The Honorable Speaker. Continuation okay जालो टायम जावन वचलो. दोनूच मिनटान काबार करता, थोडेच. स्पीकर सर, आरडीएचे उलयता आसतना जे गोवा बाजार हो हाडटा म्हूण सांगलेलो स्पीकर सर, तो आजून पर्यंत गोवा बाजार जाल्लो ना स्पीकर सर. तशेंच जे रुरल डेव्हलपमेंटाचे अंडर ते एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून स्कीम आसा, सो ती स्किमूय इम्प्लिमेंटेशन आजून पर्यंत जावंक ना आनी ती इम्प्लिमेंटेशन करून लोकांक, जे आमचे रुरल आसा तांकां टायमली तांकां पेमेंट मेळपाक जाय स्पीकर सर. तशेंच व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड जो आसा तो technical staff in DRDA. हे म्हाका दिसता मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवपाक जाय की केन्ना पर्यंत ते स्टाफ येतले. आयज एश्युरन्स अलॉंग विथ सीएमानूय सांगूंक जाय की केन्ना पर्यंत, की आजून पर्यंत स्टाफ येयल्ले ना. सो केन्ना ना, मात केन्ना येतले म्हटल्यार आजून पर्यंत जावंक ना, बट परत डिले जातले. एसेंब्ली सेशना पयलू तर आमकां हें जाय, नोटिफिकेशन जाय की केन्ना स्टाफ आमकां डिप्लॉय जातले, नाजाल्यार दुसऱ्यांक तरी चार्ज दिवपाक जाय स्पीकर सर. आनी एक लास्ट जो आमी हें आसा, एक विसरलो, तो म्हणजे आर्ट एंड कल्चरा हितून लायब्ररी. लायब्ररी आमच्या मतदारसंघान लायब्ररीची गरज आसा. हांव जे आमकां खंय खंय जाय पडटा त्यो हांव तुमकां दिता, मिनिस्टराक दिता, मात बेगानच्या बेगान त्यो इम्प्लिमेंट करच्यो. आनी थोडे कडेन कितें जाता, लायब्ररीन आमकां स्टाफूय जाय पडटले, सो तेजो रिक्वायरमेंट जो आसा तो मिनिस्टरा कडेन दिता. सो हें करून हांव काबार करता. Thank you speaker. Yes, Shri Premendra Shet. Speaker sir, I rise here to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, हांव आमच्या गव्हर्मेंटाचे अभिनंदन करता आनी आभार मानता, specially honourable chief minister, honourable sports minister आनी सगळे वांगडी, ज्यांच्या फुडारपणान आमच्या 37th national गेमीचें आयोजन गोंयांत सक्सेसफुली जालें. हांव स्पेशल thanks मानपाक सोदता आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराचे, ज्यांच्यानी टायर्डलेसली ह्या पिरियडान काम केलें. तेंचे सगळे प्रेजेन्स जे आसतालें ते प्रत्येक ग्रावंडाचेर तेंचें प्रेजेन्स आसतालें. हेका लागून जे तेंच्यांनी कश्ट केलां, तेका लागून आमच्या गोंयकारांचें नांव खूब उंचावलेलें आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, तुमकां याद आसतली, तुमी जेन्ना 2012न स्पोर्ट्स मिनिस्टर आहले तेन्ना आमच्या मये मतदारसंघात तीन जीएफडीसीची सेंटरां सुरू जाल्लीं आनी आयज हे फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिलान जे भुरगे आमचे तयार जाल्ले आसा, भितून जे भुरग्यांनी आपले ह्या फुटबॉल कॅरियरान जे उच्चांक गांठले, तितून आमकां मयेकारांक खूब नामना जोडलेली आसा स्पीकर सर. हितून हर्ष पत्रे जो एज ग्रुपान आमच्या इंडियन टिमीक खेळ्ळो, तसोच अमय मोरजकर होय बी आतां हे दोगूय प्लेयर आमचे बेंगलोर एफसीक खेळटा. तशेंच एक 19 इयर गर्ल जे आतां आमचे सिमरान दीपक नार्वेकर हे चली सेजा गोवा क्लबाक खेळोन संतोष ट्रॉफीक आतां तेंच्यांनी रिप्रेजेंट केलें. स्पीकर सर, जशें फुटबॉल मळाचेर आसात, तशेंच आमच्या मये मतदारसंघान राम धावस्करा सारको प्लेयर जो व्हॉलीबॉल, बीच व्हॉलीबॉल आमच्या इंडियन टिमीक खेळटा. तशेंच स्पीकर सर, आमच्या मया मतदारसंघातल्या पैरा हायस्कुलाची भुरगीं, तेचें नांव आसा यश नायक आनी वैष्णवी वडार, ही दोन भुरगीं हालींच जाल्लेल्या पेंथलॉन ह्या मॉडर्न पेंथलॉटॉन ह्या इव्हेंटान पार्टिसिपेट जावन आमकां आमच्या क्लबाक तेंच्यांनी आनी आमच्या पैरा हायस्कुलाक तशें मये मतदारसंघाक तेंच्यांनी नामना जोडलेली आसा स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर, जीएफडीसीची सेंटरां जालीं आनी आयज बरे तरेन चल्ल्या, हेका लागून हांव ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराचे हांव आभार मानता. स्पीकर सर, दत्ताराम गांवकर हो आमचो एक शिरगांवचो फुटबॉलपटू, हेणी सुद्दां, शिरगांवचो भुरगो, ह्या भुरग्यान संतोष ट्रॉफीक रिप्रेजेंट केल्लें आसा गोंयच्या टिमीनसून, म्हूण तेजेंय हांव अभिनंदन करता. स्पीकर सर, अशे जायते 25 पेक्षा जास्त फुटबॉल प्लेयर आमच्या मये मतदारसंघांसून प्रोफेशनल क्लबांक आयज खेळत आहा. स्पीकर सर, जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां तुमच्या टायमार दिल्ल्या बद्दल तुमचे हांव आभार मानता. स्पीकर सर, तुमच्या टायमार तीन आमचे फुटबॉल ग्रावंड डेवलप जाल्ले. आनी थोडीशी आतां इन्फ्रास्ट्रक्चराची जी गरज आसा ती पुराय करपाचें काम आमचे ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर करता, तेंचेय हांव आभार मानता. आमच्या चोडण चेमेरन ग्रावंडाचें काम चालू आसा, तशेंच केळबाय ग्रावंडाचें काम चालू आसा. स्पिकर सर, थोडीशी जी कमतरता आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंटान, थोडेशी जी कमतरता आसा ती पुराय करतले अशें हांव ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता. जे आमकां जीएफडीसी सेंटराचेर जे स्टाफ आसता, जे कोचीस आसता आनी स्टाफ आसता, तेंची स्पिकर सर सॅलरी तांकां टायमली मेळना. म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या सरकारा कडेन, हेंची सॅलरी टायमार दिवची. तशेंच जे भुरगे कोचिंग घेता तांकां जे थोडेशे कितें रिफ्रेशमेंट मेळटा, ते रिफ्रेशमेंट मेळपाकूय थोडोसो टायम लागता स्पिकर सर. म्हणून हें सुद्दां स्पिकर सर आमच्या सरकारान बरे तरेन हें एरेंजमेंट करचें अशी हांव विनंती करता स्पिकर सर. जो इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियम आमच्या मये मतदारसंघाच्या वन मावळंग्या ह्या भागान येवपाचो आहा स्पिकर सर, 2015न 2,94,000 स्क्वेअर मिटर जागा गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान घेतलेली आनी तिजो स्टेटस हांवें आमच्या स्पोर्ट्स डायरेक्टर्स ऑफ स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेर्स ह्या डिपार्टमेंटा कडेन मागलेलो. म्हाका खात्री आसा स्पिकर सर, जो स्टेटस असो आसा की हो स्टेडियम म्हणटा तो हांगासरूच जावपाक एक सुविस्कर जागा आसा. तर हेज्या बद्दलूय स्पिकर सर आमच्या सरकारान बेगीतल्या बेगीन निर्णय घेवचो आनी हो स्टेडियम वन मावळग्या कुडचिऱ्या हांगासर जातलो अशें एक प्रॉमीस करचें स्पिकर सर. आरडीएचेर उलयता आसतना स्पिकर सर, ह्युमन एम्पावरमेंट करपाक लागून आमचें आरडीए डिपार्टमेंट खूब काम करीत आसा. जशें गांवांत डेवलपमेंट जावपाक जाय, रुरल एरियेन जशें डेवलपमेंट जावपाक जाय, तशेंच आयज आमचें सरकार ह्युमन डेवलपमेंट, ह्युमन एम्पावरमेंट करपाक लागून हें आरडीए डिपार्टमेंट खासा करून प्रयत्न करीत आसा. म्हाजी मागणी आहा स्पिकर सर, जे मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा येवजण जी आसा ही येवजण मोठ्या प्रमाणान राबोवची, जेणे करून जे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे हितून एनरोल आहा भितून नवे आनीक एनरोलमेंट करून घेवचे, जेणे करून सगळ्या महिला भगिनींक आमच्या रोजगार मेळोंक शकता. Speaker sir, cluster level federation म्हणून जें केलां आमच्या सरकारान बिजनस डेवलपमेंट प्लॅन करून, म्हणजे हो एक बिजनस डेवलपमेंट प्लॅन सक्सेस जालो जाल्यार आमच्या ह्युमन एम्पावरमेंट जावपाक लागून खूब मदत जातली स्पिकर सर. जास्तीन जास्त 1000 ते 1500 सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो इनवॉल्वमेंट आसा. अशा ह्या सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मदत मेळना सारकी ही एक क्लस्टर लेवल फेडरेशन हें जावपाक जाय स्पिकर सर. हांव मागता सरकारा कडेन हें बेगींतल्या बेगीन करचें. तशेंच speaker sir, art and culture demand number 43चेर उलयता आसतना आमचे गोंयचे आनी भारतीय संस्कृतीचे दायज राखपी आमचें हें डिपार्टमेंट, हांव अभिनंदन करता आमचे आर्ट अँड कल्चर आनी स्पोर्ट्स आनी यूथ अफेयर ह्या खात्याचे मंत्री माननीय श्री गोविंदजी गावडेचे, ज्यांच्यानी पुराय आपल्या ह्या 2 वर्साच्या कालावधीन गोंयचें जें कल्चर राखून दवरपाचें काम वेवस्थीत रित्या केल्लें आसा. आनी हेका लागून जे आमचे कल्चरल एक्टिविटीज गोंयांत जाता, हेका लागून सुद्दां आमच्या गोंयचें नांव भारत देशांत खूब प्रमाणांत गाजत आसा. स्पिकर सर, ह्या खात्याचे जे हेल्प आमच्या कल्चरल एसोसिएशनाक जें मेळटा, जे आमच्या सबंद गोंयचे जे कल्चरल एसोसिएशन आसता, आपली सांस्कृतीक मळाचेर जे कार्यक्रम जाता दर वर्षी, हे वेगळ्या वेगळ्या एसोसिएशनाक तेंच्यांनी जे वेगळ्या वेगळ्या माध्यमांसून जे हेल्प करता ते खूब स्तुती करी सारकें आहा. स्पिकर सर, आमच्या गोंयांतले जे सिनियर आर्टिस्ट आसा तांकां जें मानधन मेळटा हें आमच्या सरकारान चालू दवरल्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करता, आभार मानता. स्पिकर सर, थोडीशी जी विनंती आसा की हें जें मानधन आसा तें वेळोवेळी मेळचें आनी जे आमच्या कलाकारांक, नवे कलाकार कोण जे तयार जाता तांकां हें साहित्य जें आमकां म्युजिकल आयटम्स आमकां दिताले आर्ट अँड कल्चर ह्या डिपार्टमेंटांसून, हें सुद्दां दिवपाक लागून वेळोवेळी प्रयत्न करचे अशें स्पिकर सर मागता. स्पिकर सर, मयान खुबशी जागा अशी आसा, जशें खेळा मळाचेर आमचे खुबशे लोकांचे, हांवें आतां आमचे होनहार फुटबॉल प्लेटू तशेंच व्हॉलीबॉल प्लेयर सगळ्यांची नांवां घेतली. तशीच ज्या जाग्याचेर इतले इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप जावपाक जाय, इतले जर प्लेयर्स सगळे हांगासर उत्पन्न जावपाची जी क्षमता आसा जाल्यार थंयसर त्या प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चरूय डेवलपमेंट करून दिवचें सरकारान अशें हांव मागता. तर ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन मागता हांव, आमच्या नार्व्या गांवचो जो प्रलंबीत ग्रावंडाचो जो प्रश्न आसा तो म्हाका खबर आसा, हांव हेजेर फॉलोअपूय करीत आसा आनी ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरान म्हाका एश्युअर केल्लें आसा की ह्या फावटी तो ग्रावंड आमी पूर्ण करून दितले. हांव नार्वेचो ग्रावंड करपाक लागून हांव परत एकदां सुचना करता. तशेंच स्पिकर सर, मये गांवान अशी अनेक अशी ठिकाणां आसा ज्या जाग्याचेर आमी सांस्कृतीक मळाचेर कला भवन जें आमच्या मये मतदारसंघात हांगासर ना, उपलब्धता खूब आहा जाग्याची. हांव ऑनरेबल सीएमा कडेन उलोवन तुमकां जागा उपलब्ध करून दिता स्पिकर सर. तेन्ना तुमी ह्या खात्या मार्फत आमच्या ह्या गांवान मये मतदारसंघान कला भवन जावचें अशी विनंती करता आनी थांबता. Thank you speaker sir. Yes, Shri Krishna Talkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, आज सगळ्यांनीच आमचे मंत्री गोविंदबाब गावडे हांचें अभिनंदन केलें, नॅशनल गेम्स ऑर्गनायज सक्सेसफुली केल्यो म्हणून. आनी तातूंत भितर हांवूय फाटीं रावपाना, कित्याक पयले फावटी सगळ्या गोंयकारांक आज नॅशनल गेम्स पळोवपाक मेळ्ळो, नॅशनल प्लेयर्स पळोवपाक मेळ्ळे, थंय ग्रावंडार जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो पळोवपाक मेळ्ळो. आनी हें सगळें करता आसतना तो सक्सेसफुली ऑर्गनायज करप आनी दीस रात म्हाका दिसता मंत्री आमी सगळे खंयच्या जाल्यार खंयच्या रुपान आज ग्रावंडान पावताले, मॅडल दिवपाक पावताले ना जाल्यार आनी कित्याक पावताले. आनी प्रत्येक टायमाक आमकां मंत्री थंय आपूण पर्सनली सगळें सुपरवायज, बाबा जेवण पावलां की ना, कोणाक खंय त्रास आसा हें सगळें पळयतालो. सो त्या खातीर हांव सगळे गोंयकारांचें मान ताट केल्ल्या बद्दल मंत्री गोविंदबाब गावडे हांचें हांव अभिनंदन करतां. अभिनंदन करता आसतना सर, म्हाका वास्को तिलक मैदाना कडेन हांव हें घेता. आज वास्को तिलक मैदान हो सगळ्यान एक बऱ्यांतलो बरो ग्रावंड वास्को भितर आसा. नॅशनल गेम्स थंय जातात, बऱ्यो बऱ्यो फुटबॉल टिम्स थंय प्रॅक्टीस करतात. पूण एकूच मनाक खटकता की आज जेन्ना सरकार स्पोर्ट्सा खातीर इतलो फुडाकार घेता, मंत्री पर्सनल एटेंशन घेता, पूण आमच्या भुरग्यांक सपोज खंय खेळपाक जाय जाल्यार तांकां ग्रावंड ना. आज वास्को एक कॉम्प्रेस जायत वता, म्हणजे एकूच ग्रावंड सोडलें जाल्यार कांयच ना. वास्कोच कित्याक तर सगळ्या कडेन जे ग्रावंड्स आसा, हांव मंत्र्या कडेन मागता, आज जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी उबो करता, आमी म्हणटात की आमचे गोंयचे भुरगे वयर सरपाक जाय म्हणून, ते सरपाक जाय जाल्यार तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय सर. ते प्रोत्साहन दितलो जाल्यार तांकां ग्रावंड एवेलेबल करून दिवपाक जाय. आनी हे ग्रावंड आमी सगळे इतले सुंदर बांदिल्ले आसतना ते अशेंच वाया वचचे परस कितेंय कंडिशनां घालून तांकां, बाबा हे ग्रावंड इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचे आसा, तेन्ना तांकां कितें कंडिशन्स घालून बाबा तुमी वापरता आसतना हें हें करपाना, कितें गैर ताजो वापर करपाना, हें सांगून म्हाका दिसता ह्या आमच्या गोंयकारांतल्या सगळ्या भुरग्यांक, स्कुलांक, स्पोर्ट्स एसोसिएशन नाजाल्यार कल्चरल क्लब्स खंयचेय आसा तांकां हे ग्रावंड एवेलेबल करून मंत्र्यान दिवचो, जाणें करून स्पोर्टींग एक्टिविटी गोंयांत बरी फुलतली. त्याच तिलक मैदानाचेर थोडे रिपेर करपाची गरज आसा. फाटल्यान मंत्र्यान खबर आसा ताजो एस्टिमेटूय जाला, तो बेगींतल्या बेगीन रिपेर करचो ही मागणी करता. वास्कोकारांचो सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रोजेक्ट म्हणटा तो एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स वास्कोचो, तेंय बी पूर्णत्वा कडेन आमची पावल्या, म्हाका दिसता टेंडरींग स्टेजीचेर पावल्या. आनी पयले फावटी आमी अशें पळयतात की मंत्री आमदाराक फोन करून सांगता की तुजो प्रोजेक्ट हांगा पावला म्हणून, तुजो हें आमी पावला, आमी फॉलोअप करता, तो आमचो प्रोजेक्ट म्हणटकूच आमी करताच. पूण पयले फावटी आमकां दिसून येता की खंय तरी मंत्री आपूण फॉलोअप करता. आनी आज खरें आमी ऑनरेबल सी एमा बरोबर बसून तो फायनलायजूय करपा आशिल्लें, पुणून म्हाका दिसता फाल्यांक पडटलें. पुणून हांव देव बरें करूं म्हणटा की हो प्रोजेक्ट मागीर तांचें कॉन्फिडन्स आमकां बसून दिवप, आमकां भंय दिसता. आमी सगळे first time M L A sir, आनी फर्स्ट टायम एम एल एक मातसो धीर दिवचो पडटा आमकां, कित्याक आमी वास्कोकारांक खुबशीं आस्वासनां दिल्या आनी ती पुर्तता करपा खातीर टॅक्निकल निटिग्रिटी आसता त्यो आमकां एक एकदां कळना. पूण मंत्री जेन्ना फाटल्यान आसता, मुख्यमंत्री जेन्ना फाटल्यान आसता, तेन्ना हें सगळें सहजपणान घडून येता. आनी असो मंत्र्याचो सपोर्ट आमकां आसा, त्या खातीर तांचें अभिनंदन करता. एम पी टी ग्रावंड आमचो वास्कोचो, हांगा म्हाका दिसता सगळ्यान इंटरनॅशनल मॅच, नॅशनल मॅचीस म्हणजे रणजी ट्रॉफी सुरवात आमच्या गोंयान जाली जाल्यार ती हांगच्यान जाली, एम पी टी ग्रावंडा वयल्यान. म्हणजे मोठे मोठे प्लेयर, तुमी इंडियेचे जितले प्लेयर्स आसा क्रिकेटींग प्लेयर्स ते एम पी टी ग्रावंडार खेळ्ळा. आनी येदो मोठो आनी प्रशस्त ग्रावंड थंय आसा, आज तो एम पी टीच्या ताब्यान आसा आनी तो आज एम पी टी ट्रक यार्ड करपाक सोदता. हें म्हाका दिसता सर वास्कोकारांचेर इनजस्टीस जातली. तो सपोज ग्रावंड सपोज आनी कित्याक वापरत जाल्यार म्हाका वास्कोकार म्हाका दिसता वायट तर धरतले, पूण हें खपोवनूय घेवचें ना. सो त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता, तुमी एमपीए कडेन उलोवन तांचे कडल्यान तो ग्रावंड आमकां मेळोवन दिवचो. आज जीसीए नाल्यार खंयचेय एसोसिएशन पसून तो ग्रावंड मेनटेन करपाक रेडी आसा. तेन्ना फक्त गव्हर्मेंटाचें इंटरवेन्शन जाय, जाणें करून आमच्या मुरगांव तालुक्यांतल्या भुरग्यांक खेळपा खातीर हे 2 ग्रावंड मेळटले. आनी भुरगे ग्रावंडार आशिल्ले चड बरे, मोबायलार आशिल्ले बरें न्ही. आनी आयच्या दिसांनी तुमी पळयले जाल्यार भुरगे चडशे आमी मोबायलाचेरूच पळयता, तांचीय कितें चूक आसा. आमचे कडेन ग्रावंडूच आसा आनी आमी खेळूंक दिना जाल्यार तें आमी आमी तांचें चिंतपा जाय. त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागता की इमिडिएटली तुमी जाता जाल्यार ऑन प्रायोरिटी एमपीए कडेन उलोवन तो ग्रावंड आमकां मुरगांवकारांक दिवपाचो प्रयत्न करचो. ओदोळूच कोणें म्हणलें की आज आमच्या भुरग्यांक स्कूल लेवलाचेरूच तांकां टॅप करपाची गरज आसा म्हणून. ते टॅप करता आसतना स्कुलांक ज्यो जाय त्यो किट्स परत एकदां दिवपाची गरज आसा. परत एकदां तांचे भितरलो कोण बरो हें आसा ताजे भितर आयडेंटिफिकेशन करपूय गरज आसा. आनी हें सगळें पयलीं सरकार करताली आनी म्हाका दिसता अजून आज सांगतकूच म्हाका दिसता आमचे डिमांड मंत्री केन्नाच ना म्हणचो ना. आनी त्या खातीर तुमी हें करचें अशें हांव मागणी मागता. स्पोर्ट्साचें आनी एकूच पॉयंट उलयता स्पिकर सर, आज बॉडी बिल्डींग, पावर लिफ्टींग आनी वेट लिफ्टींग हे तिनूय स्पोर्ट्स अशे आसा स्पिकर सर की तांकां म्हणजे तो स्पोर्ट जे आमचे बॉडी बिल्डर्स खेळटात नाजाल्यार आपली बॉडी दाखयतात, आपलें हें करता, ते एक पॅशना खातीर करता. तो स्पोर्ट्स जितो दवरपाक करता, ते आपली आर्ट दाखोवपाक करता. एक बॉडी करप पसून is not joke, आमकां तें दिसता मातशें बॉडी करप म्हणून, पूण एका एसोसिएशनाचो हांवूय प्रेजिडेंट आसा आनी ते बॉडी बिल्डर्स, पावर लिफ्टर्स आनी हे वेट लिफ्टर्स कितें त्रास काडटा तो आमकां खबर आसा. म्हणजे 3-3, 4-4 दीस कॉम्पिटिशन आसलें जाल्यार उदक पसून पिना, उदकाचो एक थेंब पिना आसतना हे बॉडी बिल्डर्स आपली बॉडी दाखयतात. आमकां 15 मिनटां जर स्पिकर जर उदक एक घोट पिना जाल्यार आमकां त्रास जाता. आनी हे बॉडी बिल्डर्स 3-3 दीस हें आसतना उदक पिना आनी ते आपली कला लोकां मुखार दाखयता. तांचे खातीर कितें तरी एक एक्स्ट्रा करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. आज ह्या तिनूय हातून धरा तुमी, आज आमचे भुरगे नॅशनल लेवलाचेर पावला. हालींच जे नॅशनल बॉडी बिल्डींग कॉम्पिटिशन जालो तातूंत वास्कोचोच एक भुरगो शुभम तेंडुलकार हो 5व्या स्पॉटार आयलो. हें कितें दाखयता, आज हांगा आमचे जे भायर हांगा पुलिसाचे स्टाफ आसा, आमचे PSOs आसा, तातूंत भितर विदेश कवळेकर आसा, केपेचोच आमचो नेवेद शेटकर आसा, तशेंच गौरीश किर्लेकर आसा. हे सगळे एक बऱ्यांतले बरे बॉडी बिल्डर्स. नेवेद शेटकर तर आतां प्रोफेशनल खेळपाक लागला. हे सगळ्यांक प्रोत्साहन दिवपाची गरज आसा, तांकां फुडें काडपाची गरज आसा आनी तांच्या खातीर तांकां खंय तरी तांचीय सेक्युरिटी पळोवपाची गरज आसा. आज बॉडी बिल्डिंगाचेर उलयता आसतना हांव तांकां स्पिकर सर तांचे 30 ते 35 वर्सां पर्यंत ते बॉडी बिल्डींग करता, ताज्या मागीर तांकां कांय स्कोप दिसना. म्हणून लोक कितें करता, मातशे 1-2 वर्सां 3-5 वर्सां मॅक्झिमम करता आनी सोडून दिता. ते तशें ताणें करचें न्ही म्हणून सरकारान कितें तरी आज जसो विदेश किनळेकार, म्हणजे हांव सदांच येता आसतना तो भायर आमकां दार हें करपा आसता तेन्ना इतलो बरो बॉडी बिल्डर आज ताका गव्हर्मेंटान जसो घेतला तशेंच ह्या स्पोर्ट्समॅनांक जे तिनूय फिल्डान आसा, वेट लिफ्टींग जावं, बॉडी बिल्डींग जावं, जाल्यार हें जावं, पावर लिफ्टींग, हातूंतले सपोज आमी तांकां एक जॉब सेक्युरिटी म्हणून कितेंय दिली जाल्यार म्हाका दिसता तेय तितले उमेदीन काम करतले, गोंयचें नांव, आमच्या भारताचें नांव वयर काडपाक बॉडी बिल्डींग करतले आनी ते तुमी करतले हें म्हाका दिसता. आनी ताज्या खातीर हें सगळें हांवें थोडीं नांवां घेतल्या, नेवेद शेटकर बी आमी पळयतात की जरी तो आतां गोंयान खेळना जालो पूण तो आतां प्रोफेशनल, म्हणजे प्रोफेशनल जाला, ऑल इंडिया लेवलाचेर तो वता, एक बरो बॉडी बिल्डर म्हूण ताजी नामना आसा. गौरीश किनळेकर हे सगळे बरे, हांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय. आनी अशेंच खुबशे जाण आसा, इवन आमचे गोंयचे जे कोचीज आसा तेय बी बरें काम करता. म्हणजे सगळेच पॅशनान, कोण पगारा खातीर तर काम करतात पुणून एक आनी एक्स्ट्रा एफर्ट जो आसा हे सगळे कोचीज आमच्या भुरग्यां खातीर घालता. आनी त्या खातीर ह्या हांकां सगळ्यांक प्रोत्साहन दिवप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा. आनी तो आमचो मंत्री येतलो, कित्याक मंत्री स्वता स्पोर्ट्समॅन आसा, स्पोर्ट्समॅनाचें कितें दुखणें आसा हें तांचे शिवाय आनी बरें कोणाक कळटलें अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर हे तुमी आमच्यो मागण्यो मान्य करतल्यो अशें दिसता. गव्हर्मेंट जिम्स जे आसा, ऑनरेबल मिनिस्टराच्या नजरेक हाडून दिता की गव्हर्मेंट जिम्सांनी जे इक्विपमेंट्स आसा ते ओल्ड इक्विपमेंट्स आसा, तांकां अपग्रेड करपाची गरज आसा. नवे मॅकनायज्ड सगळे जिमाचे जे इक्विपमेंट्स आसात ते करपाची गरज आसा, जाणें करून आमचे जे तरणाटे बॉडी बिल्डिंगाक आतां वतात तांकां एक प्रोत्साहन मेळटलें म्हणून. स्पिकर सर, अशें खुबश्यो मागण्यो आसा पूण ह्यो प्रामुख्यान मागण्यो आशिल्ल्यो. Speaker sir, हाजेर उलयता आसतना, कला आर्ट एंड कल्चराचेर उलयता आसतना मंत्र्याक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. आमचें वास्को रविंद्र भवन 2 वर्सां कोविडा मागीर अरावंड 2-3 वर्सां बंद आशिल्लें. वास्को म्हणजे मुरगांव तालुक्यांतलें रविंद्र भवन बायणा बिचाचेर आसा आनी बायणा बिचाचेर आशिल्ल्या कारणान खाऱ्या पाण्याचें उदक तांकां लागून तें परत परत ताजे एसी प्लांट ताजे डॅमेज जाताले. मंत्र्याच्या फाटल्यान तर आमी लागले, पूण मंत्र्यान आमचें रोखडेंच मागणें मान्य करून आज तो आमचो जो रविंद्र भवनाचो हॉल आसा, तो आमकां आज एसी फूल लागून वेवस्थीत ऑपरेशनल आसा. त्या खातीर हांव मंत्र्याचें देव बरें करूं म्हणटा. मंत्र्याक इतलीच सुचोवणा करता, थोडे आमचे स्टाफ थंय कमी आसा, ते थोडे आमकां स्टाफ दिवचे. तांचें जें फंडींग आसा, तांकां म्हाका दिसता वर्साक अरावंड 1 कोट 60 लाख रुपया मेळटा. तातूंत भितर बरे बरे क्लासीस, आज आमचो चॅरमॅन थंय जयंत जाधव आसा आनी तो बरो काम करता, बरे प्रोग्राम्स हाडटा, लोकां खातीर बरें येवजण्यो हाडटा आनी क्लासीस दवरता, खूब कितें करत आसा. ताका हो फंड खंय तरी कमी पडटा आनी त्या खातीर तो फंडान मातशें कितें वाडोवन दिवचें अशें हांव मागतां. आनी स्पोर्ट्सान ऑनरेबल मिनिस्टराक एकूच सांगूंक सोदता की आमचे भुरगे जेन्ना नॅशनल्साक वता, ह्या कॉम्पिटिशनाक, बॉडी बिल्डींग, खंयच्याय हाका, तांचे एलावन्सीस मातशे वाडोवचे. तांकां एलावन्सीस कमी पडटा, तांकां ट्रॅवल हें करपाक तांचे पयशे कमी पडटा. सो तें वाडोवन दिलें जाल्यार आमच्या भुरग्यांक मातशें खंय तरी इल्लें हें पडटलें. नाजाल्यार एक एकदां तांकां तांच्या बोल्सांतले घालून गोंया खातीर हें करचें पडटा. इतलेंच सांगता आनी मंत्र्या कडेन एक दोन गोश्टींचेर आमकां एक एश्युरन्स दिवचें. एक तर आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, एक एमपीटीचो ग्रावंड आनी तिलक मैदान भुरग्यां खातीर आमचें ओपन करपा खातीर तांणी आमकां एक खंय तरी परवानगी दिवची, एक आश्वासन दिवचें. देव बरें करूं. श्रीमती दिव्या राणी. Speaker, sir, I rise to support the demands of the government and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 42, Sports and Youth Affairs. पयलीं हांव माननीय आमचे मुख्यमंत्री आनी माननीय स्पोर्ट्स मिनिस्टराचें अभिनंदन करता की सक्सेसफूल इम्प्लिमेंटेशन ऑफ आमचे 37 नॅशनल गेम्स आनी इतले बरे तरेन तांणी होस्ट केले व्हेरी सक्सेसफुली. आनी it was very very highly proud moment for each and every Goan की पयल्या फावटी गोंय राज्यान नॅशनल गेम्स आमकां पळोवपा मेळ्ळे, तेय बी सक्सेसफूल नॅशनल गेम्स. आनी आमचे पयल्या फावटी इतले 92 मॅडल्स आमच्या स्टेटाक मेळ्ळे आनी आमचे स्पेशली ग्रामीण भागाच्या भुरग्यांक संदी पयल्या फावटी मेळ्ळी अशे गेम्साक पार्टिसिपेट करपाक आनी to win medals and be a part of the success. Thank you, Honorable Minister, की आमच्या सत्तरी भागांतली खुबशीं भुरगीं, भुरग्यांनी भाग घेतलो ह्या फावटी. खुबशे भुरग्यांक मॅडल्स मेळ्ळे ह्या फावटी, पॅन्थलॉन जावं, लगोरी जावं. आनी ताजे आफ्टर the national games तांकां संदी मेळ्ळी आउट ऑफ इंडिया ऑल्सो वचपाक आनी थंय बी they have won medals. आनी अशें जेन्ना आमची भुरगीं, when they have this talent आनी फुडें वचपाक सोदता, की तांचे मातशे कितें अलावन्सीस आसा ते तुमी तांकां प्रोवायड करचे. When they successfully go from state level to national level, national to international, ती तर फुडें वचपाक सोदता जाल्यार तांकां थ्रू स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट बरे कोच तांकां, म्हाका दिसता बरे कोच जाय सर. कित्याक येस हे हो हे गेम्स जाले, ताजे भायर आमचे पयलीं लोकल आमची कबड्डी जी गेम आसा, आमच्या भागान, स्पेशली सत्तरी भागान बी खूब प्रॉमिनंट आसा आनी खूब बरे तरेन भुरगीं खेळटा आनी फुडें सरल्या. तांकां तर, आमच्या भुरग्यांक तर बरे कबड्डी कोच मेळ्ळे, बरे फुटबॉल कोच मेळ्ळे आमच्या गोंय राज्याच्या भुरग्यांक. कित्याक most played game in Goa is आतां फुटबॉल अमॉंगस्ट चिल्ड्रन आनी वॉलीबॉल. वॉलीबॉलय is खूब प्रसिद्ध जाला आतां गांवा गांवांनी. हांव गोंयभर पळयता आनी स्पेशली सत्तरी भागान पळयता, गांवां गांवांनी वॉलीबॉल खूब्ब भुरगीं खेळपाक लागल्या, फुटबॉल खूब्ब खेळटात. आनी आतां हे तुमी जे नवे नवे स्पोर्ट्स इंट्रोड्यूस केले, which they started playing thanks to national games, ताजे खातीर आमची भुरगीं खूब फुडें सरलीं. फक्त तांकां तर बरे पैकी तर कोच मेळ्ळे आनी बरे पैकी तर अलावन्स तर मेळ्ळो टायमली जाल्यार ती खूब फुडें सरपाक शकता. ही जी खेलो इंडिया सेंटर्स युनियन गव्हर्मेंटान सुरू केल्या, मागता की तुमी बेगीनचे बेगीन ती आमच्या प्रत्येक तालुकान आनी आमकां एक सत्तरी तालुकान हे दिवचें. कित्याक आमची खुबशीं भुरगीं स्पोर्ट्स क्षेत्रान खूब फुडें आसा, खूब खूब फुडें सरता, खूब इंट्रस्ट दाखयला. आनी तुमी तर ही तर खेलो इंडिया सेंटर्स आमचे तर सत्तरी तालुकान तर एक सुरू केले जाल्यार Along with seasoned champion athletes तर तांकां एज कोचीज आनी मेंटर्स म्हणून तुमी तर दिले आमच्या भुरग्यांक जाल्यार म्हाका दिसता when it is time for Olympics 2028, I think in India will be fully ready to face every country of the world. आनी म्हाका खात्री आसा की अंडर your leadership, माननीय मंत्र्यांक सांगपाक सोदता की you will achieve this the way you successfully conducted national games. म्हाका दिसता हे बेगींतल्या बेगीन इम्प्लिमेंट करून खेलो सेंटर्स आमच्या भुरग्यांक ही संदी दितले तुमी to come forward in all sectors of sports. आमचे जे गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सील, जीएफडीसी जी आसा, जे आमच्या सत्तरी भागान दोन आसा, एक झर्मे आनी एक वाळपय मुन्सिपालिटीन आसा. पण आतां एक वर्स जालें, the GFDC, it doesn't have a chairperson for the last one year आनी ताजे खातीर it is managed presently by the member secretary. So a chairperson is very important. We know, like, a head of any institute is very important to run that corporation or the ministry or anything very successfully. So मागता की जाता तितले बेगीन to give his a chairperson who has expertise in football, ते तर तुमी तर दिलो जाल्यार it will benefit आमचे जीएफडीसी सेंटर्स ऑल ओवर. आनी तांकां टायमली तांकां पयशे, जीएफडीसी सेंटर्सांक टायमली, म्हाका दिसता जे बजेटरी अलोकेशन केलां, what I know that I think last two financial years कमी बजेटरी प्रोविजन पाविल्लें आसा at for the GFDC centers. आनी हें तर like at least I don't know, but that is what I feel, there is a shortfall of almost like 6 crores दिसता in the last two financial years. So it is essential की GFDC center should have the required funds to ensure की तांचे जे स्पोर्टींग इक्विपमेंट आसा, ते शूज जावनी, सॉक्स जावनी, शिन गार्ड जावनी, जर्सीज जावनी, की भुरग्यां खातीर टायमली न्युट्रिशन, जे न्युट्रिशन तांकां भुरग्यांक तर मेळ्ळें, and specially in a high demanding sports like football, तांकां टायमली न्युट्रिशन जाता. ते वेंडर्स आसता, वेंडर्स जेन्ना तांकां पयशे मेळटा तेन्नाच ते सप्लाय करता to the GFDC centers. So तांकां तर टायमली तर पयशे मेळना जाल्यार हें मातशें फाटीं फुडें जाता. भुरग्यांक टायमली शूज, जर्सीज, सारके कोच ना तांकां ट्रेन करपाक. हें तर आमी तर टायमली तर प्रोवायड केलें आनी जीएफडीसी सेंटर्स सामके अप टू डेट गेलीं जाल्यार इनबॉर्न जो टॅलंट आसा, आनी I think it is genetic आमच्या गोंयच्या भुरग्यांनी फॉर फुटबॉल, तांकां तर बरे पैकी ट्रेनींग केलें, they can reach any tomorrow, ISL आसुनी की नॅशनल लेवल गेम आसुनी की इंटरनॅशनल स्पोर्ट्स क्लब्स आसुनी, if we train them well, I think they can reach any level. हांव आमचे माननीय मंत्र्याचे खूब खूब आभारी आसा की आमचो स्पोर्ट्स जो ग्रावंड पर्याचो, भुमिकाचो स्पोर्ट्स ग्रावंड, तुमी रिक्वायर्ड बजेटरी प्रोविजन करून you have made the necessary provision to construct a state of the art sports complex. मागता तुमचे कडेन की जाता तितले बेगीन तो एक्सपेडायट करून, टेंडर करून आमकां आमच्या ग्रामीण भागाक पयल्या फावटी एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, आमच्या सत्तरी भागान येदो व्हडलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मेळटलो तुमचे खातीर आनी माननीय मुख्यमंत्र्या खातीर. आनी हें तर थंय आयलें जाल्यार जे ट्युरिजम नेसेसिटी आमचे हिंटरलँड ट्युरिजमाक क्रिएट करपाक जाय, आमचे एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाक जाय, बिजनस ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाक जाय, हें सगळें जावपाक शकता with the state of the art sports complex which will come at Bhumika sports ground. आनी this will boost आमचे रुरल इकॉनॉमी. सो आनी जे आमचे जे जिम्स आसा which are under SAG, मागता की तुमी ते जाता तितले बेगीन सगळे आमचे जिम्स मातशे अपग्रेड करचे. आनी जे बाकीचे धाकटे धाकटे स्पोर्ट्स ग्रावंड्स आसा under SAG which are already there in our panchayat, तांकां मातशें लक्ष घालून, आमी म्हजे नोट्स ऑलरेडी गेल्या, ते मातशे डेवलप करून एटलिस्ट ते गांवांतली भुरगीं तरी तांकां एक ग्रावंड तरी मेळटलें सारकें खेळपाक. I would like to speak on demand number 85, rural development. एक एक आमचे जे आमी म्हणटा आरडीएचे आमचे फंड्सां खातीर आमी आमच्या ग्रामीण, आमचे ग्रामीण, स्पेशली आमचे रुरल ज्यो आमच्यो पंचायती आसा, खूब डिपेंडंट आसता अंडर आरडीए हे फंड्स फॉर एक क्रिमेटोरियमा खातीर आसुनी, एक पंचायत हॉल बांदपा खातीर आसुनी, कम्युनिटी हॉल बांदपा खातीर, रिटेनिंग वॉल, पेवर्स जे ग्रामीण भागान आसता, जे खूब फावटी आमी कितें beautification of a temple also, कित्याक आमी ट्युरिजमा कडेन गेल्यार ट्युरिजम फक्त भायलें करता, ब्युटिफिकेशन करना, की मागता की थ्रू आरडीए आमची जी ब्युटिफिकेशन ऑफ जी आमची टेम्पल्स आसता आमचे ग्रामीण भागान, एक खंयचो हॉल आसुनी, हें सगळें तर तुमी अंडर आरडीए घेतलें आनी फंड्स जर टायमली प्रोवायड केले जाल्यार खूब आमचे जे डिपेंडंट आसा, वीक पंचायत आसा, इकनॉमिकली वीक आमच्यो पंचायत आमच्या ग्रामीण भागाच्यो, स्पेशली हांव I am talking for Pariem and Valpoi, which are Sattari, which are economically weak panchayats. So we are dependent on RDA, we are dependent on panchayat departments. So आमकां हे तर टायमली तर फंड्स मेळ्ळे जाल्यार हे आमचें जातलें. Thanks to your department, sir, आमकां एक आमचो एक क्रिमेटोरियम इन पिसुर्ले जावपाच्या मार्गार आसा. दोन कम्युनिटी हॉल दिले तुमी आमकां, प्लस एक renovation of a community hall and beautification of a small temple, of the premises of the temple तुमी दिले. मागता की आमची थोडी एक पांच स आनी कामां आसा की येता त्या वर्सा तुमी प्लीज, मोस्टली ती क्रिमेटोरियमाची कामां नाल्यार कम्युनिटी हॉलाची कामां, गणेश विसर्जनाची कामां जी आरडीएच्या अंडर आसा, कित्याक ताजे कितलो आमकां संस्कृतीक आनी धार्मीक इम्पॉर्टन्स आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी आमचे मनरेगा, अंडर मनरेगा सद्या जे वेजीस आसा, जे लोकांक ते वेजीस मेळटा ते it is just ₹315. मागता की बेजीक जे वेजीस आसा, at least 513, which is the minimum wage fixed by a state, ते तांकां मेळचे म्हणून हांव मागता तुमचे कडेन की एटलिस्ट आमचे रुरल लोक हे जे डेली वेजीसाचेर काम करता तांकां ही तर ते हे तर पयशे वाडोवन दिले तुमी, तांकां ताजो खूब फायदो जातलो. आनी जे आमचे स्टाफ आसा जे बरे तरेन हे मनरेगाचे सगळे पळयतात, वेदर आमचे प्रपोजल्सूय आसा अंडर मनरेगा, सात प्रपोजल्स आसा. मागता की जाता तितले बेगीन तुमी ती मातशी प्रपोजल्सूय पास करची. आनी स्पेशली हे वेजीसाचे मागता की हे 513 रुपया आमच्या लोकांक दिवचे आनी परत regularization of staff working under MNREGA, तांकांय तर मातशें रेगुलरायज तर केलें. आमचे गव्हर्मेंट ऑफ राजस्थानान हालींच रेगुलरायजेशन केलां तांच्या स्टाफाचें, who have been under more than 9 years of service. ते तर हांचो तर हांकां तर रेगुलरायज करपाक गेले, it is like a incentive for them to work better. Under प्रधानमंत्री आवास योजना तुमी लोकांक घर बांदपाक दिता. अंडर अटल आसरा, अंडर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट तेय दितात, पण अंडर यो प्रधानमंत्री योजना लोकांक 1,20,000 मेळटा, ते तर वाडोवन तर एटलिस्ट 3 ते 5 लाख तर दिले जाल्यार एक मनशाक रुरल भागान एक डिसंट घर बांदपाक संदी मेळटली. मेन तुमच्यो स्कीम आसा ती आमच्या महिला खातीर, that is National Rural Livelihood Mission scheme. हातून आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक एक 15,000 मेळटा आनी they get a loan up to 5 lakhs आनी इंट्रस्ट आसा पूण 7%. हो तर तर मातसो इंट्रस्ट कमी करून तर लोनूय वाडोवपाक तर अ, अ, मेळटा आनी जो 15 हजाराचे आसा ते 30,000 जावपाक शकता जाल्यार आमची खुबशी ग्रामीण भागाची महिला खूब फुडें सरतली आपल्या पांयाचेर उबें रावपाक, स्वयंपूर्ण जावपाक, कितें तरी बिजनेस सुरू करपाक. आनी जो आनी इंट्रस्ट जर कमी मेळ्ळो जाल्यार जास्तान जास्त दिसता म्हाका, दिसता आमची महिला फुडें सरून कितें तरी एक आपलो आपलो बिजनेस ग्रामीण भागान करपाक सोदतली आनी everybody won't run behind a government job. पण हें आनी हें it's important की हे ही ही जी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक पळय जे पयशे मेळटा ते टायमली तांकां टायम टू टायम पयशे मेळपाक जाय. प्लस हो जो लोन आसा की तांचो तर इंट्रस्ट कमी जालो जाल्यार दिसता म्हाका जास्तान जास्त आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप फुडें सरतले आनी they will avail of the loan to start their own business. 5 मिनटां, स्पीकर सर. एक मागता की there should be a resurvey of the BPL. हें कित्याक लास्ट जो बीपीएलाचो सर्वे जाल्लो, that was 2 decades back in 2002. तो आतां तर तुमी तर प्रपोजल तर मूव केलो for undertaking a new survey for preparation of a new BPL list. It will accurately reflect the current आमचो पळय जो सोशो इकनॉमिक्स एक्चुअल रियलिटी आसा ती. आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जे पयशे मेळटा, हांव तातूंत एक कल्चरल आमची पळय जी महिला आसा, खुबशी महिला आसा आमच्या ग्रामीण भागान जे फुगडी करतात, दिवली डांस करतात, घुमट आरती करतात, हे अशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा. पण तांकां हे पयशे मेळना. जे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक पळय तुमचे पयशे मेळटा, हे ग्रुपांक मेळना, कित्याक थोडी महिला are part of the self help group. So if they are part of this cultural group, तांकां हे पयशे मेळना. सो आनी these groups participate at all levels. घुमट आरती करता, आमच्या सत्तरी भागान अशे ग्रुप्स आसा, फक्त महिलाचो ग्रूप जे घुमट करता. पयले फावटी अशी आतांच फुडें सरल्या महिला घुमट करपाक. सो तांकां अशे पयशे मेळना. If your department can sanction allowances to buy तांकां इन्स्ट्रुमेंट्स, घुमट म्हणात, तबला, पेटी आनी अशें सगळें तर तांकां तर तुमी तर प्रोवायड केलें जाल्यार आनीकय महिला फुडें सरतली, ग्रूप करतली. आनी तांकां I request you to include them in the self help group, cultural self help group म्हणून तुमी तर तांकां इन्क्लूड केले आनी तांकांय बी ते 15,000 पळय तुमी दितात, ते हांव मागता तुमचे कडेन 30,000 करचे. तांकांय बी इन्क्लूड केले जाल्यार ती they will be self sufficient. ते हांगा थंय more and more people will take part in this. So मागता, म्हाका खात्री आसा तुमी हें करतले for the benefit of our ladies of our rural areas. दुसरें म्हणटा तें demand number 43, art and culture. I would like to thank honourable minister की तुमी स्वता जावन सर म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की because I brought up the topic about village libraries, की you will help me renovate and build new libraries in our area. So खूब खूब तुमचे आभार की our people are very happy की फायनली आमकां आमच्या भागान अश्यो लायब्ररी मेळटल्यो म्हणून. आनी ज्यो आमच्या 11 लायब्ररीज आसा which are run by NGOs, पण आतां under your department we will I am very happy that you are giving me three new libraries in Honda, Bhironda and Thane, and renovation of my one existing library in Keri, which is run by a NGO. आनी मागता की तुमचे कडेन ह्यो ज्यो ट्रेडिशनल लायब्ररी आसा, ह्यो ट्रेडिशनल लायब्ररी तर तुमी ट्रेडिशनल लायब्ररी बुक्सां बरोबर तर डिजिटलय लायब्ररी तुमी तर करच्यो जाल्यार डिजिटल लायब्ररी एक खूब फायदो जातलो आमच्या भुरग्यांक स्पेशली, कित्याक ई बुक्स आतां खूब इम्पॉर्टंट आसा. Everybody can't afford to go and take classes, tuitions. So ही त्या लायब्ररीन बसून हे सगळे एक्स्ट्रा क्लासीस बी ती करपाक शकता. अक्सेसिबिलिटी टू अपडेटेड जे कंटेंट आसा, जे रिक्वायरमेंट आसा आतांच्या भुरग्यांक, हें खूब गरज आसा. परत एकदां हांव रविंद्र भवनाचें उलयतां सर, कित्याक तुमकां खबर आसा इशू कितें आसा तो, lack of land. I and I requested animal husbandry to just give 20,000 square meters of land from there, because that is the ideal location for a Ravindra Bhavan, because जे तरेन आमचे लोक सत्तरी भागान आसा, जितले टॅलेंटेड लोक आसा, सगळ्यांक खबर आसा, all over Goa there are, but I will speak for Sattari, कित्याक आमचे सगळ्या दृश्टीन ड्रामा आसुनी, किर्तन आसुनी, थिएटर आसुनी, सेमिनार आसुनी, साहित्य संमेलन आसुनी, खंयची लिटररी फेस्टिवल्स, कॉम्पिटिशन, सगल्या हातून ती भाग घेतात आनी तांकां एक जागो जाय. आनी आमचे सत्तरी तालुकान there is no Ravindra Bhavan as yet. So मागता की तुमी तर मातशें परस्यू करून तर हें म्हाका दिवपाक पावले जाल्यार our people of Sattari will be highly obliged. आनी म्हाका खात्री आसा की कशेय भशेन तुमी एक लँडाचो इशू मातसो तर रिजॉल्व करून with honourable Chief Minister and honourable Minister of Animal Husbandry आमकां हो तर जागो दिवन मातशें एक रविंद्र भवन for Sattari taluka will be highly obliged, Speaker sir. आनी once again I want to congratulate honourable minister for a very very successful 37 national games. खूब खूब अभिनंदन तुमचें आनी सरकाराचें आनी thank you very much once again for giving Sattari all the support in RDA and specially sports department. आनी असोच तुमचें सहकार्य सदांच आसचें. Thank you speaker sir. माननीय आमदार आंतोनियो वास. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, पयलें सद्याक हांव आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक हांव ऑरेंज कार्डांत देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक जी नॅशनल गेम गोंयांत जाली आनी बरे तरेन ताणें ही जो नॅशनल गेम दाखयली आनी खरेंच सगळ्यांनी तो यंग मिनिस्टर आसा आनी ताणें बरें करून दाखयलां. हांव ताका काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमची जी कोर्ताली विलेज आसा, थंयसर एक आमची कोर्ताली लँड आसा, कोर्ताली कोमदार लँड आसा. हांगासर आमकां एक ग्रावंड ना. हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा लागीं, जाता जाल्यार आमचे कोर्ताली जो कोमदार लँड आसा तातूंत आमकां लँड एक्वायर करून आमकां एक ग्रावंड दिवचो. तसोच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जावं कोर्ताली कोमदार, जावं केलोसी कोमदार, जावं सांकवाळ कोमदार, ही भरपूर हांगासर आमचे लँड आसा. हांगासर आमकां एक जाता जाल्यार इंडोर स्टेडियम आमकां करून दिवचो, हें म्हजी मागणी आसा. तशेंच स्पिकर सर, गोवोरमेंटान जे आमचे गोवोरमेंट जे आमची गोवोरमेंटान जाता ते भाशेन जे आमचे इस्कोला भुरग्यांक, जे आमची इस्कोलाची भुरगीं आसा, आयज आमकां स्पोर्ट्सान अपकमींग येतले जाल्यार ट्रेनींग तांकां मास्ट आनी ट्रेनींग दितलो जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळे इस्कोला भुरग्यांक एक ग्रांट्स आमकां एक्स्ट्रा तांकां भुरग्यांक दिवपाक जाय. हांव मागता, जाता जाल्यार आमचे ते इस्कोला भुरग्यांक ग्रांट दिले जाल्यार आमकां ट्रेनींग करून पळय आमची भुरगीं वयर येवपाक शकता, टॉप लेवलाचेर येवपाक शकता. तशेंच स्पिकर सर, आमी सांकवाडे उपासनगर हांगासर एक ग्रावंड आसा आनी भरपूर आमचे भुरगे क्रिकेट, फुटबॉल बी खेळतात. हो डेवलप करपाचो गरज आसा. तशेंच स्पिकर सर, आमचो वेलसांव जो ग्रावंड आसा, हो कितलीं वर्सां जालो हो ग्रावंड आसा, पूण तेचें मेंटेनन्स सारकें ना. हांव मागता, जाता तितले बेगीन हो ताचो मेंटेनन्स करून जे आमचे तो स्टाफ आसा, टू एमटीएस स्टाफ आसा, ताकाय तुमी वाडोवचे आनी हो ग्रावंड बरो मेंटेन करूं म्हणून हांव मागता. तशेंच स्पिकर सर, आमचे जे कांसावलीचो कॉम्प्लेक्स आसा, हांगासर आमचे रुम्स आसा, शॉप्स आसा. ही कितलीं वर्सां जालीं हो जे कॉम्प्लेक्स कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा, पूण आजून पासून ते ओनरशीप हो रेंटाक आजून दिवंक ना. जाता तितले बेगीन हांव सरा लागीं मागता, तुमी हो इनिशिएटीव घेवन हें जाता ते भशेन प्रॉब्लम आमचें सॉल्व करपाक. तशेंच हांव मागता, आमचे जे स्पोर्ट्स किट्स जे कितें आमकां तुमी दिलां तें तेजेनूय एक डबल करचें, अशें म्हजें मागणें आसा. तशेंच स्पिकर सर, आमचे आमचे जावं under 13, under 14, under 15 ही आमचे गेमी चलता. तशें आमचे क्लब आसा, तशेंच आमचे प्रोफेशनल गेमूय आसा. आनी प्रोफेशनल गेम उलयता आसतना म्हजी एक गेम आसा, एक कोर्ताली विलेजीस, आनी ही आमचे प्रोफेशनल लिगेक खेळटा. जेन्ना आमी पुलीस कप तिकून आमी फायनल जिखलेले आसा, पूण आमकां कितें आसता, आमच्या क्लबाक आमकां खबर आसा, जे क्लब आसा तांकां भरपूर डिफिकल्ट जाता फायनान्शियली. आमी भरपूर जे क्लब आसा ते वीक आसा. आमचे हांव मागता आमचे गोवोरमेंटा लागीं, कितेंय तर तांकां फायनान्शियली दिवन जावन आमचे ह्यो नॅशनल, सॉरी, आमचे प्रोफेशनल ज्यो लिग आसा तांकां हेल्प करचें म्हणून हांव सरा लागीं मागता. तशेंच आम डिमांड नंबर 85 हाचेर उलयता आसतना आरडी, हांव आमच्या मिनिस्टर कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें आमच्या कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन सद्याक आमची ऑलरेडी इनॉग्रेशन जाल्लें आसा, पूण आजून तेजी ऑर्डर दिवंक ना सर. जो मिनी जॉगर पार्क जो उपासनगर जो आमचो ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा, जाता तितले बेगीन तो करून दिवचो. तसोच आमचे डेवलपमेंट स्प्रींग बिहायंड मस्जीद कुणसुआ कोरताली, होवूय अंडर प्रोसेस आसा, जाता तितले बेगीन तुवें आमकां तो करून दिवचो. तशेंच रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ हिंदू क्रिटेरियम सुत्रान, हो ऑलरेडी 50 लॅक्साचो एस्टिमेट बी जालो आसा, टेंडर जालो आसा, तो जाता तितले बेगीन तुवें ती ऑर्डर दिवची म्हणून हांव मागता. तशेंच art and culture, demand 43. Speaker sir, आमचे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुवें जाता जाल्यार आमचो एक लोकोत्सव जे कोट्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां भुरग्यांक जाय, कितें आमचे भुरगे जे हितून एक्टीव आसा, जावं आर्टिस्ट जावं सिंगर बी भरपूर आसा, तुवें आमकां एक लोकोत्सव करून दिवचो. तशेंच एक आमचो लास्ट सांगपाचें म्हणल्यार काला, जे काला भवन आसा, जे कला भवनाक आमचो आतां सद्या इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज म्हणून आमी स्टार्ट केल्ली आसा, पूण तेणी ऑडिटोरियम आसा, तो ऑडिटोरियम म्हाका दिसता आमच्या मुरमुगांव तालुको कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी आमचे जे भुरग्यांक ते एक्टिव कितें पार्ट घेतलो जाल्यार प्ले बी कितें करतलो जाल्यार आमकां ऑडिटोरियम ना. हांव हांव मागता जाता तितले बेगीन हो स्टेडियम आमकां इनॉग्रेशन करून दिवचो. Thank you. माननीय आमदार Nilesh Cabral. Speaker sir, I rise to speak on the demands placed on today's table agenda and support the same and oppose the cut motion. Speaker sir, I will start with RDA, I think which is very close to Honorable Minister. And I have in the past, हांवें ऑलरेडी तरी याद केला की आमचे शेल्डर क्लस्टर म्हूण RDA मार्फत घेतलेलो, आतां तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम, ती स्कीम आतां बंद पडल्या. तो प्रोजेक्ट कंप्लीट जायना, तो स्टेट गव्हर्मेंटान कंप्लीट करून तो कंप्लीट करचो, कित्याक you see तेजे तेजे टायमार न्ही, तो टायमार दिवना, वेरियस रिजन दिवना, पूण ते आतां फुडें कंप्लीट करपाक जाय. आज सगळे शेडले तो ग्रावंड घेतलो तो पाड पडलो आसा, ताका आनी करपाक जाल्यार करून कंप्लीट करपाक जाय थ्रू RDA fund. हें मातशें परतून म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान प्रॉमीस केला की हें जातरी येतलो स्वता आनी तो क्लस्टर कंप्लीट करून आमकां दितलो. स्पिकर सर, तेणें प्रोजेक्ट आमकां 2 घे म्हणटले, आतां वर्साक 2 5 वर्साक 2 तें सांगू ना, कित्याक म्हजे आतां 2.5 वर्सां जालीं मिनिस्टराक, म्हजे 2ूच प्रोजेक्ट आजुनूय कंप्लीट जावना. सो हेजेर मातशें कित्याक आमी 2 आमचे पंचायत भाग आहा, एक पंचायतीचो इनकम 3 लाख वर्साक आनी ते पंचायतीक कांयच करूंक मेळना, तर तूं RDAन तांकां दिवपाक जाय सपोर्ट, नाल्यार कशें जातलें स्पिकर सर. सो अशें मातशें बाकीचे सगळे सांगता इतलें केलें तितलें केलें, म्हजें कितें रागार काय कितें पयलीं विचारपाक जाय. सो हे प्रोजेक्ट जे आसा आमचे शेल्ड्यान आसोल्डा पंचायतीन मातशें हे वर्साक तरी एक 6 6 5 4 4 4 5 5 घेवचे, so that they can complete in next 2.5 वर्सां. स्पिकर सर, स्पिकर सर, आज उलयता तेन्ना सेंट्रल क्रिमेटोरियम जे आमी RDA मार्फत म्हाका दिसता एक लक्ष दिवपाक जाय ऑनरेबल मिनिस्टरान की रुरल एरियान जे क्रिमिटेरियम भाग जो आसा मरतरी देखून सुखान बरे भशेन वचपाक जाय, हेजे खातीर कितें तरी म्हाका दिसता मिनिस्टर करतलो, पूण करून घेवपाक जाय. स्कीम तशी ना सेपरेटली, पूण फंड सेंटराकूय आसा, तुमी करून हाडचे, कित्याक आमच्या मतदारसंघान वाड्या वाड्यांनी हांव म्हणना की एटलिस्ट क्लोज बाय एरिया भितर आमचे जागे आसा, आमी जागे दिता तुमकां, NOC दिता, सगळें दिता, पूण ते फुडें मातशें घेवन करचें RDA मार्फत. RDAन खुबश्यो बाकीच्यो गोश्टी हांव तुका रिपीट करचो ना, कित्याक आज आर्ट एंड कल्चरल डिमांडाचेर उलयता तेन्ना आमच्या RB Ravindra Bhavan extension 2014 चालू केल्लें स्पिकर सर, 10 वर्सां जालीं GSIDC करता. हांव नको कितें सांगपाचें तेजे वयर, CM एक सायडीन मिनिस्टर आसा, GSIDCचो चॅरमॅन आसा, फायनान्स मिनिस्टर तो GSIDC तेजे अंडरूच जाता, आनी एक आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर. आमचे प्रोजेक्ट लायब्ररी धरून तुजी हे रवींद्र भवन एक्सटेंशन, एक्झिस्टींग रवींद्र भवन, हे स्विमींग पूल कॉम्प्लेक्स, हे सगळे 2014 घेतले, आज पासून ते कंप्लीट जायना. लोकांक दिसता की फुडें वचपाचें कारणां कितें तें खबर ना. चालू केल्ले प्रोजेक्ट 2014, 10 वर्सां जालीं. सो म्हाका दिसता एक एक्सटेंशन रवींद्र भवन, मागीर तुजें आज आमचें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स तुवें रेनोवेशनाक हांव फुडें उलयतलो, पूण आर्ट एंड कल्चराचें रवींद्र भवन एक्सटेंशन हें बेगिना बेगीन कंप्लीट करून फुडलो भाग जो एक्झिस्टींग रवींद्र भवन घेवपाक तुमी मातशें लक्ष घालचें. आज आमी पळोवपाक गेल्यार स्किम्स फॉर रवींद्र भवन आमी परतून परतून तुमकां धाडटा की आमचे लोकल आर्टिस्ट, तुका खबर आमचे Quepem taluka is the ST populated taluka, आनी आमी रवींद्र भवन स्कीम करून धाडल्या तांकां म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटाक कितें तरी हेल्प करपाक, पूण ती स्कीम तुमी तुमचे डायरेक्टर वा तुमच्या लेवलाचेर ती एप्रूव जायना. आमच्या बजेटान बारीक स्कीम करपाक सोदता की एटलिस्ट कितें आमी वेरियस तुमचे टिचरी येवन आमकां ड्रम्स बाकीचे क्लासिकल म्हणजे हार्मोनियम बाकीचे शिकयता, पूण तांकां जर कोणाक जर जाय जाल्यार कितें तरी 60-40 30-40 स्कीम रवींद्र भवनाकूय तुमी करून दिवचें अशें विनंती करता, so that we can identify this type of people at that certain level. हांव म्हणना शिकपाक येता तेन्ना दिवता अशें न्ही, तांकां एग्जाम कंडक्ट करतरी एक लेवल वयर वयतरी वा 2 लेवल वयर वयतरी तेंचे स्वताचे इन्स्ट्रुमेंट आसचे आनी थंय ते परवडना चोड्यांक भुरग्यांक. सो हेजे खातीर आमी मागल्या तुमी आमकां सँक्शन दिवना, हेजेर मातशें लक्ष घालचें. दुसरें जें आसा, आज आमी म्हणटा की युवा म्हणजे युवा आमी फुडें करपाक आर्ट एंड कल्चरान करपाक जाय. युवा पॉलिसी तुमी केल्ली आसा, पूण ते पॉलिसी नंतर बाकीच्यो गोश्टी म्हाका दिसता खंय तरी रिप्रेजेंट करता आमचे स्टेटीक कंट्रीन, तांकां कितें तरी म्हणजे एक लेवल मेनटेन करा. हांव म्हणना सगळ्याक वयता ताका दिवचें, पूण खंय तरी लेवल करून तें करून घेवचें अशें रिक्वेस्ट करता. आज आज तुमी गोवा स्टेट कल्चरल एवॉर्ड केल्लो आसा, ही बरी गोश्ट, पूण आमच्या मतदारसंघात म्हणजे हांव तुका दितलो आफ्टर हें, आमच्या मतदारसंघात आतां एक तियात्रीस आसा, तेजें हांव वर्सां जालीं हांव नांव घेयना कित्याक सारकें जायना, 74 जाली. तो इतली वर्सां एप्लाय करता आनी हांव तुका नोटूय दिता. तुज्या ऑफिसान खंय आमदाराची नोट चलना अशें म्हणटा खंय. हांव नको कित्याक तें म्हजें नोट चलना चलनाका, पूण एटलिस्ट तियात्रिस्तांक जे आसा तांकां मातशें ते अवॉर्ड कमी पडटा आनी 10 वाडय, पूण तांकां दी. मरतरी दिवन तांकां कांय फायदो ना स्पिकर सर. एज पळय तेंची, थोड्या भुरग्यांकूय दिल्ली आसा. सो कशें कितें करता ती क्रायटेरिया तुमी मातशी करून घेवचें अशें विनंती करता. आनी फुडें वयता तेन्ना जो कल्चरल ट्युरिजम, हांगा गोंयांत ट्युरिजम खूब आहा, पूण ट्युरिजमाचें आमी पळयता की कल्चर जो आमचो आसा हो दाखयना. म्हाका दिसता तुका इनवॉल्व जावन ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन वेगळे वेगळे 5 स्टार हॉटेल, 4 स्टार हॉटेल, वेगळे वेगळे ट्युरिजम एंगलान तुमी पळोवपाक गेल्यार तुमी करूंक शकता. आनी आमचे आर्टिस्ट जे आसा थंय करूं, तांकां थंय इनवॉल्व जावन करूं शकता. आमी पळयता की आर्टिस्टीक लोक जे ना, ट्रेडिशनल जे आमची एक्टिविटी आसा, 1-2 फुगडी आनी दाखयले जायना, पूण आमची खुबशी गोश्टी आहा. तुकाय खबर, हांवें सांगपा नाका, तूं एक आर्टिस्ट, तूंय आर्टिस्टांतल्यान वयर सरलेलो आसा आनी तुजी नाटकां बरीं चलता. पूण म्हजें सांगपाचें कितें आहा, जे बाकीचे आर्टिस्ट आसा तांकां खंय तरी गोंयांत ट्युरिजम चलता तांकां खंय तरी सपोर्ट करून ट्युरिजम मिनिस्टरान तूं तांकां परफॉर्मन्स करपाक ते दाखोव दिवपाक जाय. म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट जावन वेगळे वेगळे एवरी 7 डेज तेंचे प्रोग्राम आसता, पूण गोंयचे लोक थंय आसना. हे तुजें लक्ष घातलें जाल्यार ट्युरिजम मिनिस्टरान तुवें घातलें जाल्यार आमकां गोंयचे आर्टिस्ट जे आसात तांकां खंय तरी आपणाचें कल्चर आनी हे सर्टिफाय तुमी करून दिवन ते परफॉर्मन्स करूं शकता. आज कल्चर म्हूण कितेंच दाखयता 5 स्टार हॉटेलान, तें मातशें तुमी लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता. आज एक एक तालुका तुमी आमचे आमचे कला एकेडमीन इव्हेंट करता, पूण तसले बारीक इव्हेंट आमचे एवरेज तालुक्यान करपाक जाय. मागीर मेजर इव्हेंट तुमी करचे. हें म्हाका दिसता हे इव्हेंट तालुका वायज केले, स्पेशली आमचे बेल्टान आमचे ट्रेडिशनल आर्टिस्ट आहा तांकां इनवॉल्व करूंक मेवतले. नाजाल्यार तुमच्या हांगा आर्टिस्टाचे ते लायन लावंक पडटा, ते जागो आसना. सो बारीक इव्हेंट तालुक्यान केले जाल्यार तुमी जर लक्षान घेतले जाल्यार करूं शकता, तुमीच करूं शकता. सो ह्या वर्साच्यान तुमी करचे, कित्याक बाकीचे इव्हेंटान ट्रेडिशनल जे आसा हांगा इतले लोकांक त्रास पडना. स्पिकर सर, स्पोर्ट्सान हांव पयली सुवातेर कॉन्स्टिट्युशन म्हणूंक शकता आमचे हॉनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराक की 37 नॅशनल गेम्स सक्सेसफुली केल्यो आनी करता तेन्ना टिका जाताच नो डावट, पूण हे हेजेर आमी 37 नॅशनल गेम्साचेर कितें शिकल्या आनी कितें करपाक जाय तुवें लक्ष घालपाक जाय. खूब जाण म्हाजे कलीग उलयले की भायले स्पोर्ट्समॅन हाडले, हें हाडलें, तेजेर हांव चड उलयनासतना हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की हांव एक एक विशयाचेर तुमकां सांगतालो की हे 37 निमित्तान आमचे गोंयान सगळे स्पोर्ट्स जावपाक जाय. पूण अनफॉर्च्युनेटली सायकलींग वेरोडोप नाशिल्लो, बाकी तुका सांगपाक गरज ना, तुका खबर आहा. पूण आतां तें जालें तें जालें, फुडें केन्ना तरी स्पोर्ट्स इव्हेंट जातले. तुमचें स्टेडियम तुमी कन्स्ट्रक्ट केलें तें वेलबीन तूं दवरतलो, पूण उरलेले जशे उरलेले ज्यो जागे आसा हे करपाक जाय आनी सायकलीर वेरोडोम करपाक जाय. बाकीच्यो गोश्टी ज्यो तुवें पिस्तूल जे प्रायवेट एका 30-35 कोटी दिले तुमी, हांव ताजेर उलयना, वा 25 कोटी दिले, 20 कोटी दिले, 15 कोटी दिले तेंचे, तुका खबर आहा, नांव घेयना तें, तुका खबर आहा, कॅबिनेटान आसलें सांगलें तुका. पूण तेजेर हांव उलयनासतना स्वताची स्पोर्टींग हें करपाक जाय आनी आज पुलीस तुमकां दवरून तांकां हँड ओवर करून ते मेनटेन करतले. सो म्हाका दिसता सगल्यांक ताकना पयशे दिवन शिकपाक वो फुडें वचपाक. आज आमी पळयता की फर्स्ट मॅडल जी ऑलिम्पिकाक मेवला एक पिस्तूल, तेणें पिस्तुलाचे चलयेक मेवला, पूण आमी गोंयांत तें कांयच करूंक ना. आमचे बरे भुरगे आसा, म्हाका आजुनूय सुभाषाचे पळय तो तुजें कितें टाकाटाका करून मारून ते स्पोर्ट्स पळय नॅशनल गेम्साक जी इंट्रोड्यूस तुवें केल्ली ताका गोल्ड मेवलें. सो अशें करून आमची खूब आसा. सो हेजे खातीर जागो आमचे कडेन आसा स्पिकर सर, जागो ना जाल्यार हांव तुका सांगनासलो. सो सायकल वेरोडोम हे शुटींग रेंज आमचे मतदारसंघान करचें. हांव जागो दिता तुका 60-70 हजार, 1 लाख कितलो स्क्वेअर मिटर जाय तो तितलो दिता, पूण तुवें करचें. हांव परतून परतून रिपीट करतलो कित्याक हें करपाक जाय. फुडें जेन्ना नॅशनल गेम जातले ते आमचे सगळे हांगा गोंयांत ह्यो भुरग्यांक जे आमचे आज आमकां पळोवपाक येता हांगा वा जे स्कुलांनी आसा जे जे भागान तांकां इंट्रस्ट आसा तांकां करूंक शकतले. तुका जाल्यार प्रोफेशनल लेवलाचेर तांकां लोकांचे आसा हे मेनटेन करून दिवचें वीथ कंडिशन जे आमकां गोंयकारांक अशें अशें करपाक जाय. सो हेजेर तूं मातशें लक्ष घालचें स्पिकर सर, अशें विनंती करता. आज आमी पळयता की एसईजी ग्रावंड म्हजो खूब वर्सांचो पयलींचो ग्रावंड, पयर तुवें फायल क्लियर करून घेतल्या. स्पिकर जेन्ना रमेश चलवडकर आसतना तेन्ना कन्सल्टंट ओपन केल्लो, तो इतली वर्सां लागली तो आतां टेंडर करपाक. आतां सीएमा कडेन गेला, फायनान्शियलाक फॉलोअप करून घेता. पूण एक thank you म्हणटा तुका, पूण एक लक्षान दवरूंक जाय तो जाता म्हणल्यार टायम आसा. आमचो जीम तुमी पावला तो जिमान इक्विपमेंट हांव नको तुमी लास्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान हाडलेले ते इक्विपमेंट खंय आहा तें खबर ना, पूण आमचें टोटल रिवॅम्प कर पोरणे इक्विपमेंट. आमचो जिमान लोक खूब भुरगीं येता, पूण आतां ते 8 आनी प्रायवेट जिमां जाल्या. आतां ते भुरगे येवपाक कमी जालें कित्याक आमचे अपडेटेड जिमां इक्विपमेंट ना. सो तुमी मातशें तें लक्ष घालून तुमी करचें अशें विनंती करता. आमचो स्विमींग पूल कॉम्प्लेक्स हो जीआयसीडीसीन तसो 2014 घेतलेलो, तो आज पसून कंप्लीट जायना. अर्दो जाला, अर्दो जाला. आतां तुमचे कडेन फायल धाडल्या खंय रिवायज्ड एएफसी करपाक. हांव नको कित्याक धाडल्या ती, तेजेर मातशें तूं लक्ष घालून करचें. हे 2 वर्सां भितर तो कंप्लीट करून दिवचो. 2014, 2024, 2027 पयलीं कंप्लीट करून तो स्टेडियम दिवचो अशें हांव तुमचे कडेन विनंती करता. आज फुडें वयता तेन्ना आमच्या गोंयांत खुबशे फुटबॉल क्लब आसा. आतांच आंतोन बाबान विचारला, पूण खंय तरी सपोर्ट तुमी ते प्रोफेशनल टिमीक पावता. हांव म्हणना खूब दिवचे स्पोर्ट्सान भितर आमचो, तुमी आमचे स्पोर्ट्स सेपरेट तेणें आतां दिव्यान सांगलें चेअरमॅन ना आनी हें ना तें ना, पूण जे स्पोर्ट्सान क्लब जे आसा ते प्रोफेशनल लेवल खेळता. आतां I लिगीक आनी 3 क्लब गेल्या, मागीर आयएसएलाक गेल्या. हांव म्हणना की खूब दिवचें, एटलिस्ट तूं सस्टेन करपाक तांकां कितें सपोर्ट दिवचें, तेजे स्कीम काडची तुमी जशे प्रोफेशनल लिगा खेळता तशें स्पोर्ट्स तेंचें एसोसिएशन आसा, पूण तें एसोसिएशन कांय ना, तें फक्त पयशे घेवपाचेंच काम करता, परतून सपोर्ट करपाचें कांय करना. सो अशें करून टॅलंट जर आमी गोंयांत करपाक जाय जाल्यार तुमी तांकां सपोर्ट करूंक पडटलें. हें आमचें एटलिस्ट प्रोफेशनल लेवलाचेर पावता तांकां तरी. स्पिकर सर, आज खूब जाणांनी मांडल्या फुटबॉल जो आमचो गोंयचो स्पोर्ट आहा आनी तेजे खातीर तुमी सेपरेट एकेडमी केल्या, ती चलता चलना तेजेर हांव कांय उलयना. म्हज्या मतदारसंघात ती एकेडमीचो कांय झिरो व्हॅल्यू आहा, एक ते कांयच करना, बाकीचे कडेन करता आसतलें. हांव तुमचे कडेन विनंती करता, आमचे कडेन ओपन स्पेसीस खूब आसा, हांव तुका एनओसी दिता, एटलिस्ट टर्फ घालून जे बाकीचे कडेन 6 सायड 10 सायड हे जातले, हे तुवें म्हाका एश्योरन्स दिवपाक जाय. हे आतां की आमचे एटलिस्ट एक एक पंचायतीन एक एक करतलो, मुन्सिपलिटीन एक करतलो, अशें करून तुवें म्हाका एश्योरन्स दिवपाक जाय. बारीक 4 सायड 6 सायड ते टर्फ ग्रावंड करता ते ओ 8 सायड करता ते तुमी करचे. आज डिफरंट स्पोर्ट्स एसोसिएशनाचे डिफरंट एसोसिएशना अंडर तुमी काम करता, कितलीं एसोसिएशनां सारकी चलयता, एसोसिएशना भितर झगडी जाता आनी इफेक्ट जाता कोण, स्पोर्ट्स पर्सन. म्हाका दिसता तुमी झगडी करता पयलीं तुमी सायडलायन करून तुमी तांकां घेवपाक जाय ना, तेंच्या झगड्या भितर जे भुरगे आसा तांकां जे उमेद आसा तीय मोडून वयता. हांव नांवां घेना, तुका खबर आहा खंयचे खंयचे एसोसिएशन नांव उलयता ती, पूण एसोसिएशन जेन्ना तेंचे डिफरन्सीस आसता म्हाका दिसता तुमी स्टेप इन जावपाक जाय आनी इन the interest of आमच्या भुरग्यांक you have to find a solution. You should take it over and run it by the government. Is it is the government incompetent to run? Only the association which are registered can they run? Why can you not run when there are issue? आतां कोणाक चलता बरे भशेन आमकां कांय प्रॉब्लम ना, पूण जेन्ना एसोसिएशना भितर जेन्ना झगडी जाता तेन्ना म्हाका दिसता स्पोर्ट्स मिनिस्टरान, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान, कित्याक तुमी तांकां पयशे दिता वो कितें तरी लमसम दिता, हे ह्यो गोश्टी तुमी टेक ओवर करून भुरग्यां खातीर तें करूंक पडटलें. स्पिकर सर, हें तुमकां हाडटा. पारा ऑलिम्पिक्साचेर तुमी उलयला, तुवें प्रॉमीस केला दिता, पूण म्हाजें एक रिक्वेस्ट आहा, तूं डिक्लेअर करनाका, तूं सांग की हे लेवलाचेर स्पोर्ट्स पर्सन जर पावलो ऑलिम्पीक मॅडल घेयल्ले गोंयचे इतले पयशे मार, बेल मार, मागीर 5 मिनटां काबार करता. स्पोर्ट्स पर्सन जर ऑलिम्पिकाक पावले, एक पॉलिसी कर स्ट्रेट, परतून तूं एनावन्स करपाक रावनाका. सो ते आशेन ते लोक खेळटले. सांग 20 लाख रुपया दितले गोल्ड मॅडल मेवले ऑलिम्पिकाक, 20 लाख अशें 40 लाख अशें करून नॅशनल लेवलार सकयल पासून हाड, so that they are also they are knowing that if we succeed in such a time we will get you. तूं जर आज पळोवपाक गेलो जाल्यार हांव म्हणना की स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट तांकां जे प्लेयर जे नॅशनल लेवलाचेर जिखल्या वो नॅशनल लेवलाचेर आतां खेळता, आमचे आतां बॅडमिंटन प्लेयर डबल्साक खेळता, तुकाय खबर आहा, पूण it is a parents efforts which makes them successful. I want you to be after them to be successful. अशें कितें तरी पॉलिसी करून you should encourage these people. So once they reach that later level, हांव म्हणना की सगळें झिरोच्यान दी म्हणटा, एक लेवल स्टँडर्ड करून तांकां बाबा कशें कर. आतां डेम्पो जो करता खूब जाणांक ताणें सपोर्ट केल्लो आसा हेजे पयलीं, पूण डेम्पोन कित्याक करपाचें, गोंयचें गोवोरमेंट करूंक शकना काय कितें? सो हेजे खातीर तुमी एक खंयची ती पॉलिसी जी आसा ही स्ट्रीमलायन करून डिक्लेअर करा. कोण जिखता तेन्ना बाय 2 लाख दितलो, 50 लाख हजार दितलो, अशें करनासतना तांकां बाबा हे आहा दितलो. बाकीचे स्टेटींनी पळया कशें करता ते, अशें करून तुमी करपाक जाय. भुरगीं आमची येदीशी स्टेट, गणेश बाब गांवकार जो आसा आमदार आमचो आतां स्पिकराचे खुर्चेर बसल्या, तेज्या मतदारसंघात एस टी भुरगे आनी भुरगीं आसा इतली स्ट्रॉंग आसा की तांकां जर एनकरेजमेंट केल्यार ते कुठल्याचे मॅडल हाडूंक शकता. पूण आज परतून एकदां तुवें स्विमींग कोच आतांच म्हटलां की 2 स्विमींग कोच स्विमींग एसोसिएशनाक घेवन करतले. आमच्या मतदारसंघात तुका खबर आसा 3 स्पोर्ट्समॅन आसा स्विमिंगाचे. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा की तुवें डिसिजन घेतलें बरें आहा, तांकां घेवन तांकां दितले वुमन स्विमींग कोचीस वा बाकीचे कोचीस, अशें करून सगल्या गेमींनी करचें अशें विनंती करता आनी बरें घेवचें. सो हें घेतलें न्ही म्हाजें म्हाका दिसता तुजें नांव बरें उरतलें, भुरगीं बरीं वयतलीं. आनी आतां आज पळयता आज ना जालें 1-2 मिनटां काबार करता. आज आमची भुरगीं खंय खंय वचूंक पडटा, तांकां खंय बेंगलोर वचूंक पडटा, खंय दुबय वचूंक पडटा आनी खंय वचूंक पडटा. सो मातशें तुमी लक्ष घालचें आनी तें करून घेवचें अशें म्हणटा. आनी परतून एकदां आज लक्षान हाडटा की आमचो केपें तालुको एस टी डॉमिनेटेड तालुको आसा. तुकाय खबर आसा. आतां तितू भितर एस टी आमचे भुरगे खुबशी स्ट्रॉंग आसता गणेश बाबा भशेन. सो म्हाजें इतलें सांगपाचें आहा की हो डॉमिनेटेड तालुका खातीर ती स्पेशल प्रोविजन हेंचे खातीर करचें, so that they can come out. कित्याक तुका खबर आसा, एस टी भुरग्यां कडेन फायनान्शियल पावर ना वा तेंच्या पेरंट्सां कडेन फायनान्शियल पावर ना. ते जर वयर सरता जाल्यार तांकां सपोर्ट करपाक आनी फुडें व्हरपाक. जे एलायट क्लास आहा ते आपणाचे बॅडमिंटन कोर्ट करता फाटल्यान घरा कडेन, प्रोफेशनल हें हाडटा, भायल्यान हाडटा आनी तांकां कोचिंग करता आनी ते फुडें वयता. पूण म्हाका दिसता एज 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 आमचो एस टी भाग आसा, हेचे खातीर कितें तरी स्कीम करून take them to any level, to get them to the different level. So हें सांगून परतून एकदां आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करून thank you म्हणटा स्पिकर सर. Thank you. माननीय आमदार प्रवीण आर्लेकर. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. हांव कॉंग्रेच्युलेशन करता आमच्या सी एमाक, तशेंच आमच्या स्पोर्ट मिनिस्टर गोविंद गावडे सराक, कित्याक आयज तेंच्यांनी नॅशनल गेम्स हे आमच्या गोंयान आयज खेळयले आनी तशेंच आयज आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक पार्टिसिपेट जावंक मेळ्ळें म्हणून तांकां मना काळजांसून कॉंग्रेच्युलेशन करता. Demand number 42, sports. जो आयज आमचो पेडण्यान इनडोर स्टेडियम सावयवाडो जो आसा, तो जी एम आराक रेंटाक दिल्लो. सी I S F हेंकां तेंच्यांनी दवरलेलें. ना म्हटल्यार आतां देड वरस जालें तेंकां रेंटाक दिल्लो. ऑक्टोबर 2023न तेंचे ते एग्रीमेंट काबार जाता. ना म्हटल्यार आतां 8 मंथ जाले. जाल्यार मातशें मिनिस्टरान सांगचें कित्याक आमकां तो केन्ना पासून रिटर्न मेळटलो, कित्याक आयज आमचे खुबशे यूथ आसा, तशेंच स्टुडंट्स आहा. आमकां पेडण्यान खूब प्रॉब्लम जाता, भुरग्यांक खेळोंक मेळना, भुरग्यांक ग्रावंड ना. ताका लागून जाता इतलो बेगीन हो आमकां हँड ओवर करचो, म्हजो रिक्वेस्ट आहा. आनी केन्ना दितलो तेंय बी सांगचें. आनी जेन्ना हो आमकां रिटर्न दितलो तेन्ना बरे रितीन तो रेनोवेट बी करून जो ग्रावंड आहा तोय बी बरो हें करून आमकां दिवचो, कित्याक आमकां भुरग्यांक लागून हो आमकां सारकोच जावो पडटलो जाता इतले बेगीन. तशेंच आमच्या धारगळे स्पोर्ट्स सिटीक हो क्रिकेट स्टेडियम हो आमचो ऑलरेडी प्रपोज हो क्रिकेट स्टेडियम जाल्लो आनी लँड एलॉट करून हेका आमचे जी सी एक 1,89,930 square meter already तांकां ही अलॉटमेंट केल्ली आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी लिगल फॉर्मेलिटी सगल्यो केल्ल्यो. आनी फायनान्शियल तेंच्यांनी म्हाका दिसता पंचायतीकूय जें पळय कितें आहा तें पेमेंट करून तेंच्यांनी हें केल्लें. तेका लागून जी सी एचें जें पळय आजून कांयच तेंचो हें ना, कित्याक हो ग्रावंड आयज आमच्या लोकांनी आपल्यो प्रॉपर्टी दिल्ल्यो, कित्याक ह्यो आमचो स्पोर्ट्स सिटी हांगा जातलें म्हणून. त्या टायमार प्रॉपर्टी दिल्ल्यो जाल्यार आतां हो कित्याक ग्रावंड जायना तें मातशें सांगचें. हो आमचो जी सी एक ग्रावंड आमच्या धारगळीच जावं, आमकांय बी सगल्यांक आमकां जाय धारगळीत. तो खंयसरूय शिफ्ट जावचो न्हू हें म्हजें मत आहा. आनी अशें आयकता कितें तो मया सारक्या गांवान व्हरपाचो आहा, पूण तो कित्याक एलॉट केल्लो तर बिचोले तालुक्यान कित्याक जाता, कारण कितें? जाल्यार हो हांगासर हांगा एक्वायर कित्याक केल्ली लोकांची जागा तेंय सांगचें. आनी म्हाका दिसता म्हाजो डिमांड आहा, हो आमच्या धारगळीनूच जावचो, कित्याक धारगळीन ज्यो पळय आयज क्रिकेट स्टेडियम आहा, तो क्रिकेट स्टेडियम जातलो जाल्यार आमचो एरपोर्टूय आहा क्लोज बाय. हा, ते सायडीन व्हरत जाल्यार खूब प्रॉब्लम जातले तुमकां. ना रस्तो तुमच्या जाग्याक रस्तो ना आसतलो, आमच्या जाग्याक रस्तो आहा. न्यू हायवे आहा, आतां लिंक रोडूय जाल्लो आसा. तेका लागून म्हाज्या मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आहा, हो आमच्या धारगळीनूच जावचो. आनी जे पळय आतां तुमी म्हणटात तुमी बिचोले व्हरतात जाल्यार लोकांची जागा तुमी घेतलेली तेजें कितें करतले तें तुमी सांगचें. नाजाल्यार ती लोकांची जागा तरी परत रिटर्न दिवची, हें म्हाजें मत आहा. आनी तशेंच आमच्या पेडण्या सारके गांवान आमचे जिम्स आहा, ते जीम सगळे रिनोवेट जावचे आनी तेतून जे इक्विपमेंट्स आहा ते इक्विपमेंट्सूय घालचे. आनी जो आमचो sport minister Govind Gawde sir हो खूब बरें काम करता. तेणी आमकां ऑलरेडी एक इंडोर स्टेडियम आमच्या कोरगांवा सारको गांवानूय ऑलरेडी आतां तो कामूय काबार जायत येयल्लें आहा तेका, आनी इनॉग्रेशनूय आहा तेजें, तेजेंय बी जाता इतले बेग्यान तें इनॉग्रेशन करून घेवचें. तशेंच म्हाका दिसता ज्या पेडण्या सारक्या गांवान आमचे खुबशे स्पोर्ट्स भुरगे आहा स्पोर्ट्सान हें करपी, जाल्यार म्हाका दिसता हर एक पंचायतीन असो एक ग्रावंड आसचो, कित्याक आमकां ग्रावंडाक खूब प्रॉब्लम जाता. हर एक पंचायतीक धाकटो तरी ग्रावंड आसचो भुरग्यांक खेळपाक लागून. आनी हांव डिमांड हें करता कितें हर एक पंचायतीन हो ग्रावंड जावचें म्हणून. म्हाजें एकूच मत आहा, हो GCA कडसून कसोय तरी हो आमच्या ग्रावंड हो आमच्या धारगळीच जावचो, हो म्हाजो व्हडलो डिमांड आसा आनी हो हांगासून शिफ्ट जावचो न्हू. Thank you speaker sir. माननीय आमदार Elton D'Costa. Elton. Speaker sir, I rise to support the cart motion and oppose the demands. Speaker sir, demand number 42. Speaker sir, when I speak about sports, I want to draw the attention of this house that म्हज्या केपेंच्या मतदारसंघाक almost 80% of youth are talented. Speaker sir, unfortunately, आमकां ग्रावंड नाही आनीक तरी पुसून आमगेले जे एस टी चडशे यूथ आहाय ते they have manage to represent the state, national and on international level. Speaker sir, I try my best to boost their moral आनीक financially, but कितें जाता as individual it is not always practical to help them, but म्हाका सदां सरकारान हेजेर नोंद घेवपा जाय. Speaker sir, I tell you one incident. The first South Asian target ball championship was held in Kathmandu, Nepal, आनी आमगे इंडिया टिमीक they won men's silver and women's bronze medal मेळ्ळी. Divya Velip from my constituency Barcem, Arpita Gaonkar from Barcem, Saili Velip from Gaondongri, Chandresh Gaonkar from Khola, Jayesh Vangonkar Chapoli, all this youth participated. आनीक आतां दिव्या वेळीप आनी Arpita Gaonkar have been selected to for a tour to Sri Lanka to represent India. But आतां आयकिल्ले त्या प्रमाणे they don't want to represent, म्हणजे they don't want to go because of financial assistance तांकां ना, they cannot afford. म्हाका सुद्दां सरकारान, I will give you the details, these two players who want to represent India, they don't want to go because of they have issues with finance. So please help them. एक पॉलिसी कर तूं हे जे युथाक who are really talented to participate. Speaker sir, जेन्ना ग्रावंडार येता, जे आमगे केपें मतदारसंघाक ग्रावंडार येता, हांव सदांच सांगत बोवाळ मारिता, केपेंच्या मतदारसंघाक एक बरोसो ग्रावंड म्हणटा ना, जे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा. आनीक हांव आतां सारकें सिरियसली सांगता, this the third time I am telling the honourable chief minister, हें केपें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा तितूंत it is more than a sport complex, but during elections it is kept pending, बंद दवरताय. जे जे इलेक्शनां जे पेटयो बिटयो आहाय त्यो आनी तुमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान दवरताय, थिंगा वाट लावन उडयता. आतां inside the Indo this what is there it is all gone, तितून होल मालो आहाय. आनी म्हाका हे जे आमगेले स्पोर्ट्समॅन हे केपेंचे मतदारसंघ आहाय ते म्हाका सांगोता, and I put a request, so I am again requesting you, हे केपेंच्या कॉलेज आहा थिंगा गव्हर्मेंट कॉलेज आहा थिंग शिफ्ट कर ड्युरींग these 2-3 months. आनी जेन्ना इलेक्शन कावंटींग 2 म्हयन्यान बीन मुखार वता तेन्ना ते 2-3 म्हयने सार पेंडींग कांय करूंक मेळना. सो प्लीज लिसन, हे केपकारांक एक डिमांड आहा, so to shift that during election, don't occupy the sports complex, तें तूं केपेंच्या गव्हर्मेंट कॉलेजीन घाल, because एसें the sports complex in a very pathetic state. तुका स्पीकर सर तूंय आशिल्लो एक हेका ऑनरेबल मिनिस्टर आशिल्लो एक इन्स्पेक्शनाक तें स्विमींग पुलाचें आफ्टर my intervention आनी तुगे intervention it is done to a not that level but it is some work has been done. Tile नाशिल्ले, पंप चलना आशिल्ले, लायट चलना, कितू वर्सां जालीं तो flood lights are not working. कित कोत्ता तें म्हाका कोणा सरकार इतले पयस तूं मोटाय ओळात ग्रावंड आनी त्या झगोटाय ग्रावंडा लागून बट आहा तें तरी सांबाळाय मरे न्ही. इतलीं वर्सां म्हाका दिसता आतां तें लायट चलनाय, ते सायडीन मॅच मारलो ते आखे रास जावन गेले. आतां प्लेयरान तर कोणें हाती लागोले तांकां आनी इंदेसांव टिटी मारपा पडलें, सगळें करून कातरोन वयतले. This have to be shifted. Outdoor gym कोत म्हणलो तो वयना, टॉयलट सारकी नाय, आतां वॉकिंग ट्रॅक केला. सो म्हाका दिसता हें वस्तू regarding Quepem sports complex has to be addressed. This very important of shifting during elections have to be shifted this time. Otherwise we will all oppose आनी आमी एक एजिटेशन करतले. I don't to do that. आतां म्हाका दिसता हें तुवें सरकारान आनी चीफ मिनिस्टरान नोंद घेवन हें शिफ्ट करपाकूच जाय at any cost. Speaker sir, आमगेले केपें कॉलेज आहा थिंगा, arts college of arts commerce, आनी तांकां एक पासून एक ग्रावंड ना. And South Goa we lack a good turf ground ना, टर्फाचो आमकां ग्रावंड एक लोयत ना सावथाक बरो ग्रावंड. आनी म्हाका we have place there, गव्हर्मेंटान एक स्पे जागा आहा, ते आमगे जागा आहा आनी you all had propose, mean the government had propose to give us a good ground, but till day ताका कांयच तेजेर हें घायलें ना. So we require ground, we have land there, so please see that this ground comes up. आमगेल्या फॉर्मर्स एमपीन सावथ गोवा आमगे एमपीन बाब फ्रांसीस सार्डिनान आमकां जिमनेजियम इक्विपमेंट दिल्ली. I was there for the inauguration आनीक and it was supported, party has always supported आमगेलो नेहरू युवा केंद्र आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान पयर सांगलां नेहरूगे vision for the youth he also acknowledge. But when we are party is trying to do it from our side, आमगेलें कितें फंड बीन केलां एटलिस्ट तें आतां इक्विपमेंट बीन आहा तें मेनटेन करपा तूं आमकां थोडे फंड दी. स्पीकर सर, जे जिमाच्यो वस्तू इवन स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा to some extent it has been done, upgrade केलां, but it has to be done, तेंवूय करपा जाय. आवेडे आमगेलें जीम आहा, though that gym also have to be upgraded. You had come along with me आनी एक दोन तीन वस्त गायलो, बाकीचे वस्त केले नाय. सो आवेडे ग्रावंड चलतालो through RDA it is, but till now it is not completed. ना ना, आरडीएनल्यान तो काम केल्लें, you were there, that is not completed. आतां major ground issue is Diao ground. 5 years हें चवथें वर्स जालें काम स्टार्ट केलें. आमगे बाब वल्लभ सुट्टणकर म्हणटा कॉन्ट्रॅक्टर केपेंकारू तो, बट म्हाका दिसता you have to come with some concrete steps. आमगेलो आं काम कोण जाल्यार हांव चोय, हांव कांय म्हणपाक शकना, ओंटूय म्हगेले दांतूय म्हगेले, तो केपकारूच. सो तूं मातशें कितें तें फॉर्म डिसिजन घे. ताका आतां म्हाका एलएक्यू रिप्लाय मेळटा ते प्रमाणे the total cost is 1,14,20,718. What has been paid to him is 46,19,326, 68 lakhs pending ओले. आतां ताका लागून आंबावली ते भुरगे वाठारान आखे सफर जाताय. So before this coming season आतां ऑक्टोबरा पयलीं you see that the ground is complete. Either you tell him बाबा what ever बील जालां तें काम जालां, बील कर, काबार कर आनी complete the ground. Diao ground हो सारक important. I request the honourable minister please request Andokar to complete this ground at the earliest. Because sir, आमगेले केपेंच्या त्याच स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक we are short of staff. 4 security guard नाय आमकां सद्या, whatever has been give तुमगे लिस्टा प्रमाणे आहा तितून 4 सिक्युरिटी गार्ड नाय, हितूंक लायफ गार्ड नाय, आमगेले पूल एटेंडंट आमगेले स्विमींग एका स्विमींग पुलाक 4 MTS short आहाय, 1 LDC short आहा, 2 स्वीपर शॉर्ट आहाय, ऑलमोस्ट 13 स्टाफ शॉर्ट आहा. सो कित्याक लागून स्टाफ शॉर्ट आहा तो म्हाका खबर ना. Please see that this staff is given to us. Speaker sir, आमगेली आतां 23 22-23 तुवें आमकां आमदारांक कितें कोटा कितें मेळटा तो तुवें 22-23 दिला. 23-24 कितें केलें, स्कीप केलें. 23-24 तुवें दिलें ना. आतां आज डिमांड आहे म्हूण म्हाका सदां काल लेटर दिलें, आज उलयत म्हूण आमदार 24-25 दिलें. So why you have skip that 23-24? You please give that. आनी तें एनहान्स कर, 80 हजाराचें जायना, 80 into 3 2,40,000. So enhance it, at least make 5 lakhs, 1.5 lakh तरी कर दितलो, बरें जालें. स्पीकर सर, आमगेल्या विलेज पंचायत फातोरपा थिंगा ग्रावंड ना. Last time also I have said and you said that you will see into it, but since almost a year now you have not done anything. नाकेरे Betul panchayat, I am specific सांगता. नाकेले नाकेरे बेतूल पंचायताक आमगेलें पयलीं पंचायत घरूय नाशिल्लें. हांवें ओएनजीसीको 3000 स्क्वेअर मिटर जमीन गेली. आतां आयडीसी कोळे कॅप बेतुलकारांगे जमीन, ती कानागिनी वाल्यांगे जमीन तुमी 12 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन एक्वायर केल्या. 25,000 मागील तेन्ना स्पिकर चीफ मिनिस्टर म्हणपाक लागलो, 10,000 दिता. आतां 10,000 तुका ग्रावंडार दिवपा जायना जाल्यार कितें फायदो? अरे, ते जमीन ते गांवकार भुरग्यांक गेली, तांकां लोकांली तुमी तर एक 10,000 स्क्वेअर मिटर you see तुगे चॅरमॅनाक घे, आयडी मिनिस्टराक घे आनी एक 10,000 स्क्वेअर मिटर जमीन एक दी आमकां, so you can develop that ground. मागीर ते भुरगे वास दुसरे हेका पडय आनी तांकां दुसरे वचूं लागता. ग्रावंडार खेळपाक मेळना जाल्यार they fall into a trap with mobile. Then we say don't use mobiles बीन. चोय, आमगे चॅरमॅन येयलो, he will be ready to give us 10,000 square meter of land. So please give us at least 10,000 square meter of land for the ground in Betul Nakeri panchayat. Speaker sir, आमगेले जे जे नॅशनल गेम जाल्यो आनी इवन बाब आमगे सुभाष sir J he went to Germany with for your the sports, majority J medals मेळ्ळे त्यो म्हाका दिसता केपें, काणकोण, सांगें हे मतदारसंघा भुरग्यांक म्हाका दिसता ज्यो आहाय gold, silver, bronze, and most of them are from ST community. Without having any proper facilities ते भुरगे आज इंडिये पासत, गोंयचे पासत मॅडल घेयल्यो, but what in return government is giving them? कांयच दिलें ना. What facilities are there? आज तुका एक एक एग्जाम्पल दिला. पयशे नाय म्हणटी बाबडो श्रीलंका वचोंक पावनाय. सो म्हाका दिसता सरकार is taking everyone for granted. Please see that this community, this people, youth have a proper facility. तांकां तुमी कांय कोनाय. आमकां सदां इतली आमदार आहाय आमगे एस टी कम्युनिटीचे. Please see that, because all these medals which have been brought are from this community, gold जावं, सिल्वर जावं, without having any government assistance. आमकां जाता ते भशेन भायर वयता हांव help them because I can afford, but how long? Please see that you all should support this youth. Speaker sir, when I speak about demand number 43, art and culture, Speaker sir, we have to revive our Goan culture. आनीक म्हाका दिसता जेन्ना because we don't give much interest to our Goan identity, our culture, things like sunburn and all these things come. कित्याक आम आमगे तरी promote करपाक शकनाय कल्चर जाल्यार then these people come and take upper hand. So it is our fault, Speaker sir, की we cannot revive आनी आमगेलो कल्चर सांबाळपा जायना म्हूण. Speaker sir, I some brief थोड्यो वस्तू सांगता. आमगेले ट्रायबल कल्चर लायक शिगमो या तोणया मेळ म्हूण एक हें जाता, तोणया मेळ. म्हाका दिसता these people, those groups have come to me. मुद्दम सांगपा लायला सी सरकार तांकां हे जे traditional songs and when they play those that thing, हें जें कोता तांकां थोड्यो वस्तू जाय पडटाय, आयटम्स, धोल ताशे सगळे वस्तू जाय पडटाय. सरकार म्हाका दिसता कांय आदार कोना, कांय केलें ना. आमगे थिंगा तुवें पावलें ना दीस म्हाका शिगमो फेस्ट ना ना, दिवपा पावलो नासतलो. स्पिकर सर, हेंकां to preserve this we have to take utmost care, नाजाल्यार then we fall prey to all this other culture which is coming in Guru Goa. Speaker sir, जे आमगेले इंत्रूज, इंत्रुजाक जे आमगे कॅथलीक एस टी आमगे इंत्रूज बीन आमगे कोताय चडशे आंबावली, तो आमगे आदोगाद जॉन बीन म्हूण आहा, तो जायत कोताय, हें घेवन भोंवता. सो तुगे बाबडो आमगेलो आनी एकलो आमी एस टी भाव, नांव येना म्हाका, तो तोय घेवन भोंवता. हें हें इंत्रुजा बीन you have to support कोर न्हू हेंकां. हेंकां कितें सपोर्ट दी, तेंगे वस्त हाडपा दी. There is nothing. Put your directors, everyone into तेंकां जाग्यार घाल, हेंकां मातशें हालोय. ना ना, के मेल ना. आमगे धंगर कम्युनिटी, तेंगे गज्जा नृत्य म्हूण एक फोक डांस आहा तेंगेलो धंगरालो, तेंकांय तुमी कांय प्रमोट कोनाय. तेंगे ड्युरींग दशेरा म्हाका दिसता तेंगे traditional costumes, last time also I म्हणजे हो इशू काडलो, ते तेंगे व्हडली कॉस्ट्युम्स आसता, व्हडली सारकी हेवी, ते कॉस्ट्युम्सा तुमी कितें तरी एक म्हाका दिसता आदार दिता म्हणलो, तोय तुमी दिल ना. स्पिकर सर, खेळ तियात्र जाताय ड्युरींग कार्निवल. खेळ तियात्रांक म्हाका दिसता कांय सरकारालो प्रमोट करपाक खेळ तियात्रांक कांय ना. स्पिकर सर, म्हाका दिसता थोडे ग्रुपांक कितें 25,000 कितें कांय सँक्शन केल्यात फ्यू ग्रुप्स. 25 हजारान कांय जायना आज. So at least that should be announce to 50,000. I feel that the government should sincerely आनी सारकें प्रॅक्टिकली चिंतून हें अमावंट आहा तो वाडोवपा जायो. Speaker sir, When I speak about RDA, आमगे आरडीएंतल्यान म्हाका एक एकूय इंजिनियर आहा चिन्मय म्हूण. I think he is taking care of two three constituencies दिसता म्हाका. आनी तो also he is a good engineer, but तो पावना. सो म्हाका दिसता तूं हे जे आहा तांकां कित्याक तूं घेयना आनी तुका स्टाफ ना जाल्यार you take vacancy fill up कर त्यो बरी. जीम दित म्हणलो मोरपिल्लाक. मोरपिल्ला ते पंचायतीन एक रूम मोण दोन रूम एकठांय करून आमी व्हडलो हॉल केलो जीम येतो म्हूण. आज पासून देड वर्स जालें तें जिमू ना. Now I have taken approval from ONGC and ONGC under CSR is giving me that gym. But Kotor Fatorpa थिंगाय एक जीम दित म्हणलो. आज पासून जिमा खबर ना, फंड्स नाय. म्हाका दिव्या मॅडम सांगत तें म्हाका साक शॉक येयलो. तें सगलें तेका दिलां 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 म्हणटा. सो ऑपोजिशना तुमकां सायडीन दवरताय. सो दिव्या मॅडमीन कितलें सांगिलां दिल म्हूण आनी आमी एक जिमा लावन रोटाय. So please see that these things have to be given. आरडीएंतल्यान जायत्यो आतां मांड खोला बीन हांवें एप्रूव केला. ऑलमोस्ट मोर दॅन 15 मांड जाले एप्रूव जाले. म्हण there are some issues. आनी तुका खबर आहा आमगेल्या स्पिकर मेंबराकूय गांवकाराक गणेश गांवकाराक खबर आसतली. हेंकां ज्यो मांडा लागून एनओसी जाय पडय 114आचे, तेंगे तें 114 ना, फॉर्म 3 आहा. There are many co owners. So how to sort this issue to get it approve, just see मातशें. नाजाल्यार कित्याक ह्यो तेशे सगळें जावन वतलें तुका simple NOCs. Panchayat has given a resolution. मांड आहाय तेले एक्झिस्टींग पयलीं सावन ते वाड्यार एक एक मांड म्हूण आसता आनी ते. So please see if panchayat even some resolution दिलें, without that you get it approved, because those files have come back to me. Almost nine files have come back to regard citing that issue of NOCs. Please see it is been done. कित्याक हे पांच पांच लाख स स लाखाचे मांडाचे हें तें. See that it is done, because that's a traditional thing what we have to maintain आनी दवरपा जाय. So with this, I feel the Honorable Minister will get all these things done. And again, I'm reminding the Honorable Minister, please, हे sports complexाचे issue आहा तो of keeping during elections, see that it is taken away from that आमगेले हितूंतलें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांतलें आनीक तें काण तुगेलें हितूंक घाल आमगेल्या गव्हर्मेंट कॉलेजीन घाल. स्पीकर सर, एक लास्ट ना ना एक वस्त I forgot to tell you, Speaker sir. There are one very serious thing. एक जमीन आहा आमकडे इन आमगेल्या इन आमोणा आमगेल्या केप्यां, almost 38,400 square meter of land. Sports सांगेल तुगेले डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स जाले. हितून आतां भरपूर एनक्रोचमेंट जाला. I will place it, I will give it to you. See that all the encroachment is removed. ही जमीन एक आहा 38,000, I all the survey numbers are there. And there is one more land of almost in Shirvoi, 43,625. हो डिपार्टमेंट तुगेले हेगेले स्पोर्ट्सा आहा, हेजेर एक ग्रावंड एक एप्रूव मिन्स प्रपोज केल्लो. See this two things can be done. I will place it to you. Thank you, sir. माननीय आमदार संकल्प आमोणकर. सगळें done. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. सगळ्यांत पयलीं आमचे honourable chief minister doctor Pramod Sawant, तशेंच आमचे honourable minister for sports Shri Govind Gawde हांकां खरेंच कॉंग्रेट्युलेट करता for hosting the national game successfully in Goa. Speaker sir, speaking on demand number 43, art and culture. Speaker sir, परत एकदा आमचे honourable minister for art and culture Shri Govind Gawde ताका खरेंच हांव आमच्या आख्ख्या मुर्मगांवच्या लोकांसून तर्फेक तशें मुर्मगांव तालुकाच्या लोकांच्या तर्फेक ताका धन्यवाद म्हणटा. कितें जें रविंद्र भवन जें आमच्या कोविडाच्या पिरियडाचेर जें बंद पडलेलें, स्पेशली आमची जी ऑडिटोरियम आसलेलो आनी ते एसी एर कंडिशन थंय चलनासलें, कित्याक तें कमळ कळम कितें खाऱ्या उदकाचें उदक लागून ते थंय सगळे हें जाल्लेले, त्रास जाल्लेले. आनी तो ऑडिटोरियम आतां चालू जाल्लेलो आसा आनी म्हाका दिसता हेजें सगळें श्रेय आसा तें आमच्या मंत्र्याक वयता, जे आमी तेजे कडेन फॉलो अप करून जे तेणेन आयज थंयसर स्टार्ट केल्लें आसा. आनी ऑलरेडी आमच्या रविंद्र भवनान आतां ऑलमोस्ट कितलींशीं फंक्शनां जावपाक लागलेलीं आसा. सगळे जे आमचे नाटक करपी लोक, तियात्र करपी लोक, सगळे जाण आख्खे मुर्मगांव तालुक्याचे लोक ते आतां वेन्यू आसा तो यूज करपाक लागलेले आसा. आनी तेच प्रमाणे आमचे रविंद्र भवनाचे ऑलरेडी बुकींग स्टार्ट जावपाक लागलेलें आसा, जो मेन ऑडिटोरियम आसा, कित्याक ही इतले दीस पेंडींग आसलेले आनी इतलो डिमांड आसलेलो आमचो आमच्या मंत्र्या कडेन, जे तेणेन आयज तो पूर्ण केल्लो आसा. तेज्या लागून परत एकदां ताका मना काळजानसून धन्यवाद म्हणटा. स्पिकर सर, तशेंच उलयतना रविंद्र भवनाचेर जे बरी गजाल जाल्या उपरांत, फूल फ्लॅज आमचें ऑडिटोरियम चालू जाल्या उपरांत थोडीशी आमकां आमी थोडी स्टाफा कडेन फाटीं पडलेले आसा. तेजे लागून हांव मातसो रिक्वेस्ट करपाक सोदता आमच्या मंत्र्या कडेन, कितें जी जी आयज कॅपेसिटी वाडलेली आसा, आयज थंयसर फूल फ्लॅज आमचें रविंद्र भवन चालू जाल्ल्या कारणान थंयसर जो अर्जंटली आमकां जो स्टाफ जो आसा, जसो कितें एक यूडीसी जावं, स्टोर क्लर्क जावं, एसिस्टंट एसी ऑपरेटर जावं, एसिस्टंट लायट ऑपरेटर जावं, स्टेज एसिस्टंट जावं, डोर किपर आनी ड्रायवर, हे पोस्ट आमकां सद्या जाय. आनी हे हांव जाणा, सद्या तुमचे कडेन आमी ऑलरेडी डिमांड घातलेलो आसा, हो ऑलरेडी धाडले आसा, बट टायम बींग हे आमकां दीस सद्या टायम बींग आमी ऑलरेडी एक लेटर धाडलेलें आसा आमच्या डायरेक्टराक, स्पोर्ट डायरेक्टराक. मागता मंत्र्या कडेन कित्याक till that few staff on daily वेजीसाचेर आमकां घेवपाक दिवचो म्हणून, आनी ते such as AC operator, light operator, stage assistant आनी ड्रायवर. आनी ते ऑलरेडी म्हाका दिसता आमी डायरेक्टरा कडेन धाडलेले आसा. हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, कित्याक आमकां बेगीनच्या बेगीन तेजें एप्रुवल दिवचें, कित्याक जे आमचे थिएटर आसा ते बरे भशेन फंक्शन जावचें म्हणून. Speaker sir, speaking on Ravindra Bhavan, कित्याक आयज रविंद्र भवना भितर आमची खुबशी एक्टिविटी चलता आनी हांव म्हणूंक शकता हांगा, कित्याक आमचें जें बायणाचें रविंद्र भवन आसा, जें मुर्मुगांवाचें एक one of the best Ravindra Bhavan, आनी थंय खुबशी एक्टिविटी चालूच आसता. थंयसर फूल फ्लॅज स म्युजीक क्लासीस चलता, harmonium, Kathak, vocal, tabla and keyboard. With respect to tabla आनी किबोर्ड, हांगा आमकां दोन कडेन प्रॉब्लम येता, कित्याक जो इन्स्ट्रक्टर आसता पळय, तो फक्त 3ूच दीस येता आठवड्यानसून. सो फक्त आमचो एकूच रिक्वेस्ट आसलेलो, कित्याक फूल टायम आमकां तबला आनी जो किबोर्ड इन्स्ट्रक्टर आसा पळय, फूल टायम मेवचो म्हणून. बाकीचे आमचे कडेन फूल टायम आसा, बट हेज्या लागून फक्त विकानसून 3ूचदा येता. सो हे मातशें आमचे जाग्यार घालचें म्हणून. त्याच प्रमाणे आनी एक रिक्वेस्ट आसलेलो, कित्याक आमची ती एक मातशें दर्या देगेक आसा, बायणाच्या बिचाच्या सायडीकूच आसा, थंय खुबशे खारे उदकाक लागून कलम रोखडी येता. आयज मातशें रविंद्र भवनाचें पेंटींग ना, बाकीचे स्टाफाचो इश्यू आसा, खुबशे आमचे थंयसर इश्यू आसा. फक्त इतलोच रिक्वेस्ट आसलो, जो मेंटेनन्स फंड जो रविंद्र भवनाक तुमी दिता, तो मातसो खंय तरी आमकां वाडोवन दिवपाची गरज आसा. जे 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 बाकीची जी कॅर घेवंक जाय, जी सेक्युरिटीची आसा, इन्स मागीर आमची house keeping salary, maintenance and program, हे सगळे भितर म्हाका दिसता आमी कोप अप करूंक शकतले. कित्याक आयज जे रविंद्र भवन चलयता आनी जे एक्टिवली जी टीम आसा, जे सगळे डायरेक्टर आसा, मेंबर्स आसा, जो चॅरमॅन आसा आमचो जयंत जाधव, त्याच प्रमाणे वायस चेअरमॅन डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय आनी तेजी टीम, हे हिसपान तेंच्यांनी खरेंच बरें काम केलेलें आसा आमचें रविंद्र भवनाचें. आनी डेली कितें ना जाल्यार कितें एक्टिविटी आसा, एक दीस अशें ना कितें रविंद्र भवनान कितें एक्टिविटीज ना. म्हाकाच दिसता आमी आमदार जालेले कांय ना म्हणल्यार at least 75 to 85 थंयसर चीफ गेस्ट म्हणून आमी गेल्लेले आसा. म्हणल्यार अशें ते कंटिन्युअसली थंयसर एक्टिविटीज चालूच दवरलेली आसा. स्पिकर सर, हांव मिनिस्टराक मुद्दाम सांगपाक सोदता, गेल्या एसेंब्लीक आमी डिमांड केलेलो कित्याक आमकां एक मुर्मागोवा तालुकान एक लायब्ररी जाय म्हणून. आनी तुमी, you are kind enough, तुमी उतराक आमच्या रोखडे तुमचे तेका डायरेक्टराक सांगून थंयचो प्लेसूय आयडेंटिफाय करपाक लायलो म्हाका. आनी आमी जो प्लेस इन्स्पेक्शनूय जालें रविंद्र भवनान, आमी एक बरो प्लेस पळयला खंयसर लायब्ररी सेटअप जावंक शकता. इन्स्पेक्शन जालें, सगळें जालें, तेंच्यांनी सांगलें बेगीनच्या बेगीन आमी करतले, बट आयज पर्यंत तेजो कांय फुडें तें पावल गेल्लेलें ना. सो मागता मंत्र्या कडेन, हो जागो आमी पळयलेलो आसा, फूल फ्लॅज येवन इन्स्पेक्शनूय जालें, तेंच्यांनी सांगलें, "Yes, this is a perfect place." कित्याक खुबशीं भुरगीं आमची मुर्मागांव तालुकाची, लायब्ररी आमच्या आख्ख्या तालुक्यान ना. सो तेज्या लागून एक लायब्ररी आमकां जायी. आनी म्हाका दिसता ही ऑन प्रायोरिटी मातशें करून घेया, कित्याक ऑलरेडी म्हाका दिसता सगळें जाल्लेलें आसा, फक्त तो सेटअप करपाचो उरलेलो आसा. कित्याक लागून खंयसर अडकोन उरलेलें आसा, तेजेर मातशें लक्ष घालून हें आमचें मिनिस्टरान बेगीच्या बेगीन म्हाका करून दिवची लायब्ररी, जी आख्ख्या मुर्मागांव तालुकाक हेजो बेनिफीट जातलो. Speaker sir, speaking on demand number 42, youth and youth sports and youth affair, हांव सदांच उलयतां, लास्ट टायमूय उलयलेलो, परत एकदां उगडास करपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक, आमचें स्विमींग पूल खरोच बरो बांदलेलो आसा. It is at the international लेवलाचेर स्विमींग पूल बांदलेलो आसा. बट आयज आमकां खरें स्विमींग पुलाचेर फक्त एकूच प्रॉब्लम जावपाक लागलेलो आसा. थंयसर जो आमचो स्टाफ कमी आसल्या कारणान, थोडो स्टाफ नासल्या कारणान थंयसर स्विमींग पूल आसा पळय, मातसो तो यूज जायना जालो. थंयसर coaches, life guard, swimming teacher, instructor. assistant manager, swimming pool supervisor, technical supervisor, LDC, plant operator, watchman आनी स्विपर हे स्टाफ थंयसर जो जावो आमकां थंयसर आमकां स्टाफ खूब कमी आसा. त्याच प्रमाणे जी स्विमींग पूल जी क्लासीस घेवपाक लागून जे बॅच वायज तेंच्यांनी स्टार्ट केले आसा, मेन्स, वुमन्स आनी children, but due to non availability of the staff आनी इन्स्ट्रक्टर, म्हाका दिसता हे स्विमिंगाचे बॅचीस आमचे कंटिन्यू जायना. सो हे बॅचीस ऑलरेडी जाल्लेले आसा फॉर मॅन, वुमन आनी चिल्ड्रनाक लागून, बट म्हाका दिसता खंय तरी आमचे हे बॅचीस ते आसना आनी खूब जाण येवन आमकां कंप्लेनी करता. सो मागता कितें, हे जर आमचो स्टाफ थंयसर उरलो जाल्यार म्हाका दिसता हे स्विमींग पुलाचेर कसलेच आमकां अडचण येवपा ना. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता हांगा मिनिस्टराक, कित्याक आमकां खुबशी रिक्वेस्ट येवपाक लागलेली आसा हो स्विमींग पूल यूज करपाक लागून आनी कोणा कडसून येवपाची लागलेली आसा, Institute of Marine Studies for their maritime cadres. त्याच प्रमाणे आमचे स्कूल जी वाडेम नगर हायर सेकंडरी स्कूल आसा for the NCC cadres, अशे खुबशे स्कुलांचे हेजे येता. सो आमी ऑलरेडी तुमकां लेटर केल्लेले आसा. On as a local MLA हांवें तुमकां लेटर केलें कित्याक हांकां थंयसर प्रॅक्टिसेक दिवचें म्हणून. आनी हांव मागता तुमचे कडेन कितें, बेगीनच्या बेगीन हांकां जो टायम स्लॉट आसा पळय, ते म्हणटा खंयच्याय टायमार चलता आनी स्विमींग पूल तर आमचो सेकेंड हाफ तर वेकंटूच आसता. सो हांव मागता कितें, अशी जी स्कुलां आनी इन्स्टिट्यूट आसा जे आपल्या केडराक लागून थंयसर तो स्विमींग पूल जर यूज करपाक सोदता, तांकां कितें जाय जाल्यार नॉमिनल फी चार्ज करून तांकां बाब, संकल्प बाब. हय. मातसो राव. Speaker sir, under Rule 16, I would like to motion to extend the duration of sitting of House by another 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say ayes. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, speaking on one of the most important issue for my constituency, आनी आमचे सराक खबर आसा, मिनिस्टराक, कित्याक जो सड्या वयलो आमचो रोज सर्कल ग्रावंड आसा, गेली 2 वर्सां जाल्यार हांव तेजेर फॉलो अप करता. हांव अशें म्हणना कितें तुमचे सायडीकसून कितें लेट जाल्लें आसा, बट काही कारणाक लागून अजून पर्यंत जे हे ग्रावंडाचें इन्स्पेक्शन जालें, सगळें जालें, प्रपोजल धाडलो, सगळें जाल्लेलें आसा. एक्सटर्नल क्रिकेट पीच घालपाचे with frame sheds, with nets, ground maintenance, sprinkle, painting and other maintenance work of the building, हे सगळें आमी आमच्या टेंडरा भितर घातलेले आसा. आनी हो टेंडराचो कॉस्ट आसा फक्त 36 लॅक्स रुपीज. हो तिनदां टेंडर जालो, तिनदां टेंडर जालो, बट काही कारणाक लागून हो टेंडर परत वयता आनी परत परत तेंच जाता. बट आयज कांय ना, तरी पासून आमच्या मिनिस्टरान हे सगळे फुडाकार घेवन आतां आमचे लास्ट हेजेर आसा. वर्क ऑर्डर आमकां मेळपाची उरला, बट ती वर्क ऑर्डर मेळटली जाल्यार तेजे लागून आमकां एक्सपेंडिचर सँक्शन जाय. तो एक्सपेंडिचर सँक्शनाक लागून म्हाका दिसता उरलेलें आसा. तेजे लागून हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तशें आमच्या मंत्र्याक सांगपाक सोदता, बेगीनच्या बेगीन ही एक्सपेंडिचर सँक्शन घेवन एकदाचें आमकां वर्क ऑर्डर दिवन तें काम स्टार्ट करता. कित्याक गेली 2-2.5 वर्सां जावपाक येयली आतां, हे ग्रावंडाचें काम उरलेलें आसा. आनी थंयसरलो हो एकूच ग्रावंड असो आसा आमच्या सड्याचेर जे थंयसर मॅक्सिमम लोक यूज करता. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन, जे एक्सपेंडिचर सँक्शन उरलेलें आसा तें बेगीनच्या बेगीन जावचें म्हणून आमचें. स्पीकर सर, तशेंच आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांचे सगळ्यांचो डिमांड आसा, कित्याक हांगा सगळ्यांनी डिमांड केलो आसा, एक बऱ्यांचो बरो एक जीम आसा. आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक सुद्दां जीम ना. आयज जर आमच्या गोवोरमेंटान, आमच्या मंत्र्यान जर ही मातशी फुडाकार घेवन एक जर आमकां जीम दिलो जाल्यार म्हाका दिसता की आयज डिमांड फक्त दादल्यांच्या सायडीकसुनूच न्हू आनी युथाच्या सायडीकसून, इवन आमकां खंय तरी लेडीज, महिला जी फिमेल्स आसा तांकां सो तेंच्यांनी सो डिमांड केल्लो आसा की आमकां एक जीम म्हणटा तो मुर्मो जावं कॉन्स्टिट्युन्सीन. आनी तेज्या लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन आनी स्पेशली आमच्या डायरेक्टरा कडेन सुद्दां की एक बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक जीम घालपाक लागून ही वेवस्था करची म्हणून. त्याच प्रमाणे जो आमच्या बोगद्या वयलो ग्रावंड आसा, हो बोगद्या वयलो ग्रावंड आसा तो belongs to Director of Sports and Youth Affairs. आनी आतां हे ग्रावंड खंय तरी मातशें फेस लिफ्ट जाय आमकां, मातसो खंय तरी डेवलप केल्लो जावं, कित्याक along with football ground and athletic track, कित्याक ऑलरेडी तो ग्रावंड आसा, ताका सायडीकच्यान जर आमी एथलीक ट्रॅक केलो जाल्यार म्हाका दिसता हेजो चडान चड फायदो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक जातलो. त्याच प्रमाणे एवरी इयर डीएसवाय म्हणल्यार Director of Sports and Youth Affairs organizes Subroto Cup football tournament at the school level in Mormugao taluka आनी the matches are played at Regina. आनी ही मॅचीस आसा ती रेजिना मंदी स्कुलाचेर खेळटा, जो आमचो प्रायवेट ग्रावंड आसा. जेन्ना हो स्वताचो तुमचो ग्रावंड आसा, डायरेक्ट डी डी एस वायचो ग्रावंड, स्वताचो तुमचो ग्रावंड आसा जाल्यार हो सुरबुटो कप टुर्नामेंट ही इंटर स्कूल जाता ती आमच्या बोगद्या ग्रावंडाचेर कित्याक खेळोवं नाका? सो परमनंट आमकां वेन्यू करा, कित्याक एक बरो ग्रावंड आसा तो. तुमी मुद्दाम येवन इन्स्पेक्ट करा. फक्त बारीकशें कितें ताका फेस लिफ्ट करूंक जाय, तें करून हो परमनंट ग्रावंड म्हणून हेजेर सुब्रोटो कप टुर्नामेंट आमी करूंक शकता आमच्या मुर्मुगांव तालुकाच्या लेवलाचेर. हेजेर एक मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जो आमचो एमपीए ग्रावंड आसा, लास्ट टायम आमी उलयलेलो, it is खरेंच बॅड शेपीन आसा, कित्याक एका टायमाचेर एमपीडी ग्रावंड म्हटल्यार it was well known. केदी केदी व्हडली थंयसर मॅचीस जाल्या, रणजी ट्रॉफी जाल्या, सगळे प्लेयर जे आमच्या इंडिया देशाक खेळटाले ते प्लेयर सुद्दां थंय खेळोन गेला. बट आयज तो आसा तो total ground anti social element तो यूज करपाक लागलेलो आसा. फक्त इतलेंच रिक्वेस्ट करता हांव, कित्याक ऑलरेडी आमचे एमपीएच्या लोकां बरोबर आमची executive committee of Goa cricket एसोसिएशनाची meeting already जाल्लेली आसा. ते खंय पर्यंत पावलेले आसा तेजेर मातशें आमचे मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालपाचें आसा, कित्याक हो जर आमचे एटलिस्ट गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाक दिलो एमपीएन आनी एक लीज एग्रीमेंट तेंचे कडेन मारलो, म्हाका दिसता हेजो फायदो चडान चड आख्खे मुर्मुगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक जातले. Speaker sir, speaking on demand number 85, rural development. Speaker sir, there are around 275 staff comprising of program officer, accountant, assistant engineer, Gram Rozgar Sahayak recruit under MNREGA program of DRDA on contract basis since 2008. मुद्दाम हांव मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, हे लोक आतां जाले 2008 सून हांगा कामाक आसा. हे this staff had been demanding regularization of their service as they have been working for more than 15 years and some of them have even crossed the age of 45. हे लोक जाले 15 वर्सां जाले ताका काम करता आनी ऑलरेडी थोड्यांची एज 45 क्रॉस जाली. आनी हे सगळे जाण आसा तितले सगळे जाण थंयसर ग्रॅज्युएट आसा. हांकां कसलोच गव्हर्मेंट बेनिफीट मेळना, ना डीए मेळना, टीए मेळना, एनपीएस मेळना, कसलेच मेळना. Even leave as per six or seven पेच्या प्रमाणे मेळना. सो इतलोच आसा. लास्ट टायम तेंचो ह्या दिसांनी मार्जिनल सॅलरी वाडयलेली, बट खंय तरी म्हाका दिसता आतां हांकां रेगुलरायज करपाची their service or absorb them under RDA, as DRDA is no more an agency but has converted into a Department of Rural Development. आतां ती आनी एजन्सी उरली, ती आतां टोटल आमचे रुरल डेव्हलपमेंट. सो तेजे अंडर हांकां खंय जाता जाल्यार हांकां सगळ्यांक एकोमोडेट करपाची गरज आसा. सो मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हेजेर लक्ष घालून, I request the honourable minister to do the needful in the interest of the this employees and the department. Thank you, sir. माननीय आमदार उल्हास तुयेकर. स्पीकर सर, डिमांडांक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला. Demand number 85, rural development. सगळ्या पयलीं आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे आरडीए मिनिस्टर गोविंद गावडे हाचें अभिनंदन करता की कारण तेंच्यांनी एक मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना एक केल्या, ज्यो आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप महिला आहा तांकां गोवोरमेंटाची जी कॅन्टीन आहा ती तांकां चलोवपाक दिवपा सारकी एक बरो एक तेंच्यांनी कॉन्सेप्ट केलो. पूण हितून खंय तरी एक बारीकशें एक एक महिलांची एक कंप्लेन आसा की ज्यो महिला नियर बाय आहा त्या महिलांक तुमी ते कंपल्सरी तांकां दिवपाचो प्रयत्न करपाक जाय, कारण एक आमच्या एक अशें लागीं जें कॅन्टीन आहा तें खंयच्या तरी दुसऱ्या तालुक्याच्या महिलांक मेळटा. सो महिलांचो एक कंप्लेन आहा की आमकां मेळपा जाय की आमी नियर बाय आहा तांकां. हो एक मातसो लक्षान दवरपाची गरज आसा. दुसरें एक सीआयएफ, कम्युनिटी इन्वेस्टमेंट फंड यांच्या अंतर्गत जे 10 सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा तेंचो एक ग्रूप, अशा ग्रुपांक तुमी 1,10,000 दिता, हे तांकां खंय तरी दिवना, पेंडींग आहा. हे मातशें तांकां दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, दुसरें पीएमएफईएमई यांच्या अंतर्गत लोन दिता 40,000 प्रत्येक महिला जी आपल्या ती फूड प्रोडक्ट जी तयार करता तांकां 40,000 5% इंट्रस्टान दिता. हेय खंय तरी तांकां थोडेशे पेंडींग आहा लोकांचे, तेय दिवचे आनी हे 40,000 आहा तेय वाडोवन दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमचो मिनिस्टर एवरी इयर सारस हो फेस्टिवल तयार करता करता आनी ह्या खातीर आमच्या गोंयचे जे आर्टिजम आहा, जेंचे महिलांचे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप, हांकां एक खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म मेळटा की आपली वस्ती विकपाक. पूण थंय कितें जाता की एक एक तुमच्या स्टॉलाचेर तुमी दोन तीन लोकांक थंय बसपाक दिता आनी ते प्रत्येकाक ते त्रास जाता. इश्टो हे तुमी ते स्टॉल आहा ते वाडोवपाची गरज आसा. दुसरें, स्पीकर सर, आमच्या म्हाज्या एका नावेली मतदारसंघात जवळ जवळ 60 सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा आनी हे सेल्फ हेल्प ग्रूप प्रत्येक जाण आपले प्रोडक्ट तयार करता विकपाक. शेव चिवडा जावं नेवऱ्यो जावं बाकी कसले आयटम, पूण तांकां खंय तरी एक परमानंट तांकां ते विकपा खातीर पंचायत वायज तुमचें खंय तरी एक तांकां मार्केट आसचें किंवा तुमच्या पंचायतीन ज्या ज्या पंचायतीन ती दुकानां आसता त्या दुकानां कंपल्सरी त्या महिला खातीर दिवचें जाल्यार तांकां खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म मेळटलें की आपल्यो वस्तू विकून आपल्या पांयार उबे रावपाक शकता. जावं ते मार्केटान, जावं ते बस स्टँड खंय, जावं ते रेल्वे स्टेशन. फाटल्या दिसान तुमी एक बस स्टँड आनी रेल्वे स्टेशन दिला, पूण बाकी कडेन अशें दिवचें अशें मिनिस्टरा कडेन मागता. Demand number 43 art and culture. मंत्र्यान वर्सा वर्सा लोकोत्सव सुरू करता आनी ह्या लोकोत्सवान आमी गेल्ल्या फाटल्या दिसांनी पळयलां की जवळ जवळ 700 क्राफ्ट पर्सन्स आनी जवळ जवळ 18 स्टेटीचे लोक हितून भागकार जाल्ले आनी एक बरें नॅशनल लेवल टायप फेस्टिवल जाता आनी खूब हें फेस्टिवल लोकांक खूब बरें पडटा. स्पिकर सर, आमी पळयता की सेल्फ हेल्प ग्रूप आसता, हे खंय तरी महिला जावं बाकीचे जावं भजन स्पर्धा, घुमट स्पर्धा अशे पार्टिसिपेट जाता, पूण तांकां जें कितें पेटी, तबला, ताल जाय, खंयची घुमटां जाय, अशे इन्स्ट्रुमंट जर तुमी ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांक जे पार्टिसिपेट जाता तांकां जर दिले जाल्यार ती खूब बरे तरेचे परफॉर्मन्स करपाक शकता आनी तांकां खंय तरी ट्रेन करपा खातीर जर ट्रेनर सुद्दां दिलो तुमी एवेलेबल जाल्यार आमची संस्कृताय जी गोंयची आसा ही जिवंत जर उरतली जाल्यार तुमी त्या खातीर खुबशी तांकां मदत करपाची गरज आसा. दुसरें आमी पळयता की आमचे शिगमो जाता जावं आमचे शिवजयंती सारके आमचे उत्सव जाता, ह्या टायमार ढोल ताशांची गरज पडटा आनी हे ढोल ताशे जेन्ना आमकां आमदार म्हणून कांय संस्था मागीर आमचे कडेन येता तेन्ना खंय तरी तांकां ते ढोल ताशे कमी पडटा. जर डिपार्टमेंटान आर्ट एंड कल्चरान जर ढोल ताशे हे प्रत्येक गांवच्या देवस्थानांक जावं जे कितें क्लब आहा तांकां जर एवेलेबल करून दिले जाल्यार खुबशे हेज्या खातीर तांकां एक फायदो जावपाक शकता. आमचें रविंद्र भवन मडगांव जे म्हज्या नावेली मतदारसंघात तेंकून आसा, जरी आमचे कडेन रविंद्र भवन ना पूण चडशे रविंद्र भवनान बरे बरे तरेचे कार्यक्रम जाता, खूब बरें काम करता रविंद्र भवन. पूण म्हाजी एक मागणी आहा की आमी पळयता की पयलीं जेन्ना गांवांत एक नाटक आसता जावं गांवांत एक खंय तरी तियात्र करपा जाय फेस्टिवलाक, तेन्ना खंय तरी रविंद्र भवना मार्फत अशे प्रोग्राम करपाक मदत जाताली. ही खंय तरी आतां बंद आसा, ही तुमी परत ह्या तुमी मदत दिवपाची गरज आसा, कारण चवथी टायमार तियात्र करता जावं आमी नाटकुलें करता तेन्ना ह्या संस्थेक आदार आसना, तेन्ना रविंद्र भवनान जर अशें नाटक जावं तियात्र करून दिलो जाल्यार खुबशे तेंचो आदर जातले. म्हज्या नावेली मतदारसंघात एक बरी लायब्ररी आहा, डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स, ही बरें भुरग्यांक बरी एक उपयोगाक पडटा. जायते लोक हांगा दिसान येता, जायते तरेचे तांकां जी पुस्तकां आसता जावं बाकीचे जे कितें आसता ते बरे तरेचे एवेलेबल आसा, त्या खातीर मंत्र्याक हांव thank you म्हणटा. दुसरें डिमांड नंबर 42, हालींच फाटल्या दिसांनी 37 नॅशनल गेम्स जाल्यो. आमच्या सरकारान चड करून मुख्यमंत्री आनी आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टरान बरें इनिशिएटीव घेवन हें दाखोवन दिलें की आमी सुद्दां गोंयकार कमी ना, आमी सुद्दां गेम्स ऑर्गनायज करपाक शकता हें दाखोवन दिलें आनी गोंयान एक नांव गोंयचें एक वयर जालें की आमच्या ह्या गोंयान सुद्दां आमी करून दाखयलें म्हणून. म्हज्या नावेली मतदारसंघान आमच्या मनोहर पर्रीकर स्टेडियम हांगासर सुद्दां खुबशे अशे गेम्स खेळ्ळ्यो गेल्यो आनी आमकांय मंत्र्यान तें उद्घाटन करपाक जावं आमकां प्रायज दिवपाक आमचे सरपंच, आमचे झेडपी हांकांय आपयले. खूब बरें काम केलें की त्या टायमार आमकां एक थंय एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो की मंत्र्यान सगळ्या आमदारांक आपयल्लें म्हणून. आनी आमी थंय पळयता, आमी फाटल्या दिसांनी म्हटलेलें 2 दिसां पयलीं की थंय कॅन्टीन जावं तो एसी जावपा जाय आनी थंय सेक्युरिटी ना, ह्यो 3 वस्तू जर जाल्यो जाल्यार खुबशें थंय बरें जातलें. त्याच प्रमाणे नॅशनल गेमी खातीर खुबशे व्हॉलेंटियर आसलेले जेंच्यांनी बरें काम केलें, हॉटेल एरेंजमेंट जावं ट्रॅवलिंग एरेंजमेंट अशी खुबशीं कामां केलीं, तांकां खंय तरी स्टायपेंड दिलां दिवपाची गरज आसा, कारण ते 20 दीस सुमार ते काम करताले. मंत्र्या कडेन मागता की हे तुमी प्रश्न सॉल्व करचो म्हणून. तशेंच म्हज्या मतदारसंघान आकेबायश पंचायत, रुमडामळ पंचायत ह्यो 2 पंचायतींक ग्रावंड ना स्पिकर सर, आनी समज थंय ग्रावंड करतले जाल्यार जागो एवेलेबल ना. जर खुबश्या अशा आमी गोंयभर पळयता की स्पोर्ट्सा अंडर खुबशे बरे बरे प्रोजेक्ट ग्रावंड्स मेळिल्ले कडेन आसा, तेन्ना आमच्या ह्या मतदारसंघान खंय तरी जागो एवेलेबल करून एक ग्रावंड दिवपाचें मंत्र्या कडेन हांव विनंती करता. दुसरें स्पिकर सर, आमी पळयता की प्रत्येक गांवांनी जीम आसता ज्यो प्रायवेट आसता, पूण सादारणसो मनीस भुरगो जिमान पयशे दिवन वचपाक शकना. त्या खातीर पंचायत वायज जर तुमी जर एक अशी जीम जर तुमी करून दिलें जाल्यार आमकां खुबशे तेजो फायदो जातलो स्पिकर सर, आमच्या भुरग्यांक फायदो जातलो आनी तुमी हें करतले अशें समजता स्पिकर सर. आनी मंत्र्यांक आमी मुद्दाम हे जे कितें प्रश्न सांगल्यात ते लक्षांत दवरून करतले अशें मागता. Thank you speaker sir. माननीय आमदार Rudolf Fernandes. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, पयलें सद्या आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर बऱ्यातलो बरो, तोय स्पोर्ट्स लवर आनी खुबशीं तेणें कामां केल्लेलीं आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. तसोच आमच्या सीएमाकय हांव चडान चड thank you म्हणटा, कित्याक आमकां सांताक्रुजान एक बऱ्यांतलो बरो ग्रावंड दिलेलो आहा. आनीक चड बऱ्यांतली बरी वस्त म्हणजे आमच्या भुरग्यांक हो ग्रावंड ओपन दवरलेलो आहा जाय तशें शेवपाक, फकत आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या सांताक्रुजच्या भुरग्यांक. आनी शंबरांनी भुरगे डेली थिंगासर शेवता आनीक मातशें उमेद येता तिंगा पळोवपाक. तशेंच स्पिकर सर, गोंयान आमचे भुरगे टॅलंटेड आनी यूथ जे आहा आमचे स्ट्रॉंग भुरगे, आनी तांकां जर बऱ्यांतली बरी ट्रेनींग पडत जाल्यार ऑल इंडिया ते सारके नंबर 1 जाता तसले भुरगे आहा. आनी तांकां फेसिलिटी दिवपाची चडान चड गरज आहा. आनी खुबश्या गांवांनी एक एक पाट ग्रावंड आसना, ते ग्रावंड अशें आसचे फुटबॉल जावं क्रिकेट जावं तशें वॉलीबॉल जावं बॅडमिंटन कबड्डी अशें ग्रावंड तर अशें आसत जाल्यार भुरग्यांक चान्स पडटा वयर सरपाक. आनी आतां कितें जालां स्पिकर सर, क्रिकेटीक चड डिमांड जाला आनी भुरगे आतां चडशे क्रिकेटीक वयता. आनी चडान चड इम्पोर्टंट आहा की क्रिकेट ग्रावंड हिंगासर जावंक जाय. आतां कशें आमचें फुटबॉल आहा ते भाशेन क्रिकेटी ग्रावंड नॉर्थाक सावथाक बा क्रिकेटीची चड गरज, कित्याक चड भुरगे तेतून तेतून चड इंट्रस्ट घालता. तशेंच आमचो मेरशेचो ग्रावंड ऑलरेडी फायल आमची पास आनी टेंडराक गेलेली आहा. Thank you म्हणटा आमच्या मिनिस्टराक तसो सीएमाक, कित्याक ही आमच्या मामीच्या टायमार आयलो हो इनकम्प्लीट ग्रावंड आतां फुडें सरला, फुडें वयता म्हणून जावपाक तेका लागून उमेद भोगता. तसोच चिंबलचो ग्रावंड जो आमी चिंबला आतां ग्रावंड बांदपाक केला, तुमी जाणा एक्विजिशन करपाक गेल्यार कितलीं वर्सां लागता. ऑलरेडी गोवोरमेंटाचो जागो आहा I T पाकाच्या नांवान, आनी हो जागो आहा तो एस टी जो वॉर्ड आहा त्या वॉर्डान आहा भितर. आनीक तेका कशेय भाशेन तेका एनओसी आतां सीएमानी म्हाका प्रोमीस केला थिंगासर तो ग्रावंड आमी कोता म्हणून. आनी हांव मागता मिनिस्टरा कडेन तेजे फॉर्मेलिटी फास्ट करून त्या भुरग्यांक ह्या वर्सा भितर तांकां ग्रावंड मेवता तसो करचो, कित्याक ते एनओसी मेवले जाल्यार आमच्यान एटलिस्ट ग्रावंड तो स्टार्ट करूंक जाता. तसोच एक सांताक्रूज आमी जीएसआयडीसी कडल्यान आमी एक मल्टिपल कॉम्प्लेक्स बिल्डींग आमी बांदपाक केल्या आमच्या स्पोर्ट्साच्या ग्रावंडार, स्पोर्ट्साच्या नांवार आहा. आमच्या मिनिस्टरांनी म्हाका एनओसी दिलेली आहा, तशी सीएमानी सायन मारलेली आहा. आनीक तेजेरय म्हाका इन्शुरन्स मातशें जाय, कित्याक मातशें तो ग्रावंड मातसो फास्ट जावचो, कित्याक हो ग्रावंड आमकां सगल्यांच्या इंट्रस्टाक आहा. आनी आमच्या टायमार हो चालू केलोलो आनी मागीर तो बंद पडलो. आनी आमच्या ह्या ग्रावंडान भितर ह्या कॉम्प्लेक्सान आमी जाणट्यांक बा फेसिलिटी दवरलेली आहा, तांकां क्लब दवरलेले आहा तेंचो पास टायम जावपाक, कित्याक सिनियर सिटीजनाक हो ग्रावंड चड इम्पोर्टंट जातलो. तशेंच आमी आनीक 4 आमी ओपन प्लेसीन ग्रावंड बांदपाक केल्या मॅश फेन्सिंगाचेर, 2 टफ फुटबॉल ग्रावंड घालपाक केल्या, तशेंच वॉलीबॉल ग्रावंडाकय आमी मॅश फेन्सिंग घालून करपाक केला. मागता मिनिस्टरा कडेन ती मातशी फायली मातशी फास्ट मूव करून आमी ह्यो पास करून दिल्यो जाल्यार आमचे लोक सगळे हॅपी जातले. स्पिकर सर, जाता कितें आमच्या गोंयान भुरगे जे आहा हेंकां आतां वयर काडटलो जाल्यार तुमी जाणा आदीं कितें जातालें, एमआरएफच्यो एमआरएफ म्हणून एक आमची कंपनी आहा तेंची गेम आसताली, तशी कस्टमाची गेम आसताली, तशें पुलिसीची म्हणटा आजुनूय आहा. मात अश्यो गेमी न्हू दुसऱ्या कंपनीक पासून तर आमी सांगोन तर अश्यो बऱ्यो बऱ्यो कंपनी ज्यो आहा तेंकां तर फुडें काडून तेंकां सांगत every year at least once in a year तर एक कंपनी तर टुर्नामेंट करीत. आजरानी कंपनी आहा, म्हाका दिसता दिसाक 2-3 गेमी जातल्यो आनी हेतून कॅटेगरी करूंक जाय आमच्या फर्स्ट डिविजन सेकेंड डिविजन कशें चलता पळय तश्यो, आनी सगल्यांक चान्स पडटा तो चेड्यांक चेडवांक सगल्यांक. आनी सगले भाशेचे गेमी क्रिकेट फुटबॉल जावं बॅडमिंटन सगले एज पर कंपनीचे पळोवपाक तेंचो टर्न ओवर कसो जाता ते भाशेन तेंकां फेसिलिटी दिवंक जाय. आनी असो तर फेसिलिटी दीत पयलीं सद्या गोवोरमेंटाकय कांय देसपेज ना, कंपनीकय कांय ना, सीएसआराचेर तेंच्यान हे आमचे क्लब चलोवंक जाता, प्लस तेंच्यान गेमीय करूंक जाता, आमच्या भुरग्यांक तशें जॉबूय मेवतले. प्लस गेमी जातल्यो आनी टायमींग तेंचो दवरपाचो मॉर्निंग, कित्याक दुसऱ्या स्टेटींनी तशें आहा, मॉर्निंग 6 o'clock game start जाता, बाय 8:30 काबार, कित्याक मागीर लोक कामाक वयता. तशेंच मागीर 6:30 जावन मागीर गेमी परत्यो स्टार्ट जाता, रातचे 10 पासून ती चालू आसता. अशें केल्यान भुरगे तर इनवॉल्व जाले, भुरग्याची मायंडय स्ट्रॉंग जातली, डिस्ट्रेक्शनाय जावची ना आनी हेल्थी उरतले आनी अशें आमचो आमचे गोंया आमचें फुडें सरतलें. अशें इम्पोर्टंट काम हें तर केलें जाल्यार चड बऱ्यांतलें बरें काम आमचें जातलें. तशेंच आमचे यूथ जे केन्नाय आमचे पळय गरीब घराण्याचे भुरगे आसता, केन्नाय ते सेलेक्ट जाता दुसरे स्टेटींनी वचपाक, आनी जाता कितें न्हू तेंच्या माय पाय कडेन घडोना. तेका लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन की तेंचे वाडोवचे पयशे, कित्याक तेन्ना ते दुसरे स्टेटींनी वयता तेंच्या हातीन पयशे आसूंक जाय आनी तेंचे माय पाय एक एक पाट तेंकां धाडिना. हांवें पळयलें एक एक पाट तेणी पयशे ना म्हणून धाडूंक ना आपणाच्या भुरग्याक, मात अशें जावंक कारण ना. तेका लागून तेंचे पयशे वाडोवचे आनी तेंकां अशें फेसिलिटी दिवच्यो, भायर वचून बऱ्यांतले बरे प्लेयर जावन तेणी फुडें सरता पळय तशें. तशेंच हांव वालो दिता आमच्या मिनिस्टराक तसोच सीएमाक जी 37th national games आमच्यो हिंगा ऑर्गनायज केल्यो आमच्यो बांबोली ग्रावंडाचेर. तशेंच आमच्या प्रायम मिनिस्टराकय आपोवन हाडलो, तोय हिंगासर येयलो, बऱ्यांतले बरे आमचे सगळे लोकय हॅप्पी जाले आनी खेलो इंडिया म्हणून आतां ऑल इंडिया आख्खे इंडियेक आतां खेलो इंडिया म्हणून केलेलें आहा. हेतूनय भुरग्यांक फेसिलिटी पडटा, तसो चान्स पडटा थिंगा शेवपाक, तें एक बऱ्यांतलें बरें काम केलेलें आहा. आनी जाता कितें लोकल्सांक चान्स दिवपाचो, कितें आसता जेन्ना आतां स्टेडियम आतां आमच्या गांवान आहा, त्या गांवच्या भुरग्यांक केन्नाय घेवंक जाय, कित्याक तेंकां घेवप म्हणजे कितें आसता ते तेंची फॅमिली येता, तेंच्यो फॅमिली तेका पळोवपाक येता आनी तेंकां सपोर्ट दिता आनी तो भुरगो न्हू एनकरेज जाता आनी हेतून मागीर आमचे भुरगे वयर सरोंक पावता आनी डिस्करेज जायना. तें एक काम इम्पोर्टंट आमचें बऱ्यांतलें बरें जावंक जाय. तशेंच आर्ट्स एंड कल्चराचेर उलयतलो म्हणल्यार म्हाका मिनिस्टराक एक सांगपाचें आहा की आमचे तियात्रीस, आमचे सिंगर, आमचे रायटर, तियात्र बरोवपी, तशेंच तबला वाजोवपी, मागीर म्युजिशियन, थोडीं चेडवां पासून कांय बरीं आतां म्युजीक वाजयता, रेबेक वाजयता, मागीर ट्रम्पेट वाजयता, तेंकां फेसिलिटी दिवंक जाय. कित्याक तेंकां कितें आसता अमकी एज जाली तेंकां तेन्ना ते डिपेंड आसता फकत तियात्रांचेर आनी मागीर जेन्ना तेंची एज जाली मागीर ते घरा बसोनच आसता. तेका लागून तेंकां ते पेन्शन दिता तेंकां मात सारकें उणें, तें पेन्शन जाता तितलें वाडोवपाचें. एटलिस्ट म्हाज्या हिसपान तेंकां एक 10,000 तरी वाडोवंक जाय, कित्याक आतां सगळी म्हारगाय वाडलेली आहा, हे पयशे कशेंच तेंकां पावपाचे ना थोडे दिता ते हांव मागता मिनिस्टरा कडेन ते पेन्शन अशें वाडोवचें म्हणून. तशेंच म्हाका आरडीएचेरूय उलोवपाचें आहा. आमच्या मिनिस्टराक thank you म्हणपाचो आहा, कित्याक बऱ्यांतलें बरो म्हाजो एक तेणें हें पास करून हाडलें एक हॉल, आमचें कम्युनिटी हॉल, आमचें चिमुलकान देवीचें एक हॉल, तें काम चालू जालें, फावंडेशन मारलें, मात मातशें आतां तल्ल्या कारणाक लागून भाटकाराचें आमचें काम मातशें बंद उरलां. तें मातशें मिनिस्टरान मदें पडोन तें मातशें काम आमचें चालू आतां अशें केलें जाल्यार आनीक बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमचें एक इंदिरा नगरान एक हॉल अशें काजराचें, हे गरीब लोक आहा थिंगासर काजराचें हॉलय ना तेंकां, तेका लागून तें हॉलय म्हाजी फायल तिजीय म्हाजी पास जावपाची आहा, ती मातशी बेगिनली बेगीन तर केली जाल्यार बरें जातलें. आनी चड आनी चड इम्पोर्टंट म्हणजे आमकां आमच्या गांवान STP plant, STP plant आमकां चड इम्पोर्टंट. आमच्या गांवान स्पीकर सर 5 तोयी आहा, ही 5 तोयी आमची इतल्या बरी ध्यान दिल्या आमच्या गांवान थंडाय उरता आनी ही तोयी आसलेल्या कारणाक लागून जाता कितें उदीक आमकां अर्द मिटर जमीन फोडल्यार उदीक लागता. आनी कितें जाता जेन्ना पळय आमचे सेप्टीक टँक जावं सोक पीट मारता तेन्ना उदीक रोखडेंच लागता आनी आमचें जिरो ना, आनी जिरो ना ह्या कारणाक लागून आमच्या गांवान खुबशी एक एक पाट वाट लागता. जेन्ना कॉलनी येता थिंगासर उदीक वचना आनी दुसऱ्याच्या शेतांनी वयता, कोणाच्या भाटांनी वयता आनी अशें जावन लोकांक त्रास जाता. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक चडांत चड इम्पोर्टंट STP plant जावच, कित्याक आमची घरां थोडीं दोंगराचेरूय आहा, थिंगा गाडयोय वचना आनी तेंकां तर तेंचे तर आमच्यो सोपीट बा भरले जावं सेप्टीक टँकी भरल्यो जाल्यार तेंकां काडपाकय तेंकां मेळना. तेय म्हाज्या हिसपान ह्या मिनिस्टरान ते आमचे घेवचे आनीक म्हाजी कामां सांगल्या ती करतलो म्हणून म्हाका तेजेर आशा आहा आनी गॅरंटी आहा. Thank you speaker sir. माननीय आमदार राजेश फळदेसाय. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव 42, 43 आनी 85 ह्या डिमांडाचेर उलोवपाक उबो रावला. स्पिकर सर, सगळ्याच्यानी पयलीं हांव आर्ट एंड कल्चराचेर उलयतां. स्पिकर सर, आर्ट एंड कल्चराचेर जेन्ना उलयता तेन्ना तुमी जाणा आसतले, फाटल्या दिसांनी हांवें ट्युरिजमाकूय सांगलेलें आसा, कारण आमचो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आनी आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर हे प्रत्येक वेळा कसले ना जाल्यार कसले तरी कार्यक्रमांक लागून उपस्थीत आसता, ते देवाचे आसूं जावं आनी कसले इवेंट आसूं. पण स्पिकर सर, आमचे दोन एक व्हडले अशे एक दोन व्हडले प्रोग्राम जाता, जे हांवें लास्ट ट्युरिजम मिनिस्टरूय आमकां हेल्प करता, त्याच बरोबर आमकां आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरूय हेल्प करता. हांव सगळ्याच्यानी पयलीं आमच्या art and culture minister, sports मिनिस्टराचें अभिनंदन करता, कारण तेणें खूब बरें काम करून दाखयल्लें आसा. आमी नॅशनल 37 गेमूय पळयल्ली आसा, कशें ऑर्गनायज केलें, आनी म्हाका सुद्दां तेणी 6-7 कडेन म्हाका प्रोग्रामाक आपयलो, तेज्या बद्दल हांव तेजें अभिनंदन, मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता. स्पिकर सर, पयलो हांव उलयतां आमच्या सांगडाचो विशय, कारण फुडल्या म्हयन्यान तो येता, जो आमचो सांगोड म्हणून जाता चवथीक सप्टेंबरान, तेन्ना आमकां सांगडाक जो आमकां एक एक 20-25 लाख रुपया खर्च येता, कारण आख्ख्या गोंयभर जर सांगोड पळयतलो जर कुमारजुआ जाल्यार तो सारको नंबर 1 सांगोड असो जाता. त्याच बरोबर थंय जवळ जवळ 25 ते 30 हजार लोक थंय येता, कारण आमी इतले जर एरेंजमेंट जर केलो, बाकीचो सगळी जर सोय केली जाल्यार आमकां जे पळय 1 लाख 1.5 लाख पळय हे दिता, आमी आमच्या स्वताचे घालून आमी तो प्रोग्राम बरे धमाकान आमी करता. पण जेन्ना आमकां जर अशें जर मातसो जर सहकार्य जर मिनिस्टरान जर केलें जाल्यार आमकां खुबशे उमेद येतली आनी आमी हो प्रोग्राम जो पळय आसा आनी एक मोठ्या धमाकान आमी करूंक शकतलो, कारण थंय लोक येता आनी आमचो सांगोड म्हणजे हो आख्ख्या गोंयभर फेमस. त्याच बरोबर स्पिकर सर, आमचो दिवाळे बोनेरां जाता. स्पिकर सर, आमची दिवाळी जी बोनेरां जाता तेका कमीत कमी 50 लाख रुपया खर्च येता. आमची धाकटी बोनेरां म्हण जाता तेकाय बरो खर्च येता, त्याच बरोबर व्हडली बोनेरां मागीर फेमस आख्ख्या गोंयान न्हू, आख्ख्या इंडियन न्हू, वर्ल्डाक सुद्दां आमची, कारण इंटरनॅशनल सुद्दां लोक सगळे थंय येता, तेकाय आमकां प्रोविजन कितें तरी करून एटलिस्ट एक 15-15 लाख रुपया तरी हांवें ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन मागल्या. पण म्हाका आशा आसा की धाकटी बोनेरां आनी व्हडली बोनेरां ही फुडल्या म्हयन्यानूच येता, की आमकां एक बरो फंड्स, कारण तुमी तुमच्या गांवान आमी पयर पळयला चिखलकालो बरे सारको कितले लोक येवन तुमी सारको बरो एन्जॉय केलो देवाचे कार्यक्रम. त्याच बरोबर हो आमचो पारंपारीक उत्सव, हेका तुमी आमकां मदत करची, कारण सांगोड दोनी बोनेरां आमची धाकटी बोनेरां व्हडली बोनेरां आमी मागोन तुमचे कडेन परत आमी लास्ट टायम तुमकां प्रोपोजलूय दिल्लो आसा, परत परत आमचें मन बारीक करून लोकांचें मूड ऑफ करपाक आमकां दिनाका, कारण भरघोस तुमी आमकां जें मागता एटलिस्ट आमी आतां 50 मागले, एटलिस्ट तितूंतले आमकां 30 तरी तुमी दिया, ह्या पद्दतीन आमकां मातशें हेल्प करा, इतलें म्हणून मागता स्पोर्ट्स मिनिस्टर. त्याच बरोबर स्पिकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान आनी आख्ख्या गोंयभर आमची गोंय म्हणजे कलाकाराची खाण, आनी स्पेशली म्हाज्या मतदारसंघान तुमी खंयी जरी गेले जाल्यार कुमारजुआ मतदारसंघ हो सदांच पयल्या नंबरार आसता. तो कार्नवाल म्हण, बाकीचो फ्लोट म्हण आनी कितें म्हण, एक आमचो मतदारसंघ सदांच फुडें आनी बरे बरे कलाकार आसा, बरें म्हणजे तुमकां सांगूंक शकना. आतां गणपती करता ते लोक सारके बरे हजारांनी लोक येतले पळोवपाक, म्हणजे आमचे जे कलाकार आसा ते खरोखरच बरे कलाकार आहा. आनी सराक खबर आहा, मिनिस्टराकूय खबर आहा, कारण मिनिस्टर थंय येवपी, मिनिस्टराक खबर आहा सगळें. तेकाच लागून आमकां एक कला मंदीर किंवा कला भवन हें आमकां सारकें अत्यंत गरजेचें आहा, हें आमकां मिनिस्टरान आमकां बांदून दिवचें, कारण खूब गरजेचें आसा. नाल्यार आमकां कितें जर असलें फंक्शन आसलें की आमकां एक तर बाकीच्या खंयचे खंयचे दुसरे दुसऱ्या मतदारसंघान जावं आनी पणजे यो आनी कितें कर अशें करून करता. जेन्ना आमच्या मतदारसंघान आमकां जेन्ना पळय एवेलेबल आसलें जाल्यार आमकां केन्नाय आमच्या कलाकारांक तें फंक्शन करूंक मेळटलें. आनी खरोखरच एक सुंदर आमचो मतदारसंघ तो, आनी खूब लोक आसा बरे बरे कलाकार, म्हण ते हांव स्पेशल मागता. लास्ट टायम हांवें नोटूय मारून दिला, तुमकां जागो ना म्हणत जाल्यार हांव तुमकां जागोय दिता, तेजें तुका आनी टेंशन ना, फक्त तुमी तयारी करा. आनी ही तयारी अशी करनाका की आयज सांगलें आनी फुडें परत ही आनी 2.5 वर्सां आहा ती काबार जावन मागीर करतलो म्हणनाका. हांव तुमकां जागो ज्या दिसाक दाखयता, तुमी सांगता त्या टायमार हांव तुमकां जागो एवेलेबल करून दिता स्पिकर सर. त्याच बरोबर आतां हांव स्पिकर सर स्पोर्ट्साचेर येता. स्पिकर सर, हांव जेन्नाच्यान आमदार जालो, जवळ जवळ आतां 2.25 वर्सां मायज जालीं, तेन्नाच्यान हांव आमच्या कुमारजुंवेच्या ग्रावंडाक लागून फाटीक लागला. त्याच बरोबर आमचो साव माथेयासाच्या ग्रावंडाक लागून रावला, मागत आसा. त्याच बरोबर आमचो दिवाडेचो आनी एक ग्रावंड आसा, त्याच बरोबर सांतिस्तेचो ग्रावंड आहा, बरो सुंदर अपग्रेडेशन जावपाची सामकी गरज आहा. कारण फुटबॉल म्हटलें की आमचे सांतिस्तेचे भुरगे जे जुयेचे सारके पिशे, पूण तांकां त्या भशेन सुविधा ना. तेकाच लागून त्याच बरोबर आमचो करमळे एक बरो ग्रावंड आहा, आमचो ओल्ड गोवा कुंकळकर स्कुलान ग्रावंड आहा. भुरगीं कशें डस्ट खाता हांव नकळो. ते चड व्हडलो ग्रावंड ते आमचे कडेन कितें बाबा रोखडे करून दितलो म्हूण जायना, पूण हें आमी तुमकां नोट मारून मारून म्हाजे सगळे नोट आहा. गेल्ले वर्साक 28 तारखेर सुद्दां हांवें नोट मारलेले आसा, म्हाजे कडेन सगळे लिस्ट आहा. पूण जाता तितले बेगीन तुमी म्हाका आश्वासनूय दिल्लें की कुमारजुवेचो ग्रावंड आनी जो दिवाडेचो आसा साव मातायस हो तुमी म्हाका रोखडे करून दितले. आनी हांव खरोखर thank you म्हणटा तुका. जितले आमी प्रयत्न केला ते आमकां खंय तरी आतां साध्य, कारण मिनिस्ट्रान ते ऑलरेडी पास केल्लें आसा. कदाचीत आतां ही ऑर्डर येतली आनी आमकां थंयसर एक बरें कम्युनिटी हॉल, त्याच बरोबर आमकां जीम, स्विमींग पूल आनी चेंजींग रूम हें सगळें म्हाका मिनिस्ट्रान प्रॉमीस केला. जो कुमारजुवा एक रणजी खेळपाचो ग्रावंड म्हाका करून दिता म्हूण म्हाका प्रॉमीस केल्या, तेज्या बद्दल हांव आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करता. कारण ऑलरेडी ती प्रोसेस जाल्लो आहा. कदाचीत म्हाका दिसता फुडल्या म्हयन्यान पर्यंत ती ऑर्डर येतली आनी आमचें कामूय सुरू जातलें. तेकाय लागून हांव आमचें अभिनंदन करता. पूण हे ही दोन जाले, त्याच बरोबर आमचो करमळे एक सुंदर ग्रावंड आहा, सरय पावला, मंत्री पावला थंय, पूण त्याय ग्रावंडाचें अपग्रेडेशन हें करपाची सारकें अत्यंत गरजेचें आहा. त्याच बरोबर आमचो सांतिस्तेव, सांतिस्तेवचो ग्रावंड फुटबॉल हो सामको लोक बरे खेळटा, तोय तुमी जाता इतले बेगीन लक्षान घेया. कारण आनी ह्याच बरोबर आमचें सेंट एलोशियस स्कूल आहा हें दिवाडे. आमकां कितें जाता स्पिकर सर, जेन्ना स्कूल आसलें की एक फुडल्यान ग्रावंड आसो हें सारको गरजेचो. हांव मागतां सरा कडेन एक प्रोविजन आसा एक त्या स्पोर्ट्साच्या हितूनसून की कारण तेणी फुडल्यान जो एक कोणाचो जागो आसा एक्वायर करून, हांव म्हणना तेजेर तुमी तेजो जागो आमकां एक्वायर करून तेका खावया म्हणून, जे तेजे कितें रेट आसा बाबा तेजे कडेन उलोवन हांव हाडटा तेंकां, तो जागो आमकां कशें तरी घेवन आमकां तुमी दिवचो. कारण भुरगीं जर खंय खेळटलो जाल्यार भुरग्यांक 1 किलोमिटर 2 किलोमिटर पयस वयचो पडटा आनी तो बी एवेलेबल आसना. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आनी एक म्हाजें मेन म्हणजे आरडीएचेर येता स्पिकर सर. हांव स्पिकर सर लास्ट हांव सेम हे म्हाजें प्रोपोजल पयलींच्यान आहा. स्पिकर सर मातसो हांव चड वगत उलयना. स्पिकर सर, जेन्ना हांवें आरडीएन म्हाजी सर कितलींशींच कामां घातलेलीं आसा, ते आरडीएन रामासती म्हणजे आमच्या कुमारजुवा गांवान ही आमकां शेड बांदपाक जाय आसलेली आनी बाकीचे आमी तांकां पेवर्स म्हूण बाकीचे सगळें आमी तांकां सांगलेलें, पण ती फायल खंय ना जाल्यार खंय आतां फाल्यां आतां फाल्यां आमी फाटीक लागून लागून सरा कडेन मिनिस्टरा कडेन वचोन वचोन आतां म्हाका मंत्र्यान पयर आश्वासन दिलां की बाबा तुजी येता त्या ह्या कमी म्हणजे 8 दिसांच्या भितर आपूण तुका करून ती दिता आनी नोट बीट मारून हांवें परत एकदां दिला. पण हो नोट जो पळय दिला जाल्या म्हणटा, पूण हें जावपाक सारकें गरजेचें. नाल्यार आयज तुमी आश्वासनां दिता, फाल्यां जालें म्हणटले आनी ती 2 वर्सां मागीर नाच जातले, मागीर आयाराम गयाराम म्हणजे कांय ना, तेजो अर्थ उरचो ना. पण ही विदीन नेक्स्ट मंथ पर्यंत ही कामाचें तुमी स्टार्ट करपाचें हें तुमी प्रोविजन दवरचें. स्पिकर सर, त्याच बरोबर जुव्यां सांतिस्तेव, सांतिस्तेव आमकां सर्वे नंबर 111/1 हो सर्वे नंबराचेर आमी ब्युटिफिकेशन मागलेलें. थंयसर टेम्पल आसा आनी बाकीचे चॅपेलांय आसा, थंयसर आमकां ब्युटिफिकेशन ती फायल तुमचे कडेन आनी तुमी म्हाका मुद्दम स्पेशली सांगलें की हाडून दी, हांवें परतूय तुमकां नोट मारून, कारण लास्ट नोट तुमकां मेळ्ळो ना, पण ह्या फावटी तुमी म्हाका तेंय आश्वासन दिल्लें आसा. ही जी पळय म्हाजी कितें कामां आसा आयज पर्यंत आरडीएच्या मार्फत म्हाज्या मतदारसंघान एक सिंगल काम जाल्लें ना, पण अभिनंदन करता कारण तुवें ही म्हाजी 2 कामां अर्जंट घेवन ही म्हाजी पास केल्ली आसा. त्याच बरोबर परत एकदां तुका हांव thank you म्हणटा, कारण स्पिकर सर मंत्र्यान पयर म्हाजी दोनी जी 6, 7, 8 कोटीची कामां म्हणजे ग्रावंडाची जी कुमारजुवा आनीक साव मातायस आमची ही दोनी केल्ल्या बद्दल हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करता. हे फक्त केली म्हणून उतर आमकां नाका, आमकां सारकें पक्का आश्वासन जाय आनी हें येता त्या फुडल्या म्हयन्या भितर बरें कदाचीत पावस येता म्हणून फुडें आनी 1 म्हयनो गेल्यार जाता, पूण हें जावपाचें सारकें अत्यंत गरजेचें आहा आनी हेजेर मातशें मंत्र्यान लक्ष घालचें. कारण मंत्र्याक हांव ओगी बसपाक केन्ना दिना, तो डॅशींग मनीस, तो सकाळीं 5 म्हणल्यार तो ग्रावंडार पावतालो. म्हाका खबर आहा सकाळीं 37 नॅशनल गेम तो 5, 4 तो ग्रावंडार भोंवतालो. खंय कशी सिस्टम जाला, कारण तो तितून मात्तूय डावट ना, कारण तो सकाळीं उठोन एक स्पोर्ट्स सारको स्पोर्ट्समॅनाच्या भशेन थंय काम करतालो. कितें कमी पडलां कितें हें तेजो स्वभाव म्हाका खबर आहा, तो एक डॅशींग मनीस, तेका लागून अभिनंदन करता. पूण इतलेंच मागता त्याच बरोबर ही जी पळय आमची कामां आसा ही मातशी आमकां जाता तितले बेगीन आमकां करून दिवची आनी हांव करतलो म्हूण जाणा. Thank you sir. Honourable members, doctor Chandrakant Shetty. Speaker sir, आज हांव उबो रावल्लो आसा आजच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी oppose the cut motion. सगळ्यांत पयलीं उलयतना हांव लायब्ररीचेर उलयतां. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करता की thank you म्हणटा. तांणी जी तालुका लायब्ररी आमच्या बिचोलेन करपाची म्हणून अशें म्हाका आश्वासन दिलां आनी तालुका लायब्ररी करपा जाल्यार पयलीं जागेचो इशू आसलो आनी तो विशय आमी ऑलमोस्ट सॉर्ट आवट केल्लो आसा. आमच्या लामगांव एक शाळा आसा, अंदूच्यान ती शाळा बंद जाल्ली आसा आनी थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो आसा कित्याक ती शाळा आमी इलेक्शनाकूय वापरता. सो त्यामुळे ती जी लायब्ररी आसा ती तुमी अपग्रेड करपाची, इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करचो आनी ही जी लायब्ररी तुमी डिजायन करतना फुडलो फ्युचर चिंतून, म्हणजे कशी आतां लायब्ररी म्हणजे तो ओल्ड कॉन्सेप्ट न्ही, फक्त बुकां मिनिस्टराक सगळें खबर आसा, डिजिटायजेशन करपाची आनी ती लायब्ररी जाता तितले स्कूल ते एज्युकेशना कडल्यान तुमच्या आर्ट एंड कल्चरा कडेन ट्रान्सफर करून घेवचें. कित्याक सद्या जी तुमची लायब्ररी आसा ती ल्हान 2 रुमांनी आसा, भाड्याच्या जागेर आसा, मुन्सिपल आमच्या मुन्सिपालिटीच्या बिल्डिंगेन आसा. सो ही जर तुमी तालुका लायब्ररी करीत जाल्यार तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीक बिचोली, मये आनी साखळे इतली बरी जातली की आतांचे जे भुरगे, स्पेशली आमचे जे भुरगे एग्जामी आन्सर्स करता, हे सगळे UPSC GPSC जे करता तांच्या खातीर बरें जातलें. कित्याक खुबश्या भुरग्यांक कशें जाता, ही कॉस्टली बुकां हाडपाक बी जायना, तांकां फूल टायम तुमी तांकां नॅट प्रोवायड करात, सगळें डिजिटायजेशन करात, अपग्रेड करात, सो that आमचो रिडींग कल्चरय वाडटलो. दुसरें म्हणटात ते आमच्या मिनिस्टराक दुसरें एक आभार म्हणटा की आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान तांणी around 74 crores special assistant to state for capital investment हातून घेतलेले आसा आनी ह्या 74 क्रोरान तांच्यांनी कितें केलां, 78 नवे लायब्ररीज आनी 79 एक्झिस्टींग लायब्ररीज जे आसात ते अपग्रेड करतले आनी हे पंचायत लेवलीक करतले आनी 11 लायब्ररीज हे करतले, हे मुन्सिपल लेवल करतले. खूब बरें आसा आनी ऑलरेडी म्हाका दिसता फेज 1 प्रत्येक मतदारसंघात एक नवी लायब्ररी बांदतले आनी एक एक्झिस्टींग जी NGOची लायब्ररी आसा ती अपग्रेड करतली. खूब बरी गोश्ट आसा कित्याक हो सेंटराचो फंड आमचें डिपार्टमेंट वापरता आनी आमचें म्हणजे इतलेंच हांव सांगूंक शकता की आमचें जें सरकार आसा ते परत एकदां लायब्ररी प्रमोट करचे, रिडींग कल्चर प्रमोट करचें हाच्या फाटल्यान आसा. सो मना पासून धन्यवाद म्हणटा. हाच्या बरोबर इतकेंच सांगूंक शकता, ह्या NGO लायब्ररीन खुबशे स्टाफ आसा 300 वयर आनी तांकां म्हाका दिसता थोडो हॉनोरियम दिता तो तांचो वाडोवपाचो. आनी दुसरें कशें आसा, थोडे जे लायब्ररीन आसात they are qualified librarian, पण थोडे जे लायब्ररीन आसा they are not qualified. पण तेंच्यांनी खूब वर्सां ह्या लायब्ररीन काम केलां आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान म्हटलां की खंयच्याय डिपार्टमेंटान एक तूं सर्टन वर्सां वयर जर काम करशी जाल्यार it is considered that you are as qualified. So अशें धरून कित्याक कशें आसा, हे जर लायब्ररी चलयतले जाल्यार आमी कशें आसा स्ट्रक्चर घातलो इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून जायना, लायब्ररी नीड टू बी म्हणजे ती चलपाक जाय जाल्यार तो जो स्टाफ आसा ताका प्रमोशनाची गरज आसा. सो डेफिनेटली ह्या हाच्या नंतर ते लायब्ररीचें हें काम करतले. दुसरें म्हणून तूं म्हाका एकूच सांगपाक सोदता आर्ट एंड हाचेर की आमचें डिपार्टमेंट स्पोर्ट्सा खातीर इन्स्ट्रुमेंट विकत घेवच्या खातीर पयशे दिता, पण तूं कितें जाता पयशे इतले कमी दिता, ते तबला पेटी घेवपाक म्हाका दिसता कितें 15,000 दिता, तेतून ते तबला येना पेटी येना, नाल्यार एकूच इन्स्ट्रुमेंट येता आनी एकदां म्हाका दिसता इन्स्ट्रुमेंट ग्रुपान घेतले काय 3 वर्सां परत पयशे मेळनात. सो खंय ते हाफ हार्टेड जाता. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा तांकां सफिशंट फंड दियात तुमी. सो हे पळय एक लक्षांत दवरुपा जाय, आर्ट एंड कल्चर हें डिपार्टमेंट आसा हें काय आमकां रेविन्यू जनरेटींग न्ही, हें आमचें ट्रेडिशन दवरुपाक. तुमी जर पळयशात जाल्यार आमची खुबशीं ट्रेडिशनां आतांच्या आमच्या भुरग्यांक जर आमी थोडी जर शब्द आमी घेत जाल्यार तांकां खबरूच ना. आतां सांगता तुमकां, आतां घोडे म्हणणी, घोडे म्हणणी ही आमच्या सायडीक खूब व्हडल्यान जाता, पूण आतां तो घोडो म्हणटा ताका तेजें हें करतात आमी, ताच्या भायर ते घोड्याक ते गोरप म्हणून करतात, ताचें तोंड हें करतात. आतां ते तो घोडो म्हणणी तो घोडो आसता, तो घोडो कांयच ना म्हणल्यार 4 ते 5 वरां तो डांस करता, सगळी कडेन वयता आनी येता. आनी आतां जे तुमी ते लोखणाचे जे ते इतले जड आसता ते म्हणजे कशें करता, आतां नांवां पुरती घोडे म्हणणी म्हणून जाता, ती पयलींची घोडे म्हणणी गेल्ली आसता. म्हणजे हें कल्चर तुमी दवरुच्या खातीर जी कोण संस्था करता नाल्यार खंयचें एक बाबा प्रत्येक गांवांत एक जर देवूळ करता ते म्हाजन करता तांकां तुमी थोडो फंड दियात, नाल्यार आनीक थोड्या दिसांनी कितें जातलें, ते घोडे म्हणणी म्हणटात न्ही ती नांवां खातीर फॉर्मेलिटी, येयले थिंगा देवाचें कितें हें रिच्युअल्स केले आनी सगळे गेले. ते गोराब म्हणटात ते ताका ते न्हेसोवपाक जाय, ताचें ते तोंड न्हेसोवपाक जाय, हें सगळें जें वतलें. हो कल्चर रावपा जाय. हो कल्चर कित्याक रावपा जाय? आज आमी गोंय फोकस करतना एक ट्युरिजम एट्रेक्शन करता आनी ट्युरिजम म्हणून फक्त बीच आनी हिंटरलँड न्ही, जाल्यार हो खरो आमचो कल्चर दाखोवपा जाय. ओदोयच आमचे बाब ऑनरेबल MLA निलेशान सांगला की खंयच्या आतां हॉटेलान जर 5 स्टारान गेल्यार आमचो कल्चर म्हणून कितें तरी भलतेच दाखयतात जे आमी केन्ना पळोवंक ना आनी आयकोंक ना. हो कल्चर दाखयात आमचो, हो जो जेन्यून ओरिजिनल कल्चर आसा न्ही तो दाखयात तुमकां. आतां खुबश्या गांवांनी डिफरंट डिफरंट मिनिस्टर स्वता आर्टिस्ट आसा, ताका सगळें खबर आसा. आतां मोरुलो म्हणून जातात आमच्या सर्वण ह्या गांवांत, मोरुलो म्हणून जाता, करवले जातात, अशे कितलेशेच जे गोश्टी जातात जे तुका हे जातात जे लोकांक आतां खबरच ना. सो त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक, हे रिटेन जावच्या खातीर तांणी हें करचें. दुसरें कशें आसा, आमच्या जर तुमी आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंटान वयशात जाल्यार उजवे सायडीक खुबश्यो गोश्टी आसात. मल्ला म्हणून आसा, दवली आसा, दवलो आसा, खीण म्हणून आसा. आतां खीण म्हणटा तो शब्द आतांच्या भुरग्यांक खबरच ना, मिनिस्टराक खबर आसा खीण म्हणजे कितें तें, ते नुस्तें वचपाक हें करता. आतां ती जी तेणी आर्ट अँड कल्चरान सायटीक दवरल्यात न्ही, हें जर तुमी प्रमोट करनात जाल्यार थोडे दिसां ती म्युजियमान वयतली. आं, म्हज्या भुरग्याक बी जर विचारशीत खीण कितें, दवलो कितें, कांय खबर ना. हांव इतलेंच सांगता, प्रत्येक तालुका लेवलार एक एक कितें आयटम घेयात आनी त्यामुळे आमचो जो आमचे जे पयलींचे जे करपी भाव आसात तांकां एक बिजनेस जातलो, तांकां तुमी सपोर्ट करात आनी हो कल्चर दवरात. It is something like that I am telling you. तुमी कितलें कॉन्क्रिटायजेशन करा, कितली बरी हायफाय बिल्डींग बंगलो बांदात, but ultimately you feel happy केन्ना, जेन्ना तूं नॅचरल सिनरी पळयता, बरें शाद रोयलेलें पळयता, बरें अशें हाच्या सारकें हिंटरलँड वता तेन्ना पळयता. तसलो हो कल्चर आसा तो नॅचरल आसा. सो हो तुमी दवरुच्या खातीर तुमच्या डिपार्टमेंटान खूब मदत करपा जाय. आमचे जे प्रत्येक गांवांनी मांड आसपाक जाय, ही म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा. आतां हे मांड म्हणजे कितें तुमकां मिनिस्टराक खबर आसा, खूब लोकांक खबर ना जाल्यार सांगता. मांड म्हणजे कितें, खुबशे फावटी कितें जाता, आमकां जर रिहर्सल करतलो जाल्यार देवळान वयचें पडटा. आतां देवळान वचपाक रिहर्सल करपाक केन्ना केन्ना बायलांक प्रॉब्लम आसता, दादल्याकूय प्रॉब्लम आसता. आमच्या हितून आमी हिंदू सुयेर सुतक अशें खूब सांबाळटा. सो मांड म्हणजे कशी एक जी जागा पंचायतीच्या जवळ आसता, ओपन जागा आसता आनी सायटीक बसपाक आसता, थंय भुरग्यांक किंवा आमच्या लोकांक कितें प्रॅक्टीस, फुगडी प्रॅक्टीस करूंक, नाटकाची रिहर्सल प्रॅक्टीस करूंक, आनी ताका मागीर देवमांड म्हणून एक नांव दवरूंक जाय. आनी हेच करपाक व्हडलीशी जागा लागना, एक 500 स्क्वेअर मिटर बी लागता. हांव म्हणना सगळ्या गोंयभर हे वांगडा घेयात, पण हे थोडे थोडे करून घेयात. हो मांड बी नाजाल्यार हो मांडूय शब्द कोणाक खबर ना. हांव तुमकां खुबश्या लोकांक हे मांड बी शब्द खबर ना. सो हे स्पिकर जर तूं म्हाका 5 मिनटां हे मांड बी शब्द तुवें आयकूंक नासतले थोडे. हांव म्हज्या सायटीचें सांगता, तूं भाशणान तुजें सावथाचें सांग, आमी आमचो कल्चर बरो करुया, कळ्ळें न्ही, नाजाल्यार हें सगळें वतलें. स्पिकर राव. सो आनी एक प्रश्न न्ही, पयलीं न्ही आमच्या कडेन शिगमो बी जाताले, बरी नाटकां, नाटकाचो दीस येयले काय आमी सगळे खूश जाताले. म्हणजे तेन्ना नाटकां पळोवंक न्हू, रिहर्सल पळोवपाक आमी ग्रूप करताले. पूण आतां ही इतिहासीक नाटकां बी गेली. कित्याक गेली इतिहासीक? पयलीं इतिहासीक नाटकां करपाक जे कोण जोडटाले तेंच्यांनी म्हाका खबर आसा भांगारां सुद्दां विकल्या फक्त इतिहासीक नाटक करपाक. पूण आज परवडना. इतिहासीक नाटक करतलो तो स्वता कलाकार आसा, आज कितलो खर्च आसा जिताकूय खबर आसा, त्याच्या मांद्र्यानूय खूब नाटकां जाता आनी तो बोवाळ घालता उलोवंक नाका म्हणून. सो इतिहासीक नाटक करपाक जो खर्च जाता, हांव एकूच रिक्वेस्ट करता, तुमी प्रत्येक गांवांत 2-2 ग्रूप करात. नाजाल्यार कितें जालां न्ही, आतां जर खंयचें सेलेब्रेशन शिगमो करूं जाय, कितें करता, खंयचें सेलेब्रेट करूं जाय, म्हज्याय वाड्यार सेलेब्रेट, आमी आतां नाटकां करनात कित्याक भायर जर 10-15 हजार दिले न्ही जाल्यार ते कोंकणी नाटक गावता, ते नाटक केलें, फॉर्मेलिटी केलें, गेले. तशें आसूं जायना. गांवांतल्या भुरग्यांक आजुनूय कल्चर आसा आनी हे जर तुमी सगळें करनात न्ही आनी मागीर तुमी ब्लेम करतात की भुरगे मोबायलार बसतात नाजाल्यार आनी कितें वायट गोश्टी करतात, बार्रान वचून बसतात, ड्रग्साक वतात, हांकां हो एंटरटेनमेंट दियात. You create this as a entertainment, मागीर तुका मजा येतली. आमकां गांवांत वचपाक मजा कित्याक येता, तर आमकां तें गांवाचें ट्रेडिशन अजून आवडटा, आमच्या भुरग्यांक आवडना ट्रेडिशन. सो हें नाटक करच्या खातीर म्हजी रिक्वेस्ट आसा मिनिस्टर तुका, प्रत्येक गांवांत 2-2 ग्रूप करात, स्पेशली इतिहासीक नाटकाक. आनी तांकां कितें करात, इतिहासीक नाटक बसयतलो जाल्यार खूब खर्च आसा, सामाजिकूय तशें लागता खर्च, अशें ना म्हणना हांव. तांकां एक 50% पयशे एडवान्सान दियात आनी तांकां सांगा हेच नाटक तुमी मागीर कला अकादमीन बी म्हणजे प्रत्येक रविंद्र भवनान प्रेजेंट करात आनी प्रेजेंट केले काय परत उरलेले 50% तांकां पयशे दियात. आनी इनकेस जर तेंच्यांनी प्रेजेंट करूंक ना एग्जिबिशन जाल्यार तांचे ते पयलींचे पयशे वापस घेवपाची अशी तरतूद करा. कित्याक तुमी खूब स्किमी करतात म्हणून हांव मुद्दाम उलयता, कित्याक बाकीचे हांव स्पिकर आनी आमचे ऑनरेबल एम एल एनी बाकीच्यो गोश्टी उलयल्या. So I don't want to repeat that, जे नवे आसा ते म्हाका रिपीट करपाचें आसा. स्पिकर सर, एकूच येता आरडीएचेर तुमी, हांव तुमचे म्हाका खरेंच आभार मानता की तुमी म्हाका एक आरडीएच्या अंडर एक हातूचो गणेश मंदिराचो हें मंडप बांदपाक आमच्या पुनर्वसनान दिला. स्पिकर सर, म्हजो मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा, हांव उलयल्लो आसा, तो मंडप काम चालू आसा आनी काही कारणां मुळे कोणी तरी तो बंद केला. म्हजो सरळ क्वेश्चन डिपार्टमेंटाक आनी मिनिस्टराक, तुमचें काम चालू आसा, तुमचो कॉन्ट्रॅक्टर तुमी अपॉयंट केल्यात, तुमचो इंजिनियर कोण तरी तिसरो बंद करतात, how can you stop that work? हेचो अर्थ म्हाका क्लियर कट डावट आसा, there is a fault either with the department, either with your technical team, either with your contractor. आनी हे सगळे बंद जावन येता लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह कित्या खातीर? Department has to be firm. हे आपलें काम आसा, ही खरीच क्वॉलिटी आसा. कोणी तरी पॉयंट केली there is a defect, you come out white paper, give a technical this thing. आज कितले दीस बंद आसा म्हणजे हेचें सांगता कितें? What it speaks that RDA डिपार्टमेंटान आपलो जो हॉल केला तो काम बरोबर करिना, तेची टॅक्निकल टीम आसा ती not functioning properly, तो डायरेक्टर आसा ताका काय पडलेलें ना त्या हॉलाचें. म्हजो सिन्सियर रिक्वेस्ट ह्या हॉलान आसा, तो तुमी मंडपाचें काम सुरू करपाक जाय आनी जर सुरू जायना जाल्यार तुमी फायंड आवट करा तुमची फॉल्ट. हे म्हजें क्लियर कट मत आसा. ते फुकटचे थंयसर लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह तकलेर नाका. लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह हॉल बांदना तेची ती तुका क्वॉलिटी he doesn't नो. हांव काय एज अ हांव डॉक्टर आनी डॉक्टर आसलो म्हणून हांव काय थंयसर I am not a technical expert. म्हजें काम कितें आसा, सजेस्ट करचें, एप्रुवल करून हाडचें आनी ते टिमीन काम करपाचें. मिनिस्टराक सगळें खबर आसा, डे वनाच्यान हांव अपडेट केला. Minister has been very cooperative to me. Sincere request sir, ते काम जाता तितले बेगीन करात. तुमी कोण फॉल्टी आसा ताका फायंड आवट करात आनी you take this हे. स्पिकर सर, स्पोर्ट्साचेर उलयतना हांव इतलेंच सांगता, हांव मिनिस्टराचे परत आभार मानता. म्हाका त्यांनी 2 ग्रावंड दिला. एक ग्रावंड जो आसा ताचें काम चालू आसा, पोरूं आमी फावंडेशन स्टोन केलें अडवलपाल हातून ग्रावान, ऑलमोस्ट 4.5 कोटीचो. दुसरो ग्रावंड आसा तो त्यांनी ऑलरेडी एग्री केला खरपाल गांवान, थंय जागा अरावंड 49,000 स्क्वेअर मिटर NOC बी दिल्ली आसा. तुमकां 2 मिनटां तुमकां जाय तितली जागा वापरून त्या लोकांनी एग्री केल्ली आसा. आनी तिसरो ग्रावंड जो तुमी पयलीं बांदलेले ताका मातशें रिनोवेशन काम आसा, लास्ट 1.5-2 वर्सां फायल आसा सर, ती मातशी ती आमच्या मेणकूरच्या ग्रावंडाची करून घेयात. सगळ्यान एकूच विशय म्हाका परत परत खडकता, लास्ट 2 वर्सां हांव काडटा की आमच्या बिचोले मुन्सिपाल्टीन किंवा बिचोले तालुक्यान बरो असो ग्रावंड ना जंय सगळे फॅसिलिटी आसा. तुमकां खबर आसा स्पिकर सर, आमच्या बिचोलेन फुटबॉल एका टायमाक इतले बरे खेळटाले. आमचो बिचोलेन बाफ म्हणून क्लब आसा, धेंपो जो स्पोर्ट्स क्लब आसा हो बिचोलच्यानच सुरू जाला 1967. आनी ह्या क्लबांतल्यान कितलेशेच प्लेयर खेळ्ळ्यात. आज बिचोलचे 2-3 जाण भुरगे, गडेकार, ईशान गडेकार, दिपराज गांवकर, हे तुका रणजीक खेळटात. आज आमचो भुरगो एक जो आसा तो ऑलिम्पिकाक एका स्विमिंगाक वता, निशाद म्हणून. सो हे इतलेशे आसून अजून आमच्या मतदारसंघा आमच्या तालुक्यान एक सुद्दां स्विमींग पूल ना, एक सुद्दां बरो ग्रावंड ना. हे जे गांवांतले ग्रावंड सांगले ते हांव ल्हान ल्हानशे ग्रावंड सांगलेले आसा. आईल नूर शेख म्हणून स्पेशल ऑलिम्पिकाक वता, ह्या भुरग्याक ट्रेनिंग एक ताच्या आवय बापाय कडेन उलयला, सदां बिचोलच्यान ती पणजे घेवन येता, हो स्पेशल चायल्ड आसा. सो त्या खातीर तुमी म्हणटालात म्हाका तुमचो सदांच एकूच क्वेश्चन आसा, म्हजो एक हांव क्वेश्चनय घातलेलो आसा की तुमी जागा दी. सर, जर आमी अशेंच जर एकामेकांक म्हटलें की जागा ना म्हणून ग्रावंड ना, हो जर कितलीं वर्सां चलतले? तुमी अंडर तुमची तुमी जर तुमची हाची पॉलिसी पळयल्यात, स्पोर्ट्स पॉलिसी पळयल्यात जाल्यार ताच्या अंडर इनफॅक्ट जेन्ना स्पोर्ट्साचे येता, आमचो एक one of our honourable colleague आमचो हो MLA Jeet Arolkar, तो नॅशनल फुटबॉल ह्याचे व्हॉलीबॉल प्लेयर, ताचे बी तुमी आयडियाज घेयात, तो खूब एग्रेसीव आसा. हावसिंग बोर्डाचो का त्यांनी ॲग्री केला की हावसिंग बोर्डाची जागा तो ओपन स्पेस दिता. अर्थ घेतला ऑलरेडी, फुटसालाक घेतला तो घेतला ऑलरेडी, एक फुटसाल जाता. What I am saying, जो तो म्हणटा त्याच्या हावसिंग बोर्डाची 5,000 जागा आसा थंय फुटसाल आसा. म्हाका 5,000 नाका, आमच्या मास्टर प्लॅनान 24,000 जागा आसा. मुख्यमंत्र्यान म्हाका सांगला ह्या बजेटीन त्यांनी एलोकेट फंड करता. हांव एक 6 म्हयन्यांनी ती तुमकां जागा दिता. म्हाका बऱ्यांतले बऱ्यो फॅसिलिटी जाय, तुमी दियात दितल्यात, you have been always supportive. So तो आमचें एकूच तें काम करून घेयात आनी बाकीचे प्रोजेक्ट आमचे सोंपयात. RDAचो हॉल मातसो सोंपयात, इशू सॉर्ट आवट करात. देव बरें करूं. Honourable member Cruz Silva. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose demand. Demand number 42, sports and youth affairs. Sports is our passion, and Velim constituency is very high in terms of sports activity. But it is unfortunate to see that the sport budget has been reduced from 4,840 crores to 2,400 crores for this year. And most shocking, the grant in aid to be provided to sports association and club is drastically reduced from 250 crores to 106 crores. And it is surprising that other charges budget is reduced from 3,240 to 1,170 crores. Speaker sir, आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर उलयता जाल्यार आमकां आहा ते चड जाला तें फुटबॉलान, फुटबॉलाचें ग्रावंड जाल्यार जाताय आनी जाल्यार ते इनकम्प्लीट जाय. स्पिकर सर, आमचे ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर पुरसाद देव बरें करूं म्हणटा, after 15 years Sillim ground complete जालो आनी तेजें इनॉग्रेशन जालें. पूण तेज भाशेन 8 वर्सां जालीं आमचो वेल्डिंग ग्रावंड आहा, तेजो आमी फकत तेजो स्ट्रक्चर बिल्डींग आहा तें तुवें इनॉग्रेट केल्लें, ऑलमोस्ट 19 crores ताका डिस्पेस केला, 19 crores. आनी म्हाका दिसता सावथा तरी आफ्टर नेहरू स्टेडियमा हाडल्यान हो बेस्ट स्टेडियम आहा, ऑलमोस्ट 5,000 तेजी कॅपेसिटी आहा, पार्किंग स्पेस आहा, सगळें बिल्डींग फर्स्ट क्लास आहा. आयज पासून 8 वर्सां जालीं पूण तेजो कांयच यूज जालो ना आजून पासून. जायते पार्टी घातला तुजे कडेन हो जाता तितलो बेगीन चालू करपाक, कित्याक आमी इनॉग्रेशन बिल्डिंगाक केलें तुजे बराबर, कित्याक ताजी दुसरी फेज रोखडेच जातली म्हणून, कित्याक तो स्टार्ट खेळटो जाल्यार तेजेर टर्फ ना आनी गांवच्या भुरग्यांचो डिमांड आहा, जायतीं वर्सां जालीं लँड एक्वायर करून काम स्टार्ट जालें जाल्यार. सो हांव मागता आज एक फर्म एश्युरन्स जाय, एटलिस्ट 2024 तेज सेकेंड फेज स्टार्ट जातली आनी जाता तितले बेगीन तो कंप्लीट जातलो म्हणून. तेजो टर्फ प्लस एडिशनल कितें भायल्यान कितें काम आहा हें मातशें बेगीन जाता तितले बेगीन घे. तेजे भायर स्पिकर सर, 2 वर्सां जालीं आमी एक सांजे दियारेला थिंगा एक फावंडेशन तुवें घातलेलो, तेजें काम स्लो चलता. म्हाका नाका थिंगा एक 15 वर्सां गेलोलीं, कित्याक 15 वर्सां गेले म्हणटकीर ते फुटबॉल कोण खेळपा आहाय ते इसरातले फुटबॉल आनी ते दुसरे लायनीचेर वयतले. तर तोय कित्याक सांजे दियारेल फुटबॉल आहा सामकें मोगी, फुटबॉल जायते थिंग प्लेयर आहाय आनी ते रावता ते फुटबॉल ग्रावंड कंप्लीट जावपाक. सो हांव मागता होय हे वर्सा, कित्याक 1 वर्स तेन्ना कंप्लीट जाता म्हणलो पूण तो जालो ना, 2 वर्सां कंप्लीट जालीं. हांव मागता 24 तो कंप्लीट करचो म्हणून. स्पिकर सर, तेजे भाशेन आमचो आसोलना ग्रावंडार तेजेर खेळटात पूण तेजो कंडिशन सामकें वर्स जाल्लें, कंपावंड वॉल कॉलेप्स जाल्लो आहा, तेजे भाशेन तेगे ड्रेसींग रूम स्टँड आहा तेजें पडपा पावला, थिंगा कोण वचना पासून डेंजरस स्टेजीन आहा. तेजें इन्स्पेक्शन जावपा जाय आनी तेजें रेनोवेशन जावपा जाय पत्ते. तेजे भाशेन speaker sir, list of coaches the department आनी बाय डिपार्टमेंट एस एजी दाखयता ती एवरेज वेज आहा ती कोचिंगाची तेमचे आहा 50 years. म्हाका दिसता यंग कोचीस रिक्रूट करपाक जाय. स्पिकर सर, आयज न्यूजपेपर जाता गोवा डेली तेजें एक आर्टिकल येयलां, रिपोर्ट येयला की एस एजी वेबसायट आहा ती अपडेट जाल ना. जे कोचीस रिटायर्ड जाले आनी कोण मरोन गेले तेजे पासून आजून पासून तेजें नांव आहा आयच्या रिपोर्टाचेर येयलां, ती मातशें अपडेट जावपाक जाय. स्पिकर सर, जायत कंप्लेन येयलें S S G coaches connected to hockey ते तेंगे ते रेगुलर न्हय आनी ते तेगे सुपिरियरा ऑर्डर ओबेय कोन्नाय, जायतो तेंकां लाखान म्हाका दिसता पेमेंट आहा, पूण पूण तेंचें ट्रेनिंगाक कांय कंट्रिब्युशन ना. हांव मागता हें मातशें चोवपाक, तुका डिटेल जाय जाल्यार म्हज्यान दिवपाक जाता. स्पिकर सर, तेजे भाशेन आमची 2 स्कूल आहाय, मावंट मॅरीज चिंचिनी आनी वेर्ली सेंट झेवियर्स, ती हॉकी इंट्रस्टेड आहाय, किट आहाय तेंका सगळें आहा पूण तेंकां कोच ना, तांकां मातसो एक कोच दिवपाक जाय. स्पिकर सर, आमचे सिनियर सिटीजन आहाय, सिनियर सिटीजन तेंचो एक ऑल गोवा एक स्पोर्ट्स फेस्टिवल जातालें. 2018 कोविडा त्या टायमार ते बंद पडलां, एक स्टार्ट जालो ना. तें पत्ते तांकां एक उमेदीन ते आख्खे गोंयचे येता एक कडेन येता आनी तांकां स्पोर्ट्सा सामको इंट्रस्ट आसा, तेंचो डिमांड आहा हें पत्ते स्पोर्ट्स तेंगे फेस्टिवल कितें आहा तें चालू करपाचें. स्पिकर सर, जेन्ना आमच्या भुरग्यांक आमी प्रोमोट करता जाल्यार तांकां एनकरेजमेंटूय करपाक जाय. आमचो एक फायनलाक गेल्लो जी एफ ए एक अंडर 15 लीग तेजे फायनल, ते फायनल आमच्या सिडनी स्पोर्ट्स क्लब आनी सालसेट स्पोर्ट्स क्लब येताले फातोर्डा. मॅच एकदम बरी गेली, फायनला जालें. एक फायनलाक ऑलमोस्ट ते फायनलाक पावपाक 15 मॅची खेळ्ळे, ऑलमोस्ट 8 to 10 months training केलां. पूण जेन्ना फायनल जालें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाता चोयलां हें फकत ताका एक धाकटी काप दिलें दोगे दोनी टिमी. दीस धाकली ट्रॉफी दिल्यार काबार. एटलिस्ट ते पयशे पयशे मागना, एटलिस्ट तांकां एक सर्टिफिकेट आसपा जाय, दिवपा जाय, एक मॅडल तरी दिवपा जाय, कित्याक फायनल जिखला एक रिमेम्बरन्स तांकां उमेद येवपाक जाय, कित्याक असलो मातशें इंट्रस्ट घेवपाक जाय. स्पिकर सर, आतां नॅशनल गेम्सां बी चोयलें जाल्यार आमचे जायते आमचे भुरगे पार्ट घेताय, पूण ते पार्ट घेतलो जाल्यार एक मॅडल जिखतलो जायते त्रास काडपा पडटाय, जायते ट्रेनींग करपा जाय, जीम करपा जाय, डायटींग करपा जाय, पूण जेन्ना मॅडल मेळ्ळें म्हणटकीर आमी तांकां वेल्यू दिनाय. दुसरे स्टेटींग पासून जायते कॅश प्रायज दिताय, गव्हर्मेंट जॉब मेळटा, स्कॉलरशीप मेळटा, पेन्शन मेळटा, एन्डोर्समेंट डील मेळटा जाता, ट्रेनींग फॅसिलिटीज आनीक इम्प्रूव करपाक मेळटा तांकां, तांकां ट्रॅवलिंग एकोमोडेशन मेळटा, मॅडिकल बेनिफिट्स मेळटा, रेकॉग्नेशन एवॉर्ड्स मेळटा. पूण आमचे म्हाका दिसना आमचे जे कोण मॅडल मेळटा तांकां फॅसिलिटीज मेळनाय, तांकां मातशें इंट्रस्ट घालपा जाय, तांकां मातशें तांगे एवॉर्ड मेळटा, ते मॅडल जिखता तांकां रेकॉग्नायज करपाक तांकां ते भाशेन एवॉर्डूय दिवपाक जाय. Speaker sir, demand number 43, art and culture. Speaker sir, Goa is having a rich and unique culture and it has given world-class artists which we are proud of. तेज भाशेन speaker sir, the budget provision under this is almost stagnant जाला. It is 2012 crores. So this department support various cultural activity organizations for carrying out regular activities as well as social grants for organizing cultural function. Grant in aid for this year is reduced from 4,370 crores in 2022-23 to 3,031 crores for this year. This will result in funds crunch for several activities that are planned by Goan artists and organizations. Speaker sir, हो एक इश्यू हांवें जायत पाटी हाडला, एलिक्यून हाडला, प्लस हांवें बजटाचेर उलयता आसतनाय उलयला. So budget presented in the year 2021-22, announcement was done for four new research chairs, mainly Chhatrapati Shivaji Maharaja, Vishnu Surya Wagh, Pandit Jitendra Abhisheki, Lakshman Pai, who had made, was made, but they have not been implemented. On the contrary, action taken report on budget 2021-22 claim that, I quote, schemes for research chairs has been approved by the government and the establishment in the official gazette Chhatrapati Shivaji Maharaj Academic Research Chair has been established in Goa University. Assurance fulfilled, unquote. So what about the remaining three chairs? चारांतू तीन एक जाला, तीन केन्ना जातली? स्पीकर सर, तीन चेरां जाल जाले आमकां भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली, स्टुडंट्सांक म्युजिकां, आर्ट, थिएटर आर्ट कॉलेज एक्सपर्टांत एक्सपर्ट तांकां मेळटले त्या फिल्डांत. And it will be honour for the three eminent Goans, one of whom was even a part of this house as an MLA and deputy speaker. Speaker sir, आमगे honourable art and culture minister itself is a chairman of Kala Academy, Goa Theatre Art College, and this provision will benefit your college and students. Speaker sir, हेजे एक एश्युरन्स जाय म्हाका, ह्यो केन्ना फुलफील जातलें तें. स्पीकर सर, आनी एक most important art and culture organise करता D D Kosambi festival of ideas, पूण फाटलीं 2 वर्सां जालीं हो प्रोग्राम जालो ना. आतां म्हाका एल यू क्यू म्हाका रिप्लाय दिलो तो, तेमी दिलां डी डी कोसंबी फेस्टिवल जातलें, रिज्यूम करतले, but there is no organising committee. हो ऑर्गनायझींग कमिटी ना म्हणून प्रोग्राम बंद करपाक जायना. एटलिस्ट ना जाल्यार ते पयलीं कमिटी तेंकां तेंच रिन्यू करून हो प्रोग्राम करपाक जाय. स्पीकर सर, आमचे तियात्र जाताय आनी तियात्र लोक उमेदीन चोयता आनी जायते ते तियात्रांत पार्ट घेता, आर्टिस्ट आहाय, नॉन स्टेजी भायले आहाय, ते तांकां एम्प्लॉयमेंटूय मेळटा. आनी Goa academic Kala academy Goa group 1 and group 2 competition करता तियात्रांचेर आनी ह्या तियात्रांतल्यान जायते भुरगे न्यू न्यू टॅलंट आमकां येता, पूण फाटल्या वर्सा जें कॉम्पिटिशन जालें तेज्या आज पासून प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें ना. जालें केन्ना आतां तें तेन्ना जावपा जाय, कित्याक त्या भुरग्याक कोण प्रायज मेळटा तांकां तेन्ना दिवपाक जाय. Speaker sir, art and culture has a studio for recording of audio track आनी तो जायते डिमांड आहा, जायते अल्बमूय रिलीज जाता. तेज भाशेन full fledge video recording facility जाय. I urge the minister to start this facility in South Goa. Speaker sir, shifting of Kala Academy. There has been a lot of discussion on issue of renovation of Kala Academy in Goa. But though the building is officially handed over to the department, but office अजून शिफ्ट जालो ना कला अकॅडमीचें. Why are the other training sections such as music, dance schools not brought back as yet, and when they will be operated? And also the College of Theatre Art of Kala Academy, which was shifted to Ponda, has to be brought back to Panjim. I may remind this house that Goa College of Art was started by Kala Academy and also Goa College of Music. But both these institutes are now directly under the government for the reason best known to Kala Academy management. Speaker sir, the third college which was started and still with Kala Academy is Theatre Art College, which is at present operated from Rajiv Kala Mandir, Ponda. Speaker sir, ह्यो तिनूय कॉलेज एक कॅम्पसार येवपा जाय, मोस्ट कला अकॅडमी कडेन येवपा जाय त्यो. Speaker sir, ह्यो तीन कॉलेज न्हू, I urge the government to start degrees in Western music, Indian Western dance, folk art, music, dance, which will indeed create a rich cultural experience for the state of Goa and also will be in line with the NEP 2020. Speaker sir, demand number 85, Department of Rural Development. Speaker sir, ह्या डिपार्टमेंट अजून पासून आमचो एकूय प्रोजेक्ट जालो ना फाटलीं ओडिसा, पूण फायल आहली एक तुजे, एक आमची फायल पास जाल्ली, construction of compound wall Digarpali, survey number 17, 4th October 2023 ते टेंडर जाल्लो, पूण ती फायल अजून काम ऑर्डर, वर्क ऑर्डर अजून मेळना, ती मातशी बेगीन जावची. तेज भाशेन तुवें जेन्ना आमी चिंचणी हिंगा वेर्लिंग गेले तेन्ना तुवें एक इन्स्पेक्शन केल्लें आमचें संस्कृती भवन बाराडी वयर सगळे, सो तें अजून पासून तेजेंय काम अजून स्टार्ट जालें, तेंय स्टार्ट जावपाक जाय. तेजे भाशेन आनी एक फायल आहा आमची सालजार एक रोड कनेक्ट करता रोकवाडो म्हण, ह्यो तीन फायलां ह्यो आमच्यो मातशें बेगीन घेवच्यो आनी वर्क ऑर्डर जावची म्हणून. एक पयलींची एक ती टेंडर जाली ती पयलींची, ह्यो दोन प्रपोज केल्यो, त्यो दोन तुमी मागलो तेन्ना आमी दोन प्रपोज केले. Thank you. Honorable Member G. Taralkar. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Sports and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता, कित्याक तेंच्यांनी नॅशनल गेम्स जे कितलो तेंप पेंडींग आसलो गोंयान, गोंयान आयज जाता फाल्यां कितलींशींच वर्सां आयज डेटीचेर डेटी पडटले, पूण ते सक्सेसफुली हेतून प्रूव केलें तेंच्यांनी नॅशनल गेम्स आनी one of the best national games. As a sportsman हांवें कितलेशेच कॉम्पिटिशन एटेंड केले, पूण म्हाका दिसता one of the successful national games, कित्याक लागून तेंच्यांनी स्वताहून म्हाका 2-3 मॅडल सेरेमनीक मुद्दामून इनवायट केल्लो, पूण तेन्ना थंय गेलो तेन्ना पळयलें म्हाका थंय स्पोर्ट्स मिनिस्टर दिसोंक ना, एक वॉलंटियर कसो दिसलो जो सारको जीव तोडून ते थंयसर स्टेडियमाचें ऑर्गनायजेशन हेका पळय तेका पळय ते अरेंज कर अशे प्रकारे, म्हणल्यार एक थ्रू ऑर्गनायजर थंय तो दिसलो म्हाका. नाजाल्यार कितलेशेच फावटी आमी आवट ऑफ स्टेट गेले पळयतात जाल्यार कोणूय एक स्पोर्ट्स मिनिस्टर येता बरें न्हेसोन बीन आनी आपले शो ऑफ करता, पूण थंय म्हाका एक्चुअल तेणी एज अ वॉलंटियर कसो तेणी एक हे नॅशनल गेम्स घडोवन हाडले, तेका लागून खूब खूब धन्यवाद तुजे. आनी म्हाका दिसता फुडें अशेंच कॉम्पिटिशन्स इव्हेंट्स तूं हाडून आमचें गोंयचें नांव फुडें काडून आमकां प्रावड मुमेंट्स दितलो. स्पीकर सर, हांव आनी एक कॉंग्रेच्युलेशन्स आनी बेस्ट विशीज आमच्या Goan badminton player Tanisha Crasto जे पॅरिसाक ऑलिम्पिक्साक आयज पार्टिसिपेट जाता. खरो प्रावड मुमेंट आमकां की गोंयचे एक भुरगे आमचे ऑलिम्पिक्साक आयज पार्टिसिपेट जातात. खुबशे व्हेरी रेयर अशे केसीस आसतात जे प्लेयर्स इतल्या लेवलीचेर पावतात, आनी म्हाका दिसता आमी एप्रिशिएटूच फक्त न्हू आनी बेस्ट विशीजूच न्हू, हेका मोटिवेट करपाची गरज आहा, आनी हेंकां जर मोटिवेट करीत जाल्यारूच खंय तरी भुरगीं जी स्पोर्ट्सान वयर सरतात तेंकां मोटिवेशन मेळोन ती फुडें सरोंक शकतात. आयज सगळे जाण स्पोर्ट्सा विशीं उलयले, बरें दिसलें सगळे उलयले म्हणून, पूण एक्चुअल स्पोर्ट्समॅन कितें आसता, एक्चुअल स्पोर्ट्समॅन कित्याक आमी तें फील केलां. स्पोर्ट्स जेन्ना आमी प्रॅक्टीस करतात तेन्ना ते प्रॅक्टीस करतना ते ग्रावंडाचेर जेन्ना आमी खेळटात आनी जेन्ना ग्रावंडार खेळ्ळ्या उपरांत जेन्ना आमचो घाम गळटा आनी तो जेन्ना ग्रावंडाचेर ते पडटा आनी तो जेन्ना आमी प्रॅक्टीस जाल्या उपरांत लाय डावन जातात ग्रावंडार आनी तेन्ना तो वास येता पळय, ते आमकां हॅपी मुमेंट्स आमचे जेन्ना प्रॅक्टीस केल्या उपरांत, म्हणजे आमकां तो त्या ग्रावंड सक्सेसफूल करता आनी फुडें व्हरता. खेळटना आमी कितलेच फावटी पडटा, आमचें रगत त्या ग्रावंडाक लागता, पूण तोय आमकां प्रावड मुमेंट आनी खरेंच आमकां एक एनर्जी मेळटा तेतूंतल्यान. सो आमी सदांच ग्रावंडाक आपली आवय कशी समजता आनी आमचें म्हणजे कॅरियर हें अशें एक स्पोर्ट्समॅन सदींच चिंततात. तेन्ना आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा सगळे फॅसिलिटीज मेळपाक, बेजीक फॅसिलिटीज मेळपाक. आयज म्हाका खबर आहा कितलेशे नॅशनल गेम्सा खातीर तुमी बेजीक फॅसिलिटीज सगळे केल्ले आहात तयार, पूण ते मेनटेन करप व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. कित्याक कितलेशेच ग्रावंड अशे आहात, आमी कितलीशींच वर्सां जालीं स्टेडियम्स बांदता, ग्रावंड बांदता, पूण ते मेनटेन जायनात आनी मेनटेन करपाक आमकां खंय तरी आमी फाटीं पडटात. हांव म्हणना तुजे कडल्यान जालां हें, खूब पयलीं पासून जाल्ले आहात. एक उदाहरण दिता स्पिकर सर, हांव कित्याक ग्रावंडा वयल्यान सांगता तें सांगता. तूं आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर एक कलाकार आनी ताका इतिहास सगळें खबर आहा आनी शिवाजीचें स्पेशली खबर आहा. ताका लागून एक एक बारीकशें एक स्टोरी आहा ती आमकां आमचे स्टेडियम्स राखपा खातीर इम्पॉर्टंट आहा. कित्याक एक दीस आमचो शिवाजी महाराज जेन्ना लढाई करून वयता, किल्ले जिखत वयता फुडें फुडें, आनी तेन्ना तो एक दीस रातचो भायर असोच सरता, वेशभुशा नॉर्मल मनशाची घालता आनी वयता आनी एका खोपीन पावता. आनी त्या खोपीन गेल्या उपरांत एक जाणटेली बायल आसता, तिका म्हणटा आई आपणाक जेवण वाडटाय काय म्हणून. हय बाबा यो म्हणटा बस. आनी तो ती थंयसर ताका जेवण वाडटा, ताट दिता, शीत घालता आनी वाड म्हणटा. तो कडी जे कडी आसता ती शिताचेर अशीच ओतता, ती हांसता जाणटेली. शिवाजी महाराज तिका विचारता, बाबू तूं कित्याक हांसलो, ती तूं कित्याक हांसली काय म्हणटा. तेन्ना ती जाणटेली म्हणटा तूं आमच्या शिवाजी महाराजा भशेन केलें मरे म्हणटा आनी हांसता. ती म्हणटा ह्यो शिवाजी महाराज म्हणटा अरे आपल्याचेरूच अशें कमेंट करता कित्याक. तो विचारता कितें जालें काय म्हणटा, कित्याक लागून विचारता, ना तो किल्ले जिखत येयलो पूण फाटल्यान सांबाळपी कोण ना, ते सांबाळपाची गरज आहा आमकां. मागीर शिवाजी महाराज तिका विचारता म्हणजे कितें करप. आमी आमच्या पेडणेकाराच्या भाशेन ते कुंडले म्हणटात, शिताच्या मदीं अशें रावंड करतात, पत्रावळी नाल्यार खोल्याचेर घेवन शीत घेतल्या उपरांत रावंड करतात आनी मदीं सामारे नाल्यार कडी ओततात, मागीर ते प्रोटेक्ट जातात आनी ते उरतात. अशें करपाक जाय. आनी जे जर हे शिवाजी महाराजान केले जाल्यार आमची सगळे जे तो जिखला किल्ले ते सगळे उरतले. सो हेचे कन्क्लुजन म्हणजे स्टोरी कितें सांगपाक जाय तें तुका कळ्ळें आसतलें. हांव तुज्या टायमार जालें म्हणना, पूण पयलींच्यान जे जे स्टेडियम्स बांदल्यात ते आयज मेरेन अनमेनटेन्ड आहात. खंय खंय तुवें प्रयत्नय केले मेनटेन करपाक, पूण थंयसर आमकां जर स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक जायना जाल्यार कोणूय एनजीओ जावं खंयची संस्था जावं तेंच्यांनी जर रिक्वेस्ट केली, जर समज ही हँडल करपाक जाय, आमी सांबाळूं शकता जाल्यार डेफिनेटली तुमी सुप्रीम ऑथॉरिटी जाय, पूण तेच्या सकयल कोणा तरी संस्थेक नाल्यार खंयचे पंचायत जावं कोण हँडल करता तेंचे कडेन तुमी दिवची, जेणे करून स्पोर्ट्स ग्रावंड बरे भशेन उरतलो आनी आमचे ग्रावंड लेवलीचेर जे प्लेयर्स वयर सरतात ते खंय तरी तांकां बेनिफीट जातले. स्पिकर सर, परत एकदां हांव आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा, स्पेशली एंटायर पेडणे तालुक्या वतीन, की तुमी खेलो इंडिया अंडर आमकां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ह्या बजेटान तुमी घेतला आनी खरेंच बरें दिसता. आमच्या मांद्रे पंचायतीच्या ग्रावंडाचेर तुमी हो खेलो इंडिया अंडर तुमी बऱ्या पैकी हालींच तुमी म्हाज्या वांगडा मिटिंगूय घेतल्यात बरे भशेन, म्हणजे एक football ground plus cricket combination, म्हणजे all in one football ground, cricket ground आनी एथलेटीक, म्हणजे 3 स्कुलां आमच्या मांद्रे पंचायतीची थंय आहा, तांकां एन्युअल स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट करूंक मेळना, ताका लागून तें ग्रावंड व्हेरी इम्पॉर्टंट. तशेंच तुमी इंडोर बॅडमिंटन घेतल्यात combination with indoor badminton and volleyball stadium, हें खरेंच बरें दिसता. कित्याक इंडोर स्टेडियम आयज आसा गोंयांत, पूण तो आमकां इंडोर स्टेडियम भुरग्यांक खेळपाक मेळना, सो थंय खंय तरी प्रोविजन जातलें. आनी एक बऱ्या पैकी स्विमींग पूल हे खरेंच नेसेसिटी आख्ख्या पेडणे तालुक्यान आयज मेरेन नासलें आनी ताका लागून एंटायर पेडणे तालुक्याच्या वतीन तुमचें धन्यवाद म्हणटा हांव की तुमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमकां मांद्रे पंचायत ग्रावंडाचेर दितात. पूण एकूच रिक्वेस्ट, जे तुमी कमीट केल्यात म्हाका, जो ग्रावंड आसा इंडोर बॅडमिंटन स्टेडियम आहा तो आनी स्विमींग पूल डेफिनेटली एसएजीन मॅनेज करपाचो, कित्याक स्टाफ मेंटेनन्स हे आमचे कडेन जावचें ना. पूण जो तुमी कमीट केल्यात आनी तूं प्रॉमीस केल्यात, जो ग्रावंड आसा तो आमच्या पंचायतीक, म्हणजे पंचायतीक मॅनेज करपाक आनी हँडल करपाक तेंचे कडेन हँड ओवर करता, जेणे करून आमचे भुरगे डेली संडेचे क्रिकेट खेळटात, फुटबॉल टोर्नामेंट्स आसतात, तेंचे फुटबॉल प्रॅक्टीस आसता, तांकां फ्री तांकां थंयसर तांकां करूंक दिवचें. स्पिकर सर, दुसरें म्हटल्यार जेन्ना आमी पळयतात म्हाज्या म्हायती प्रमाणे आख्ख्या गोंयान फिजियोथेरपी हे तुमचे मडगांवांत आहा. आयज गरज आहा नॉर्थ आनी सावथ. आयज आमचे एंटायर नॉर्थाचे भुरगीं जर कोणूय इंजर्ड जायत जाल्यार सावथाक थंय वयचें पडटा फिजियो थंय, आनी जर एमर्जन्सी आहा जाल्यार मडगांवच्यान तुमी हांगासर पेड्यान येतात. सो एक फिजियोथेरपी आमकां नॉर्थ गोवान पेड्यान हांगासर दिवचें, जेणे करून थंय एक्चुअली तुमचे सगळे ऑफिसीस आनी सगळे आसा, तुमचे क्लिनीक आसात, पूण थंयसर तुमी ती प्रोविजन करचें जेणे करून खंयसर प्रॅक्टीस करतात पेड्यान किंवा पणजे प्रॅक्टीस जाता थंय फिजियोथेरपी लागीं तांकां मेळची. स्पीकर सर, दुसरें व्हेरी इम्पोर्टंट कोचीस. त्या दिसा हांवें म्हटलां आयज कोचीस तुमी इतल्या प्रमाणे कोचीस घेतल्यात, कोचिंग दिता, ट्रेनींग चालू आसता तेंची, पूण तांकां आयज रिफ्रेशर कोर्स व्हेरी इम्पोर्टंट आहा. आयज फक्त फिजिकली म्हणजे फिजिकली तांकां ट्रेनींग दिवन रिफ्रेशर कोर्सीस दिवन जायना, तांकां इंडोर क्लासीस दिवपाची गरज आहा. ताका लागून खंय तरी तुमी नॅशनल लेवलीचेर बऱ्या पैकी कोण तरी एनएसआय कोच नाल्यार अशें कोणूय वेल ट्रेन्ड मनीस जे मेंटली जे स्पोर्ट्समॅनांक आयज कशें आमी चिंत्तात सदांच नॉर्मल मनीस चिंत्तना कसो चिंत्ता फिजिकली तो बरो आसूंक जाय स्पोर्ट्समॅन ना, पूण स्पोर्ट्समॅन कसो आसूंक जाय, फिजिकली अलर्ट आसूंक जाय, फिट आसूंक जाय आनी मेंटली अलर्ट आसूंक जाय. सो मेंटली अलर्ट जातलो जाल्यार तुका ते ट्रेनींग दिवची पडटा, ते क्लिनिक्स घेवचे पडटात, जो कॉन्सन्ट्रेशन. सदांच म्हाजो कोच म्हाका सदां म्हणटालो जेन्ना प्रॅक्टीस करता, मायंड बॉडी एंड सोल तुजें डेडिकेटेड त्या डिसिप्लिनाक आसूंक जाय, जाल्यारूच तूं एक बरो स्पोर्ट्समॅन जावं शकता. So mind body and soul जर तूं एकी कडेन करतलो जाल्यार तशे कोचीस जाय तुका जे ट्रेन करतले, जे त्या डिसिप्लिनान तशें त्या प्रमाणे ते भुरग्यांक तयार करतले. स्पीकर सर, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 2-3 ग्रावंड आहा. For example Tuem ground, Tuem ground आयज अनमेंटेन्ड आहा. थंयसर इमिजिएटली बेगिनात बेगीन ते मेंटेनन्स दवरपाचें, कित्याक थंय स्टाफ आहा, तो स्टाफाक ते तुमी इन्स्ट्रक्शन दिवन डेली ते ग्रास कटींग आनी ते करून घेवचें. दुसरो चोपडे आगरवाड्या चोपडे ग्रावंड जो तुका तुजे कडेन हांवें मागला, जो आमी मेंटेन करतले म्हणून तो बेगिनात बेगीन दिवचो. व्हेरी इम्पोर्टंट मोरजेचो ग्रावंड जो तुवें इन्स्ट्रक्ट केला तुज्या डिपार्टमेंटा, पूण ते मातशी स्पीड अप करपाची गरज आहा, कित्याक तो कॉलेप्स जावपाच्या परिस्थिती आहा, तो बेगिनात बेगीन डेमोलिश करपाची गरज आहा आमकां आनी नवीन तेचेर एस्टिमेट करून नवीन प्रपोजल रेडी करपाक जाय. आनी डिमार्केशन व्हेरी इम्पोर्टंट. आनी स्पीकर सर, दुसरें व्हेरी इम्पोर्टंट गोश्ट, आयज आमी मॅडल विनींग जे प्लेयर्स आहात, जे मॅडल्स जिखोन येतात तांकां आमी बऱ्या पैकी तुमचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा की तुमी कोण जिखोन येता, मॅडल घेवन येता तांकां तुमी प्रायज मनी दवरल्यात. म्हणजे फर्स्ट गोल्ड मॅडल घेत जाल्यार 3 लाख रुपया, सिल्वर मॅडल घेत जाल्यार 2 लाख आनी ब्रॉन्ज मॅडल गेल्यार 1 लाख. पूण मातशें तुवें नोट डावन करून घेवचें, कित्याक हेचो श्रेय एकूच प्लेयराक वचना, तेच्या कोचाकूय वयता. आनी कोचाक खंय तरी हांव जाणा कोचाक सॅलरी मेळटा, सगळें मेळटा, पूण तो तेचे काळीज थंय घालता, म्हणजे जीव घालता थंयसर. सो तांकां तुमी 30,000 दितात, गोल्ड मॅडल कोण घेवन येयला त्या कोचाक 30,000 दितात, सिल्वर मॅडल घेवन येयला ताका 20,000 दितात आनी ब्रॉन्ज घेवन येयला ताका 10,000 दितात. म्हणजे खंय तरी डिसरिस्पेक्ट को त्या कोचांचो, ते खंय तरी तुमी ते हें करपाचें आनी तांकां खंय तरी कोचांकूय मोटिवेट करचें अशें दिसता. स्पीकर सर, चडशे स्पोर्ट्साचे जाल्ले म्हजे एसोसिएशन्स, मातशें एसोसिएशन लक्ष दिया. प्रत्येक एसोसिएशन 2-2 ग्रूप 3-3 ग्रूप आहात आनी ह्या झगड्यांनी प्लेयरांचे लॉस जाता, ते खंय तरी प्लेयरांचे लॉस जावचे न्हू. आनी जर खंयचे एसोसिएशन 2-2 जर एसोसिएशनां चलता, 3 एसोसिएशनां, जाल्यार तुमी खंय तरी ताका कंट्रोल दवरा आनी तुमी खंय तरी तुमच्या हातीन धरा डिपार्टमेंटाच्या, नाजाल्यार प्लेयर रेडी जावचे ना, हेंच्या झगड्यांनी थंयच सगळी पाड पडटली. आं म्हाज्या हिसपान तुवें एडॉक कमिटी एपॉयंट करची, कित्याक एडॉक कमिटी ना जेन्ना वॉलीबॉल फेडरेशनाची अशी झगडी जाल्ली 2 ग्रुपांनी, तेन्ना तेंच्यांनी ad hoc committee all over India केल्ली आनी 4-5 जाणांक एपॉयंट केल्ले जे हँडल करताले. आयज जर गोंयान जर एसोसिएशनां झगड्यो करतात जाल्यार खंय तरी एडॉक कमिटी नाल्यार कोणाक तरी एपॉयंट, एक गव्हर्मेंट ऑफिसर जावं कोणूय आसूंक तो, तांकां एपॉयंट तेंच्या अंडर जो पर्यंत तेचे जे केसीस कोर्टांनी केसीस घातल्या पळय ते सॉल्व जायना तो पर्यंत ते कंट्रोलान हाडपा खातीर, नाजाल्यार प्लेयरांक व्हेरी डिफिकल्ट जातलें, कित्याक झगडे झुजात हीच चालू उरतली. स्पीकर सर, ऑलमोस्ट सगळे फेसिलिटी सगळे जाले. डिमांड नंबर 43 जाय ते ऑलमोस्ट जाले. सो लास्ट डिमांड नंबर 43, परत एकदां तुमचे धन्यवाद म्हणटा हांव, कित्याक आयज तुमच्या खातीर हे रवींद्र भवन पेडण्याचे कितलींशींच वर्सां जालीं पेंडींग आहा आनी आयज खंय तरी कॅबिनेटाक आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते कॅबिनेटाक एप्रूव केले. आमच्या ऑनरेबल रेवेन्यू मिनिस्टरान transfer of land to art and culture Ravindra Bhavan कितलीं वर्सां पेंडींग. आमी सदांच म्हणटा पेडणेकार ही कलाकारांची खाण आनी पेडणेकारांकूच लास्टाक रवींद्र भवन जाल्लें. वचात थंय जायते गोंयभर रवींद्र भवन जातालें पूण पेडण्यान जायनासलें आनी खंय तरी लँड इश्यूज आसले म्हणून प्रॉब्लम जालो. आयज सगळें जाल्लें आहा. हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता पेडणे तालुक्याच्या वतीन की तुमी बेगिनात बेगीन तो रवींद्र भवन बेगिनात बेगीन कन्सल्टंट एपॉयंट करून डिजायनींग करून तेचें फावंडेशन स्टोन घालून तें सुरवात करचें, कित्याक आयज लोक वाट पळयतात. खरेंच सिरियस खरेंच तुमकां सांगता की जेन्ना हे एनावन्स जालें लँड ट्रान्सफर कॅबिनेट एप्रूव केलें, कितलेशेच लोकांनी फोन केले, मॅसेजीस केले धन्यवाद म्हणून. वाटेर मेळटना thank you धन्यवाद म्हणलो. आयज आमचें खंय तरी एक वीश पुरी जाता. ही वीश म्हाजी एकट्याची न्हू, कित्याक हांव आर्टिस्ट न्हू किंवा कोण न्हू, पूण म्हाका तेंची जेन्ना हांव प्रत्येक कार्यक्रमाक वयता तेन्ना तेंची तडप म्हणटा ती कळटा म्हाका. तेंची म्हणजे वाट पळयतात त्या गोश्टीक. आनी आयज खरेंच तुज्या हातींतल्यान जायत जाल्यार खरेंच आख्ख्या पेडणेकारांचे तुजे आमकां ब्लेसिंग, तुका ब्लेसिंग्स मेळटले ते आनी देवी भगवतीचे तुका ब्लेसिंग मेळ्ळे. बेगिनात बेगीन ते सुरवातूय करचे तुमी. स्पीकर सर, लास्ट धन्यवाद तुमकां की तुमी लायब्ररी जे आमच्या पंचायती लायब्ररी आहा ते अपग्रेडेशनाक घेतले आनी 2 न्यू लायब्ररीज तुमी प्रपोज केल्यात आमकां ह्या बजेटान. ताका लागून खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आनी म्हजे डिमांड्स हे सोंपयता. Thank you. Honourable member Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions I have moved and oppose the demands. Speaker sir, speaking on demand number 43, art and culture. Speaker sir, ह्या डिपार्टमेंटाक कला अकादमी खातीर हाजें एक डिपार्टमेंटाचें नांव पेड्ड्यार जाल्लें आहा. Speaker sir, for perhaps the first time in the history of Goa, of India, or perhaps even the world, theatre artists who are performing in stage staged a performance to express their frustration over the condition of the theatre. हें अशें केन्नाच खंय जावंक नासतलें. हें पयलेंचदां म्हाका दिसता जगान जालां. आनी ओदोळ दोतोर शेटये उलयतालो मांड म्हळ्यार कितें तें. सो म्हाका ओगीच याद जाली, तांणी बी एक कला राखण मांड म्हणून केल्लो आहा. हो कला राखण मांड कित्या खातीर? आमची कला आनी संस्कृती खंय पावल्या आनी चड करून ह्या शाहजहानाच्या ताजमहालाची हिस्ट्री, इतिहास असो आहा स्पीकर सर की ओपन एअर ऑडिटोरियम 17 जुलय 2023 पडलो. हो 17 जुलय पडून पसून मुखेलमंत्र्यान 10 नोव्हेंबर 2023 कला अकादमी इनॉग्रेट केली आनी तेन्ना ताजेर 54 क्रोर्स मोडिल्ले. स्पीकर सर, मागीर फायर पायपलायन आनी ब्रोकन चेअर्स हे ऑब्जर्व जाले इन जानेवारी 2024 आनी ताजे मागीर फॉल्स सिलींग एप्रील 2024 परते पडले. हें सगळें जातना स्पीकर सर, सरकाराचो स्टँड असोच आहा, who is Charles Correa, हातूंत बदल कांय जायना. स्पीकर सर, आज मेरेन जेन्ना हें हें पडलें, कितें पडलें तें फॉल्स सिलींग पडलें, तेन्ना मंत्र्यान स्टेटमेंट दिलो की हें PWDचें आनी PWDन हो अजून आमकां हँड ओवर करूंक ना म्हूण. पूण स्पीकर सर, 9/1/2024 कला अकादमी आर्ट एंड कल्चराक हँड ओवर केली अशें उत्तर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिल्लें आहा ह्या सभाघराक. सो म्हाका दिसता speaker sir, the government is running out of excuses. आनी आनी एक्सक्यूज सांगपाक आनी कांय उरूंक ना. कला अकादमीचो एक statement, who is Charles Correa, तो भुजत आहा सरकाराक. सरकारा कडेन कसलेंच उत्तर ना. आज 54 75 क्रोर जाल्ले आहा. 75 क्रोर म्हणटे उदकान गेल्या. आनी जे कोण आर्टिस्ट आनी एक्टिविस्ट इंटरेक्ट करता ते सांगतात की थंय सावंड सिस्टम सारको ना, लायटिंग्स म्हणटा ती जाग्यार ना, एक मेकअप रुमान एक हारसो आहा आनी 21 बल्ब आहा. ते 21 बल्ब अशें तुका हें करतात की तुका सोमतो मेल्ट करता फुडें. इतली गरमी जाता की ते हारश्या फुड्यान उबो रावपाचें ना, तूं सोमतो वितळटा. स्पिकर सर, टॉयलट डोर्स खंय चीप क्वॉलिटी डोर घाल्या. स्टेजीर गेले जाल्यार एसी डक्ट सारको मेन स्टेजीचेरूच मारता फोर्सान. मागीर तूं स्टेजीर उरत ना, तूं उडून वचत. एक सायलोरोमा म्हण आसता, म्हणल्यार which is a white screen behind the main stage, ती आनी चलची ना म्हूण पयलींच लिफ्ट करून लॉक केल्या खंय वयरूच. ती आनी चलपाची ना. स्पिकर सर, अशी सगळी परिस्थिती पळोवन आमचो सादो डिमांड आहा, एक ऑडीट करा कला अकादमीचें. Speaker sir, lots of money and lots of water has flown under the Mandovi, which is just next to the Kala Akademi. Speaker sir, we have to investigate allegations of wrong sound system, poor quality fixtures, overall poor quality. Yes, Speaker sir, nationally आमी we are joining the main stream की बिहाराक ब्रिज मोडटात, आमची कला अकादमी मोडटा. आनी स्पिकर सर, चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाक ऑडीट करपाक आनी हें तुमी मॅस जें क्रिएट केलां by saying who is Charles Correa, हें करपाक तुमी कशेंच फुडें येना. तें कितें तें म्हाका स्पिकर सर कळना. पूण आज परिस्थिती अशी पावल्या आनी पावल्या जाल्यार मंत्र्यान एनावन्स करचें. हांवें पेपर हाडला, आयचो पेपर म्हणून. पूण आयचो पेपर कितें म्हणटा, एक फामाद डॉक्टर नंदकुमार कामत, ताजो हो तिसरो आर्टिकल. तो म्हणटा, "Why Goa needs a new Kala Akademi?" So speaker sir, हे कला अकादमीचेर सोडलें उदक आनी हे 75 क्रोर्स लागले हाका. सादे पयशे न्ही, कोटी म्हणल्यार these are not crores, कावळे न्ही हे, क्रोड्स, सात झेर आसलोले. आनी स्पिकर सर, आज नंदकुमार कामत बरयता की गोंयाक नवी कला अकादमी जाय. ताणें जागो पसून तयार केला. तो म्हणटा आगवाद प्लॅटोचेर नाल्यार गोवा युनिवर्सिटीन. This is what his article says, and he is not a simple person. And he is also talking, Speaker sir, of a legislatively empowered house committee to give full justice to the design, philosophy and legacy of Charles Correa. हें ताणें बरयलेलें आहा. स्पिकर सर, आतां हें हाजेर गव्हर्मेंटाचो स्टँड कितें की 75 क्रोर्स आमी मोडले, आमच्यान तें आतां हँडल करूंक जायना, आमी ताजेर उदक सोडलें, हें कितें तें तुवें आतां सांगचें. स्पिकर सर, आतां रविंद्र भवनाचें आमच्या जीत आरोलकरान उलयलें की तांचे हांगा रविंद्र भवन जाता म्हणून. खंय रे तें? पेडण्या. स्पिकर सर, बार्देजान रविंद्र भवनाचें कितें जालें? तें बार्देजांतलें रविंद्र भवन बाब दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना अनसा भाटान स्टार्ट जाल्ली स्टोरी 2011नान. मागीर तें बोडगेश्वर देवळाच्या सायडीन गेलें, ताजे मागीर कुंचेली गेलें. आनी स्पिकर सर, आतां लँड एक्विजिशन कोण डिले करता? कोमुंदाद ऑफ कुशेली, रेवेन्यू डिपार्टमेंट काय आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट? कित्याक म्हाका दिसता तें अशें सारांश असो जातलो की हो डेप्युटी स्पिकर आहा तो तुमचो पडटलो फुडल्या इलेक्शनाक. ताका चान्सूच ना. तें रविंद्र भवन जायना, तो गेलो घरा. कित्याक हें कशेंच जायना. स्पिकर सर, बार्देजाचें रविंद्र भवन म्हणटा तशें पळोवपाक गेलो जाल्यार तो फुटबॉल जाल्लो आहा. फोंडेचें राजीव कला मंदीर म्हणटा ताका चॅरमॅन ना आनी कमिटी ना. मेंबर सेक्रेटरी चीफ मिनिस्टर जाला of Rajiv Kala Mandir. Like I say, chief ministers of portfolio here, that Rajiv Kala Mandir has a chief minister who is the member secretary. Speaker sir, रंगभूमी म्हणून केल्लें कला घर पिरवळाच, जे मंत्र्याचे मतदारसंघ, ताजें कितें जालें? स्पिकर सर, जमिनूच आयडेंटिफाय करूं ना म्हूण आमकां उत्तर मेळना. स्पिकर सर, हाजो अर्थ कितें की तूं सोयरी करनासतना लग्न डिसायड करता. तुका पार्टनर मेळूंक ना, तूं लग्नाची डेट फिक्स केली without having a partner. ही परिस्थिती. Speaker sir, simple calculation is this: you don't have the land and you have announced a date. He this is the planning, Speaker sir. Speaker sir, तियात्रिस्टांचे आमी कोविडाचें खूब आयकलें. तियात्रिस्टांक कोविडाच्या टायमार रविंद्र भवन मडगांवान सबसिडायज आमची पार्टीन केल्ल्या. आमचो पक्ष म्हणटा तो गोंयकारपणाचो पक्ष. तुमचो पक्ष गोंयकारपणाचो न्ही. तुमी एंटी तियात्रिस्ट, हें हांव क्लियर स्टेटमेंट काडटा, कित्याक तुमी तांकां कांय आदार दिलो ना ती कोविडाच्या टायमार. Speaker sir, one act play competition for student of colleges and higher secondary बंद केल्लें आहा. किर्तन महोत्सव, किर्तन म्हणटा ते आमचे हिंदू रिती रिवाज, तो पसून बंद केला. पयलीं, स्पिकर सर, कला अकादमी नाटक आनी तियात्र शो करताले, तेंय बंद केलां. घुमट महोत्सवाक ग्रांट दिताले एक. स्पिकर सर, म्हज्या मनान आयले दत्तात्रय देवस्थान सावयवेरें, खेड खेडे सावयवेरें म्हणटा तें, ते गेले 26 वर्सां हे घुमट महोत्सव करता, पूण तांकां ग्रांट दिनात. ते एक आपूण बावडे कशें तरी करून 85,000 कलेक्ट करून ते बावडे करतात, पूण तांकां ते दिनात. स्पिकर सर, डिजिटायजेशनाचेर एक हो हें आहा, हांगा हेड आहा, म्हणून हांव विचारूंक सोदतां, हें जें ऑनलायन फेसिलिटी, तियात्राच्यो टिकेटी, नाटकांच्यो, रविंद्र भवनान शोज, कला भवनान शोज, हें ऑनलायन टिकेटींग कित्याक जायना? Why can you not book the halls online? Speaker sir, मुखेलमंत्र्यान taluka wise directory of artist हें अनावन्स केल्लें बजेटान. तुमी कितें केलें? तुमी स्पिकर सर, IT department म्हळ्यार इन्फॉर्मेशन टेलिकम्युनिकेशन डिपार्टमेंटा बरोबर एक मिटींग केली आनी थंय घुसपले आनी उरले. सिंपल सोल्युशन स्पिकर सर, एक लिस्ट सगळ्या आर्टिस्टांचे, तांचो स्कील सेट आनी तो डेटा काडून गव्हर्मेंट प्रिंटींग प्रेसाक दी आनी छापून हाड आनी एक पुस्तक हें कर. स्पिकर सर, लायब्ररीचेर उलयता हांव. What is the status of the eco friendly green library in Ponda announced in the last budget? हांवें पळयलें त्या भशेन, इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें त्या भशेन, minister has asked PWD minister for complete set of drawings. तीं ड्रॉइंगां बी तुमकां मेळूंक ना. स्पिकर सर, 15 गव्हर्मेंट पब्लीक लायब्ररीज आहा, पूण धार, बानोडा, मुर्मुगांव आनी बार्देज हांगा पब्लीक लायब्ररीच ना. स्पिकर सर, 150 गोंयान लायब्ररी आहा. कितले अशे गांव आहा जंय लायब्ररी ना? हांव जाणा की तुमचो department is proactive, you all contact villages to try to find space for the library, पूण डिपार्टमेंट सक्सीड जावचो हें आमी मागतात, कित्याक rural Goa should have access to libraries. पूण कितल्यो अशे गांव आहा जंय लायब्ररी ना? एलएक्यू रिप्लाया प्रमाणे आगरवाडा, तांबोशें, तुयें, हळर्ण, मोयरा, वेल्ला, काणका, साल्वादोर the मुंद आनी अश्यो णव लायब्ररींक लायब्ररियन ना, लायब्ररी एटेंडंट ना. डिपार्टमेंटान कोणें एटेंड हेंच करूंक ना. तुमची स्टेट लायब्ररी, स्पिकर साहेब, तुमची स्टेट लायब्ररीन सामके रेअर बुक्स आहा from 1600s and 1700s. कॉन्स्टिट्युसांव the Sant अपोस्तोल म्हणून 1632चें पुस्तक, आं, अपोस्तोल, जार्देन दु पास्तोर 1658, जार्दीन. हें आतां कितें जालां, because of lack of proper climate control, चड करून ते फोर्थ आनी सिक्स फ्लोराचेर आहा, हे सामके valuable documents are getting deteriorated. आमी हें खुबदां सांगलां स्पिकर सर की प्रॉपर एअर कंडिशनींग ना, हे प्रायसलेस बुक्स, तुमी कितें तरी करपाक जाय म्हणून, पूण तुमचें you are not proactive in that. Speaker sir, library staff, All Goa Aided Library Employees म्हणून म्हाका एप्रोच जाले. 300 स्टाफ आहा across Goa for 150 libraries. कितल्याच वर्सां ते लायब्ररियन आनी लायब्ररी एसिस्टंट म्हणून काम केलां. मुखेलमंत्र्यान म्हणिल्लें आहा की सगळ्या घरांनी लायब्ररी आसची, बार आसचे न्ही म्हणून, बेस्ट. पूण स्पिकर सर, तो आपले ओन लायब्ररीन इनवेस्ट करना. बजेटाचेर पळयल्यार इनवेस्टमेंट ताजो ना. लायब्ररियनाची सॅलरी आहा 12,000 रुपया, एटेंडंटाची आहा 9000 रुपया. तांचे डिमांड आहा स्पिकर सर की सर्वीस रेगुलरायज करची, तांकां प्रॉपर एपॉयंटमेंट लेटर दिवची, तांकां सॅलरी एटलिस्ट 25,000 रुपया करची, implementation of PF, provident fund तांकां हें करचो, एक पेन्शन स्कीम करची की by which they after retirement and post retirement security तांकां मेळची. म्हाका हाजेर कॅटेगॉरिकल अश्युरन्स मंत्र्या कडच्यान जाय स्पिकर साहेब. स्पिकर सर, इव्हेंट्स, मुखेलमंत्र्यान सांगलें की गव्हर्मेंट आमचे आर्ट आनी कल्चरल एक्टिविटीज दुसऱ्या स्टेटींनी एक भारत श्रेश्ठ भारताच्या नांवान करतले म्हणून. हाजेर जर क्वेश्चन घालो आमी जाल्यार आमकां अशें कळटा की लास्ट इव्हेंट जाल्लो 50 स्टुडंट गोंयचे झारखंडान गेल्ले डिसेंबर 2020आन. ताजे मागीर कांयच जावंक ना. सो कित्याक हें पेंडींग जाता? दुसरें, बाब क्रूज सिल्वान आतां म्हणलें D D Kosambi Festival of Ideas. Speaker sir, D D Kosambi Festival of Ideas पयलेदां 2008आन सुरवात जाल्ली, ताजी बर्थ सेंटेनरी जाली म्हणून. तेन्नाच्यान हें 2020च्यान हें फेस्टिवल बंद पडलां. 2023आंतल्यान कमिटीत ना आनी गव्हर्मेंट कमिटी करूंकूय सोदना. स्पिकर सर, डी डी कोसंबी म्हळ्यार कोण? डी डी कोसंबी म्हणटा एक रॅशनलिस्ट, एक Marxist, but in addition he was a polymath with interest in mathematics, statistics, philosophy, history and genetics. Speaker sir, हाजो अर्थ कितें? एक व्हडलो मनीस, ताजें नांव आमी, ताका आमी इन्सल्ट करतात by not introducing our younger generation to him आनीक by making our younger generation not amenable to coming up with new ideas. म्हाका खबर आहा की तुमचें वयलें इंजिनूय बी चड करून रॅशनलिस्ट आनी मार्क्सिस्टांचेर कोंत्र आहा. पूण this should not happen in Goa. Speaker sir, cultural festival जी थोडी आहा, हें तुजें हें डिपार्टमेंटाचें डोमेन आसपाक जाय. ही हें चिखल कालो, बोंदेरां ही ट्युरिजमाची जावन फावना, ही कला आनी संस्कृती खात्यान ऑर्गनायज करूंक जाय. They can ट्युरिजमान ती प्रोमोट करूं येता. तुजी जी कितें ती सुरेश प्रभून म्हणल्यार ती कसली ती कॅपेसिटी, ती कॅपेसिटी पळोवन तुवें फेस्टिवल करचें. पूण ना जाल्यार म्हाका दिसना की हें काडून तुवें फेस्टिवल तांकां करूंक दिवचें म्हणून. आनी हें डॉक्युमेंट करून दवरचें. स्पिकर सर, कॅरिंग कॅपेसिटी गांवान चिखल काल्यान कितले लोक घेतले, सगळे नॉर्थ इंडियात जर आयली टोमाटिनो करुया म्हणून चिखल काल्या बरोबर, जाल्यार तें तुजें गांवान तें हँडल करूंक जातलें वो ना, हें तुवें स्पिकर सर पळोवंक जाय. Speaker sir, music and art classes. Speaker sir, अशें मेळटा की रविंद्र भवन बायणान हातून एक सिंगल म्युजीक कोर्स ना. स्पिकर सर, मडगांवचें रविंद्र भवन एका फिल्म मेकराच्या हातान दिलां. हांव म्हणना तो वायट काम करता म्हणून, पूण ताका तुमी घालूंक जाय आशिल्लो ESG. तो आतां कितें करता, he is focusing on protecting films or promoting films. हे बोवाळान म्युजीक स्कुलांक आमी इंट्रस्ट काडिल्लो आहा. स्पिकर सर, गरीब भुरग्यांचे भुरगे, गरीब लोकांच्या भुरग्यांक आज म्युजीक स्कुलाक एक्सेस ना. सो रविंद्र भवनान म्युजीक क्लासीस स्टार्ट करच्यो. तुजे 25 वेकन्सीज आहा म्युजीक ट्रेनराचे, ते वेकन्सीज तुवें भरचे आनी ते मडगांवचे रविंद्र भवनान धाडचे, हो म्हजो डिमांड आहा. स्पिकर सर, तशेंच डान्स आनी थिएटर आर्ट सगळे रविंद्र भवनान सुरवात करची. एक दिवचले म्हजे म्हऱ्यान एक मनीस आयलो, विठ्ठल गांवस म्हणून, सिनियर सिटीजन तो. ताणें म्हाका सांगलें, स्पिकर सर, दिवचलच्या तालुक्यान एक लायब्ररी आशिल्ली, मेंबर आशिल्ले 3000 आनी 4000 पुस्तकां आशिल्लीं, 40,000 पुस्तकां आशिल्लीं. स्पिकर सर, ही लायब्ररी आशिल्ली एक गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलान. एक दीस अशें जालें की स्कूल बिल्डींग मोडपाची डिसिजन घेतलें म्हणून ही काडली आनी म्युनिसिपल बिल्डिंगेन शिफ्ट केली. स्पिकर सर, आतां म्युनिसिपालिटी म्हणटा की रेंट वाडयता every now and then. So एक लायब्ररी जी आसा ती लायब्ररी बंद पडपाची आहा. सो ते मागतात की एक परमनंट स्पेस जावचो आनी लायब्ररी ती जिती दवरुची. स्पिकर सर, मंत्र्याक आज एक व्हडलें एक टेंशन जालां आसतलें. आज तारीख 29, 28 तारखेचो हेराल्ड म्हणटा की मुखेलमंत्र्यान सांगलें निती आयोगाक की sunburn has put Goa on the global cultural map. हें हांवें पेपरार वाचलां, तें खरें सांगलें वो ना तें म्हाका खबर ना, पूण हांवें वाचलां पेपरार की गोंयाक ग्लोबल कल्चरल मॅपाचेर सनबर्नान घालें, in addition to Shigmo, carnival, IFFI, purple fest, पूण सनबर्नूय घालें. स्पिकर सर, हांव चिंतपाक पडलो की केन्नाच्यान आमची संस्कृती EDM जाली काय म्हणून. मागीर हांवें ओगीच गुगल केलें. एक सगळ्यान व्हडलें EDM festival जाता एंटवर्प म्हणटा थंय, एंटवर्पच्या गांवाच्या लागीं इन बेल्जियम. सो स्पिकर सर, थंय हांवें पळयलें की एंटवर्प खंय तरी एडवर्टायज करता काय म्हणून. It is the biggest EDM festival in the world. Anywhere does Antwerp say that EDM is our culture अशें म्हणटा काय म्हणून हांवें चॅक केलें. But speaker sir, they don't believe that it is part of their Flemish culture. They don't believe EDM is got anything to do with culture. So केन्नाय मुखेलमंत्र्यान उलोवचे पयलीं आपले कला आनी संस्कृती मंत्र्याक विचारचें, आनी तूं तसो बरो व्हडलो कलाकार आनी ताका गटय तूं. सो हें केन्नाय विचारचें. मदींच आमकां जर कोणें विचारलें की बाबा तुमची संस्कृतीच सनबर्न म्हणून, जाल्यार आमी we have to revise our this thing. आमी पयलीं चिंतचें पडटलें कोणें म्हणलां आनी कितें तें. पूण हें तुका आज you will have to somehow live with this, कित्याक हें जाल्लें आहा. स्पिकर सर, हांव एक डिमांड करता हांगा की थोडे इन्स्टिट्युशन्स आहा which have got history of more than 50 years in the field of music, art and culture, अशें आहा एक स्वरमंच म्हणून आहा मडगांवां बी, तांकां ग्रांट दी मरे तूं, नाजाल्यार ही इन्स्टिट्युशनाय बंद पडपाची आहा, अशी परिस्थिती आहा. स्पिकर सर, कित्याक इव्हेंटांक इतले पयशे मोडिल्ले आहा, ही तरी जिती दवरात. सो स्पिकर सर, एक आमचें हाजे वयल्यान हांव आतां demand number 42, sports and youth affairs. Speaker sir, हो एक डिपार्टमेंट स्पोर्ट्स आनी youth affairs entirely has is dedicated to the youth. Sports and youth अफेर्सान जाणटेल्यांचे आनी सिनियर सिटीजनांक चड व्हडलो हें ना, पूण भुरग्यांक आहा, वायट न्ही. आज आमी अशें म्हणटात की India is a young country आनी आमचो डेमोग्राफीक डिविडंड म्हणटा तो हार्नेस करूंक जाय म्हणून. म्हणल्यार 65% of India is less than 35 years of age आनी तातूंत गोंय बी आमचें तरूण आहा म्हणून. स्पिकर सर, अशें सगळें आसतना तुजें budget 37.5% cut केलें, हें कित्या खातीर हें म्हाका समजना. दर majority population is young, how do you cut your budget from 384.24 crores to 240.71 crores, so which is a reduction of 37.5%? Speaker sir, गेले खेपे तुका रिवायज करून ताणें एक हजार 1055.7 crores दिल्लें, पूण तेन्ना तुका ती नॅशनल गेम आशिल्ली. सो आतां तशेंच तूं सॅलरीन पळय. स्पिकर सर, हांव सारको, only I am talking on figures, I am not talking any अशें भिकार भाशे नाका, तितलेंच तुजो पॉयंट उलयता. सॅलरी बजेट तुजें 11.68 crores आशिल्लें 22-23, 17.39 crores जालें 23-24आन. आतां सॅलरी गेल्या वर्सा जी ती तुवें दिल्या, हाजे वर्सा चड दिवची पडटली ओ कमी दिवची पडटली ओ एटलिस्ट ऑन पार दिवची पडटली. हे खेपे रिड्यूस जाली आनी 12.88 crores जालें. म्हाका स्पिकर सर, हें फ्लक्चुएशन कित्याक जाता? लायट बी आमची पळय फ्लक्चुएट जाता, मातसो प्रेशर, उदकाचें प्रेशर वयर येता, कमी जाता, लायट पावर येता, कमी जाता, तशे भशेन सॅलरी फ्लक्चुएट कशी जावंक शकता? So I don't know what is this. Physical education, speaker sir, 23-24आन तुका दिल्या 1.87 crores, 24-25आन दिल्या तुका 1.12 crores. कमी केलें. Speaker sir, on the contrary, you should have designed more PE courses, physical education courses for schools under NEP. एनईपीच्या हाजे खातीर तुका चड गरज आहा. So how could you reduce the budget? Establishment of gymnasia at village or taluka places, गेल्या वर्सा आशिल्ले 1.65 crores, ह्या वर्सा जाले 1.33 crores. Speaker sir, आमी सगळे उलयतात, आमकां ग्रावंड जाय, हें जाय, आउटडोर जीम जाय. हांवें म्हज्या मतदारसंघात दोन आउटडोर जीम घाल्या, not with the government, आमचे ओन घाल्या. पळय तूं, सारकें सक्सेसफूल. चड करून जाणटेल्यांक फ्रोजन शोल्डर म्हणून जाता, ते सगळे लोक येतात, दादले येतात, बायलो येतात. म्हाका एकल्यान तो जीम दिल्लो, हांवें काडून तो हातून घालो, वॉकिंग ट्रॅकार. आज सगळ्यांत चड जो जर म्हणल्यार फुटफॉल जाता is on that gym. Speaker sir, Viresh बोरकारान तुका एक प्रश्न घाल्लो की स्पोर्ट, तूं थंय ताका रिप्लाय दिता, "Sports Authority of Goa does not have any scheme to provide sports material quota to panchayat." तशें जाल्यार 1 कोटी 33 लाख कित्याक दवरल्या? हें तेंच करपाक न्ही रे, पंचायतींकूच हें घालपाक, जिमनेजिया दिवपाक घाल्या तुवें. पूण तुजी उत्तरां आमी कोण भलतोच बरयता. स्पिकर सर, आज आमच्या जीत आरोलकारान म्हणलें की बायलांकूय डिमांड आहा. आमच्या संकल्पान म्हणलें बायलां खातीर जीम जाय. It's correct, speaker sir. आतां पळय, आनी एक पळय, आतां तुमचो एक सामको देशप्रेमी पक्ष, डेज ऑफ नॅशनल इम्पॉर्टन्स, गेल्या वर्सा बजेट आसलें 1.25 crore, हे खेपे जालां 85 lakhs, 32% decrease. So budget for national importance days, how can it reduce? कित्या खातीर? म्हळ्यार तुमी कितें कितें चिंतलां, म्हाका कांय कळना. Speaker sir, development of state sports, football, गेल्या वर्सा आशिल्लें 6 कोटी, ह्या वर्सा जालें 5 कोटी, 17% डिक्रीज. तो आमचो स्टेट स्पोर्ट्स, स्पिकर सर, हें कशें जावंक शकता? Speaker sir, youth welfare program for students म्हळ्यार एनसीसी बी गेल्या वर्सा आशिल्लें 10.48 crores, ह्या वर्सा जाल्यार 7.10 crores, 32% decrease. म्हणल्यार भुरग्यांक जें शिकोवंक जाय आनी तांकां जें म्हणल्यार तयार करपाक जाय फाल्यां गॅर्राक पसून वचपाक, तें तूं रेडिनेस कमी करता. स्पिकर सर, तुवें एक हें केलां, एमावंट केला 70 lakhs under sports youth policy. Speaker sir, म्हाका एक प्रश्न आहा की ही पॉलिसी नोटिफाय केल्या आनी नोटिफाय केल्या जाल्यार कितें activities are being done under this state youth policy? कित्याक प्रोविजन तरी केलां 70 लाखाचें. Grants for Sports Authority of Goa, गेल्या वर्सा आशिल्ले 75 क्रोर्स, ह्या वर्सा जाले 60 crores, 20% decrease. Grants to Khelo India State Centre of Excellence, गेल्या वर्सा आशिल्ले 13.61 crores, ह्या वर्सा जाले 10.40 क्रोर्स, म्हळ्यार 23.5% decrease. Speaker sir, Khelo India टोर्नामेंटाचे विनरांक प्रायज पयशे दिवंक ना तुमी अजून आनी हांगा रेड्यूस करता budget. Grants to Khelo India State Centre of Excellence, गेल्या वर्सा आशिल्ले 3 कोटी, ह्या वर्सा झिरो. हें कळना म्हाका, कित्या खातीर झिरो कशें न्ही? बजेट केलां मरे तें, काय ओगीच झिरो झिरो ओपन क्लोज करून उडयला? Speaker sir, grants to SAG for football clubs, गेल्या वर्सा आशिल्ले 1 कोटी, ह्या वर्सा दवरला 1 कोटी. आनी स्टेट स्पोर्ट मरे तो, वाडया मरे तें. आमी आतां डिमांड करीत आहा. स्पिकर सर, इन्फ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट म्हणटा तो वाडला, 26.5 क्रोराच्यान 36 क्रोर पावला. Is good कित्याक this also helps you to get more youth into sports. Speaker sir, coaches, training courses, equipment, transport, ease of administration म्हणल्यार मिनिमायझींग रेड टेप, हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हाजेर तुगेलें देंवयलां. तुका 3.76 क्रोर्स नॅशनल गेम्साचे स्पोर्ट विनरांक दिवपाचे आहा. तूं स्पोर्ट्स असोसिएशनाक 1 क्रोड 94 लॅक्स दिवपाचो आहा. मुखेलमंत्री म्हणटा सरप्लस बजेट. सरप्लस बजेट जाल्यार तुवें पयशे कित्याक दिवंक ना? सरप्लस बजेट म्हणल्यार कितें? तुजें बॉल्स भरलां, सरकाराचें बॉल्स भरलां, जाल्यार लोकांक कित्याक दवरतात? लोकांक देयत कित्याक रावतात? दी मरे तांकां. स्पिकर सर, तुवें खंय केलां हें प्रोविजन फारीक करपाचें? मंत्र्यान हें ऑब्जर्व करचें आं, हे पयशे तूं दिवपाचो आहा, पूण तूं have made no provision to pay. Speaker sir, 103 कोटी, 103.43 क्रोर्स तूं वेंडर आनी कॉन्ट्रॅक्टरांक दिवंक जाय. हातूंत एक वेंडर आहा शॉ एड इव्हेंट्स म्हणून, जाका ट्युरिजमा कडच्यान 3 कोटी मेळ्ळे, आनीक तूं ताका दिवपाचो आहा 3 कोटी 8 लाख रुपया क्लोजींग सेरेमनीक, आनी 33 लाख तुवें फेलिसिटेशन प्रोग्रामाक म्हणलें. मागीर इतले पयशे मोडून तुवें तांकां लास्टाक पयशे दिवंकूच ना. तांकां कितले पयशे दिवपाचो आहा तूं? 3.76. हांगाच 6 कोटी आनी 33 लाख म्हणलें तुवें. सो हांव म्हणटा कितें, ते पयशेच तांकां दिवपाचे. फंक्शनान कित्याक केलें? फंक्शन येदें व्हडलें केलें आनी तांकां पयशेच दिवंक ना. What is the use? Speaker sir, ज्या लोकांक फेलिसिटेट करपाक पयशे दिल्ले तांकां पयशेच दिवंक ना. स्पिकर सर, आतां स्टाफ पळय तूं, 61 कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आहा एसएजीन. एज पर our information एक टायमार 105 जाण आशिल्ले डेली वेज. हे सगळ्यांक directorate of sports and youth अफेर्सान 2011 appoint केल्ले. 2014 106 स्टाफाची सर्वीस डिस्कंटिन्यू केली. एसएजीन एडवर्टायज केल्यो वेकन्सी ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आनी 65 of these 106 joined on contract basis. 40 जाण डेली वेजान रावले 17 आनी 18. 2019 गव्हर्मेंटान तांकां टेंपररी स्टेटस म्हूण दिलो आनी बट इम्प्लिमेंटेशन तुवें केलेंच ना. स्पिकर सर, आतां कित्या खातीर तांचो जर job is permanent in nature, you got to regularise them. तूं रावता कोणें हाणें केल्लें आनी ताणें केल्लें म्हणून, तशें स्पिकर सर जायना. फुटबॉल डेवलपमेंट कावन्सिलान 16 स्टाफ आहा जे 7 वर्सां वयर काम केल्लें आहा, 5 स्टाफ आहा 11 वर्सां काम केलां. रेगुलरायज कर म्हण तांकां. Speaker sir, Pedne sports stadium तूं आतां आमचे जी तारोलकरान बाबड्यान खूब पेडणे खातीर उलयलें. सरकाराक स्पिकर सर 36.53 क्रोर्स हो इंडोर स्टेडियम सावळवाडा पेडणे म्हणटा ते बांदपाक पयशे लागले. ते काडून तुवें CISF दिलें. CISF दिवन तुका कितले मेळ्ळे? 3 क्रोर 84 लॅक्स. So speaker sir, sports department is has gone into rental business. Speaker sir, स्टेडियमाक उरूंक ना भुरग्यां खातीर आनी स्पोर्ट्समॅना खातीर, आतां रेंटल बिजनसान तुवें एंट्री मारली. स्पिकर सर, तुवें पयशे कलेक्ट केले, आतां रेंटल म्हणलें न्ही हांवें, आतां रेंटल म्हणून तूं खंयच्यान कलेक्ट करता आनी कलेक्ट करता जाल्यार तें खंय वता तें तुवें खंयच दाखोवना. It does not show anywhere in the estimates of receipts. Speaker sir, SAG कडेन जर वता पयशे जाल्यार एसएजीचें परफॉर्मन्स बजेट खंय आहा, एसएजीचें ऑडीट खंय आहा? स्पिकर सर, आतां ग्रांट इन एड पळोवया. आतां नॅशनल गेमाक ग्रांट इन एड तुमकां कितली आयली? आयल्या मरे? आयल्या? Speaker sir, according to me national गेम्सा खातीर वयल्यान पयशेच येवंक ना हांकां. हे डबल इंजीन म्हूण सांगता, हांचे फेल डबल इंजीन नवो, हांचें कांय हें ना. कित्याक एस्टिमेट ऑफ रिसिट्स म्हूण आहा पळय, तातूंत अशें दाखयता की पयसो वयल्यान येवंकूच ना. सो आतां हांव परतें उलयतां स्पिकर सर, ही नॅशनल गेम करप कित्याक? तुजे कडेन जर पयशे ना, तूं जर लोन घेता, तूं जर हें सगळें हें कितें कर्ज काडून फेस्तां करता, तें करप कित्याक ती नॅशनल गेम? तुका वयल्यान पयशेच येवंक ना. स्पिकर सर, आमी एक धाकटे प्रदेश, असले धाकटे राज्यान कोता येना येदे व्हडले नॅशनल टोर्नामेंट करप, लोकांक प्लेयरांक भायल्यान हाडप, तांकां पयशे दिवप, तांकां एवॉर्डां दिवप, कित्या खातीर? थोडे पयशे आहा ते आमच्याच लोकांक ट्रेन कर आनी तांकां वचुनी मरे दुसरे स्टेटीक खेळून जिखुनी, एटलिस्ट ते तरी नांव करतले. हें कितें जालें हांगा? Speaker sir, Campal baseball field हें कितें? हो एक जादू. स्पीकर सर, प्रुडंटान एक 28 मे 2024 तो स्वप्नील तारी म्हण ताणें एक हें केलो, कितें केलो, एक प्रोग्राम. तो कितें म्हणटा, not even base on a baseball court. Base पसून ना बेजबॉलाची म्हणून, कोर्टूच ना. 2.5 कोटी मोडले कोर्ट करपाक, कोर्ट ना. आनी ताका हें घालां कितें तें फेन्सींग आमी शिफ्ट केलां म्हणटात. आनी स्पीकर सर, मंत्री सांगता I can't see anything, कित्याक हें म्हजें पयलींचें म्हणून. Speaker sir, government is continuous process. अशें जावंक शकना की आमी पयलींचें बिलीचें म्हणून. What was the price of the fencing that you removed and where you kept it at a secure site? आनी तो बेसबॉलाचो ग्रावंड कितें जालो रे? बेसबॉल ग्रावंड आसपा जाय न्ही, ग्रावंडूच ना जाल्यार पयशे कोणें खाले? पयशे गेले खंय? इन्क्वायरी जावपाक जाय स्पीकर सर हाजी. आं, आमी जर फाल्यां बेसबॉल खेळूंक दिसलें आमकां, आमकां कांय कळना रे तें, मॅक्झिमम तें बॅटूच कळटा घुंवडावपाक कोणाचेर, आनी कांय कळचें ना. पूण दर्या शिकून शिकून खंय शिकून जर गेले वो शिकपाक गेले, बेसबॉल ग्रावंड आसतलो थंय, चॅक करुया. हें जावचे पयलीं एक दीस या, तूं एक सपोर्टर म्हणून, हांव एक ओपोनंट म्हणून, दोगूय जाण या, जी तरोलकर आनी हांव. स्पीकर सर, बरें, आतां क्रिकेट स्टेडियम, क्रिकेट स्टेडियमाचें कितें जालें? हांवें आयकल्लें स्पीकर सर की धारगळ क्रिकेट स्टेडियम येता, GCN पयशे फारीक केले पंचायतीक, सगळें व्हडलें व्हडलें आयकलें. आतां क्रिकेट स्टेडियम तोमिनो वेच बरें, कितें रे तुमचें? आं, क्रिकेट स्पीकर सर नंबर 2 मोटाबायचो चलो चलयता, तांकां तुमी कॅट करता अशें? गोंया येवन क्रिकेट खेळूंक सोदता मरे ते? तुमचें हेंच ना, तुमी वेन्यूच हें करतात, वॉलीबॉल खेळटात वेन्यू बरोबर. कितें स्पीकर सर हें? खेलो इंडिया. स्पीकर सर, 8 फेब्रुवारी 2024 मुखेलमंत्र्यान सांगलें की एक खेलो इंडिया सेंटर एक एक तालुकान आपूण करतलो म्हणून. बाब विरेशान एक प्रश्न घालो स्पीकर सर की हें अशें आसा काय म्हणून, ताका ताणें उत्तर दिलां, there are no plans to any open any more centres. कितें तुमी डिक्लेर एक करता, तुमीच सांगता तें. स्पीकर सर, खेलो इंडिया पणजेच्यान पेडे व्हेलें तुवें, कितल्यो बसी दवरल्या तुवें आनी कितें टायमिंग्स ताज्यो ते प्लेयरांक व्हरपाक, कित्याक तांकां त्रास जाता पेडे वचपाक. स्पीकर सर, यूथ हॉस्टेल पेड्यां एक 25 वर्सांचें यूथ हॉस्टेल आहा, तें यूथ हॉस्टेल 190 काय 150 रुपया रुमाक लायता. तांकां इनकम नील जाल्लो आहा, कालिदास घाटवालान स्टेटमेंट काडिल्लो आहा. स्पीकर सर, तांकां जाय आनी PWDन एस्टिमेट काडला की तांकां जाय 2 कोटी रुपया आनी तुमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटान कितले दिल्या? 20 लाख रुपया. कसलें डबल इंजीन हें? 10% दिता मरे तुमकां, तुमकां भिक्षा दिता, भिक्षा. तुमी मागता 200 रुपया, तुमकां दिता 20 रुपया. हें कितें? स्पीकर सर, 10% दिवप म्हळ्यार कितें तें चिंत तूं. पेंजीम यूथ हॉस्टेल अपग्रेड करतलो म्हणटा तूं, आमी मागतात फातोर्डा यूथ हॉस्टेल कर म्हणून, आमी जागो आहा थंय, कित्याक येदो व्हडलो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स थंय आहा, थंय येवंक शकतात लोक. मागता हांव, पूण तुज्यान जातलें जाल्यार नकळो हांव. स्पीकर सर, स्विमींग, गोंयांत 2 स्विमींग कोचीज आहा, दोनूय दादले आनी दोनूय आहा, एक आहा कांपाल, एक आहा फोंड्या. फातोर्डा स्टेडियमाचेर फातोर्डा स्विमींग कॉम्प्लेक्स म्हणटा, बाब दिगंबर कामत थंय वचून पेंवपी, तो स्विमींग कोण ते फेडरेशन ऑफ इंडियाचो प्रेसिडेंट, गोंयचो सोडूच इंडियाचो. स्पीकर सर, 395 एडल्ट्स आनी 143 स्टुडंट मेंबर रजिस्टर्ड जाल्या. तुवें ताजेर 1 crore 75 lakhs मोडल्या, पूण तुका कोचीज ना, कोचूच ना. स्पीकर सर, 2 कोच मडगांवां जाय, 2 पणजे जाय, 2 म्हापश्यां जाय, मेल एंड फिमेल. केन्ना तूं कोच दितलो? स्पीकर सर, फातोर्डेचो स्विमींग पुलान क्लोरिनेशन प्लांटाचो इशू जाला, उदक वचून पळय थंय 5वें जालां उदक. नावेलीच्या आमदारान थंय केन्ना पासय मारची, थंय उदक 5वें जालां. आतां भितात ते लोक डेंगी बिंगी जातली काय म्हूण उदकान बुडल्यारूच. स्पीकर सर, थंय बाथरूम वॉशरूम पॅथेटीक कंडिशन, पयरूच केला सारको, पूण सगळें जालें. पूल बंद करतात बेगीन, 8 वरां मेरेन ओपन दवर म्हणटात ते, हांव नकळो कित्याक म्हणून, पूण this is the position. Speaker sir, hockey, hockey म्हणटा national sport, national sport of India. Hockey ground केल्लो हांवें, तें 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 कितें म्हणटा तें बायोमिथेनेशनाचें तें हें कितें म्हणटा रे तें, what is that garbage this is called, हें रे तें आमी तें प्रोसेसींग केल्ली ती वेस्ट, ताजे ताजे तो इनर्ट मटेरियल घालून ग्रावंड केल्लो. ग्रावंड करून हांवें सगळें तांकां केल्लें. म्हाका वतकर फायलूच ना जाली. 2 वर्सांनी फायल ट्रेस जाल्ली आहा. स्पिकर सर, फायल ट्रेस जावन आतां तो ग्रावंड आहा. पयर जेन्ना तुमचो प्रायम मिनिस्टर आयलो, आमचो प्रायम मिनिस्टर आयलो, तेन्ना आमी तें बस स्टँड काडून हांगा व्हेलो आनी तो तुमकां फायदो जालो. पूण तो ग्रावंड आतां कर, आतां it's time to make the ground ready. तुवें लेटर बी तांकां बरयल्लें आहा, म्हाका तें लेटर पावलां. स्पिकर सर, पॅरा स्पोर्ट्सान जे लोक आहा तांकां coaching, entire sports skill, not mere allowance, हें आमी पयर उलयलां, ताजो परतो हांव डिमांड करता. तांकां एअर ट्रॅवल दिवंक जाय विथ अ कॅरटेकर, हें तुवें करचें. तांची फ्लायट तिकीट पयलीं घेवची, no need to buy the ticket first, ते दाखयलें ताजेर तुमी तांकां पयशे दिवंक जाय, हें तुमी स्पिकर सर करचें. हॉकीन अशें जालां की 2 कोचीज आहा. हे 2 कोच पयर west zone hockey India championship जाली, ते वचपाक तयार ना. ते म्हणटा TADA आमकां मेळना. आतां तांकां TADA, तांकां सॅलरी मेळटा जाल्यार TADA कित्याक जाय तांकां, हें म्हाका कळना. तूं हाजेर इन्क्वायरी कर. Executive director in charge of coaching आहा, तो सांगता की एक खंयचे तरी फादर आग्नेल पिलारान तो शिकयता म्हणून. थंय पळोवपाक गेल्यार तो थंय नासताच. दुसरो आनी कोण आनी खंय सांगता. आमी खूब जाणांनी हॉकी स्टीक तो आमकां हें दिता, तें तांकां दिल्लें आहा. हांवें म्हज्या रोजरी स्कुलाक दिलां, क्रुजान ताजे ग्रावंडाक दिलां. हॉकी स्टीक आहा, त्यो कुसता थंय, कोच ना. स्पिकर सर, असोसिएशन आतां नॅशनलाक जर टीम धाडटलो तर ते म्हणटात 2022 तांचे प्रपोजल उरल्या, सो ते धाडूंक तयार ना, ते आपूण पयशे काडून धाडटले. ही परिस्थिती अशी भिकेक तांकां पावप ना. तुमी असोसिएशनाक सपोर्ट करूंक जाय आनी हे ड्यूज जे असोसिएशनाचे आहा ते क्लियर करपाक जाय. स्पिकर सर, स्पिकर सर, हें हांव मागतना असोसिएशनाक तूं मातसो विसरला नॅशनल गेम्सान, अशी तांची एक एक हें आहा, कितें आहा, तांकां मातशें दुखता की तुवें तांकां तितलें रिकॉग्नायज केलें ना. असोसिएशनाचें एक हें आहा. स्पिकर सर, 2 मिनटां, म्हजो एक RDA उरला, फास्ट फास्ट करता. जॉगर्स ट्रॅक आहा स्पिकर सर. जॉगर्स ट्रॅक आमचो फातोर्डा जो आहा, खूब्ब लोक थंय वतात. मायनर थोडीं कामां आसा, पूण तीं बेगीन करचीं, नाजाल्यार तें व्हडल्या कामाचेर पडटलें. स्पिकर सर, टेनीस जें आहा, आमी जे कोर्ट आहा टेनीस, थंय अशें आहा की एकूच असायन्ड कोच आहा, तो आसल्यारूच तुका टेनीस खेळूंक मेळटा, नाजाल्यार तुका मेळना. सो अशें जावंक फावना. तुवें जो ग्रावंड केला सगळ्यां खातीर आसपाक जाय, जाल्यार तूं CCTV थंय घाल, सेक्युरिटी घाल. Speaker sir, last demand RDA. Speaker sir, RDAचें बजेट 221.46 क्रोराच्यान रिड्यूस जालां to 69.97 crore, which is a 68% drop. गांवाचो विकास कसो जातलो अशें जर तुमी बजेट ड्रॉप केलें जाल्यार. स्पिकर सर, तुमचे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाची सॅलरी भशेन हांगाय सॅलरी फ्लक्चुएट जाता. 22-23 19.94 लॅक्स आशिल्ले, 23-24 1.75 क्रोर जाले, हे वर्सा 1.34 क्रोर ड्रॉप जालो पडतो. हें कितें कळना. एक स्पिकर सर, तुमची गोवा ग्राम समृद्धी योजना म्हूण आहा, मुखेलमंत्र्यान 23-24 15 कोटीचें प्रोविजन केल्लें for rural infrastructure development. Revise बजेटान 30 कोटी म्हणून केलें, वाडयलें, पूण तुवें पयशे फकत 12 कोटी म्हणले, 12.54 क्रोर्स. सो हें तुजें बसना. अशें जर केलें जाल्यार तांचें फुडें जावचें ना कांयच. स्पिकर सर, हातून पंचायत घरां बांदचीं म्हणून एक प्रोविजन आहा, पूण अशें जर केलें 25 लाखान पंचायत घर जायना, 1 कोटी तरी तुका जाय, पूण तुका 50 कोटी बजेट जाय हांगा, पूण हें तुका बजेट दिवंक ना. सो आनी एक इशू हातून आहा म्हणटा तो rate of implementing the projects. Speaker sir, तुजें जें परफॉर्मन्स बजेट आहा तें म्हणटा work sanction under GGSY committee 258 crores, number of project receiving administrative approval 74, works completed 26. Speaker sir, आतां 26 प्रोजेक्ट तुवें कंप्लीट केल्या, तुका करपाचे आहा 258 projects. At the rate of 26 projects a year तुका 10 वर्सां जाय. 10 वर्सां तुका बसूंक दिता हे हांगा, आतां तुमी उरता हांगा. सो ते तितलें व्हडलें प्लॅनिंग तूं 10 वर्सांचें प्लॅनिंग बी करनाका, कितलें इयर टू इयर प्लॅनिंग करून काबार कर. Speaker sir, financial assistance for new domestic LPG connection to BPL families ही एक स्कीम. स्पिकर सर, BJPन 3 सिलिंडर प्रॉमीस केल्ले आनी BJPचें एक संकल्प पत्र म्हूण आशिल्लें 2022. हे संकल्प पत्राचो पयलो पॉयंट म्हणटा तो 3 फ्री गॅस सिलिंडर आमी घरा घराक दितले म्हूण. गव्हर्मेंट फॉर्म जातकर तुमी कॅट केलें, 3च्यान तुमी BPL फॅमिलीकूच म्हणून सांगलें स्पिकर सर, म्हळ्यार फटयलें स्पिकर सर. आतां हांवें आयकलां की हो इशू तुमी कशेंच काडपाक तयार ना. कॅबिनेटान बी कोणाक जाल्यार आसूं ते उलोवं नाका म्हूण सांगतात तुमी, अशें हांवें आयकलां. स्पिकर सर, हांव लोकां कडेन विनंती करता की कोणूय जे आतां तुमचे ते पन्ना प्रमुख बी येता तेन्ना तांकां विचारचें की आनी हें दाखोवचें, हें पळय हें संकल्प पत्र तुमचें तें मुद्दाम हाडलां हांवें, तुमी विसरले आसतले तेजें, हांव तकलेन धरून आहा. हें संकल्प पत्रान सांगिल्लें तें बाबा कितें जालें काय म्हणून आमच्या भयण्यांनी आनी आवयांनी विचारचें. Speaker sir, under this scheme 15 कोटी सबसिडी प्रोवायड केल्ल्यो आनी तुमी फक्त प्रोविजन केलां आनी वापरलां फक्त 453 BPL families benefited in 2023 23 24. पयशे कितले म्हणले तुवें? 25,07,000. उरिल्ले 14 कोटी 80 लाख खंय गेले? ह्या वर्सा बजेट कितें घालता जाण तूं तुजें? हे हाका कितलें घालां? 5 लाख रुपया. हाजो अर्थ कितें? तुमी BPL म्हणून घाला, तांकांय कॅट करपाचें आहा. पयलीं सांगलें सगळ्यांक मेळटलें, मागीर म्हणलें BPL, आतां BPLाकूय कॅट जावपाचें आहा, नाजाल्यार प्रोविजन 5 लाखाचें कितें करतलो तूं 5 लाखान? स्पिकर सर, तुका कोणें अशें 15 कोटीचें एस्टिमेट करून दिलें आनी तूं कितें 25,000 फॅमिली डिक्लेर हें करतालो, टार्गेट करतालो, हें पळोवपाची गरज आहा. स्पिकर सर, प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना म्हण आहा. Chief Minister had said in 23-24 that under these schemes, roads of approximately 65 kilometers in length will be constructed, for which a provision of 100 crores has been made. 60 crores earlier has been received from the center. हें आयकूंक बरें दिसता. आमी LAQ घाली, LAQचेर कितें आयलां उत्तर? No road has been constructed, कांयच ना, झिरो. म्हणल्यार हें बजेट म्हणटी फटास. Speaker sir, speaker sir, Goa Bazaar 22-23 मुखेलमंत्र्यान म्हणलां, I propose to construct Goa Bazaar project at Medcez at an estimated total cost of 53 crores for allowing selling opportunities to our self help groups. Speaker sir, 23-24 construction of Goa Bazaar will be fast tracked. 24-25 the work of Goa Bazaar worth 16 crores with central assistance will commence this year. Speaker sir, खंयच्या स्किमीच्या अंडर तुमकां 16 कोटी दिले? जालें एक पेज. खंयच्या हातून उरलें? ह्या वर्सा तुवें फकत 1,000 रुपयाचें प्रोविजन केलां, 1,000. म्हण खंय येता तुजो गोवा बाजार? आनी कोण करता? तूं करना, तुजो मित्र करता आसतलो ट्युरिजम. पूण अशें जाता? गेल्या वर्सा तूं एक म्हणटा, ह्या वर्सा दुसरें म्हणटा, अशें म्हणूं येता काय म्हणटा हांव? Speaker sir, speaker sir, DRDA, district rural development agency, म्हाका स्पिकर सर एक कंप्लेन आयिल्ली आहा की community hall constructed near Ganesh Mandir, ward number 6, Punarvasan, Salem, North Goa was sub standard म्हणून. स्पिकर सर, पळय हांव तुका फोटो दाखयता कशें हें आहा तें. म्हणल्यार असो पांयान हें केलें जाल्यार स्लॅब पडटलो कोणाचे तकलेर, सारकें आहा. तुका धाडून दिता, place it on the table. हें दी रे, पळय ही परिस्थिती, सारको फोटो काडून धाडल्या म्हाका. सो सब स्टँडर्ड म्हळ्यार अशें की तें आनी वचप म्हळ्यार डेंजर, मनशाची धडगत ना. स्पिकर सर, सगळें एक्सपोज जाल्लें आहा. आयर्न रॉड्स रिन्फोर्समेंटाचे एक्सपोज जाल्या, 51.70 लॅक्साची वेस्टेज क्लियर कट आहा. हाजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय स्पिकर सर, आनी demolish the structure if it is unsafe. Speaker sir, staff issue, employees आहा कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर DRDA ऑफिसान वर्कींग अंडर मनरेगा स्कीम, थोडे 15 वर्सां मेरेन काम केल्लें आहा, तांकां सॅलरी पसून पडना, ही आज परिस्थिती आहा. स्पिकर सर, तांची सॅलरी डिले जाता. पूण एक लेडी स्टाफ आहा सावथ गोवा ऑफिसान, who is the only staff on permanent basis. हें अशें कितें कितें हो जादू? आनी ते रिटायर जाले 2023, रिटायर जावन ताका एक्सटेंशन दिल्लें आहा, पूण तांकां 15 जाणांक हें मेळना. सो हें कितें तें तांचें रेगुलरायज कर. स्पिकर सर, मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना, हें कितें, हें आमीच सांगिल्लें की सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या हातान कॅन्टिनां दिया म्हूण. बरें, हें करपाकूच जाय आनी म्हाका दिसता हें अशें जावंक जाय. स्पिकर सर, जंय local jobs you can create, आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता की सरकारान हें करचें आनी लिथार्जी आनी निग्लेक्ट जो आहा तो सोडचो, ना जाल्यार तुजी टार्गेट म्हणटा ती खंयच केन्ना पावची ना. सब स्टँडर्ड कामाचे भरपूर केसीस आहात. हांव तुका एक सब स्टँडर्ड काम दिलां दिवचलच्या तालुकान, तें ओगीच दिता आनी ताजेर तूं इन्वेस्टिगेशन करचें अशें म्हणून हांव मागता. देव बरें करूं स्पिकर सर. स्पिकर सर, विजय भरपूर उलयलो, हांव आनी चड उलयना. ऑपोजिशन लिडर म्हाका सदां विजयाकू केल्यार बरो आसलो. स्पिकर सर, स्पोर्ट्सान उलयता आसतना आमगेलो टू इम्पॉर्टंट थिंग्स आहा, एक कुडतोरी ग्रावंड आनी एक मायणा ground. I have been constantly following up with the honourable minister. म्हाका उगडास आसा वेन बाबू अजगांवकार आहा तेदो सावन हांव हे दोनी इशू घेवन बसलां. हेच गव्हर्मेंट न्ही, तेजे पयले गव्हर्मेंट देखून आनी आज पासून म्हगे ग्रावंड जालें ना. आतां I am constantly following up. Even एक जीम आहा थिंगा, एक फुटबॉल ग्रावंड आहा, तो एग्जिस्टींग आहा, तो रिपेर करून बरे भाशेन केल्यार जाता. आमी एक फावट प्रपोजल घेयल्लो त्या ग्रावंडाचेर एम पी लॅडाचेर करपाक, बट खूंय तरी जावूं ना तो, because M P लॅडाचेर एक हें आहा, रायडर आहा, if they have taken work previously you can't do it again. That's why it was disbanded. नाल्यार तो ग्रावंड शिफ्ट करपाक आनी एडिशनल स्टँड घालपाक आमगे प्रपोजल आहलो आनी जी एग्जिस्टींग सुविधा आहा ती डेमोलिश करपाक. But then that could not be done. But at least now all files are ready, estimates are ready. I have been constantly following up. Part of the work I have said we will do on our own of the existing gym. So I want a proper answer from the chief, from the honorable minister की आपण हें काम at a financial year, that is the next financial year, you are going to complete it, because everything is ready. कांय आनी तेजें उरलो ना. I have been constantly following it up. So I would request you to give me a clear cut answer on that, Speaker sir. Assistance of Santosh Trophy party, I think sports and football and our team last year, just lost by one, by solitary goal, one goal. So A party is the thank assistance in Bahrain training, then I think we could win the Santosh Trophy this time. It will go credit for you. Take that initiative and do it. GFTC office म्हणटे South Goa Jawaharlal Nehru Stadium ती एक गाल. ते GFTC म्हणटे इतली जालो हा that it has gone, the motive of what it was, done for is been destroyed. So तेक लागून it will be credit for you. Just take it up seriously and do something about it, Speaker sir. Don't neglect it. आतां द्रोणाचार्य अवॉर्ड पडे आहा तो आमगेलो जायत फावटी हांव I been following up. So just see whether आमगे आर्मान पडे आहा, whether he can, I am not saying you can do something to get that award, but at least suggest, because he is one of the coaches who deserves it. He is in that list of All India Federation of coaches. I have been following up with you also last time. I have been following up with the Honorable Chief Minister. So just see if something, I am not saying you push it, I am not saying you, do take a go out of the way, but at least if you could suggest to the Central Minister, it would be a favor. Honorable MLA, Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. I say it, I say it. The duration of the sitting in the House is extended by 1 hour. Then coaching जायत कडेन केलो हा, even Qatar पासून पावलो, जायत even outside the country पासून पावलो. So I would request you. आतां leakages at Manohar Parrikar Stadium at Navelim. Just see what you can do to it, because it is really creating problems for people who are there. आतां फुटबॉलाचें हांव उलयना, कित्याक फुटबॉलाचें उलयल्यार म्हाका कोण येयला म्हणून जाल्यार चड आनी उलयनाका, बट कितें जाता तें सारकें जायना थिंगा. ते ग्रांट्सान तूं मातशें लक्ष दी. सी हांव सदां म्हणटा, एक cup you can't, once you fill the cup, the cup cannot over, cup ओरोतो हें जावपा जायना, तें वारो जायना, वारलें मागीर सगळें मेस जाता. Then it is bouncing back on you. I don't want to speak more, because I believe मुझे जायत उलयलो पण हांव तेजे उलयना to show, magnanimity. But the real thing is whether all these things will help you or not. Finally, there is a time when you have to decide. What you have to decide, whether all these things are going to give you credit, and what type of credit, whether it will destroy you, that credit will destroy you or not. So you have to take a call on it. Speaker sir, Shabuddin म्हणटा आमगेलो sports बायकाचो, he has won championship. I think the Honorable Minister has already, given him status. Mashe Chief Minister ko file clear kon. Mashe, if you could give him some grants, I would be very happy, because I am following that file also. Art and culture, huh? Yeah. Art and you have cleared the file. I have seen that. We are following it up with you. Kala Akademiचेर जायतें हें जाता. I think onus of responsibility lies on you to clear it and do something about it. Speaker sir, because it is, simply blowing out of proportions, which you should be able to give a clear-cut answer to it. Speaker sir, digital rare books आहे, ते पुर्तुगेजीन पासून जायत बूक आहे, ते डिजिटलायज करूं मेळटा जाल्यार चोय, ते उतले, हा ते उतले. आनी ते कितें आहा तें केलें जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटा गेले हें पासून आहा, रेयर बुक्स पडे आहाय ते तुगेले तुगे लायब्ररीन तुवें आहाय, तुगे कितले कडेन आहाय तुगे. Not that you don't want to do it, I am just saying you see if you can digitalise the whole thing and keep it on record, Speaker sir. Yeah, western music पळय आहा तो डायरेक्टर पळय आहा तो, it cannot be both. The post of the director could not be, cannot be of Indian music only. It has, can be even Western music, the PhD in music म्हणटे सारकें स्पेसिफाय पी आर ते are hours B ते सारकें चोय. See, we can give somebody. There are people, there is some defect there, so you see whether you can rectify it. Speaker sir, music, Western Music Academy, South Goa, you had given a oral reply की म्हाका रिप्लाय दिल्ली की वेस्टर्न म्युजीक तूं सावथांत एक हें करता म्हूण. Last time I think we discussed it. Yeah, so I would expect you to give me an answer today. Take it हिंदू आहा तुगे, हें आहा तुगेलें रविंद्र भवन आहा, कित्यान तूं करूं मेळटा जाल्यार, because there are people in South who want to learn Western music. आतां कोंकणी सॉंग्स पळय आहाय ऑल इंडिया रेडियोचेर, FM, Akashvani rainbow, Goa FM rainbow, हे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मार तांकां जायत फॉलोज आहाय. See if you can त्यो सॉंग्स पळय आहाय त्यो तुगेले तेका हें करूं मेळटा जाल्यार, if you can put it broadcasting तेका सेंट्रल मिनिस्ट्री तुगेलें कितें करून तेका डिजिटलायज करूं मेळटा जाल्यार, see if you can get grants. But these things are going a long way. आतां बारीक चोयलें जाल्यार, I remember as a small boy listening to the song. Still today I can enjoy it. It will go in history. तुकाय क्रेडीट मेळटलें. See if you can do it, because all this finally All India Radio पळय आहा तो काबार जायत, but social media digitalise केल्यान तें उरतलें. You never know what is the future. Not that I want it finish ना, touch wood, I don't want it to be finish. Speaker sir, सालसेतीन म्हाका सदां classes for dance, theatre, music at Ravindra Bhavan. See if you can, there is a demand from the South. आनी देखून कितें फॅसिलिटीज दिवन तांकां both all dance, music, Western music, everything तांकां आनी कितें दिवपाक मेळटा जाल्यार जस्ट सी. आतां टीटीए जी फट प्रेजिडंट आहा तो आजून देखून जालो ना. I don't know why it is kept. सदां थिंग पॉलिटिकल अपॉयंटमेंट जाताय. जेन्ना पॉलिटिकल अपॉयंटमेंट जाता तेन्ना तें डिस्ट्रॉय जाता. So put somebody nice in place who will really give you justice. I believe that if you do good work and if your intentions are good, you can really make a difference. So I would request the Honorable Minister, put a good person in place and see that that the whole institution gets justice, because finally, end of the day, they will blame you. They will not blame the person who is appointed. Speaker sir, with this I don't want to, I mean, I have raised some few points, but मुगे ग्रावंडाचे is the most important point I raised. In my कितलीं वर्स जालीं, after following up, we have reached a stage where we can, the ground, the files are almost ready. And you know the status of the I have been following up. If you want, I'll follow up every day with you, but get it done. Speaker sir, because this is the most important thing. The gym, the football ground, the minor ground requires. That is the infrastructure the village in the हा जायो. पण मानोरा एक ग्रावंड आहा तो एक तेकाय कितें करूं मेळटा जाल्यार ते चड दिना तुका हांव काम. I know everybody has asked and you also have a difficult position. At least दोन तीन पू म्हाका कोन दी, Speaker sir. Thank you, Speaker sir. Yes, Opposition Leader. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, speaking on Art and Culture Department, Goa हें कलाकाराचें काण आनी म्हाका दिसता Goa has produced a lot of national जावं international artist of great repute आनी गोंयकार सदांच जावं we feel proud, खुशालकाय आमकां भोगता when we speak about Mangeshkar, Jerry Braganza, जो पयलो प्रोड्युसर आहलो of the first Konkani film much before then when IFFI was launched. Because sir, M Bhoyer, Rita Rose जावं एंटनी गोन्साल्वीस, क्रिस पेरी, पंडीत जितेंद्र अभिषेकी, हे सगळे जे आशिल्ले, they have received international recognition. आयचे आमचे जे यंग आर्टिस्ट आहाय, जावं सोनिया सिरशट, विष्णू शिरोडकर, मुकेश गटवाल, प्रिन्स जेकोब, हे सगळे आमकां अजून आमचे तियात्रीस भाव जावं आर्टिस्ट हे आमकां अजून एक्टर आमकां प्रावड कोताय. अनफॉर्च्युनेटली स्पीकर, म्हाका दिसता ह्या सरकारान हूंय ना हूंय you all have completely ignored these artist. I tell you why. Honourable Minister, जावं आर्ट एंड कल्चराचो मिनिस्टर जावं चीफ मिनिस्टर, जे इम्पॉर्टंट डेट्स आहाय with regards to their birthdays, anniversaries and great artist, All these things, because I humbly request the Art and Culture Minister that you need to take a steps to prepare directory of all the birthdays of these artists. आनीक म्हाका दिसता your social media handle is very poor. You have to basically wish them and all these artists in Goa regularly. This is something that you need to look into, because आमची next generation will get inspired only when they see this on social media that they are being basically highlighted. Speaker sir, उलयतना art and कल्चराचे, कला अकॅडमीचे उलयता. स्पीकर सर, हें कला अकॅडमी ही आमगेली एक प्रेमियर हेरिटेज कल्चर आशिल्ली आनीक this was a place that was of pride and joy for several artist, national जावं इंटरनॅशनल. ह्या जाग्यार, Speaker sir, people considered this to be one of our heritage, one of Goa's wonder. But today, Speaker sir, it is sad to say that Kala Academy does not only stand in bad shape, but it stands destroyed. Speaker sir, जे हें premier institution हा, this, Speaker sir, has been ravaged to a dilapidated condition, even after spending almost 75 crores of rupees. आनी पयशे जे स्टेट एक्सचेकर जे तुमी घायला, it's basically resulted into deconstruction and downgradation of the complex. Speaker sir, ह्या कॉम्प्लेक्साक आमी गेल्ले. I, Madam Speaker, sorry, I we had visited this complex and it was a horrifying experience, madam. The monument जे म्हाका दिसता, it is absolutely J world class monument आशिल्लें, designed by Goan architects जावं Charles Correa and the foundation, is now only a pale shadow of its original structure. Aesthetically जावं जें architecture is basically damaged and this has send bad जें आख्खें देशभर आज ह्या कला अकॅडमीचें बोवाळ जाल्लो आसा. स्पीकर सर, आमचे जायते आर्टिस्ट जे परफॉर्म केले, they performed recently outside the Kala Academy as cry to observe the first anniversary of the tragic collapse of the open auditorium slab. Madam Speaker, J artist जे पळय थिंगा, they were crying out of the sorry state of affairs of the Dinanath Mangeshkar closed auditorium. Leakages during rains, lighting system faulty, mirror in the green room collapsed after one month of installation. हो जो ऑटोमॅटीक कर्टन आशिल्लो, पड्डो आशिल्लो, तो पड्डो, Speaker sir, is now functioning manually. I had the opportunity to go for an inspection, Madam Speaker, and a renowned sound man of India called Roger Drago, he also accompanied me, Bab Francis Coelho and some several artists. And Madam Speaker, जेन्ना we saw that there were several things with regards to sound, lights that were outdated and substandard qualities. And that's because, sir, Madam Speaker, जे आमी जेन्ना थिंगा गेले, it looked like PWD is the primary responsibility जी तेंगेली आहली of providing certain standard equipments. They have completely failed. Madam Speaker, हें दिसून येता कित्याक जेन्ना around 50 crores or 55 crores was spent, another additional 10 crores was required for the renovation. Tecton Buildcon जे हांकां टेंडर दिल्लो, म्हाका दिसता पयले सुवातेर तेंचेर एक्शन जावपाक जाय, कित्याक मुखेलमंत्रीन जेन्ना हो स्लॅब कोसळलो त्या वेळार, मॅडम स्पिकर, मुखेलमंत्रीन स्टेटमेंट केलो की आयआयटी हाडलें म्हणून. मुखेलमंत्री आतां हे सगले भायले एजन्सीक हाडटा, IIT, whatever. With regards to landslide also, he said IIT Mumbai would come. हुंय ना हुंय, Speaker sir, art and culture seems to be pointing out the finger on the PWD department. आज जेन्ना आमी पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाच्या अधिकारी घेवन थिंगा गेले, they were helpless. They didn't know anything, absolutely clueless about what has happened. There were a lot of ambiguities by the equipments ordered. Equipments had gone outdated. आनी म्हाका दिसता they were unable to answer the questions of the basically the artist. Madam Speaker, जे आर्टिस्टाक म्हाका दिसता you all had to take them into first into confidence. आनीक फ्यू थिंग्स that happen आनी आर्ट एंड कल्चराचे अधिकारी आशिल्ले, पूण प्रायमरीली जे पीडब्ल्यूडीचे अधिकार आशिल्ले, जो बीओक्यू आशिल्लो of bill of quantities, we try to check, जो it look like it was vendor bias, whatever PWD has floated. The final purchased equipment of the list was not aligning, Madam Speaker, with the BOQ, which resulted in mismatching of and missing items. The PWD officials and the art and culture officials, when they inquired with the PWD guys, the PWD could not answer. Speaker sir, Madam Speaker, J outdated models ashille with regards to the Bose system. The Bose system that is installed there, the sound system is of a 2019 model, and this basically suited for mid-size only for conference rooms. It is not suited for a theater. Kala Academy, the primary use was of our tiatrist भाव आमगे नाटक दाखयता, तांकां basic need was for that. The back rows of the auditorium, Madam Speaker, do not receive any adequate sound. फाटल्या जे you have installed, Madam Speaker, the Department of PWD has installed 4 stage monitors there. 4 stage. What is required is at least 8 high power monitors. And this is needed at the Kala Academy because the Kala Academy has a large stage. J sound system, because to compensate, Madam Speaker, of the problems faced by the theatrists, jenna theatrists bhav जाव नाटक दाखयता, they started getting their own sound. They started hiring their own sound. To compensate for that, एक भायलो जो एमपी थिएटर साउंड आशिल्लो तो भितर हाडलो. And this basically was causing a lot of sound distortion. Madam Speaker, they mismatch systems. This leads to a lot of noise cancellation and audio issues. J microphone thing आहाय, they seem to be of substandard. They are of a very low quality, and these also are suitable only for conferences. जो mixer thing आहा, that mixer is of 2015 model, 2015 model, and it is outdated compared to the new technology. Thinga jo, Madam Speaker, the issues of lights, we were on the stage. Ami venna gela on the stage, and when they put the lights on, all of us were blinded. Because aaj maka dista je light thinga gaila, Madam Speaker, je audience blinders ma asta. That is normally put on the audience. When you want an effect, you cannot put it on an artist. He will get blind, and that is what is happening, Madam Speaker. They are wrongly placed on stage, and this is posing a lot of risk to the performers. Outdated and inappropriate lights on the stage. J LEDs high, they are outdated and they are suited for discotheques, those lights that are fitted, and they're not for professional use. The lighting board is faulty lighting controller. When I need to highlight, the lighting board is a phased out 12-year-old model. It's a 12-year-old model. J lights that I when there is a scene, and it is a very, say, a dangerous scene, the lights that have to be red, suddenly these lights turn to blue, and the artists and theatrists are worried now whether the change, this will change the sequence. The light randomly change because of the LEDs. Madam Speaker, J AC system bosela. This AC system primarily was outside the Kala Academy complex at the start. This new AC system that is installed is causing a lot of vibrations and noise. The AHU about it blows air directly on the stage. When it was switched on, we were on the stage, you could listen to a lot of noises. And I believe that today's microphones are very sensitive, they pull in. So the kalakar confused that what to expect now. And I believe that primarily, without taking these artists into confidence, the PWD has executed these particular type of equipments. Because, sorry, Madam Speaker, J acoustica je problem ha, the original design of these acoustics were by Bolt, Beranek and Newman. This was from the US at that time, in the 90s and 80s. And there were a lot of stone cladding on the pillars that negatively impact sound quality. Aaj, je thinga choyल्यार, the material used are of substandard. They are ineffective. The stage floor, that was, it has inferior wood quality, a very thin floor. This is not absorbing the required sound. Madam Speaker, the weak stage wing thing पाकट पड आहाय स्टेजी तें सारकें is not of good standard. वयर चोयल्या खूंय नाटकां थिंग बेलगांव बी आहाय ते भाशेन दिसता जे वयर थिंग हें घायलें तें. So basically green room, we went to the green room, improper lighting, थिंग समज एक बटन घाल्यार सगळे बल्ब पेट्टाय आनी इतली सारकी गोरमी. Basically 100 watts bulbs are used there, 100 watts bulb around the mirror and one button. समज एकलो आर्टिस्ट मेकअप करता, एकल्या आर्टिस्टान बटन बंद मारलो, सगळे बंद, मागीर ते मान मेकअप करप न्हू. Madam Speaker, basically you see the carpeted side also, this there are lot of quality issues. So power supply, there's a lot of power supply issues, power outages. When we went for an inspection day, water was dripping into, on the ground floor was going into electricity boards, the PWD, and no one could absolutely explain what was this, what was happening there. Black box bhitor udo, fire safety issues that were there, the fire system seems to be outdated and inadequate. Tinga, there's a top duct, people are unable to go there because of the new setup. And if, Madam Speaker, this extinguishers and alarms, these also are not up to the standard. Bospache पयल मोठाय ते, they say, they are complaining, the people, that it was comfortable before. There is accessibility issues. There is the social welfare department minister. There are no ramps possibly provided. So basically, I believe that you have to have an audit. There has to be vendor transparency. There has to be up-to-date तुगे equipment जे up-to-date आसपाक जाय. Proper acoustic treatment. The sound of yours, you have 18 Bose speakers and the speakers start from the start. So जे surround system पड घायला, it starts normally from the center because you can hear that surround system. And the front ones cancel the front, मुखार गेले ते बिस्त गेले. So हुंय ना हुंय, someone has failed. The agency seems to be the PWD. So you need to take them at task. This is, you cannot play with the lives of these artists, Madam Speaker. And म्हाका दिसता हुंय ना हुंय, you have to look at it. जे आमचे बाब फ्रांसीस कोएलो जावं, रॉजर ड्रॅगो जावं, सगळे artist, basically they were not taken, their complaints, they were not taken into confidence, because when you are doing such a setup, spending so many crores of rupees, basically the PWD is not sure of whether this equipment is supplied. Art and culture is not sure whether this is there or no. This is the thing, so I think you need to look at this very, very seriously. Madam Speaker, speaking about the Ravindra Bhavans, Ravindra Bhavan Modgo aha, the zinc sheets have flown away, water leakages in the premises. Canacona जे आहा, Honorable Speaker, I believe has not, was supposed to inaugurate it on his birthday, but he's taken it forward. I believe that you should complete it and then go in. Last budget speech an तुवें assurance dille, Rangbhumi, Kalaghar तुगे constituency. I believe nothing has happened so far. You had proposed to construct something in Mapsa, and this is a long pending demand. This is something that you need to cater to the Bardez Taluka people. Library che uloyतना जे central library हा पाटो, this has a big repository of books, a lot of collection of books, and this is a classic example of the neglect. Earlier, ji AC बसयल्ली, it didn't even last for 10 years. जे थिंगा book आहाय, there are almost 40,000 volumes of pre-liberation collection, and I believe that this is at high risk. The High Court finally gave a rap to this government, Madam Speaker, and asked them to issue a contract of rupees 2 crores to replace the AC system. We don't know. You could tell us whether how many books are basically damaged, how many manuscripts, how many documents, because of this non-function. What is the damage to आमकां सांगचें? This is a clear-cut indifference of the Department of Art and Culture towards our art and culture. आतां तुगे जे budgetary allocation आहा of the Honorable Art and Culture Department is 201 crores as compared to 195 last year. But if you look at the way things are moving within the department, I'm not sure about the operation of this department. The schemes that you had, if you look at as of March 31st, 2025, you have a scheme, your goal seems to be for assistance to revive, preserve, and protect the Goan Mand culture. Kalakar Nidhi म्हूण तुगेली एक स्कीम आहा. scheme of for upliftment of Rangbhumi, Utsavi Rangbhumi of Goa, Kala Sanman scheme, Kala Gaurav Puraskar scheme, and state cultural award for institution. Now these schemes that you are giving, these were almost 10, some are 15 years old. I believe that the amount J is not adequate, although you give very little, but it is not adequate considering today's inflation. I believe that the Honorable Minister should look at hiking these schemes in proportion to the inflation. आतां आमची जी स्टेट कल्चरल पॉलिसी जी आहा, Madam Speaker, was formulated by the Congress government basically to help or promote the local artist. And under these schemes, this was basically for the artistic community and promoting art and culture. Gomant Vibhushan Award, Kala Gaurav Award, Yuva Srujan Award, ह्यो स्कीम ज्यो आसल्यो, we all used to give musical instruments to choir groups, to financial assistance to women groups for costumes and drapery, are some of the initiatives that were launched during the Congress government. Also, statehood दिसाक 60 artists of the age group of 60 and above, they were felicitated, but I believe you all have stopped this. There are few artists that you look at. I think last time it was 35, now it's gone 25 and below. Unfortunately, either this government has discontinued of these schemes or have kept them dormant. I request you that you need to look and revive these schemes. This was in the interest of the common man and the artist. Last time also I had raised this thing with regards to grace marks to students. आनी जेन्ना तुवें म्हाका उतर दिल्लें गेले ते विधानसभेन की तूं you will look into it. Madam Speaker, the most disgusting thing is the failure of this government to give grace marks to students excelling in cultural activities at national and international level. Now, 12 years, this government could not clear the file of giving or notifying these grace marks for the students. I am raising this issue again to the Honorable Minister. Right from the first day, that first session when I was an MLA, the first time I raised this, are you serious to give these marks to the students? If yes, when and when will this start? I want an assurance from you that when will you notify this grace mark scheme? Madam Speaker, J promotion of traditional art asta, folk art and performing art and cultural heritage. Yo ज्यो स्कीम आहल्यो आमचो जेन्ना सरकार आशिल्लो त्या वेळार कुणबी डान्सर्स, दिवडी डान्सर्स जावं मांडो ग्रूप, भजन आर्टिस्ट हांकां सगल्यांक they were given an opportunity to perform even during promotion events. आनीक जे आज जे जाता, even when there were head of states used to visit, when there were any diplomats, they had an opportunity. Today, म्हाका दिसता the government has laid to rest to such initiatives. Why? Because you all are providing grants to the near and dear ones, basically of your party, of the BJP. Government needs to, you need to prepare a proper data bank with this as well. Do you have a data bank is what you should tell us. आमी तुका एक हें सांगलां जे grant, J help for function, last 4 years you all have rejected it. I have sent it to you. जे आमगेले उरूस जाता ट्रेडिशनली इन आमगे बाळ्ळी बॉर्डराचेर, या सो तें तुवें मातशें तें चोयचें. Madam Speaker, with regards to encouraging and recognizing and promoting artists of Goa at national and international level, you all have failed in giving any platform. Why I am saying this is again your reply. It is evident that you all have no data. I have your replies that you all have no data. You all are not aware whether the winners of the National Youth Festival who have won medals like performing arts like Bharatnatyam, Harmonium, and Kathak classes into whether they have won. You all have no record. Winners of Yuva Srujan Award, Jaipur Jiklale, they hardly get any opportunity to perform at the national and international level. You should give them a chance to perform. Jay, with regards to your, if I see your art and culture, Jay, infrastructure that seems to be crumbling. Ravindra Bhavan, Jay, recently leakage zali, जावं काणकोण हें completion जावपाक उरलां. I believe you need to do a lot of structural audit and safety audit as well. आतां Madam Speaker, J, your government has failed to set up a center for art and culture at the Adil Shah Palace. Ye 2012 Adil Shah Palace was the, which was the assembly complex, was refurbished at that time during the Congress government, and it was converted, it was supposed to be converted into the Center for Art and Culture. तेज नंतर, Madam Speaker, after 12 years, nothing has happened except the corrupt smart city office, which is today a monument of corruption. तेंगेलें तें office थिंगा आहा. I want an answer from you, a timeline by which your premises will be utilized by the Center of Art and Culture, or whether you will not utilize it. Please give us an answer on that. Madam Speaker, J, with regards to, I will speak to only one specific, with regards to the music, dance and theatre classes in Ravindra Bhavan, Margao. Now, why I'm speaking about Margao is because when I read the answers, Ravindra Bhavan, Curchorem, Sankali, ani Rajiv Gandhi Kala Mandir at Ponda, they are conducting these classes. So, it's a good thing that you are doing that. Now, I had put a question, ki unstarred LAQ number 160 dated 17 July, which states that reasons for Ravindra Bhavan not providing classes in dance, in theatre and music and singing. Answer to dila, since no space is available at Ravindra Bhavan Margao. आनी एक प्रश्न हांवें घातलो LAQ 6C on 24th July, पयलीं 17 गेले मागीर 24th गेले. Whether any buildings, indoor or outdoor area has remained unutilized at Ravindra Bhavan. तुगेलो reply येयलो, buildings, indoor or outdoor area of all autonomous bodies under the administrative control of Director of Art and Culture are utilized. Now my question to you is, तुगेले NX building आहा थिंगा, NX building कितें जाता? ना, so these activities are going on Ravindra Bhavan complex. म्हाका दिसता की you, this is a very serious issue. Or Ravindra Bhavan is for the entire Salcete. You need to start this music, dance and theatre classes. Jay, I will not personally comment on people who are running that thing. I will come to that later. But you have to make sure, and you tell us when will this dance, music and theatre classes start. You please give us an assurance. Madam Speaker, Committee of Ravindra Bhavan चोयल्यार that looks like a committee of political party. तितू एकलो जे आदले काँग्रेसाचे जायत दिसतय. एकलो गोपाल नायक, सावियो मास्करेनस, नितीन प्रभुदेसाय, धनंजय, सावियो मास्करेनस, नितीन प्रभुदेसाय, धनंजय, एकलो councillor Shweta Lotlikar, Milagrin. What is their, you are a kalakar, you are an artist. What is their contribution in art and culture? You please tell me, what is their contribution in art and culture? Because I am also not an artist, but what is their contribution? What is their credentials? And what is their experience? All of these just on recommendation of MLAs or ex-MLAs, and सगळे चोयल्यार तुगेले मडगांवचे आनी फातोड्डाचे सालतेच भायरान हुंय न्हय. सो हें कित्याक जाता आनी हें आर्ट एंड कल्चरान आमगे वाडटलें हेजेर म्हाका दिसता तुवें चॅक करपाक प्रोफेशनला दवरूं जाय. This is not a political party. आनी म्हाका सोमना जे मंत्री आहले मुखेलमंत्री आहले ते तेंगे आहाय तितल्या मनशां थिंग घालपाक सोदताय बिस्तेच. तें घाम तुम काटाय ते जाली सारकी हिंगाय पाड घालून घातले art and culture department. Madam Speaker, J now am coming to the maintenance of Ravindra Bhavan. हें लिकेज जाता म्हूण सगल्यांक खबर आहा. Your LAQ dated 150 on 24th July 2024, you have stated that you have spent 45 lakhs was spent on repairs of roof of Ravindra Bhavan Margao. The same reply states that another 26 lakhs will be spent on the repair of roof. Now, Ravindra Bhavan has also spent 62 lakhs on miscellaneous repair works, 44 lakhs on internal and external plaster, and 31 lakhs on repair of wooden floor, as per your reply. So the total amount you spent is 2.08 crores. After spending 2.08 crores, Madam Speaker, Ravindra Bhavan is still leaking. So this is a very, very serious thing that is happening, and the Honorable Minister needs to answer on this. Madam Speaker, J expenditure or incurred on programs of non-Goan artists. And the non-Goan artist ache prashna gaille. Specifically, Ravindra Bhavanache tuka udaharan dita. LAQ 160 dated 17 July, you have stated 17,30,300 modai mo, non-Goan artist. Includes payment of 6 lakhs to Kalarang Festival organized in association with Kalangan Margao. तेम केलें तें. आतां गोंयकाराक कितू मोडले काय म्हूण जाल्यार हांवें थिंग प्रश्न घायल्लो, it's is very very less. And जें तुवें पड मोडलां, this is amounts to program held at all across the Ravindra Bhavan. So this shows that maximum share of expenditure on non-Goan artists is more than performances of Goan artists. I believe that you are an artist, you look into this, you take them into confidence. An artist, if they are taken into confidence, your art and culture department will shine. Madam Speaker, speaking on the sports department, there is a saying that you rob Peter to pay Paul. This is what is happening with the infrastructure of the sports department. आतां पेडणे जो ग्रावंड बांदिल्लो is about 35 crores तुमी मोडले. This is given to GMR as part of Manohar International Airport. You they have put their CISF, and the objective originally was for training of sportsmen and women in handball, weightlifting and kabaddi. That was why this ground was built. It was for national games जे Gujarat जाले थिंगा. Now it is gone. What is the logic? Do you have any hope of reclaiming it, or it is only lease agreements that the sports department will do? Bambolim J madam speaker, Shyama Prasad stadium पळय आहा, ऑनरेबल मिनिस्टरान हांगा सांगचें की when and what was the last sporting event that held in this Shyama Prasad Mukherjee. कितलो टायम रे पूण नॅशनल गेम कितले म्हयने जाले. This stadium is now for cultural, political आनी business events except sports. So you have stadiums where sports never happens, all the other things happen. This is something that you need to consider and look into. Madam Speaker, national गेम्साचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जालो, हो infrastructure of this department, particularly that was created for national games, now is lying underutilized and unutilized. What is your plan with this infrastructure? जे म्हाका दिसता such a colossal of public waste of funds. And if you say double engine सरकारान तुका कितली ग्रांट दिले, तेंय तुवें आमकां क्लियर करचें. What was the total amount, what grants you received, what is the pending grants, and whether you will get the pending grants and when you will get the pending. My demand to the Honorable Minister is you should ensure that this multiplier sport activity happens in different disciplines. This is something that with full focus on training and a lot of motivation and incentives for growth, हें म्हाका दिसता हुंय ना हुंय the sports department is falling short. आतां your achievement in national games, Goa finished a remarkable ninth place, which is good, outstanding. But what are the actual facts? Goa's sporting skills were mostly non-Olympic disciplines. They are not recognized by the Olympic Association of India or wherever it is. Pencak Silat, modern pentathlon, martial arts, these were majorly where you were. Goan, there are a lot of reports that Goan sportsmen faced hardship in training on, there was no inadequate training, lack of basic facilities also because of sports equipment and sports kits. हे नॅशनल गेम्स जावपा जाय, जावपा जाय, मग तो जो शो मस्ट गो ऑन म्हणटालो your predecessor. I was sitting there from 2010. So from such a long time, what has the sports department done? What have you all done? Every time you all were saying national games जावपा जाय, जावपा जाय, जावपा जाय. आज म्हाका दिसता, if you look at the athletes that won medals are either trained overseas or outside the state. Akanksha Salunke, she was trained in the US. Sanjana Prabhugaonkar, she trained in Dubai. Katya Coelho, she's based in Goa, but she gives most of her success solely to her parents and her hard work. So where does the government come in? The Honorable Sports Minister needs to tell us. Sports Minister, you conducted several visits. दिसतालो तूं सामको सारको ग्रावंडाचेर वयतालो, disciplined कसो, but there were several coaches that were either absent or were unfit for the job. This is a fact, and you need to acknowledge that. Fitness certificate जे पळय कोचाक केल्ली दोन वर्सांची, it was for 2 years. Out of 130 coaches that you have, I believe except 35 to 40, all the other 35, 40 are professional. All the others, Madam Speaker, need training. आतां मॅडम स्पीकर, जे non payment of money or J to the national games, 3000 भुरगीं they had to volunteer जे आहली, they had to resort to an agitation. Means they came out on the came out openly in protest for the remuneration. Sports persons are yet to J prize money तांकां मेळपाक जाय, they are still waiting for the J medal winner आहाय, ते म्हूण चवथी हून दित मू. These athletes are not linked to national games, but J para athletes आले, there also there seems to be a problem. Finally आमी जेन्ना हो प्रश्न मांडलो, you have said you would give it during Ganesh Chaturthi. I believe that the main reason is there is lack of coordination between Sports Authority of Goa and the Directorate of Youth Affairs. You have even almost more than 1,000 staffers, but your output is not satisfactory within the department. Swimming pool जे पळय हाय, the water quality needs to be monitored, regular maintenance is needed. जे खेलो इंडिया मू जे म्हाका दिसता जो कन्सेप्ट आहलो, you have shifted it to Pedem Sports Club. There is a lot of unrest among the players. No arrangements have been made. Swimming pool जो पेडे हा is small. They are not happy about it. School children, they lose a lot of time traveling from Panjim to Pede. So basically, have you addressed this issue? Is there any transportation, any mechanism that you have kept? तुवें आमकां सांगचें. Basically, madam speaker, जे पंचायत एरिया तो दुसरो एरिया गोंयभर जायते इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा, but this is absolutely in poor maintenance and utilization of this sports J this sports assets is not done properly. I believe that you have to partner with local sports associations and sports clubs, जे पळय हाय, and educational institutes to make sure that all this infrastructure falls in place. You need to decentralize आणि sign MOUs with जायते local institution. This is the best way to create a new J new wasteful expenditure बंद जावपाक. You need to give them, a lot of people want to take over. I believe that you have to first maintain and put existing put तुगे infrastructure to better use. आतां जो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुगे आहलो, तूंय आहलो थिंगा नॅशनल गेम्सा जेन्ना जालो, it Honorable could- Leader of Opposition, how much time do you need? Another 10 minutes. You've already got 40 minutes. No, I started at 8:08. I wrote the time. 8:08. Madam Speaker, J infrastructure थिंगा पावस पडो आनी thank God पावस पडो तो सगलो भितर येयलो नॅशनल गेम्सा टायमार. Thank God it was towards the end of the national games. A lot of infrastructure is crying for help. Some places, J simple lawn mower पासून तुवें तरी तो थिंग धाडल्यार that ground can be used. I am thankful that आमगे कुंकळ तुवें ग्रावंड हांवें सांगलो तें तुमी केलें, म्हाका जाणाय केलें, बट म्हाका दिसता गोंयभर जायते ग्रावंड आहाय आनी हे ग्रावंड तुवें चोवपाक जाय. Swimming pool at Campal also saw a lot of renovation. So I want to ask two important questions to the Honorable Minister. One, why was the volleyball event dropped at last moment at the National Games? Number two, why were athletes imported from other states? When you knew that National Games was जात मू, तुका तूं confidence आहलो double engine सरकाराचे, why did Goa have to import J athletes from another state? What is the lesson that you have learned or what is your experience? You will say सगळें सारकें जालें म्हूण सांगनाका, हूंय ना हूंय चुकलें तेंय सांग. तें म्हाका दिसता, basically only when you grass root पड आमगे सारकें केल्याकूय आमकां हें मुखार वचपाक शकतंय. Madam Speaker, with regards to Khelo India centers, what is the budgetary allocation? एक इंतू म्हाका दिसता तुमी एक एक तालुकान कोतले म्हूण सांगलां कितें. What is your budgetary allocation in the thing? How are you going to do it? Sports University, Honorable Chief Minister made a statement that Sports University would be established. There are no deadlines. The Prime Minister has inaugurated J National Institute of Water Sports at Karanzalem. हें 10 वर्सान जालां आनी 24 क्रोर ताका मोळे, but I believe it's still not completely complete. What is the actual state of this? You please tell us. Football ground जो कंपाल आहलो, गेले ते वर्सा कंप्लीट जात म्हूण सांगलेलो, स्टील इनकम्प्लीट. रेजिस्टर्ड जे क्रिकेट क्लब आहे, जे प्रपोज इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमा लागून झगोटाय, प्रत्येक आमदार पेडणेचो म्हणटा आपूण आपणागे टर्मा क्रिकेट हो स्टेडियम जातलो. हेय म्हणटा पेडणे आहाय ते, बट जाण कोण दी तांकां मातशें. त्या क्रिकेट ग्रावंड जातलो जावपा ना, because I think sports and youth affairs have been allocated land in Dhargal, but whether this will happen or will not happen तें आमकां सांगचें. Your focus, म्हाका दिसता, Madam Speaker, of the department, there are several projects that are delayed. There are, the focus of your government should be in identifying local talent and developing them into quality sports person. And this is something you need to look at, keeping in mind some goal. Olympics or national games, whatever, you should have some goal. So you have basically failed with regards to stadiums and pools. A lot of Navelim आमदारान प्रश्न केलो with the Manohar परिकराचो stadium, थिंगाय त्रास जाताय. Why were the stadiums created? Shyama Prasad Mukherjee Stadium is just nothing but an exhibition center. How will you encourage the sports persons and promote these sporting activities? The Honorable Sports Minister needs to come with a plan. Now, Pedne जेन्ना आमी प्रश्न केलो पेडणे ग्रावंडाचेर जो तुमी जीएमआरा दिलो, ते प्रश्न, it was made for 36 national games. And when this was made for 36 national games, basically it was not used for the 37. You spent 36.53 crores to be precise. And you get a rent of 3.84 crores annually. But I was looking at your lease agreement. And जेन्ना lease agreement I was looking, one is dated 26 May 2022 to 31st October. 18 म्हयन्या तुवें पयलो लीज अग्रीमेंट केला. दुसरो अग्रीमेंट जो तुवें केला, it is dated 21st June आनी it is from 26 November to 25th May, 6 म्हयन्या केला. आतां मान्य मंत्री, पयलो अग्रीमेंट तुगेलो 31 ऑक्टोबराक काबार जालो, दुसरो अग्रीमेंट तुगेलो 26 नोव्हेंबरा स्टार्ट जालो. सो ते 1 नोव्हेंबर टू 26 नोव्हेंबराक कितें जालें? What happen during that time? You please tell us the gap of one month. आनीक also if I see on the agreement what is given to me, the one, how can an agreement which got over on 25th May is signed on 21st June 2024? I don't understand how these replies are given to us. You check the reply. This shows basically this is just nothing but उल्टा कारभार. Madam Speaker, जे म्हाका दिसता तुकाय जे cycling association have written to you of an alleged fraud where Secretary General has demanded J 14.14 lakhs, 14 लॅक्साचें हें fraud जाला म्हणून. Some Kalu Space was paid 4.80 lakhs for accommodation. Tanvi Hilloskar was paid 7,65,000 for 45 days to 75 persons. You must clarify whether what is the stand of this cycling association. Media Solution 1,69,000 was given for 45 days. Basically, this event didn't even happen. And this is a fraud. Will you look into it? This is a, huh? Cycling. हय, तें तूं लेटर तुकाय बरयल्या, आमकां एक कॉपी धाडल्या. जीएफडीसी जे सावथाक सोत्रा सेंटर आहे, नॉर्थाक ओट्रा सेंटर आहे, जे फातोर्डा स्टेडियमाक, हें म्हाका दिसता very important that you open the office, because 65% of the GFTC strength is from South Goa. See, I will congratulate you when it comes to football. Last time I सांगलोलें की the standard was going down. Santosh Trophy, the standard, okay, it is something that is rising. But you need to make sure J grassroot football म्हणटा ते गोंयकार कनेक्टेड आहाय. ग्रासरूट जे क्लब आहाय तांकां डिरेकनायज बी करूंक वचनाकाय, तांकां बसोन सारकें सेटलमेंट कराय. तेंच लागून क्लबा लागून फुटबॉल ना, एक ग्रासरूट पट फुटबॉल टॉर्नामेंट जाता इंटर वॉर्ड आनी हेंच लागून आज फुटबॉल आहा. You need to make sure that whatever aid is required you give them with regards to that. Madam Speaker, आतां तुगेलें पेंडींग लिस्ट हांव चोयतालो of payment. 37 national games आमी पयरूय सांगलेलें तुका, वेंडराक 103 करोड दिवपा आहा. Grants for to sports association from April 2020 to March 2024, 1 crore 91 lakhs is pending. Medal holders who won national and international tournaments, 3 crores 87 lakhs is pending. The reason is given because of paucity of funds in Dilna. So this total comes to 109 crores. 109 crores 22 lakhs. When will you give this? Yeah, when you promise them, they are sports person, they have to be given immediately. I think apart from Goa, every state gives them immediately. You have not given anything for India winning the World Cup. That is a different story, but at least our Goans should get this as soon as possible. Ani ek interesting je I found, Madam Speaker, is about the unfulfilled promises. You said that and the Chief Minister had announced government jobs for medal winners of the national games. आमी प्रस्न घातलेलो. The reply given to us state that government is yet to initiate the process. मागीर केदो नेक्स्ट नॅशनल गेम्सा जॉब मेळटले ना. You have not initiated the process at all. So you should have a time frame. Make sure when you tell these sports people, they a lot of when you give them, when they won medals, I believe that it is their right, Madam Speaker, to get these jobs. Madam Speaker, J swimming and coaching and trainers, I had asked another question about the assessment on the ratio. 5 मिनटां काबार कर. On the assessment of the ratio with regards to the number of coaches to the number of swimmers to the number of J centers आहे. And what answer you have given to me, I believe that it is a fact that we do not have swimming teachers and coaches and trainers in Goa. I believe you need to look into it. Will you give me an assurance that coaches and trainers will be appointed soon? This is something that the people are normally facing. आतां sports persons are excelling at international level. हिंगा आमी प्रश्न जेन्ना मागलेलो, तुमी आमकां उत्तर दिलां की the scheme for achieving excellence in sports at international level, ते जापेन एक्सेप्ट एकलो राहुल प्रभुदेसाय, रिमेन सिक्स सोजा आहले, 5 people are yet to receive the amount. One Shamik Ken Vaz, Dane Coelho, Peral Kolwalkar, Anurag Prabhudesai, Yash Padloskar. 68 lakhs तुवें हांकां दिले. This pending for how long? 5 years. हे हेच चवथी तुमी दितले ओ केन्ना चवथी दितले हें आमकां तूं मातशें सांग. जें म्हाका दिसता, another I had also asked, जो Mount Everest, who climb the Mount Everest, Bab Pankaj Narvekar, will he also be given this financial assistance? You have said that you no decision has taken because no application has been received. But I believe we have to promote this. You have to be proactive. They went through a lot of hardships. Don't wait for them. Approach them. This is something that will, they come from, it's difficult for a sports person without finance to go ahead. So म्हाका तूं assurance दी हे 68.74 lakhs when you will release. Also of Pankaj Narvekar will also get the benefit of the scheme, who was the only Goan to basically climb the Mount Everest. जो ground तुमी बांदता, I believe in your constituency, Madam Speaker sir, Panjim, Dayanand Bandodkar आनी दोतोर जाक सिकेर, both were sports lovers. I believe that जो ground, entire sports complex at Campal, including the football ground and other ground, should be named as Dayanand Bandodkar Sports Complex. आनी तालिगांव Community Hall आनी हो football ground पडा, you should name this at Dr. Jacques Siqueira Complex. This is something, Madam Speaker, that will basically, as a mark of respect, because both of them was the first Chief Minister, first opposition leader, and both were lovers of sport. Last, जेन्ना उलयतना, Madam Speaker, speaking on RDA, I'll keep it short. J crematorium पडे हाय, there are several places that people are not allowed to bury based on caste, creed, religion, and domicile and nationality. I believe you need to take steps along with your colleague, the law minister, to bring in a law to do away with refusals of performing last rites. This is something that is very important, is seen across the state of Goa. There are several cases that are reported in the media as well. J open defecation free पट तुवें म्हणटा, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर तुवें करपाक जाय, स्पेशली जेन्ना काब्राल बाब PWD मंत्री आशिल्लो, he had promise that they would be building highways. What about all the toilets and bathrooms and all these facilities? There are hardly nothing. This was something that he had promised when he was PWD minister. I appeal that you should look at rural areas to create such toilets, bathrooms, urinals. And I believe if the government accepts this recommendation, then Goa will image as a model state. Last, MNREGA J worker आहे आनी ह्या मनरेगाचे म्हाका दिसता जायते टेम्पररी स्टाफ आहे and they have to be regularized. This was a game changer and was a brainchild of the Congress government. And I believe that this scheme at the start was ridiculed by the Prime Minister. The truth is that the MNREGA has helped lakhs of workers during the testing times of COVID. And lots of dues are pending, some because of their bank details and a lot of issues. You should have a special cell for them because they work throughout the year. And I believe during COVID also, this was a very successful thing. They work and they earn. You need to ensure that their payments are released in time. आनीक लास्ट जेन्ना उलयतना जें आमचे कुंकळजी गांवांत तुमी एक ते लायट प्रॉमीस केल्ले ग्रावंडाचे, that is pending. आमगेलो gym equipment you had promised you would give. Speaker sir, we saying this, the last thing, through RDA J market place आहा for traditional farmers, a lot of time, even every year we speak about J highway सायडी बी ते आहाय, जे कोणगां, जांबडां, पिपऱ्यो, दुदी, तांबडी भाजी हे पड इंकताय, तांकां धाकली धाकली ही म्हाका दिसता market places if you are going to build, preferably for the farmers along the rural areas, this will help. Thank you, Madam Speaker. Honorable Minister may please reply. सभापती महाशय, देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हांणी भारताच्या स्वातंत्र्याक 100 वर्सां पुराय जातली तेन्नाचें भारताचें स्वप्न पळयलां. विकसीत भारत 2047, ताचेच बरोबर स्वयंपूर्ण गोंय. भारतीय जनता पार्टी हे अंत्योदय तत्वाचो ध्यास घेवन मुखार वचपी एक राजकीय संघटना. विकसीत भारताच्या हावेसान युवा, खेळ आनी ग्रामीण आनी संस्कृती हे म्हत्वाचे घटक आनी ह्या मळाचेर गुणात्मक योगदान दिवपाची संदी गोंयचे आदरणीय मुख्यमंत्र्यान म्हज्या खानाचेर दिल्ले बद्दल आदरणीय मुख्यमंत्र्याचे डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हेंचे मनापासून हांव खूब खूब आभार व्यक्त करता. सभापती महाशया, पयल्या डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव ग्रामीण विकास यंत्रणा म्हणल्यार खात्याचेर हांव उलयतां, डिमांड नंबर 85. खरें म्हणल्यार आमचें गोंय तशें हें खूब गांवगिरे वाठारे किंवा वाडे जे आसात तांणी नटिल्ले आसात, एकदम ग्रामीण भाग. आनी ह्या एकदम ग्रामीण भागांतल्या प्रत्येक महिलेक, त्या प्रत्येक महिलेक एक आधाराची गरज आसा. तिका स्वताच्या पांयाचेर उबें रावपा खातीर, तिका स्वता आपल्याक प्रेजेंट करपा खातीर आनी तिका आपल्याचें स्वताचें अस्तित्व निर्माण करपा खातीर. आनी म्हणुनूच ग्रामीण विकास यंत्रणा किंवा ग्रामीण विकास खात्याच्या अंतर्गत आमचें गोवा स्टेट रुरल लायवलीहूड मिशनाच्या अंतर्गत ह्या महिला भगिनीक, म्हज्यो ताई, माई, आई हेंकां मुखार हाडपाचो आमचो प्रयत्न सातत्यान चालू आसा. आनी म्हणुनूच ह्या स्किमीच्या अंडर जवळ जवळ 3724 सेल्फ हेल्प ग्रूप आमी फॉर्म केले आनी जवळ जवळ 47,269 हाऊस होल्ड मेंबर्स ह्या एकंदरीच मिशना भितर जुळ्ळे गेल्ले आसा. सभापती महाशया, ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आमी जवळ जवळ 19 कोटी 8 लाख रुपये ह्या CIF फंडांतल्यान आमी रिलीज केल्ले थ्रू विवो. विवो म्हणल्यारूच विलेज ऑर्गनायजेशन्स. आनी जवळ जवळ रिवॉल्वींग फंड जो आसा तो 827.74 लॅक्स आमी तांकां दिल्लो आसा. उद्देश इतलेंच आसा की ह्या महिलांक कितें तरी करपाची एक आत्मिकाय आसा, आपल्या कुटुंबाक थोडोसो आधार करपा खातीर आनी आपली अस्तुरी जी आसा ते आपल्या स्वताचे पांयाचेर उबे रावपा खातीर आनी दादल्याच्या खानाक खावन लावन काम करपाची बरेचशे महिलांची इच्छा आसा. आनी म्हणुनूच वेगळे वेगळे वेवसाय ह्याच मिशनाच्या अंतर्गत आमच्या महिलांनी आज तयार केल्ले आसात आनी ते मुखार व्हरतात. सभापती महाशय, आनी तातूंत भितर लायवलीहूड आनी एंटरप्रिनरशीप ऑपॉर्च्युनिटीज सुद्दां जवळ जवळ 15,756 जे सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स आसात ताकाय ताजो लाभ जाल्लो आसा. आनी हँडीक्राफ्ट्स म्हणटा आसतना ज्यो ज्यो काही गोश्टी आमच्यो महिला भगिनी करपाक सोदतात त्या सगळ्या तरेच्या micro enterprises in artificial flowers, bamboo items, jute bags, handmade soaps, क्ले आयटम, कॉयर आयटम अशे विविध विविध प्रोडक्ट जे आसात त्यो ह्यो म्हज्यो महिला भगिनी करतात. आनी म्हणुनूच हें फक्त एग्रीकल्चर एक्टिविटीच्या बरोबरूच नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज सुद्दां ह्या महिलांनी मोठ्या प्रमाणांत मुखार येवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी म्हणुनूच एकंदरीत आमची एक मोख आसा मुखार, ह्या महिलांक मुखावयल्या काही दिसां भितर तेंचें इन्कम जें आसा तें नॅट जें आसा, नॅटवर्थ जें आसा तें 1 लाखाच्या घरान भितर हाडपाचें, म्हणजे लखपती असो एक आमी ताका नांव दिल्लें आसा, त्या ग्रुपा भितर आमी ताका हाडपाचो आमचो प्रयत्न जावन आसा. आनी हें सगळें करता आसतना तांकां एज्युकेशन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, तांकां ट्रेनींग दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, तांकां कावन्सिलींग करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण बरेचशे वेवसायीक आमी पळयतात की झप्प करून वयर सरले आनी केन्ना ते सकयल पडटात हें आमकांय कांय खबर नासता. कारणां वेगळी वेगळी घडये आसपाक शकता आनी म्हणुनूच प्रॉपर ट्रेनींग तांकां दिवपाच्या अंतर्गत म्हज्या खात्यान आज मुखार गेल्ले आसात. आनी म्हणुनूच हें सगळें करता आसतनाच ट्रेनींग सेंटर्स उबीं करपाक जाय आमकां. त्याच प्रमाणे सभापती महाशया रेजिडेन्शियल फॅसिलिटी सुद्दां उबी करपाची आमची मोख आसा. दुसरी आमची अत्यंत म्हत्वाची योजना जी आसा ती म्हळ्यारूच स्टार्टअप विलेज एंटरप्रेनरशीप प्रोग्राम. ह्या अंतर्गत जवळ जवळ आमी 1398 सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स जे आसात तांकां सपोर्ट केल्लो आसा. आनी वेगवेगळे जे प्रोजेक्ट जे आसात ते म्हाका दिसता आमी 50% तातूंत भितर एचिवमेंटय केल्ले आसात आनी 2 वर्सां मुखार हे पिरियड जो आसा त्या प्रोजेक्टाची उरिल्लें आसा. हें सगळें आमी बेनिफीट दिता आसतना ह्या कम्युनिटी एंटरप्रायजीस फंड आमी जवळ जवळ 120 लाख रुपये तांकां आमी दिल्ले आसा. आनी हें सगळें करता आसतनाच आमकां PMFEME scheme ही prime minister employment generation programme ह्या स्किमीचे अंडर सुद्दां ह्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आमी तेंको दिल्लो आसा. आनी आमच्या मुखावयर टार्गेट आसा, ह्या स्किमीचे अंतर्गत मुखार आनी 1000 सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स ह्या सगळे एकंदरीच म्हणजेच आपलो वेवसाय सेट करपा खातीर नवे किंवा एक्झिस्टींग एंटरप्रायजीस ज्यो आसात त्यो हेजे मुखार अंडर आमी हाडपाची आमची तयारी केल्ली आसा. सभापती महाशया, आमी गोंय राज्या भितर 2 डिस्ट्रिक्टां भितर 2 सरस, नॉर्थ गोवा सरस आनी सावथ गोवा सरस अशे अत्यंत म्हत्वाचे बाजार आमी भरतात आनी तातूंतल्यान आमचे गोंयाच्या बरोबरूच विविध विविध राज्य जीं आसात त्या राज्यां भितर आमच्यो महिला भगिनी आपलो निर्माण केल्लो प्रोडक्ट घेवन विविध विविध राज्यान सुद्दां. Speaker sir, madam, under rule 16 of the rules of procedure and conduct of business, I request to extend the house by another 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the house be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The duration of the sitting of the house is extended by 1 hour. सभापती महाशया, मुखार वता आसतनाच खूब आनंद दिसता आनी काही नांवां घेनशी दिसता की आमच्यो महिला भगिनी वेवसायीक मळाचेर खंयच फाटीं ना. जेद्या वेळाचेर national Saras by ministry of rural development new Delhi हांगा जाल्लें आशिल्लें थंय आमची एक भगिनी ज्योती श्री राष्ट्रोळी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जोडिल्ली, तिका फर्स्ट प्रायज हें हँडीक्राफ्ट कॅटेगरीन मेळिल्लें आसा. दुसरी आमची एक भयण पुनम तुपकर म्हणून श्री शितला देवी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या अंतर्गत बेस्ट सेल्स रनर अप म्हणून पॉंडिचेरी हांगसर जाल्ल्या रुरल लायवलीहूड मिशनान जवळ जवळ ह्या महिलेन 5,50,000 वेवसाय केल्लो आसा. तिसरी आमची महिला भगिनी आसात फरजाना सय्यद, ही धनलक्ष्मी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एटॅच आसा, जिका पयलें प्रायज मेळिल्लें आसा केरला स्टेट रुरल लायवलीहूड मिशनाच्या अंतर्गत, जाणीन आपल्या वेवसायाचो टर्न ओवर जवळ जवळ 3.5 लाख रुपये केल्लो आसा. Shalina D'Cunha, our lady of PIT self help group, best entrepreneur म्हणून प्रॉडक्ट स्टॉल ताणेन केरळा हांगा घातिल्लो आशिल्लो, ताणेनूय 1.5 लाखाचें टर्नओवर केल्लें आशिल्लें. आनी Shri Varad Vinayak self help group, Shri Varad Vinayak self help ग्रुपान हांगा सेकंड प्रायज म्हणजेच फूड कोर्टाच्या कॅटेगरीन नॅशनल सरज नोयडा हांगर तांणी 4 लाखाचो वेवसाय करून दुसरें बक्षीस मेळिल्लें आसा. मॅडम स्पीकर, मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना अत्यंत महत्वाची योजना. आदरणीय मुख्यमंत्र्याच्या फुडाकारान ज्यो ज्यो आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे आसात तांकां एकठांय हाडून ह्या स्किमीचे अंतर्गत जवळ जवळ 125 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आज आमी एम्पॅनल्ड केल्ले आसात. आनी तातूंतले तातूंत सभापती महाशया आज 9 कॅन्टीन्स जी आसात आनी तातूंचे 2 उल्लेख म्हाका करीनशे दिसता, ते म्हळ्यारूच आमचें नॉर्थ गोंयचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी सावथ गोंयचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ही मेजर हॉस्पिटल्स जी आसात तेची कॅन्टीन सर्विसीस जी आसात पळय न्ही ती ह्यो म्हाज्या महिला भगिनी करतात. आनी म्हणुनूच असोच तरेचो आमचो प्रयत्न ह्या महिला भगिनीक मुखार व्हरपा खातीर सातत्यान आसतलो. आमी GGSY GGYSY जी स्कीम जी आसात म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चरचे बरेचशा आमच्या आमदारांचे सगळ्यांचो मागणी आसा, डिमांड आसा. बेजिकली जेदे वेळाचेर हे खात्याची जबाबदारी म्हजेर आयली तेदे वेळाचेर एक निर्णय सभापती महाशय हांवें घेतलो, तो म्हळ्यारूच खरोखरूच आमकां ग्रामीण भाग जर डेवलप जर करपाक जर जाय जाल्यार त्या ग्रामीण भागांतले अत्यंत महत्वाची साधन सुविधा म्हणल्यारूच स्मशानभूमी, क्रेमोंटोरियम उबारप जाय, कम्युनिटी हॉलाची निर्माणी करपाक जाय आनी त्याच बरोबर आमचे टॉयलेट ब्लॉक्स म्हणू नाका किंवा जांकां खरोखरूच एक्सेस ना अशा त्या ग्रामीण भागांत रस्ते बांदपाचे हे 4 गोश्टी आमी घेवपाचे जाय अशें म्हजी जी कमिटी जी आसात त्या कमिटीचे अंतर्गत आमी ठरयलें. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जवळ जवळ आमी 29 29 क्रेमेंटोरियम जे आसात ते कंप्लीट केल्ले आसात, 4 आमचे ऑनगोईंग आसात आनी 10 awaiting for the expenditure sanction आसात. आनी ह्यो क्रेमेंटोरियम ज्यो मॅडम स्पीकर ज्यो आसात पळय न्ही त्यो आमी प्रायोरिटीचेर घेतिल्ल्यो आसात. सभापती महाशया, आमी कम्युनिटी हॉलूय बांदिल्ले आसात, तातूंत भितर आज पर्यंत आमी 26 कम्युनिटी हॉल कंप्लीट केल्ले आसात. सगळ्यो काही गोश्टी हांव सांगना, पूण हांव परत एकदां सभागृहांत उपस्थित आशिल्ल्या सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या माध्यमांतल्यान जेदे जेदे वेळाचेर म्हजे कडेन मागणी केल्ली आसात हाजे पयलू सुद्दां हांवें 24 तारखेच्या एका प्रश्नाक उत्तर दिता आसतना सांगिल्लें तुमचे प्रायोरिटी आशिल्ल्यो 2 कामां जीं आसात ती हांव ह्याच फायनान्शियल इयराक घेतलो आनी तुमकां पूर्ण करून दितलो हें म्हजें तांकां सगळ्यांक आश्वासन जावन आसा. मनरेगाचो विशय सगळ्यांनी काडिल्लो आसा, म्हाकाय खंत आसा. ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या आखिरेत्या भितर येणारी ही आमची योजना जावन आसा आनी जी सॅलरी किंवा वेज जो आसा तो अत्यंत कमी आसा हेंवूय आमी मान्य करपाकूच जाय, पूण आमचो प्रयत्न आसतलो हे मनरेगा संदर्भान जो स्टाफाचो जो इशू जो आसा, कारण फाटले पावटी सुद्दां आमी ताजेर डिस्कशन केल्लें आसा आनी जो एनहेन्स करपाक जाय ताजेरूय गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन बसोवन ही तांचो डिफिकल्टी जी आसात ती सोडोवपाचो म्हजो यत्न आसतलो. एक गोश्ट सगळ्यांनी मुखार हाडली ती म्हळ्यारूच गोवा बाजार. गोवा बाजार म्हाकाय दिसता की गोवा बाजार जावपाक जाय, जेणे करून आमचे सबंद जे गोंयचे जे हँडीक्राफ्ट्स जे आसात किंवा वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रान किंवा भायल्यान येणारे जे हँडीक्राफ्ट्स जे आसात तांकां बाजारा खातीर एक जागो आसपाक जाय. पूण मध्यंतरी हें हांव येवचे पयलू सुद्दां ताजो सगळो टॅक्निकल सँक्शन जाल्लें आशिल्लें, ताजो डिजायन जाल्लो आशिल्लो जाल्लो आशिल्लो आनी ताजे बरोबरूच तेचो सगळो सभापती महाशय एस्टिमेट सुद्दां प्रिपेर जाल्लो आशिल्लो. मध्यंतरी आमकां हायकोर्टाची एक नोटीस आयली. नोटीस आयले नंतर थोडीशी जागा आमची नॅशनल हायवे किंवा जे रस्त्यांचे रुंदणीकरा खातीर आमकां PWDन आमचे कडेन मागली, नंतर आमकां हायकोर्टान वयचें पडलो आनी तरी आसतना जी जागा अवेलेबल जी आसा ती जागेचे उपयोग करून परत एकदां आमचे कन्सल्टंटाक आमी हो गोवा बाजाराचें डिजायन आनी तेजें एस्टिमेट करपा खातीर ताजो प्लॅन करपा खातीर ऑलरेडी सांगिल्लें आसात. By another 2 months of time म्हणजे हें सगळो एकंदरीत प्रोसेस जालो. एक्चुअली ताका खरें म्हळ्यार ऑलरेडी सगळें एप्रुवल जाल्लें आशिल्लें, पूण बाकीचे सगळे आतां GSR वाडिल्लो आसा म्हणून थोडो एस्टिमेटा भितर थोडेसो वाडूय जातलो हेंवूय आमकां खबर आसा. आनी म्हणूनच 2 म्हयन्या भितर हें गोवा बाजाराचें टेंडर फ्लोट करपाचो म्हजो प्रयत्न आसा आनी हांव तें करतलो अशें म्हजें सभागृहांत आतां उपस्थीत केल्ल्या सगळ्या सवंगड्यांक आसा. रुरल ग्रामीण हाजेर चड कांय उलयनासतना हांव म्हज्या दुसऱ्या डिमांडाक हात घालता, तें म्हणल्यारूच कला आनी संस्कृतीक संचालनालय. सभापती महाशया, कला आनी संस्कृती म्हणल्यार म्हजी खूब आवडीची आनी म्हजें एक पॅशन आशिल्ली आनी नेमकें तेंच खातें सुद्दां म्हजेच कडेन बाय लक्कीली म्हणू नाका किंवा गोंयचे मुख्यमंत्र्यान आमचे भितर आशिल्ले गूण पळयले, त्या बद्दल हांव परत एकदां आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे हांव खूब खूब आभार व्यक्त करतां. जें कलेचें क्षेत्र आनी खास करून गोंय हें कलाकारांचें खाण, गोंयाक जर खरी वळख जर आज जर निर्माण जर जाली किंवा मेळ्ळी ती बणी जागतीक पातळीचेर जर ह्या गोंयांतल्यान जन्म, ह्या गोंयच्या मातीक जेणी जन्म घेतिल्लो त्या व्हडल्या व्हडल्या मालगड्या किर्तिमान अशा सगळ्या आर्टिस्टांक लागून मेळिल्ले आशिल्ले. मागीर संगीत आसूं, मागीर नृत्य आसूं, मागीर आमचे तियात्र मळाचेर काम करणारे सगळे कलाकार आसूं, तांणी आपली भाशा ह्या जगाच्या नकाशाचेर सुद्दां आज पावयलेली आसात. आनी म्हणूनच टिकली सारको आमचो ल्हानसो माणकुलो गोंय आज जगाच्या नकाशाचेर आज डोलता हें फक्त आनी फक्त आमच्या त्या पुर्वजांनी, आमच्या आत्ताची जी पिळगी जी आसा ती आपली कला संस्कृतीचें मळ आज मुखार व्हरता. आनी त्या खातीर आमचें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय जें खातें जें आसा तें सर्वोत्त परीन हें जें डेवलप करपाचें, तें राखपाचें, तेजें प्रिजर्वेशन करपाचें काम वर फुटिंगाचेर करता. आनी म्हणूच हें सगळें कितें करता आसतनाच आमी जशें सगळ्यांनी म्हणिल्लें आसात की आमी विविध विविध पुरस्कार दितात. सभापती महाशया, पुरस्कार हे ताच्या कौशल्याचेर, ताचो अनुभव, तांचे कॉन्ट्रिब्युशनाचेर अवलंबून आसतात. पुरस्काराक नेमयार करपा खातीर एक कमिटी आसता, त्या कमिटीन वेगवेगळ्या क्षेत्रांतले तातूंत भितर अनुभवी जांणी ह्या कले खातीर आपलें सर्वस्व ओंपिल्लें आसा, आपलें तन मन कसलीच तरेची धनाची अपेक्षा न करता आसतना जांणी हे कलेचो प्रसार करपा खातीर रात दीस कामां केल्ले आशिल्ले, अशेंच ह्या समितीचेर ते मालगड्यांची आमी नियुक्ती केल्ली आसा. आनी म्हणूनच म्हाकाय दिसता की आदरणीय आमच्या अपोजिशन लिडरान म्हणिल्लें आसा की ताची ती रक्कम जी आसा ती वाडोवपाक जाय, पूण म्हाका अशें दिसता की रक्कमे पेक्षा तांचो सन्मान, तांच्या फाटीचेर दिल्लो हात आनी तोय बीन गोंय सरकारांचो सन्मान जो प्राप्त आसा तें म्हाका दिसता रक्कमे पेक्षा चड मोटें आसा. आनी म्हणूनच तांचे जे मागणी जी केल्ली आसात तेय मुखार व्हरपा खातीर सुद्दां आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव खूब जर उलयलो जाल्यार म्हाका दिसता खूब वेळ लागतलो, पूण एक हायलायट्स हांव दिवपाक सोदतां की जाणे करून जितले कट मोशन आमच्या आदरणीय सवंगड्यांनी घातिल्ले आसात तातूंत भितर हांव तांचो उत्तर दिवपाचो प्रयत्न करता. जे कला आनी संस्कृतीचें प्रिजर्वेशन जावपाक जाय किंवा डायींग फॉर्माक जी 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 कला आसा, सभापती महाशय, ही डायींग फॉर्मांतली कला तिका संजीवनी मेळची म्हणून म्हजें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय बरीच तरेचीं वर्कशॉपां, समर वर्कशॉप्स, विंटर वर्कशॉप्स किंवा जे जे संस्था आमकां अमूक अमूक वर्कशॉप्स घेवपा खातीर फायनान्शियल एसिस्टंटाची मागणी करतात तांकां आमी न भिता, आमी न दसकता तांकां निस्वार्थपणान आमी तांकां आधार करतात. आनी अशाच माध्यमांतल्यान ह्या फाटल्या वर्साच्या कार्यकिर्ती कार्यकाला भितर आमी जवळ जवळ 600 ग्रुप्स किंवा इन्स्टिट्युशन्स जे अशे तरेचे वर्कशॉप्स किंवा हे आमचे ट्रेडिशनल जे फोक आर्ट जे आसात ताणें नांवां घेतलीं की घोडे म्हणणी म्हणू नाका, तोणयाचो मेळ म्हणू नाका, किंवा समय नृत्य म्हणू नाका, धनगर नृत्य म्हणू नाका, अशे विविध विविध नृत्यां आनी आमची कलाकृती सांबाळपा खातीर हे आमी आज तांकां आधार करीत आसात. ज्या तरेन स्कुलांचे भितर जसो म्युजिकाचो हांगसर विशय आयलो, रविंद्र भवन वास्को, रविंद्र भवन सांखळे, म्हज्या राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा, कला अकादमी, तांचे बरोबरूच आमी म्युजीक सेंटर्स प्रत्येक स्कुलां भितर आमी उगडे केल्ले आसात. जवळ जवळ 251 स्कुल्स एडेड आनी 55 गव्हर्मेंट हायस्कुलांनी भितर हे सर्वीस किंवा हे म्युजीक शिकोवपाचें आमचे आज कला आनी संस्कृतीक संचालनालय आज काम करता. बरेचशे जाणांनी म्हटलें की म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट आमी दिनात, आमी म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटां दितात आनी ताज्या खातीर आमची एक योजना जी आसा आनी त्याच योजनेचे अंतर्गत जेदे वेळाचेर हांवें ह्या कला कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाचो ताबो घेतलो सभापती महाशया, तेद्या वेळाचेर मांड कल्चर सारकेली एक योजना आमी ह्याच गांवखेऱ्या वाठारांतले किंवा संपूर्ण गोंयचे कला खातीर इम्प्लिमेंट केली, अस्तित्वांत हाडली. ज्या मांड कल्चराचे अंतर्गत preservation of Mand, preservation of Mand, त्या मांडा वयल्यान कितें कलाकृती शिकतले तेजे खातीर एसिस्टंट सुद्दां दिवपाचें, ताका स्टायफन दिवपाचें. त्याच बरोबर जे तांकां वाद्य लागतात, मागीर धोल आसूं, तासो आसूं किंवा डब आसूं, घुमट आसूं, शामेळी आसूं, किंवा तांकां लागणारे जे कॉस्ट्युम्स जे आसतात ते कॉस्ट्युम सुद्दां ह्या मांड कल्चराच्या योजने भितर आमी समावेश केल्लो आसा. फक्त जाय थोडोसो एफर्ट्स घेवपाचो आनी एक आमच्या सहकार्यालया कडेन तो संपर्क साधून ज्यो ज्यो काही गोश्टी ज्यो आसात त्यो मुखार व्हरपाक जाय. आनी म्हणूनच हे मुखार व्हरता आसतना म्हज्या आवर्जून सगळ्या माननीय सदस्यां कडेन मागणी आसा की तुमी सुद्दां थोडोसो फुडाकार घेवचो. बरेचशे जाणांक खबर नासता की ही स्कीम कोणा खातीर उपयोगाक येता, त्या संदर्भात थोडेशें प्रसार माध्यमा खातीर घेवचें. म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट जवळ जवळ आमी 25 भजनी ग्रुप्स जे आसात आनी कॉयर ग्रुप्स जे आसात तांकां ह्या फाटल्या वर्सां आमी दिल्ले आसात. आमी भायर वचणारे शिकणारे जे स्टुडंट्स जे आसात तांकां आमी स्कॉलरशीप दितात. डीडी कोसंबी रिसर्च फेलोशीप आमी दितात. फाटल्या वर्सा आमी 12 लाख रुपये दिल्ले आसात. प्रत्येक जे आमचे financial assistance to the publishers आनी ऑथर हिवूय आमची एक स्कीम आसा, जेणे करून बूक स्किमीचे अंतर्गत आमी ही हे आपली तांकां दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. अत्यंत म्हत्वाचो विशय ह्या सभागृहांत मांडपाक सोदता सभापती महाशया, कलाकार कृतज्ञता निधी. जो कलाकार एक जाणतो जाता पूण जाका फाटल्यान पळोवपा खातीर कोण ना, किंवा म्हज्या कार्यालयांतल्या म्हणजे स्टाफांनी सुद्दां जे हॉस्पिटलायज आशिल्ले कलाकारांक सुद्दां त्या हॉस्पिटलांनी वचून फॉर्म भरून आमी ताबडतोब तात्काळ तांकां आधार केल्लो आसा. त्याच बरोबर आमचे उत्सवी रंगभूमी जे ऐतिहासीक नाटकाचो जाणें म्हाका दिसता दोतोर शेटी हांणी प्रस्ताव उपस्थित प्रस्ताव मांडिल्लो आसा किंवा ताजे विशीं उलयलेले आसात. दोतोराक म्हाका सांगनशें दिसता की ह्या उत्सवी रंगभुमीच्या बरोबरूच जे ऐतिहासीक नाटकां एक डायींग फॉर्माक आशिल्लीं, म्हणजे राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा हांणी फाटल्या 4 वर्सां पयलू फक्त आनी फक्त ऐतिहासीक नाट्य स्पर्धा जावची आनी तातूंतल्यान जो एक आमकां रिस्पोन्स जो आयिल्लो आसा तो रिस्पोन्स जर पळयलो आनी सगळ्या गांवगिरे वाठारांतले हे नाट्य कलाकार जे आसात ते उमेदीचे ल्हार तेंच्या तोंडाचेर आज आयिल्ले आसात. 30-30 नाटकां, कारण हें आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण म्हजे मित्र जितबाब आरोलकरान हांणी छत्रपती शिवाजी महाराजांचें एक उदाहरण दिल्लें आसा. आमी ह्या छत्रपती शिवाजी महाराजाक आदर्श मानून मुखार गेल्ले आनी त्याच दृश्टिकोनान तांचो इतिहास सुद्दां संपूर्ण आजच्या पिळगेक येवपाक जाय म्हणून ही स्पर्धा. आनी परत एकदां हांव आदरणीय सभागृहांतल्या सगळ्या सदस्यांक सांगपाक सोदतां, अशे तरेची नाटकां किंवा अशे तरेचे कल्चर जर आमकां रिवायव करपाक जर जाय तेजे खातीर म्हजें कला आनी संस्कृतीक संचालनालय केन्नाच फाटीं रावपाना हें म्हजें ह्या सभागृहांत तुमकां सगळ्यांक उतर जावन आसा. त्याच बरोबर म्हजे कला आनी संस्कृतीक संचालनालय वेस्ट झोन कल्चरल सेंटरच्या अंतर्गत एक फ्लॅगशीप गोंयचो कार्यक्रम, तो म्हणल्यारूच लोकोत्सव, ज्या लोकोत्सवात जवळ जवळ 700 हँडीक्राफ्ट आर्टिजन्स, जवळ जवळ 18 ते 20 राज्यांतले परफॉर्मींग आर्टिस्ट आनी त्याच म्हज्या दर्या संगमाचेर भरिल्ले सगळे 10 दीस मनोरंजन, तातूंत भितर लागणारे सगळे साहित्य आनी कलाकृती आनी तातूंत भुरळ जी पडटा पळय न्ही, आज प्रत्येक त्या त्या म्हज्या गांवगिऱ्या काणकोणच्या भागांतल्यान किंवा पेडणे भागांतल्यान आयिल्ली एक अस्तुरी म्हणटा की म्हाका हांव प्रत्येक लोकोत्सवाक किमान किमान 20,000 रुपया आपूण दवरता, कारण जी फेसिलिटी आनी जे आमकां प्रोडक्ट जाय पडटा ते ह्या लोकोत्सवाक मेळटा. हांवें 20,000 इतल्याच खातीर म्हणलें की ज्या गरीब म्हज्या भगिनीक हें शक्य ना ती ह्या लोकोत्सवा संदर्भान उलयता. मध्यंतरी म्हजे इश्ट निलेश बाब काब्राल हांणी म्हणलें की फक्त कला अकादमीच्या त्या पवित्र प्राकारानूच न्ही किंवा पणजेच न्ही तर केपें सारकेल्या भागान सुद्दां अशे तरेचे लोकोत्सव जावपाक जाय. म्हाकाय सांगपाक खुबशी उमेद दिसताली निलेश बाब काब्राल की ऑक्टेव सारकेलो 2-3 वर्सां पयलू एक मोठो कार्यक्रम होच वेस्ट झोन कल्चरा कडेन आशिल्लो, आमी केप्यांय आज घडोवन हाडिल्लो आशिल्लो. म्हज्या बरेचशे जे कार्यक्रम जे आसात आमी पणजे हें सेंटर सोडून मडगांव म्हणू नाका, मागीर तुका केपें म्हणू नाका, म्हापसा म्हणू नाका, अशा तरेच्या साखळे सारकेल्या एका गांवगिऱ्या भागान सुद्दां हे मोठे हे फेस्टिवल व्हरपा खातीर आमी ऑलरेडी पावलां मारिल्लीं आसात आनी आमी करून दाखयलेलें आसा. त्याच प्रमाणे मुखार वता आसतना हांव ज्यो लायब्ररीजां कडेन हांव वळटा. सभापती महाशया, व्हॉलंटियर कल्चरल ऑर्गनायजेशन याच्या अंतर्गत जवळ जवळ 150 संस्थांक आमी मेंटेनन्स आनी रेगुलर ग्रांट्स आमी दितात. त्याच प्रमाणे आमच्या संपूर्ण गोंयान भितर 152 आमचे NGO village panchayat libraries आसा. त्याच प्रमाणे आमच्यो 7 गव्हर्मेंटा लायब्ररीज आसात, 2 आमच्यो डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी आसात, 3 आमच्यो टावन लायब्ररीज आसात, एक आमची 2 आनी 1 आमची सेंट्रल लायब्ररी आसा. ह्या एकंदरीत आनी जवळ जवळ जशें आमी म्हणिल्लें आसात किंवा बऱ्याचशा म्हज्या एका प्रश्नोत्तराक उत्तर दिता आसतनाच जवळ जवळ नव्यो आमी 78 म्हणजे 78 लायब्ररीज परत नव्यान संपूर्ण गोंया भितर उबारपाचो आमचो प्रयत्न आसा. कारण ह्यो लायब्ररी म्हणजे वाचन संस्कृती जर आमकां जर मुखार जर व्हरतले जाल्यार लायब्ररी ही गांवच्या वाट एकदम खाचीन सुद्दां पावपाची तितलीच म्हत्वाची आसा. कारण लायब्ररी हें जशें आमकां पोटाक जेवण जाय पडटा तशेंच आमकां मेंदवाक एक वाचन आनी तें खाद्य जाय पडटा. आनी जर खाद्य जर कित्यान जर मेळपाक शकता सभापती महाशया जाल्यार आमकां वाचनांतल्यान मेळपाक शकता. आनी म्हणूनच मोबायल लायब्ररी सुद्दां आमी विविध विविध आमची जी हायस्कुल्स जी आसात किंवा जे कॉलेजीस ज्यो आसात हेंचे कडेन सुद्दां खास करून मॅडम आमची दिव्या राणी आसात, आदरणीय आमदार पर्ये मतदारसंघ, she has a very she is having a very good curiosity की प्रत्येक खाची खोऱ्यान आमी ती लायब्ररी बऱ्याचशा मोरपिल्ला सारकेल्या गांवान किंवा खाची खाचींनी आमी पावयलेली आसात. एकमेव उद्देश आसा की ह्या लायब्ररी संदर्भान भुरग्याच्या आसता तरणाट्याच्या भितर एक वाचन संस्कृती रुजोवपाक जाय, तांचे भितर एक आवड निर्माण करपाक जाय. कारण आज जगाच्या नकाशाचेर जर आमी पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता वेगळे वेगळे कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स जे आसात ते प्रिपरेशन करपा खातीर ह्या लायब्ररीचो पुरेपूर फायदो जाता, जातलो आनी मुखारूच जातलो अशें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. ही आमची सेंट्रल लायब्ररी जी आसा थंय बरेचशे जाणांनी एक प्रश्न उपस्थित केलो, एसी आशिल्लो, म्हाकाय मान्य आसा, जे कितें काही गोश्टी आसात त्यो म्हाका मान्य करपाकूच जाय. पूण वेंडर्स मेळनाशिल्ल्या कारणान, म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर मेळनाशिल्ल्या कारणान बरीचशी आमी 1 फावटी, 2 फावटी, 3 फावटी, 4-4 फावटी आमी टेंडर्स काडिल्ले आशिल्ले, पूण कोण पार्टिसिपेट जायनाशिल्लो म्हणून बरोचसो प्रोलोंग जाल्लो आशिल्लो. पूण खंयचेंच बूक आज पर्यंत आमच्या दोळे मुखार येयलें ना की तें पिड्यार जाल्लें आसा. त्या प्रमाणे आमी तशी कुयदातूय घेतिल्ली आशिल्ली आनी आज केंद्र सरकारच्या वरवीं जे आमकां फंड थोडेशे आयिल्ले आसात तेजें प्रिजर्वेशन करपा खातीर आमी ऑलरेडी निर्णय घेतिल्लो, ऑलरेडी आमचें काम सुरू आसात. जवळ जवळ 47,000 बुक्स जी आसात ती आमी ताजें डिजिटलायजेशन केल्लें आसात. येणारे मार्च 2025 तक आमचे बाकीचे 2 लाख पुस्तकां जीं आसात किंवा त्यो पेजीस ज्यो आसात त्यो परिपूर्ण डिजिटलायजेशन करपाचो आमची मोख आसा. आनी त्याच बरोबर ह्या लायब्ररी संदर्भान उलयता आसतना हांव इतलें म्हणटलो की 2034 पर्यंत आमी 2019 एक निर्णय घेतिल्लो आशिल्लो. मागीर मध्यंतरी थोडोसो कोवीड काळ आयलो आनी थोडेशें आमचें काम जें आसा तें स्लो जालें. तें म्हणल्यारूच गोंय राज्याची लायब्ररी पॉलिसी आमी आज फायनल स्टेजीन पाविल्ले आसात. इमिडिएटली आमचे कॅबिनेटाक ती प्रेजेंट करून बाकी सगळे जे स्टॅक होल्डर्स जे आसात तांकां विश्वासान घेवन ती लायब्ररी पॉलिसी जी आसात ती आमी जात तितले बेगीन लॉन्च करपाची तयारी आमची आसात. जातूंत भितर आमी एक मिशन दवरलेलें आसात, एक विजन दोळे मुखार दवरलेलें आसात की संपूर्ण जो आमचो गोंयचो वाठार जो आसा आनी म्हाका दिसता ही लायब्ररी पॉलिसी जर यशस्वी रित्या जर लॉन्च जर जाली जर भारताची ही पयली अशी लायब्ररी पॉलिसी आसतली हो आनी ती जातली अशें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. मुखार सभापती महाशय, आमी वता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चरा कडेन वता आसतना बरेचशा जाणांची मागणी आसा सभापती महाशया की आपल्या तालुक्यांनी रविंद्र भवना सारकेली एक सभा मंटप किंवा सभागृह जाय. आनी म्हाका एक ह्याच सभागृहांतल्यान सांगनशें दिसता की आमची 2 जी रविंद्र भवन आसा, खास करून पयलें रविंद्र भवन म्हणल्यार काणकोणचें, तें 15 ऑगस्ट जाले नंतर आमी केन्नाय तेजें रितसर उद्घाटन करपाचें तशें तयारीन आसात. पूण एकूच गोश्ट सांगता, सगळें काम पूर्ण जाले नंतरूच आमी ताजें उद्घाटन करतले सभापती महाशय. त्याच प्रमाणे आमचें कुडचड्याचें एक्सटेंशन जें आसा तें एक्सटेंशनाचें काम जवळ जवळ 90% कंप्लीट जाल्लें आसात. GSID कडेन आमचोय फॉलोअप तितलोच आसा, कारण जितले आमी पयशे आज सभापती महाशया आमी इन्वेस्ट केल्ले आसात ते टॅक्स पेयर्सांचो पयसो खंय तरी ब्लॉक न जाता आमी परिपूर्ण तो लोकांच्या वापरपा खातीर तो हाडपाक जाय हेंवूय आमकां खबर आसा. आनी मुखार वता आसतना आमचें सांग्याचें रविंद्र भवनाचो एकंदरीत डिजायन, ताजो प्लॅन आमकां कन्सल्टंट ताजेर आमी नेमिल्लो आसा. मांद्रेचे रविंद्र भवनाची जमीन आमच्या कला आनी संस्कृतीक संचालनालया कडेन आमी ताब्यान घेतिल्ले आसात. विशय उरतलो तो फक्त एक बार्देस तालुक्यांतलें हें रविंद्र भवन गेली कित्येक वर्सां प्रत्येक आमदार आनी हांवूय आज तेजेर प्रयत्न करीत आसात. पण डेफिनेटली जितले बेगीन, खास करून हांव बार्देस तालुक्यांतले सगळे जे आमदार जे आसात तुमी सगळ्यांनी एकठांय येवन अशे तरेचे एक निर्णय घेवचो, बाबा हें रविंद्र भवन खंय जावपाक जाय. एकटो कोण जर फुडाकार जर घेतलो जाल्यार म्हाका तें खूब डिफिकल्टी आसतलें, पूण जमीन जो पर्यंत आमच्या स्वाधीन येना तो पर्यंत रविंद्र भवन जें आसा तेजो आमी विशय जो आसा तो आमी सुटावो करपाक शकपाना. म्हजे कडेन हांव परत एकदां म्हाका दिसता बरेचशे जाणांक लायब्ररीचे संदर्भान हांव उलयत आसतना स्कीप जालो. हांवें सगळ्या आमदारांक चडशे फोन करून सांगिल्ले आसात की तुमकां 2 लायब्ररी खंय जाय त्यो तुमी सांगच्यो, त्या नुसार आमी तुमकां सगळ्यो त्यो दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हजे कडेन एक लिस्ट आसा, तेज्या व्यतिरिक्त जर आनी खंय तुमकां हालोवपाक जर जाय जाल्यार त्योय दिवपाचो आमचो तसो प्रयत्न आसतलो. मुखार वता आसतना हांव अत्यंत म्हत्वाचो विशय तो म्हणल्यारूच सगळ्यांची नजर सगळ्यांची रवींद्र भवन मडगांवचें उलयलें ना तूं, क्लासीस स्टार्ट करपाक कितें म्हणलें? रवींद्र कितें भवन विचारपा आसता तूं मागीर सांग. आनी हां बरें, हय तूं मागीर सांग. हांव कला अकादमी कडेन वळटा. कला अकादमी वता आसतनाच हांव इतलेंच म्हणटलो की ज्या कला अकादमीच्या रंगमंचाचेर ज्या कला अकादमी विशयी आत्मिकाय जशी बाकीचे सगळे कलाकारांक आसा, हांगा सभागृहांत आशिल्ल्या सगळ्या आदरणीय सदस्यांक आसा, तितलीच आत्मिकाय म्हाकाय आसा. आनी त्या संदर्भात थोडेशें भाश्य करता आसतना हांव सभापती महाशया, प्रशांत महासागरांत आशिल्ल्या सोलेमन आयलंडात एक लोककथा आसा. झाडां पेडां आमी पुजतात, पूण तींच झाडां जेन्ना नाकाशें जातात तेन्ना ताका मारपाचो पाप आनी आळ स्वताचेर कोण घेना. देखून थंय चोम्यांनी लोक एकठांय येतात. एका काळार पुजलेले ह्या झाडाक तेच लोक श्राप दिवपाक लागतात. तें झाड खचत वता आनी आपोआप एक दीस तें जीव गळयता. ही लोककथा सांगपाचें कारण म्हळ्यार ज्या पद्दतीन कला अकादमीचो मुद्दो ह्या सभागृहांत उल्लेखीत केला आनी भौशीक जिवनाक अर्थाचो अनर्थ करपाचो यत्न चालू आसा तें पळयल्यार एक कलाकार म्हणून हुस्को दिसता. सभापती महाशया, ह्या राज्याचें कांय मालबिंदू राजकरण स्वार्थ आनी तिरस्काराच्या पलीकडेक आसपाक जाय. गोंयचे मुक्ती उपरांत वैचारीक चळवळीचें बहुजीकरण जावचें ह्या हेतान कांय संस्थांची निर्मिती जाल्ली. कला अकादमी हो त्या चळवळीचो एक किर्तिमान. नाटक, साहित्य, नाट्य, संगीत, चित्रकला, लोकवेदाची नवी प्रमाणान निर्माणाच्या हेतान गोंय राज्याचे पयले मुखेलमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान गोंय कला अकादमीची रचना केल्ली. स्वतंत्र भारतांत एक नवी अभिव्यक्ती जल्माक येतली जी बंडखोर आशिल्ली, तितलीच आक्रमक आनी प्रगतशील. ताका प्रोग्रेसीव आर्टिस्ट चळवळ म्हणटात. ज्या बुनियादीचेर Sahitya Akademi, Sahitya Natak Akademi, national school of drama central गव्हर्मेंटान तयार केल्ल्यो, त्याच बुनियादीचेर गोंय सरकारान कला अकादमीची स्थापना केली. सभापती महाशय, ह्या निर्माण जाल्ल्या अभिव्यक्तीन प्रस्थापीत सिद्धांत केन्ना स्विकारले ना आनी स्थापीत व्याकरण केन्ना मानलें ना. राष्ट्रीय संस्था स्तराचेर ज्या विद्यापिठां, संस्था आनी आस्थापनांतल्यान ही अभिव्यक्ती भायर सरली ताची वास्तू केन्ना चर्चेत उरली ना. ताचो अपवाद थरलो तो मांडवी तिराचेर उबी आशिल्ली गोंय कला अकादमीची वास्तू. सेकंड वर्ल्ड वॉर जाले उपरांत आर्किटेक्चरान भितर ब्रुटालिस्ट डिझायन शैली लोकप्रिय जाली. प्रस्थापित कलेचे सिद्धांत आनी व्याकरण मोडपी ती शैली आशिल्ली. इतिहासाचो थाव घेवपी मुक्त छंदाच्यो त्यो आकृती आशिल्ल्यो. कला अकादमीची वास्तू ही चार्ल्स कुरियाची एक बंडखोर कविता आशिल्ली जाची बुनियाद ब्रुटलिझम आशिल्ली. अशें म्हणटात कला अजरवर जातली जाल्यार कलाकारान व्याकरण विसरचें पडटा. पावसाळी प्रदेशाक, खारट वाऱ्याक आनी रेवेच्या तेकडेर उबी राविल्ली कला अकादमीचें सगळ्याच व्हडलें वैशिश्ट जर कितें जर थारलें जाल्यार वाडत वचपी शारांत गोंयच्या खाची कोनशांतले येवपी कलाकार ह्या वास्तून घराचो आदार दिलो. सभापती महाशय, कोंकणी नाट्य स्पर्धा, अ आनी ब गट मराठी नाट्य स्पर्धा, तियात्र स्पर्धा, भजन स्पर्धा ह्या उपक्रमांनी गोंयच्या भौसाची अभिव्यक्ती उफाळून आयली आनी आयज जें कलेचें मळ समृद्ध जालां तेतून कला अकादमी ही बुन्यादीचो फातोर ठरलो. कला अकादमी ही जनवादी चळवळ जाली हें आमी विसरपाक शकनात. सभापती महाशय, निसर्गाचे नेम आमी मोडूंक शकनात. कला अकादमीचो डिझायन, ताजें स्ट्रक्चर हो निसर्गाच्या विरोधांत वचपाक लागलो. सुमार 90च्या दशकांतल्यानूच कला अकादमीची वास्तू विशीं गंभीर प्रश्न उपरसपाक लागले. खरें म्हळ्यार तेन्नाच ताज्या संवर्धनाचेर सायंटिफीक पद्दतीन विचार करपाक जाय आशिल्लो. कला अकादमी ही लो लाईंग स्ट्रक्चर सँड ड्युनाचेर बांदल्या. तशेंच कला अकादमींतलें दिनानाथ मंगेशकर कला मंदीर हें हाय टायड लायनच्या सुमार 2.5 मिटर सकयल आसा हेंवूय तितलेंच सत्य आसा. सभापती महाशय, 2017 वर्सा कला आनी संस्कृती खात्याची दुरा म्हज्या खात्याचेर आयली तेन्नाच कला अकादमीची खचत वचपी वास्तूचो प्रश्न लायफ थ्रेटनिंग आशिल्लो. सभापती महाशय, हांव स्वता आंदोलनांतल्यान आयिल्लो मनीस. टिका, आलोचना, कॉन्ट्रावर्सी, संघर्शाक केन्नाच आंग मारूना. कला अकादमीचो आत्मो आनी समस्त कलाकारांचें श्रद्धास्थान जेका मानतात त्या कला अकादमीचें नाट्यगृह ज्या कलाकाराच्या नांवान वळखतात ते दिनानाथ मंगेशकर ह्या म्हज्याच प्रियोळ मतदारसंघाचें भूषण जावन आसा. कला अकादमीच्या निर्माणा पासून जून जुलय म्हयन्यांत ह्या नाट्यघरांतल्या 8व्या रो मेरेन पावसाचें उदक भरतालें. भरती आनी सुकतेचें टायम टेबल पळोवनूच बुकींग घेवचें पडटालें. कला अकादमीच्या इतिहासांत पयलेच फावट भर पावसांत दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिर उक्तें जालां. नव्यान उक्तें जाले नंतर 177 दीस ह्या कला मंदिरांत कार्यक्रम जाले. जून ते ऑगस्ट मेरेन ह्या कला मंदिर बंद आसतालें, जाका लागून रेवेन्यू लॉस जातालो. ह्या जून म्हयन्याच्या आतां मेरेन जवळ जवळ 90 बुकिंगां जाल्लीं आसा. फाटलीं 40 वर्सां जांकां जमुना ते आमच्या PWD इंजिनियरांनी आनी खात्यान करून दाखयलें. सभापती महोदय, पावसांत उदक सभाघर भरप ही कितें सादी गजाल? हें उदक बुन्याद कचयता, लोखण कळमयता. जेन्ना पावसांत नळ्यांतल्यान उदक झिरपता तेन्ना घरांतल्या सगळ्यांचेर आखांत येता. 40 वर्सां सतत ह्याच ऑडिटोरियमांत उदक भरतालें आनी सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार ही घडणूक घडटाली. हे वास्तून फाटलीं 20 वर्सां मुळावे बदल केले. गळटा म्हणून दर फावटी वॉटर प्रुफिंगाचें काम केलें. सादारण 15 सेंटीमिटराचो आसपाचो स्लॅब करून करून तो 65 सेंटीमिटराचेर पावलो. साबार कन्सल्टंट आयले. चिराग जैन हो चार्ल्स कुरियाचो अधिकृत कन्सल्टंट आशिल्लो. स्वता चार्ल्स कुरिया संवसारांत आशिल्ले, पूण हाचें निवारण करपाक कोणाक जमलें ना. सभापती महाशय, कला अकादमी डेमोलिश करचें न्हय हाची सुमठो दखल ऑनरेबल हायकोर्टान घेतली. उपरांत कसलेंच स्ट्रक्चरल चेंजीस न करता अत्यंत सेन्सिटिवली ताचें रिट्रोफिटींग आनी रिस्ट्रेंथनिंगाचें काम जावचें असो तेंचो आदेश. कला अकादमीच्या बिल्डिंगेक 60 वर्सां जावंक ना, देखून ती हेरिटेज स्ट्रक्चर जावपाक शकना. भायलें वातावरण त्याच्या डिझायनाक सपोर्ट करिना तरी ती एक फक्त बिल्डींग न्हय तर ती एक कलाकृती, ताजें कन्जर्वेशन जावपाकूच जाय अशें समस्त कलाकारांची भावना आशिल्ली. सभापती महाशय, ताज महालाचें कन्जर्वेशन काम जें जाता तें स्पेशलायज्ड वर्क म्हणून जाता, देखून तितल्याच संवेदनशीलपणान कला अकादमीचें रिट्रोफिटींग आनी रिस्ट्रेंथनिंगचें काम जावपाक जाय. ह्या म्हज्या उदाहरणाचो विपर्यास करून खूब जाणांच्या ट्रोल आर्मीक काम मेळ्ळें आनी मेळत आसात. पूण ट्रोल करून कितें साध्य जातलें वय? सभापती महाशय, 2006 वर्सांच्या म्हणजे 2004 वर्सांचे कला अकादमीचें नुतनीकरण जावन ज्यो ज्यो बसका कला अकादमीच्या वास्तूं संदर्भात जाल्यो ताचो पुराय लेखाजोखा अहवाल ह्याच म्हज्या फायलीन आसा. सप्टेंबर 2006 वर्सा पयली बसका स्वता चार्ल्स कुरिया हाच्या हजेरीत कला अकादमीत जाली. ताजे उपरांत 10 वर्सां कितलेच खेप कन्सल्टंट नेमले, काम कशें दिलें, कितें जालें आनी जावंक ना ह्या त्या फायलीक पुराय हांवें दवरलेलें आसा. सभापती महाशय, कला अकादमीचे काबाद साबार सरकारी संस्थांचो आस्पाव येता. तेन्ना म्हज्या अधिकार क्षेत्रांत जें कितें येता तातूंतल्यान कांय गजाली स्पश्ट करीनशें दिसता. कला अकादमीचो ओपन एअर ऑडिटोरियम जेचे कपचे पडटात ह्यो घडोवणूक पेपरांनी इतलीं वर्सां आमी पळयलें, आयकलें आनी स्वता अणभवल्या. ताची गंभीर दखल घेत 5 ऑगस्ट 2018 दिसा आमी ओपन थिएटराचें बुकींग बंद केलें आनी तेन्नाच लोकां भितर वास्तू विशीं संभ्रम तयार जाल्लो. पूण ह्या वास्तूच्या मूलभूत स्ट्रक्चरान बदल करचो न्हय म्हणून एक संस्था कोर्टान गेली. खरें म्हळ्यार लोकांच्या सुरक्षे बाबतींत निर्णय घेवपी कला अकादमीच आशिल्ली. सभापती महाशय, मजगती 24 सप्टेंबर 2019 दिसा सगळ्यांक स्टेक होल्डरांची बसका कला अकादमीत जाली. आयज जे चार्ल्स कुरिया फावंडेशन आरोप करतात की तांकां विचार नासतना विचारांत घेवंक ना, तांचे रिप्रेझेंटेटीव थंय हजर आशिल्ले. आतां मातसो हांव ओपन एअर ऑडिटोरियमाचेर वता. सभापती महाशय, 28 जुलय 2019 the Herald ह्या पेपरान एक मुलाखत छापून आयिल्ली आसा. ही मुलाखत चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाच्यो डायरेक्टर आनी कुर्रैयाची धूव नंदिता कुर्रैयाची, जंय त्यो म्हणटात आमी सेफ्टी रिजन्सा खातीर बंद केल्ली ओपन ऑडिटोरियमाचेर उलयतात. ताका पत्रकारान विचारलें, has the foundation taken up such work earlier? तांणी सांगलें ना. सभापती महाशय, ज्यांचे लागीं ओपन एअर ऑडिटोरियमाचो दुरुस्ती करपाचो प्लॅन आसा, ज्या कोर्टान गेले स्ट्रक्चर तशें दवरचें म्हण, तरीय आसतना ओपन ऑडिटोरियम आनी वापरपाचें बंद केलें फॉर सेफ्टी रिजन. उपरांत तें ओपन ऑडिटोरियमाचें कितें जालें सगळ्यांनी दोळे धेकत पळयलें. आनी हेच लोक सांगतात पुराय कला अकादमीचें रिट्रोफिटींग करतले. सभापती महाशय, मुखार वता आसतना हो आनी एक रिपोर्ट म्हज्या म्हज्या हाताक लागिल्लो आसा की 10 ऑगस्ट 2021 हेराल्ड ह्या पेपरान छापून आयला, जंय गोंय सरकाराचे PWD वरवीं जो कॉन्ट्रॅक्टर कला अकादमीचें काम करपाक नेमिल्लो आसा, ताणें चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाच्या आपोवण्या वरवीं एक प्रेजेंटेशन दिलें. रिपोर्टाचें हेडिंगूच आसा, expert brainstorm means to save Goa's iconic Kala Academy. Report अशें म्हणटा, CCF had earlier reached out to the consultant who had offered to make a presentation to them. CCF instead decided to have it as a public event to involve the Goan public and the national architects who have been asking questions about the ongoing work at Kala Academy. म्हणजेच हाचो अर्थ असो, फक्त काम सुरू जावच्या आदींच न्हय तर काम सुरू आसतना लेगीत ह्या कामाचो नियाळ दिवपाक सरकार पारदर्शक आशिल्लें. सभापती महाशय, सभापती महाशय, हांवें पोरूच डिमांडाचेर उलयतना म्हणिल्लें, गोंयांत एखाद्या बांदकामाची कालेज समजुपाचो गोल्ड स्टँडर्ड म्हळ्यार एक पावसाळो वचपाक जाय. जें सोलेमन आयलंडाची लोककथा जी हांवें सुरवेक सांगली, एखाद्या झाडाक खेपाक ताजें हें उदाहरण. भर पावसांत दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिरांत कार्यावळी इतिहासान पयलेच फावट सुरू जाल्ल्यो आसात. सभापती महाशय, पावसांत थंय उदक भरतालें आनी नाटक करच्या आदीं थंय थंय भरलेलें उदक एका वेळाचेर हांव सुद्दां काडला. ही तितलीच वस्तुस्थिती. आयज पावसाच्या वावजळीचें उदक साफ करतना म्हणजेच मोप मारपी कामगारांचो फोटो व्हायरल करतात आनी कला अकादमीक उदक भरलें म्हणून दिशाभूल करपी कांय मिडिया आनी थोडी तरी मिडियाची एथिक्स पाळपाची गरज आसा. सभापती महाशय, एक घडणूक घडली जेन्ना अकाळी पावसांत दिनानाथान उदक वयल्यान वतलें. ताचें कारण म्हळ्यार फिट केल्ल्या नवे एसी युनिटांतल्यान तें आयलें. आतां कांय लोक म्हणटात नवी एसी कित्याक घातली, ताचें उत्तर ह्या रिपोर्टानूच आसा. The air conditioning system will be completely revamped as the old one has been affected by the dampness and is made of material that no longer meets safety standards, he said. He further added that despite messages floating in a social media regarding closing of the structure, they are not planning to air conditioning the lobby or put sheets on the terraces and will not seal off the openness of the building. सभापती महाशय, हे नोंद करप खूप गरजेचें, कारण हेच लोक कोर्टान गेले सांगपाक कला अकादमीचो मूलभूत साचो बदलपाक जायना. पूण एक गजाल नोंद करपाक जाय, ती म्हळ्यार ते घडणुके उपरांत एकूय दीस दिनानाथान ना वयल्यान ना सकयल्यान उदक भितर आयलां. सभापती महाशय, मुखार वता आसतना जाचे वयल्यान सगळ्यांत चड दिशाभूल जाता ती म्हळ्यार ऑडिटोरियमाचो सावंड. हांवें काडचो नासलो, पूण ज्या लोकांच्या दोळ्या हुजरार हें सगळें घडलें ते जनतेची न्हय तर माननीय विरोधी पक्ष फुडाऱ्याची लेगीत दिशाभूल करतात. Buland also pointed out that acoustical design of the indoor auditorium is not of an international standard. हो बुलंद म्हळ्यार जो कॉन्ट्रॅक्टराचो प्रतिनिधी. ताका उत्तर कोण दिता? ताका उत्तर दिता सभापती महाशय नंदिता कोरिया, चार्ल्स कुरिया फाउंडेशनाच्यो director. She explained that the acoustic were completely changed in 2004, allegedly to the benefit film screening for the Indian Film Festival of India, IFFI. जें कितें आसा तेंच हांवें मांडिल्लें आसा. It is म्हाका तें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसपाक जाय. She mentioned that the original acoustic had two layers and was designed by Boltek Baranek and Newman, premier acoustic firm in the world and the pioneering in acoustical engineering. She pointed out that this system designed by them has since been replaced by a single acoustic material. ह्या विधानाच्यो साबार बाजू आसात. पयलीं म्हळ्यार 2004 वर्सा जी श्रीमती कुरैया सांगतात, जेन्ना दिनानाथ मंगेशकर कला मंदिराचें एकॉस्टीक बदललें तेन्ना तीन गजाली म्हत्वाच्यो आशिल्ल्यो. पयली, स्वता चार्ल्स कुरिया तेन्ना हयात आशिल्लो, in all flesh and blood. दुसरी, तांचे अधिकृत कन्सल्टंट चिराग जैन हे रितसर काम पळयताले. आनी तिसरी, परत परत बोल्ट बेरानेक आनी न्यूमॅन ह्या कंपनीचे जे ते नांव घेतात, ही कंपनी 2004 अस्तित्वात आशिल्ली आनी 2009 वर्सा रेथोन ह्या कंपनीन ती विकती घेतली. बोल्ट बेरानेक आनी न्यूमॅन ही खूब फामाद रिसर्च कंपनी, जाचें स्पेशलायजेशन ह्युमन मशीन इंट्रॅक्शन. जरी ह्या गजालीची पुश्टी जावंक शकना तरी अशें म्हणटात, खास काल चार्ल्स कुरियाच्या आमंत्रणान ते भारतांत तेन्ना आयिल्ले जेन्ना कला अकादमी बांदताले. आनी हेच लोक 2004 वर्सां थंयच आशिल्ले. ह्या मुखार ह्या गजालीक धरून हजर आशिल्ली लोकांची मतां. आर्किटेक्ट जयदू पटवर्धन आनी Anabela Lopez were members of the Indian National Trust of Art and Culture observed that acoustic changed after 2004 IFFI works. Journalist Sandesh Prabhudesai further pointed out that the black box and the crying room for the children also changed for the worse in 2004. सभापती महाशय, हांव माननीय विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांचें ध्यान आकर्शीत करपाक सोदतां. हातूंतले भोवतेक लोक तुज्या बरोबर इन्स्पेक्शनाकूय आशिल्ले. सभापती महाशय, खूब जाणांनी टिका केली की ह्या कामाक इतलो विलंब कित्याक जाल्लो. म्हाका ह्या सभागृहांत स्पश्ट करीनशें दिसता, कला आनी संस्कृतीक खात्यान असंख्य वेळार ह्या जाग्याची पळोवणी केली. खूब फावटी हांव स्वता मिडियाक घेवन ही पळोवणी केल्ली आसा. एका गजालीची जतनाय आमी घेतली, ती म्हळ्यारूच खंयचेंय काम अर्दुकुटें उरचें ना. देखून कला अकादमीचे दिनानाथ मंगेशकर सभागृहाचें उद्घाटन करचे आदी ते आतां मेरेन खंय कितें समस्या आसा ताजो पुराय तपशील भौशीक बांदकाम खात्याक आमी सादर केल्लो आसा. आनी एक हांव नमूद करपाक सोदतां की भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी पुराय क्षमतेन तांचें निवारण करपाचो यत्न केला आनी ते करीत आसात. सभापती महाशय, जरी कला अकादमीचें कायदेशीर रित्या हेरिटेज सायट न्हय तर ती वास्तू राज्याच्या कला आनी संस्कृतीचो मानबिंदू. विरोधी पक्षाचें काम टिका करपाचें, आमचें काम बऱ्यांतलें बरें लोकांक दिवपाचें. म्हाका विरोधी पक्षाचेर कामाचेर कांय उलोवपाचें ना, पूण एकूच नमूद करीनशें दिसता, टिका करतना ती वास्तू आनी वास्तूचें पावित्र्य सांबाळप हें खूब गरजेचें. कला अकादमीची वास्तू इतली कित्याक म्हत्वाची? चार्ल्स कुरिया हांणी कला अकादमीची बांदावळ सुरू जावचे आदी 1972 वर्सां काश्मीरांत एक बीज भाशण केल्लें आनी थंय तांणी कला अकादमीचेंच बीज मांडिल्लें, जंय ते म्हणटात, we discuss heritage only in terms of Portuguese architecture as though Goa never had any prior history. Actually, in Panjim, there is a really remarkable house which predates the Portuguese influence, the Mamai Kamath House, built around several courtyards which has wonderful clarity, scale, and structural integrity. A truly great example of pre-Portuguese indigenous architecture. The same distinguished qualities may be discerned in the first complex that Korea ever designed in its ancestral state, the Kala Academy, from 1973 to 1983. गोंयचो इतिहास हो पुर्तुगेज इतिहासाचो एक चॅप्टर जावपाक शकना. ताजे पयलीं गोंयचो इतिहास आसा. देखून राजांगण संकल्पेंतल्यान तयार जाल्लें ब्लॅक बॉक्स जें 2000 पुरयलें तें पुनर्पतार हाडपाचें काम आमी केलें आनी कोणाक जमलें ना तें आमी करून दाखयलें. सभापती महाशय, आज हेच लोक जाणीं इतलो तेंप लोकांची दिशाभूल केल्ली आसा, ह्या लोकांच्या कांय लोळ्याक लागुनूच हांवें who is Charles Correa foundation म्हणटिल्लें. हेंकां चार्ल्स कुरियाच्या कलाकृतीचो प्रेम ना, तांकां वेवसायीक इंट्रस्ट आसा. असल्याक मुखार करून तुमी कला अकादमीक मोनुमंट ऑफ करप्शन म्हणटा. Kala Akademi is a monument for excellence. I repeat, Kala Akademi is a monument for excellence. आनी हे एक्सलन्स निर्माण करपा खातीर असंख्य कलाकारांचो घाम आनी श्रम आसा. चार्ल्स कुरिया फावंडेशनाचे कार्याचोय योगदान ना. कला अकादमी आपली आवय म्हणपी कलाकार आसात, तर कला अकादमी आपले आवय मानपी कलाकार आसात. कांय कलयकार एके वटेन कला अकादमीची आवय म्हणटात, तर दुसरे वटेन त्याच कला अकादमीक बेडरूम आनी डान्स बार म्हणटात. तुमच्या चार आण्याचे ह्या राजकारणाक लागून तुमी कला अकादमी बाबतीत हे शब्द उच्चारतात. अरे मागीर सोलेमन आयलंडाचेर झाडां खेपी लोकां भितर आनी कला अकादमीक खेपी लोकां भितर फरक म्हणटा तो कितें उरलो? सभापती महाशय, मुखार वता आसतना हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, हो जो सावंडाचे विशयी आमचे आदरणीय विरोधी पक्ष नेतेन मुखार हाडिल्लो आसा, आमी एक अशें एक निर्णय घेतलो की 1 जुलय 2024 ह्या दिसा पासून भायलो सावंड हाडपाची आमी बंदी घातली. आनी त्या दिसा पर्यंत आज पर्यंत जितले जितले कार्यावळी जाल्ल्यो आसात त्या दिसा पर्यंत सभापती महाशय, जाणी जाणी तियात्रिश्टवाल्यांनी होच सावंड वापरलो, नाटकवाल्यांनी होच सावंड वापरले, जवळ जवळ 90 सेशनां ह्या इतल्या दरम्यान घडली. 90 सेशनां हांव दीस म्हणना, कोणीनूच सावंडा विशयी कंप्लेन केल्ली ना. सभापती महाशय, कला अकादमीची वास्तू PWDक संपूर्ण करतना ज्या कामाची आमची वळेरी दिल्ली त्या कामाचो नियाळ आनी वेळा काळार आमी घेत आसात आनी PWDचे इंजिनियर, अधिकारी आनी कर्मचारी हें काम काटेकोरपणान करून घेतात, ताजें अभिनंदन. कला अकादमी म्हण आमची जबाबदारी आसा, खंयचेंय काम आमी अर्दवट सोडूंक फावना आनी आमी सोडचें ना अशें ह्या म्हज्या सभागृहाक तुमकां उतर जावन आसा. सभापती महाशय, हांव कला अकादमींतल्यान किंवा आर्ट एंड कल्चराच्या डिमांडा वयल्यान हांव म्हज्या खेळा खात्याचेर हांव सगळ्यांत पयलू आभार व्यक्त करता सगळ्या सभासदांचो की नॅशनल गेमा संदर्भात तुमी आत्मिकाय दाखयली. सुरवातीकूच म्हजे director of sports and youth affairs ह्यांच्यो विविध विविध योजना आसात. बरेचशे जाणांनी म्हणलें की आमी स्पोर्ट्स प्रमोट करपा खातीर कांय करिनात. आमी स्पोर्ट्स प्रमोट करपा खातीर बरेचशे स्कूल लेवलाचेर, हायर सेकंडरी लेवलाचेर, स्टेट लेवलाचेर, तालुका लेवलाचेर झोन वायज आमी टुर्नामेंटां घेत आसात, जेणे करून आमचो खेळगडो जो आसा तो खेळगडो मुखार वतलो. जशें आदरणीय आमच्या खेलो इंडिया सेंटरा विशयी बरेचशे जाणांनी प्रश्न उप्रासलो, खास करून विरोधी पक्ष आमचे मित्रमंडळ, ताणें म्हणिल्लें आसा की बजेट स्पिचान अशें म्हणिल्लें आशिल्लें की department intends to start Khelo Goa centres for achieving excellence in a sports discipline. According to Khelo Goa sports complex According to Khelo Goa centers are proposed to be started one each at Sakli Sports Complex and Funda Sports Complex, covering a total of 122 selected sports persons in three important sports discipline like kabaddi, archery and volleyball on an pilot basis. The Khelo India Goa centers will be started very shortly. The department therefore intends to open one Khelo Goa center in each taluka. आमचे मुखार वता आसतना under 14, under 17, under 19 अशा सगळ्या भुरग्यांक आमी स्पोर्ट्सान पार्टिसिपेट घेत आसतनाच जवळ जवळ 64,045 स्टुडंट्स जवळ जवळ वट्ट 31 डिसिप्लिना भितर पार्टिसिपेट जाल्ले आशिल्ले. वेगळे वेगळे दीस आमी मनयल आशिल्ले. Sports day was celebrated, yoga day was celebrated. त्याच प्रमाणे आमचे स्पोर्ट्स मेरीट मार्क्स बरेचशे जवळ जवळ 9,867 स्टुडंट्सांक ताजो फायदो जाल्लो आसा. तातूंतले भितर 600 600 774 हे एसएससीचे भुरग्यांक आनी 3,091 हे एचएससीचे भुरग्यांक. 530 students were benefited through the sports merit marks for the year 2024. 315 students passed the SSC exam with the help of sports merit marks आणि 215 भुरगीं ही एचएससी एग्जामी भितर हे स्पोर्ट्स मेरीट घेवन आज पास जाल्ले आसा. हांव युथा कडेन वळटा, चड सगळ्या हेडांचेर वचना. एक म्हळ्यारूच यूथ सेक्शना भितर आमचे चार सेक्शन्स आसात, ते म्हळ्यारूच नॅशनल कॅडेट कॉर्पोरेशन कॉप्स, म्हळ्यारूच तातूंत आमचे जवळ जवळ 5800 स्टुडंट्स आज रजिस्टर्ड जाल्ले आसात, एनरोल जाल्ले आसात. इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी जवळ जवळ 27,414 भुरगे एनरोल जाल्ले आसात. भारत स्काउट्स अँड गायड्स हातूंत भितर जवळ जवळ 41,683 भुरगे आज एनरोल जाल्ले आसात. आनी नॅशनल सर्वीस स्किमी भितर 100% ही सेंट्रली फंडेड स्कीम आसात, जातून भितर 30,900 एनएसएस वॉलंटियर आज जॉयन जाल्ले आसात. जवळ जवळ 80 हायर सेकंडरी आनी 40 कॉलेजींतले एक्रॉस the स्टेटींतल्यान. म्हाका खूब बरें दिसता सांगपा खातीर की नेहरू युवा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान जें भारत माय भारत जो पोर्टल जो आसा तातूंत भितर वट्ट 10,050 एनएसएस वॉलंटियर्स रजिस्टर जाल्ले आसात. 151 प्रोग्राम ऑफिसर्स जॉयन जाल्ले आसात आनी त्याच प्रमाणे 19 इन्स्टिट्युशनां एज नॉलेज इन्स्टिट्युशन्स म्हणून आज रेकग्नायज जाल्ले आसात. मुखार वता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की आमी national youth week, state youth festival ज्या जाग्याचेर जवळ जवळ 670 भुरगे तातूंत पार्टिसिपेट जाल्ले आसात. खेलो इंडिया स्किमीच्या अंत गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तातूंत भितर फिट इंडिया जो मुवमेंट जो आसा तातूंत भितर आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आशिल्ले. Indigenous sports festival, SKF Goa river marathon, run for unity अशे विविध विविध फेस्टिवलां भितर किंवा प्रोग्रामां भितर आमी पार्टिसिपेट जाल्ले आमचे भुरगे. हांव डीएसवायचे नंतर हांव गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट कावन्सिला कडेन वता. म्हाका एक खबर आसा, खंत आसा, कावन्सिलाचो चेअरमॅन अजून नेमियार जावना. गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन हांव ऑलरेडी उलयलेलो आसात आनी ताणें within short span of time हो जो कावन्सिलाचो जो चेअरमॅन जो आसा तो चेअरमॅन एपॉयंट करपाचें आमी ठरयलेलें आसात. ह्या एकंदरीच खंय कांय जायना अशें म्हणपाची परिस्थिती तशी ना. जवळ जवळ 2238 जे भुरगे 35 आमची सेंटर्स जे आसात ते 35 सेंटर्सांनी खेळटात किंवा तांचे कोचिंग सुरू आसात. वट्ट 72 कोचीस आनी 33 ग्रावंड स्टाफ जो आसा तो आमी नेमियार केल्लो आसात. एकूच विशय जो आशिल्लो तो सावथ गोवा गोंयचे जे जीएफडी सेंटर जे आसा तें आमचें ऑलरेडी फातोर्डा स्टेडियमा भितर रुजू आसा. स्टाफाची मातशी थोडीशी आमी कमी केल्ली आसात, कारण जे वेळार आमचें ऑफिस जें आशिल्लें तें कोवीड वेळाचेर तें आमी कोवीड टायमा खातीर दिल्लें आशिल्लें आनी बाकीचे सगळे आमचे स्टाफ जे आसात ते डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाच्या ऑफिसान भितर कार्य करीत आसात. मुखार वता आसतना हांव नॅशनल गेम्साचेर येता. सगळ्यांत पयलू नॅशनल गेम्स हो कार्यक्रम कसो जालो, कितें जालो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. तेजेर हांवें चड कांय भाश्य करपाची गरज ना, पूण म्हाका तुमचे सगळ्यांचे परत मना पासून हांव आभार व्यक्त करतलो. ना विरोधक म्हणनासतना तुमी सगळ्यांनी हो खेळ जो आसा तो आपले खांद्यार उबारून घेतलो आनी म्हणूनच गोंया खातीर एक नवी वळख निर्माण जाली. म्हजे स्विपाराचे पोसान ते चीफ सेक्रेटरी पर्यंत जे अधिकारी ह्या खेळा खात्या कडेन किंवा वेगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन जुडिल्ले आसात तेंचे मना काळजासून हांव आभार व्यक्त करता. म्हज्यो एग्जिक्युटीव डायरेक्टर, म्हजी स्पोर्ट्स सेक्रेटरी, म्हजे DSYचो डायरेक्टर ज्यांनी अथक मेहनत घेवन ह्या सगळो 37th national games जो आसा तो यशस्वी करपा खातीर रात दीस काम केल्ले आसात. ना तान, ना भूक, ना ऊन, ना पावस ह्या कसल्याच तरेची संकटाची जबाबदारी तांच्या धरून फेस करून मुखार गेल्ले आसा. आनी म्हणूनच तोखणाय करता आसतना आमी आमच्या तोंडांतलें कांय उलयना. संपूर्ण भारतभरा वयल्यान जी जी फेडरेशन्स जी आयिल्ली आशिल्ली, जे जे खेळगडे आयिल्ले आशिल्ले ते खेळगड्यांचें एकूच म्हणणें आशिल्लें की आज पर्यंत खंयच्याच राज्यान भितर ज्यो 36th national games जाल्ल्यो आसात त्या तोडीच्या वयर जर नॅशनल गेम्स जर खंय जर ऑर्गनायजेशन जर जालें जाल्यार ते गोंयचे 37th national games organise जाल्ल्यो आसा. हे सगळें क्रेडीट जें आसा तें हांव म्हजे समस्त गोंयकार भावांक दिता की ज्या गोंयकार भावांनी आपलो वेवसाय सुद्दां सोडून आमकां बरे तरेचे सायट्स, खास करून हांव फिशरमॅन म्हणटा, फार्मर्स म्हणटा किंवा बार ओनर्स म्हणटा, रेस्टॉरंट म्हणटा, जे जे आमचे सायट्स जे आशिल्ले, वेन्यूज जे आशिल्ले तांकां जुडून तांकां जवळ जवळ एक 10 दीस किंवा 12 दीस तांचो वेवसाय बंद करचो पडलो. म्हणजे गोंयच्या 36th 37th राष्ट्रीय खेळा खातीर प्रत्येक गोंयकारान सगळ्यांच सॅक्रिफायस केल्लें आसात. आनी म्हणूनच हांवें म्हणिल्लें आसा की हें सगळें श्रेय जें जर आसा जाल्यार तें म्हज्या गोंयकार भावाक वता. हांव परत सगळ्यां कडेन एसोसिएशनाचो जो विशय जो आसा, खरें म्हणल्यार ही स्पर्धा आयोजन करपा खातीर कितले अडथळे आयले ते अडथळ्याचेर मात गोंयच्या आदरणीय मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान तांचो पाठिंबो आशिल्लो आनी गो अहेड प्रत्येक गोश्टी कडेन आमी मुखार या अशे तरेचो पॉझिटीव जो एप्रोच जो आशिल्लो तें हें सगळें कारण. आनी त्याच प्रमाणे आमी केंद्र सरकाराचो उपकारी आसा जाणेन आदरणीय देशाचे पंतप्रधान फातोर्ड्या स्टेडियमाचेर केन्ना येवूं नाशिल्ले ते आमच्या 37th national गेमाक उपस्थिती लावन गोंया कडेन आशिल्लो मोग आनी भारतीय जे खेळगडे जे आसात ते एथलेटी विशय आशिल्लो प्रेम आज दाखोवन दिल्लो आसा. एसोसिएशनाचे विविध विविध विशय आसात, जशें स्पोर्ट्स कोड, खास करून आदरणीय आमचे कार्लूस बाब तेंचे हांव खूब मना पासून उपकारी आसात, कारण ते स्वता म्हाका फोन करताले, खास करून वेंजी बाब सुद्दां फोन करतालो कितें आमी करपाक जाय. आनी जो हो स्पोर्ट्स कोड जो 2011 जो आसा तो काटेकोरपणान पाळपा खातीर म्हजें खातें, म्हजें स्पोर्ट्स डिपार्ट. तुमकां वेळ कितलो जाय? चल म्हाका आनी एक 10 मिनटां. 15 म्हाका 10 मिनटां. ओके. सभाघराचें कामकाज सभाघराचें कामकाज 15 मिनटां वाडयता. हे सगळे जे एसोसिएशन्स जे आसात तांकां आमी सगळ्या तरेन आर्थीक मदत दिल्ली आसा. फक्त इतल्याच खातीर दिल्ली आशिल्ली की येदो व्हडलो आमी कार्यक्रम घेतात, येदो व्हडलो आमी प्रोग्राम घडयतात, म्हजो एकूय एसोसिएशन नाखूश जावपाक जायना. म्हजो प्रत्येक जो खेळगडो जो आसा तो खेळगड्याक सगळी साधन सुविधा मेळपा खातीरूच गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान न तम पळयत आसतना भरघोस मदत आमी केल्ली आसा. आमची जबाबदारी आसा. जे कट मोशन तुमचें मांडिल्लें आसात, एकंदरीच राष्ट्रीय खेळाचें आयोजन यशस्वी रित्या जावप यजत अर्थ अशें आसा की आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तें प्रॉपर इन प्लेस आसा, ताजें मेंटेनन्स करपाची जबाबदारी आमी घेतिल्ली आसात. आमचे प्रॉपर कोचीस जे आसात ते ह्या भुरग्यांक कोचिंगूय दितात. आमचे भुरगीं जे आसात तांकां मुखार व्हरपा खातीर म्हजे एसएसीचे कोचीस आसतले किंवा एसोसिएशनाक जुडिल्ले कोचीस आसतले, हे सगळे सुद्दां आपले पर्यंत कार्य करीत आसात. प्रत्येकाची मागणी आशिल्ली की हांव परत एकदां सांगता, ज्या ज्या लोकांनी इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या विशयी आमकां डिमांड केल्लो आसात ते जात तितलें प्रायोरिटीचेर घेवन दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसा. आनी कोचिसांचो जो अभाव जो आसा तो कोचिसांचो अभाव मिटोवपा खातीर, सोडोवपा खातीर आमी असो एक निर्णय घेतिल्लो आसात. बरेचशे कोचिसाची आनी स्टाफाची आमी एडवर्टीजमेंट केल्ली आसात. तेचे व्यतिरिक्त ज्या एसोसिएशनाक दिसता की म्हाका कोचिसाची गरज आसा ते एसोसिएशनान आमकां बरयचें. तेजे नुसार आमी एक पॉलिसी फ्रेम करपाची केल्ली आसात, जेणे करून हो कोच जो आसा तेजी नियुक्ती ते ते एसोसिएशन करतले आनी तेजो खर्च जो आसा तो सगळोच आमचें स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा घेतले. ही ह्या सगळ्याक एसोसिएशनांनी मतीन दवरचें आनी त्या प्रमाण तांणी आपले रिक्वायरमेंट जो आसा तो धाडून दिवचो आनी हें तुमकांय कळपाक बरें आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो की खेळा खातें सगळे मळाचेर गौडदौड करीत आसा आनी हे म्हजे खेळगडे मुखार व्हरपा खातीरूच जशें म्हणिल्लें आसा की आदरणीय विरोधी पक्षनेते आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्यान फाटलें एक वर्स पयलू एक स्टेटमेंट केल्लो आशिल्लो. आमी सगळे प्रोमोट करतात, आमी खेळगडे नरीश जावपाचो, नर्चर करपाचो आमी प्रयत्न करतात. तांचे भितर टॅलंट आसा, तांचे भितर स्कील आसा, तांचे भितर व्हील आमकां डेवलप करपाची गरज आसा. आनी म्हणूनच फिट इंडिया मुवमेंटाक धरुनूच हांव अशे तरेचे आमचे स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा किंवा आमचे डिपार्टमेंट जें आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक घेवन संपूर्ण एक पयलीं एक 50 स्कुलां आमी एक वेंचून काडटात. ती खास करून गव्हर्मेंट स्कूल आनी थोडीशी प्रायवेट स्कुलां आसतली, जेजो एथलीट IQ जो आसा, म्हणजे ताजी फिटनेस कशें आसा, ताजें हेल्थ कशें आसा, जेणे करून बरो जर त्या मळाचेर जर पावता जाल्यार ही खेलो गोवा सेंटर्स जी आसात ती आमकां चलोवपाक बरें पडटलें. किंवा खेलो इंडिया सेंटरा सारखी, एक्सलन्स सेंटरा सारकेली सेंटरां आमकां ओपन करपाक बरी पडटली. आनी म्हणूनच हें सगळें करता आसतनाच गोवा युनिवर्सिटी जावपाक जाय, स्पोर्ट्स युनिवर्सिटी जावपाक जाय, स्पोर्ट्स सायन्स सेंटर जावपाक जाय. आनी हें सगळें जर करतलें मुखावेल्या 15 ते 20 वर्साचें स्वप्न मुखार दवरून हांव काम करीत आसात. सगळ्यांचो तेंक्याची म्हाका अपेक्षा आसा. आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्र्यान खेळा मळाचेर आनी युवा दी ताकद जी आसात, जी युवा ताकद, जी शक्ती जी आसात ती मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आसात आनी तातूंत म्हजी जबाबदारी आसा की ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करच्यो. सभापती महाशय, गोंयांत नॅशनल गेम्स जातल्यो हें आमी सुमार 15 वर्सां जालीं आयकताले. साबार सरकारां, मुखेलमंत्री आयले, मंत्री येवन गेले, खेळगड्यांचे एक एक्च्युअल करियर ही खूब थोडो काळ आशिल्लो. 15 वर्सां हो खूब व्हडलो काळ. जेन्ना ह्या खात्याची दुरा म्हजेर म्हज्या खांद्याचेर आयली तेन्ना अथक परिश्रमान आमी आव्हान पेल्लें. सभापती महाशय, गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री हे युवक चळवळींतल्यान वयर सरले. ग्रामीण वाठार तांच्या समस्या कडेन तांचो लागींचो संबंद आसा. ह्या पुराय राष्ट्रीय खेळाच्या आयोजनान ते गंभीरपणान आमच्या फाटल्यान उबे रावले. केंद्रांत आशिल्ले भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान गोंय विशीं सतत लागणूक आनी प्रेम दाखयला. त्या खातीर वेळा वेळा योग्य सहकार्य आमकां केंद्र सरकारान कडल्यान गावलां. आनी गोंयच्या खेळाचें सिंबॉल फातोर्डेच्या स्टेडियमांतल्यान पयले फावट भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी पावले. सभापती महाशय, 37वे राष्ट्रीय खेळ हो गोंयांत आयज मेरेन केल्लो सगळ्यांत व्हडलो राष्ट्रीय कार्यक्रम जावन आसा. हांवें हाजे आदीं म्हणिल्लें, हे खेळ फक्त गोंय सरकार आयोजीत करिना तर हें पुराय राज्याचें कार्य. ह्या कार्यात माथें मारिल्ले असंख्य वावुरपी अधिकारी, कर्मचारी, व्हॉलेंटियर्स हांकां सगळ्यांक म्हजो मानाचो मुजरो. गोंयांत पयलेच फावट खेळ संस्कृती बाबतींत ग्रासरूट अवेरनेस जालो. ह्या खेळाच्या पयलेच दिसा राज्याक मेडल मेळोवन दिल्लो बाबू गांवकार कांय खेळगडे अशे आशिल्ले जेचे गांवचें नांव देखून पयलेच खेप चर्चेत उरलें. देखून राष्ट्रीय खेळ फक्त इव्हेंट न्हय तर ती फुडल्या पिळगे खातीर नवी दिशा जावन आसा. सभापती महाशय, हेंच तें सभाघर, हीच ती विधानसभा. एक वर्स आदीं म्हाका हांगाच आमच्या एका सदस्यान सभाघरान विचारलें, नांव घेना कारण माडा वयल्यान पडलेल्याक खंय पिराड्यान मारपाक जाय. प्रश्न आशिल्लो, तुमची तयारी पळयल्यार 4 तरी मेडलां गोंयाक मेळटलीं. उपरांत टुंव करून दोळो मारलो. सभापती महाशय, हेंच तें सभागृह, हीच ती विधानसभा, हीच ती एक वर्स उपरांत 4 न्हय तब्बल 103 मेडलां घेवन गोंय पयले 10 राज्यां भितर मेडलां लेगीत आयली. तरी सभापती महाशय 92 वर्साचे म्हणटा 92 मॅडल्स ही आयओएच्या लिस्टा प्रमाणे आनी बाकीची उरिल्ली जे मॅडल जी आसात ती सभापती महाशय जे डेमो स्पोर्ट्स जे आशिल्ले ते डेमो स्पोर्ट्स आनी कंपिटिशन धरिल्ले डिसिप्लीन आसा ती सगळी मेळून 103 मॅडलां म्हणजे आमी सेंच्युरीच मारलेली आसात. हें इतिहासान पयलेंच फावट घडटा. तरी सभापती महाशय खास उल्लेख हांव ह्याच विधानसभेन करता. आमी वेगळे वेगळे राजकीय पक्षांतल्यान विधानसभेत पावले. सरकार विरोधक हें राजकारणाचें नेम अशें जावंक आदींच सांगिल्लें सांगलेलें की 37वे राष्ट्रीय खेळ हें फक्त सरकाराचें आयोजन न्हय तर पुराय राज्याचें कितें कार्य. हांव ह्या सभागृहांत खास नमूद करता आनी विमंत्रेन विनम्रतेन उपकार आटयता. ह्या सभाघराचे सत्ताधारी आनी विरोधी आमदारांनी 37व्या राष्ट्रीय खेळाच्या आयोजनाक उक्ते मनान सहकार्य केल्लें. एक चार भावनाची गोंयची संस्कृताय आनी गोंयकारपण देखून ह्या सभा विधानसभेच्या दर एका सदस्याक हांव हात जोडून नमस्कार करता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. गोंयकारांक जांणी बाबूत कुळ समजले तांकां चोख उत्तर गोंयकारांच्या एकवटान इतिहासान दिल्लें आसा. ही गोंयकारांची स्पिरीट गोंयचे नामनेचे लेखक जांणी गोंयच्या साहित्याक आनी भौसाक अंतरराष्ट्रीय थरार पाविले पुंडलीक नारायण नायक म्हणजेच तुमचे आमचे सगळ्यांचे दादा तांची एक ल्हानशेवी कविता तुमचे सभाघर मांडटा आनी हांव म्हजे 2 शब्द आटोपते घेता. म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा आमी जावन गेले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले. आमीच आमकां उकला पासून गा थेयले तुळशीचे पिडयेर, ह्या देहाचो निवेद्य वाडलो देवचाराच्या वाडयेर. भर दनपरच्या वतात आमी आमकां घेतले तिजून, उमासा राती मध्यानीचेर बयाक खाल्लो बाजून. आमी असली कुळां, आमी असली मुळां, गुंतून इंगळे होम हुमकणांतले गळ्यात घालपी झेले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले. आमीच आमची निमणी घाट वाजोवन घातलें पेरगांव, आंगार काळी न्हेसणां घालून व्हडलें काडलें पुरसांव, मुकुट काट्याचो घालून माथ्यार तेळून घेतलो संवसार, रक्ताच्या तांबड्या लेत्रांनी रचलो नवो करार. आमीच आमचे धनी, आमीच आमचे स्वामी, आमीच आमकां खुर्साचेर उबेच खेळोवन घेतले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाच्या गीत आमी गावन गेले. गाळी नाळींची बर दर्यांतली आमी बुडयली तारवां, ह्या हातांनी शिंगां कोचून परती धाडली मेरवां. आमचे सरये, आमची शेतां, शिमेर मारले खुटे, आमीच आमचें भाग्य फळयलें फुलोवन रानात बुटे. आमी म्हणून हें केलें, आमी म्हणून हें जालें, पेजे मुखार शेवटून मारले अमृताचे पेले. आमी जावन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले. आमी शांतीची, करुणेची, नमळायची बाळकां, दिव्यत्वाच्या मुखार आमी मान बायगल बायगल्ली साळकां. आमच्या काळजात सदांच पेट्टा उजवाडाच्यो चुडयो, आमच्या कळसार सदांच धोलता जैताच्यो गा घुडयो. आमी न्हय भिजळे, न्हय बाबत गळे, सत्याची गर्जना करतना आमी कोणाक ना भिले. आमी येवन गेले, आमी जावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले, गीत आमी गावन गेले, पुरुषार्थाचें गीत आमी गावन गेले, गावन गेले. निमणे कडेन हांव इतलेंच मागता, तुमचे सगळ्यांनी मांडिल्लो कट मोशन फाटीं घेवन हांवें मांडिल्ल्या डिमांडाक तुमी सपोर्ट करचो. म्हाका दिसता बरी स्पीच दिल्या, performance for the chief minister to decide after 7. आना स्पीकर सर, सादारण प्रश्न जे आहा, जेन्ना आमी कलाकार स्पीकर सर, जेन्ना आमी कलाकाराक घेवन तो पावस कित कलाकारान हाडलो, उदका लिकेज कित्याक जाली, उदका लिकेज जो 50 करोडाचो जो तुगेलो एस्टिमेट आशिल्लो, why did honourable chief minister ask IIT to intervene, why was it made 70 crores? लायटीचो जो प्रॉब्लम आहा थिंगा आमी गेले, थिंग कुड्डी जावपा एशको कलाकाराक त्रास जाले जेन्ना आमी थिंग भितर गेले उदकाचे सगळे इलेक्ट्रीक बोर्डां भितर वयता सगळे कडेन उदो आनी हो सार चमत्कारा भाजी कविता म्हणपा येयला स्पीकर सर आन्सराचें उलयलें ना सगळें डायवर्ट केलां. Basic issue sound is compromise, architecture is compromise, what was Charles, what Charles Correa had in his mind is compromise. जे एस्थेटिकली तिका चोयल्यार सब स्टँडर्ड वर्क जाला, सावंड तिका मुखार बसल्यार हाडलें आयको येना, जे लायट आहाय ते पाड पडूंक आयले. हें कितें स्पीकर सर? आनी हो जबाब दिता मंत्री. म्हाका दिसता तुवें if PWD is involve in this, you order an inquiry, take make an audit. This is see, you cannot blame the kalakar. He first of all did not take them into confidence, and he now you have the audacity to say that you're blaming few people. It was because of these people that we went and highlighted. आमकां मंत्रीन सांगचें हें पड 50 करोडा टेंडर आलो, why 10 crores were extended, why you didn't do it in the first place? It is a failure. Let us not make this an issue of ego. This cannot be an issue of ego. Let us say जे मुखेलमंत्रीन सांगला, मुखेलमंत्री बाब आमकां तें सांग, तो IIT report पटून गेलो, सावंडाचो प्रॉब्लम, लायटीचो प्रॉब्लम, कापिटाचो प्रॉब्लम, कोदलाचो प्रॉब्लम, उदकाचो प्रॉब्लम, एसीचो प्रॉब्लम, मायकाचो प्रॉब्लम, प्रॉब्लम ते प्रॉब्लम. हें कितें चल्लां स्पीकर सर? हें भाशण दिलें म्हूण जाता? हेजेर ऑडीट जावपाक जाय. The audit whether PWD is responsible or art and culture. Honourable Chief Minister, उदो येता पडे कलाकारांनी हाडलें तो परत तुके पडे आहा वयर आहा सकला वयता वयर वयता केन्ना केन्ना मोद उत्ता लायट पडे आहाय केन्ना तांबडी जावपा जाय ती ब्लू जाता. हें कितें चल्लां? हें साप हुंय बेलगांव हुंय काजरा नाटकां आहाय अशें दिसता. Speaker sir, this is not, we have not politicised it. Someone, accountability needs to be fixed. This is public money that is spent. It is not, you cannot throw public money. AC पडे हा, AC कलाकारा वयर टेरिसाचे गायल्या. इतले जो आवाज येता तेज आवाज भितर माहिती सर, सोंपोवप ना. तप करून सोंपोवचें, आमी उबे आहा. बाब जे बाब मायकल लोबो सांगता आमी मंत्री ओगी उबे बरो ना. ती आमी तलवार घरा मातशें वचपाची. तेणें यूज करपा जाय. ती नाटकां बिटकां थिंग चलता. Because होरें होरें म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन नोंद घेवपाक जाय. He you have to answer. I'm not talking about anything else. We cannot play with the sentiments of the artist because there is not, they have nothing against the government. But ते दुखले because of the substandard work. J architecture जेन्ना केला, you look at the finish of the walls is pathetic. You look at the way it is leaking. Yes. वयत थिंगा ब्लॅक बॉक्स सर, आनी हें केलां तें केलां. स्पीकर सर, मंत्र्यान जें उत्तर दिलां तातूंत मंत्र्यान फट मारल्या. मंत्र्यान एक नांव घेतलां आर्किटेक्ट चिराग जैन म्हणून आनी ताणें सांगलां की तांकां ताणें कन्सल्ट केलें म्हणून. तो म्हाका वळखता, हांवें ताका आतां फोन करून चॅक केला. हे ऑन गोईंग कामान ताका कसलेंच कन्सल्ट करूंक ना. मंत्र्यान हे उत्तर फट मारलां की हो म्हजो ताजेर डायरेक्ट चार्ज. ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान सांगचें GSIDCचो तो कन्सल्टंट ताका हांवूय वळखता. आर्किटेक्ट चिराग जैनान हे कामान कसलेंच कन्सल्टेशन करूंक ना. 2004 2005 रिनोवेशनान तो इनवॉल्व जाल्लो. एक मिनीट तुजे आमी स्पीकर सर आमी आयकलें खूब. आतां हांव उबो आहा, I am on my feet, I have got to put up this question. म्हाका हो रायट आहा, हक्क आहा. हांवें पॉयंट आवट केलां तें स्पेसिफीक 2004 2005 रिनोवेशन जाल्लें. स्पीकर सर, स्पेसिफीक पॉयंटाक उत्तर दिता. स्पीकर सर, आमी ताका डिस्टर्ब केलें ना. स्पीकर सर, आमी ताका डिस्टर्ब केलें ना. हांव तुका स्पेसिफीक पॉयंटाक स्पीकर सर, हांवें ताका डिस्टर्ब करूंक ना. एक मिनट, एक मिनट. स्पीकर सर, सभागृहाचें कामकाज 5 मिनटांनी वाडयता. स्पीकर सर, अरे हांव उलयतां मरे. उत्तर दिता. स्पीकर सर, अरे हांव स्पेसिफीक पॉयंटाक हांव उत्तर उलयतां मरे. क्वेश्चनूच घालूंक ना तुका, तुका उत्तर कशें कळ्ळें? तूं सांगता न्ही. राव राव राव, एक हांवें स्पीकर सर, हांवें खंयच म्हणलें ना स्पीकर सर चिराग हो इनवॉल्व आहा, हो पयशे खावपाक इनवॉल्व आहा. कित्याक उलयता खंयच म्हणलें ना. स्पीकर सर, ताका मायकल लोबोन सांगला कांय चल्ला म्हणटय. स्पीकर सर, हांवें ट्रेजरी बेंचीसान भाशण दिल्लें आहा. कंप्लीट करप्शन आहे, सेंटर ऑफ एक्सलन्स हे कितें हें न्ही, मॉन्युमेंट ऑफ एक्सलन्स न्ही, मॉन्युमेंट ऑफ करप्शन गोष्ट मांडले स्पीकर सर. आज हांवें 2004ची गोष्ट मांडल्या म्हणजे दिशाभूल करता हें कितें उलोवंक सोदता तो? आयकून घेवा स्पीकर सर. अरे म्हजो क्वेश्चन स्पेसिफीक पॉयंटाचेर हांव सांगता. एकूच स्पेसिफीक सर, चिराग जैन म्हणटा का ताणें हे कामान कन्सल्ट केला ऑडिट जाल्यार दाखोवचें. मुखेलमंत्री ऑडिट घे. चॅलेंज म्हजी. हाफ एन our discussion घे. Funds going in half an hour discussion घे हाजेर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे मॉन्युमेंट ऑफ करप्शन हे ताजमहाल शाहजहानाचें करप्शन. तो ह्या फुडें हाऊसाक वचून मिसगायड करता. सगळें उलयता, फुडें वचून. कन्सल्टंट हांव हाफ एन our डिस्कशनाक तयार आहा. चिराग जैन आर्किटेक्ट, चिराग जैन हे कामान कन्सल्ट करूंक ना. जालें तुमचें? स्पीकर सर, म्हाका क्लॅरिफाय करूं न्ही. स्पीकर सर, ब्रीच ऑफ प्रिविलेज म्हजेर घाल. मुखेलमंत्री म्हजेर ब्रीच ऑफ प्रिविलेज सर, म्हाका क्लॅरिफाय करूं न्ही. घाल. स्पीकर सर, म्हाका क्लॅरिफाय करूं न्ही. ज्या चिराग जैनाचें ताणें नांव एक मिनिट, घेतिल्लें एक मिनिट. आसा, कविता केलो, हांवें खंयच कन्सल्ट करूं ना. करूंक ना. हांवें नांव एक कोट मिनिट, केला. मुख्यमंत्री उलयतात. एक स्पीकर मिनिट, सर, एक मिनिट. हांवें नांव एक मिनिट. कोट केला दोन बसून घे, हजार बसून घे. चारांचें. माननीय स्पीकर मुख्यमंत्री सर, उलयतात. हांवें दोन नांव कोट केला 2004 काम जें सुरू जाल्लें आशिल्लें थंय चिराग जैन हो अधिकृत 2004 कुरियाचो काम जाल्लें consultant renovation. ताच्या ऑफिसांत हें काम नवें करतालो. काम. ताणें हें हांवें नवें ह्या काम. कामाच्या संदर्भात हे हांवें PWD ताका कांयच करता म्हणूंक ना. ते काम हांवें सेपरेट, चिराग काम सर- सेपरेट. वगीत नांव वापरप स्पीकर ना. सर, कोण कोणाचें आयकून घेवपाक भाशण सोदना. मारलें, हांव फुडें वता. बरें भाशण दिलां हाजो अर्थ नांव वापरप. आनी ऑर्डर वाडय. वळेरे टायम वाडय. क्रमांक 8 आशिल्ल्यो हें कितें स्पीकर सर? स्पीकर सर, 43, हेजेर मातशें टायम वाडय. खंयचेंच उत्तर आमकां दिलें ना. कांय ना, सगळें डायवर्ट मारा. कितें जालें? हाजो अर्थूच ना जालो. मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय म्हणजे, हय म्हणजे जालें. स्पीकर सर, मान्य ना 70 ताणें कोटी ना खावपाक ना म्हणजे? इन्वॉल्ड आहे. ना 70 म्हणटाचे कोटीचे म्हणणें स्कॅम मान्य हे. जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान जालें, कपात सुचोवण्यो. स्पीकर सर, हे 70 कोटीचे स्पीकर सर. आतां हांव व्हडले प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 42, 43 आनी 85 सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 42, 43 आनी 85 मंजूर जाल्यो. आतां सरकारी विधेयकां घेयात. आं, सभाघराचो कामकाज 10 मिनटां वाडयता. आतां मुख्यमंत्र्यान the Goa goods and service tax second amendment bill सभाघरांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Second Amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the Goa goods and service tax second amendment bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa goods and service tax second amendment bill 2024 सभागृहात मांडल्यात. सेकंड, the भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024. आतां मुख्यमंत्र्यान the Goa भारतीय नागरीक संहिता संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce the Bill number 21 of 24, the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Goa Amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. The Bharatiya Suraksha the Nagarik Suraksha Sanhita Goa amendment bill 2024 सभागृहात मांडल्या. The Goa irrigation amendment bill. आतां हांव उदका संरक्षण मंत्री the Goa irrigation amendment bill 2024 सभागृहात मांडपाक दाखोवन घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move for leave to introduce Bill number 17 of 2024, the Goa Irrigation Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the Goa irrigation amendment bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मंत्री. Speaker, sir, I introduce the bill. The Goa irrigation amendment bill 2024 सभागृहात मांडल्यात. The Goa ground water regulation amendment bill. आतां हांव उदका संसाधन मंत्री the Goa ground water regulation amendment bill 2024 सभागृह दाखल घेवन करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move for leave to introduce Bill number 18 of 2024, the Goa Groundwater Regulation Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the Goa ground water regulation amendment bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Speaker, sir, I introduce the bill. The Goa ground water regulation amendment bill 2024 मांडपाक सभागृहात मांडला. The Goa court fees bill 2024, bill 2024, आतां कायदो मंत्र्यान मांडचें. Sir, I request to move for leave to introduce Bill number 22 of 2024, the Goa Court Fees Bill 2024. प्रश्न असो आसा, Goa court fees bill 2024, bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa court fees bill 2024, bill 2024 सभागृहात मांडला. The Goa succession special notaries and inventory proceeding amendment bill 2024, आतां कायदो मंत्र्यान म्हणजे कायदो मंत्र्यान the Goa succession special notaries and inventory proceeding amendment bill 2024 सभागृहात दाखल घेवन प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move leave for to introduce Bill number 23 of 2024, the Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceedings Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा, the Goa succession special notaries and inventory proceeding amendment bill 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मान्य मंत्री. Sir, I introduce the bill. The Goa succession special notaries and inventory proceedings amendment bill 2024 सभागृहात मांडलात. सभागृहा मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान 30 जुलय 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.